निलेश काब्राल. सर, आयज डिमांड पयली आर्ट एंड कल्चराचेर उलयता तेन्ना म्हाका दिसता एक दोन तीन गोश्टी हाडटा सरकाराच्या नजरे फुडें. रवींद्र भवन कुडचडे हे खुबशे पयलीं रवींद्र भवन गोंयचें आनी तेजें एक्सटेन्शन करपाक चालू केल्यार 9 वर्सां जालीं, आज पसून कंप्लीट जायना. हांव न्हू कित्याक स्पिकर सर. आनी दुसरें स्पिकर सर, रवींद्र भवन कुडचड्याक गेल्या वर्साक 1 क्रोर 40 लॅक्स दिल्ले. आमी युटिलायझेशन केलें 72 लॅक्स, पूण डिमांड घातलेलो, पयशे रिसीट धाडली, पूण पयशे येवना. पूण रवींद्र भवन सगळे full 1.5 lakh, 1 crore 50 लॅक्सार utilisation जालें. म्हाका खबर ना कशें तें. म्हणजे रवींद्र भवन कुडचडे काम करना आसलें speaker sir. West zone cultural centre जो आसा तेका सरकार अनुमत दिता, म्हणजे खंय तरी पयशे दिता आनी पयशे दिता तेन्ना कल्चरल प्रोग्राम जेन्ना रवींद्र भवन कुडचडे बरयता आमच्या आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंटान, ते फुडें वचना. हांव नको कित्याक स्पिकर सर. स्पिकर सर, कला सन्मान स्कीम जी आसा ही कलाकाराक दिवपाचें करता. म्हणजे the artist who have perform all their life आणि they are recognise, they have been given this scheme. However, Government of Goa today with Social Welfare Department, whoever is getting Kala Sanman scheme, they are not giving the DSS scheme to the wife or the brother. I don't know why, Speaker sir. You are supposed to felicitate artist. You give them the required, म्हणजे तांकां जे लागता ते दिवपाक जाय सर. ते आर्टिस्ट म्हूण तांकां पयशे दिता, जर तेजे घरकान्न जर डीएसएस पेन्शन मागता, गृह आधार, तांकां कित्याक बंद करपाचें स्पिकर सर? हे सरकारान लक्ष घालपाचें स्पिकर सर. हांव कित्याक अशें करता? आर्टिस्टाचे एगेन्स्ट आसा काय सरकार, म्हाका खबर ना स्पिकर सर. स्पिकर सर, आज कल्चरल सेंटर जेन्ना आमी करता म्हणटा स्पिकर सर, आमचे कुडचड्यार कल्चरल सेंटर करपाच्यो भावना भितर घेतलेली आनी पयशे मोडपाचे आशिल्ले, पूण कुडचड्यार कल्चरल हब आसा, पूण ते फुडें पयशे मोडूंकूच ना स्पिकर सर. आनी अजुनूय ते कंप्लीट जावंक ना स्पिकर. तेजेर ऑनरेबल सीएमान लक्ष घालचें, as he is holding art and culture portfolio right now. आज लोकोत्सव जेन्ना करता गोंयान, म्हाका दिसता म्हज्या हेजा 700 आर्टिशन येता आनी 614 फोक आर्टिस्ट येता ऑल देशाचे. ते एक कडेनूच सारके पणजे शहरानूच कित्याक ते 4-5 दीस आमी होस्ट करता जाल्यार वेगळ्या वेगळ्या तालुक्यान वचून ते कित्याक आपणाचे आर्टिस्टी दिना? रवींद्र भवन कुडचडे आसा, रवींद्र भवन वास्को आसा, रवींद्र भवन कोण काणकोण आसा, थंय वचून करपाचें. पणजे गर्दी जाता, मॅस जाता आनी ते कित्याक करूं? पणजे करपाचें हांव ना म्हणना कला अकॅडमी, पूण हे आर्टिस्टांक दुसरे कडेन व्हरप हें म्हाका दिसता हे काम ऑनरेबल सीएमान करपाक जाय. आज आमचे सांगपा म्हणल्यार आमचो एक क्लब आसा जो दयानंद दयानंद कला केंद्र, जेका 50 वर्सां जाता, कंप्लीट जाल्ली आसा आनी अजुनूय ते क्लब मेंबर जे जाणटे आसा, ते आमचो मोर्तुबाब जो आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाचो डायरेक्टर आशिल्लो, तेजे 50 वर्सां क्लबाक भाऊसाहेब बांदोडकरान काडून वर्सान काडून तेन्ना 100 रुपया दिल्ले. ते 100 रुपयाच्या ह्या क्लबान कितलीशी गोश्टी करता. चंदेरी फेस्टिवल जे करता इतले वर्सां, ताका स्टेटीचे दर्जो दिवचो असो मागता. आनी तेंचे ते क्लबाक जे 50 वर्साची स्कीम हांव पयली लोक प्रोविजन आशिल्ले 40 लाख दवरला ह्या वर्साक, हरशी 50 लाख रुपया एक क्लबाक दिताले. हांव नको कितें करपाचें विचारलें स्पिकर सर, तेय कन्सिडर करचें अशें रिक्वेस्ट करता. आज डेव्हलपमेंट ऑफ ट्रेडिशनल थिएटर आमी जेन्ना म्हणटा, एनकरेज फेस्टिवल्स इन गोवा आनी जे उत्सव करपाक करता, एक उत्सवा भितर जे वेगळे वेगळे पयलीं जेन्ना आसताले, खंयचे प्रोग्रामाक रवींद्र आर्ट एंड कल्चर बरयलें जाल्यार तें नाटक जें आसा तांकां आमी धाडटले. आतां तेजो बरयलें जाल्यार रिप्लाय करना आनी कांयच करना स्पिकर सर. म्हणजे आमदार आनी कांयच ना, आमदार लोकांची गाडी खावपाच्यो. आर्ट एंड कल्चराक बरयतना पयलीं नाटक बी दिताले, आतां तें बंद केल्लें. हांव कित्याक स्पिकर सर, तेय मातशें पळयचें स्पिकर सर. फुडें उलयता तेन्ना आमची बाकीबाब लायब्ररी, ही लायब्ररीक 50 वर्सां जाता. हांव ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट करता की लायब्ररीचें न्यू फावंडेशन बिल्डिंगा ह्या वर्सा करचें. प्रोविजन तुमचे कडेन आसा, पयशे आसा, पूण हांव नको कित्याक लागून तें करपाक सोदना स्पिकर सर. आज आरडीएचे उलयता तेन्ना आरडीएचे मतदार, आमच्या मतदारसंघान आरडीएची कामां घेतल्या, ती फुडेंच वचना स्पिकर सर. आनी फुडें वचपाचें काम जें म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमान तेजे कित्याक 25 विजय म्हणटा म्हणून म्हणना, पूण तेचेर मातशें लक्ष घालून आरडीएची कामां बेगिना बेगीन करचीं. आज गोवा श्री राम निवास, म्हणजे श्री राम निवास अयोध्या करपाचे संकल्पना दवरल्या. हांव नाका खंय काम पावला ते, अजुनूय काम चालू केला वा ना ते ऑनरेबल सीएमान सांगचें. डायरेक्टर प्रोसिक्युशन, म्हाका दिसता डायरेक्टर प्रोसिक्युशनान जे आज होम डिपार्टमेंटान वचोन जे पीएसआय न्यू जाल्या, पीआय जे न्यू जाल्या, जो जो ऑफिसर जो पंचनामा बाकीचे करता, कित्याक ट्रायल जेन्ना करता तांकां थोडे एडवोकेट आसतले पुलिसेन, पूण म्हाका दिसता प्रोसिक्युशन डायरेक्टराक ते रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवपाक जाय की तांकां गायड करून जे सेंटन्स जावपा जाय, कितल्यो केसी because of सारकें ना म्हण भायर पडटा. हें कोणाचें काम स्पिकर सर? म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमान लक्ष घालून प्रोसिक्युशन डिपार्टमेंटाक सांगपा जाय की जेन्ना केस जाले, मर्डर स्पेशली केस जाली ऑर आनी कितें बरें सिरियस क्रायम जाली जाल्यार they should make a system of approaching the prosecution department and take their म्हणजे inputs of formulating the case. आनी हेजे फुडें वयता तेन्ना हांव इतलें सांगता, हांव जाणा तूं बेल मारीत रावतलो. आज 25 डिमांड आहा, हांव तिनाचेर उलयता थिंगा हांव 5 मिनटां जाली स्पिकर सर. आनी म्हाजें उलोवपाचें इतलें सांगता स्पिकर सर, आज म्हाजें रिक्वेस्ट आहा, जे ऑडिट जे आमचे पंचायतीचे आसता, आमची मतदारसंघात पंचायत कलंगूट पंचायतीची ऑडिट करनासतना कितलींच वर्सां उरली. हांव कित्याक ऑडिट करना? They should go and do the audit. It is a part of the accounts department duty to go and do audit of the various bodies which are under them, and they should get it done. Why are they not doing it, Speaker sir? Why are to be told? If not, they should be done, Speaker sir. Excise डिपार्टमेंटचे उलयता तेन्ना होलोग्रामाचो ऑनरेबल सीएमान म्हाका दोन तीन फावटी सांगला, होलोग्राम घालतलो, हें घालतलो, एक्सायजाचे चेक दवरतले, बाटली इंडिकेट जातली खंय वयता ती, कितें जाता तें. पूण आज पसून ते फुडें वचना स्पिकर सर. हांव रिक्वेस्ट करता, बेगिना बेगीन करचें. लास्ट स्पिकर सर, उलयता तेन्ना खुबशें उलोवपाचें आहा, तूं एक बेल परतून मारतलो, पूण हांव एक वेट जे आसा, वेट आतां बंद जाल्यार कितली वर्सां जाली. VAT is there only on liquor and VAT is there only on petroleum products. VAT on other systems जे लोकांची पेंडींग केसी आहा ते काबार करचे स्पिकर सर. कित्याक लोकांक त्रास करपाक जाय? परतून परतून तांकां आपयता. Commissioner of Excise, Commissioner of Sales Tax सांगपाक जाय ह्यो केसी काबार करपाक. लोक कितले फाटी वयतले स्पिकर सर ते वेट काबार करपाक? म्हाका खबर ना. वेट बंद जाल्यार जीएसटी चालू जाले स्पिकर सर, केसी चालू आहा. म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमान लक्ष घालून करपाक जाय. फाटीं ताणें स्कीम काडलेली, पण scheme was not enough to finish all the cases. हेजेर लक्ष घालपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर, पुलिसाचें हांव उलयना, कित्याक पुलिसाचें उलयन म्हाका तालांव बी दीत, कित्याक दिसांनी तालांव दिवपाचें लागला. कोणाक तालांव? तालांव दिता स्पिकर सर, म्हाज्या मतदारसंघान. हांव तुका दाखयता, हांव काय उलयना, पूण तेका लागून उलयना स्पिकर सर. खुबश्यो गोश्टी उलोवपाच्यो आसा, पूण ऑनरेबल सीएम आतां बस म्हण मागीर म्हाका प्रायवेटली मेळ म्हणटा, तुजे सगळीं कामां करता म्हणल्यार भिवपाची गरज ना म्हणल्यार सीएमान आनी रडपाची गरज ना म्हणल्यार सीएमान. सो म्हाका कांयच प्रॉब्लम ना, हांव भिना आनी रडना आनी फुडें मागीर तुका येवन मेळटा. देव बरें करूं स्पिकर सर. दिव्या राणे. Speaker, sir, कितले उलयले? I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 21, Public Works. पयलीं हांव Honorable Chief Minister and PWD Minister, आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याक खूब देव बरें करूं म्हणटा की आमचे सगळे रस्ते, आमचे मतदारसंघाचे सत्तरीचे चडशे रस्ते आमचे हॉटमिक्स जाल्ले आसा, चडशे जाल्ले आसा. Let me complete. चडशे जाल्ले आसात आनी अरे वा म्हणलें. So it shouldn't be that फक्त सत्तरीची कामां जाता म्हणून. चडशे खुबशे रस्ते आमचे जाल्ले आसा, पूण खुबशे रस्ते आमचे उरल्याय बी. पण thank you very much की आमचे चडशे जाल्ले आसा आनी थोडे पंचायतीचे उरल्या. सत्तरी भाग खूब व्हडलो आसा, 12 12 पंचायती, एक मुन्सिपाल्टी. खूब चडशी चडशी कामां जाल्लीं आसा, पण थोडी उरली आसा. कित्याक परत आनी उरल्या म्हणटा? कित्याक जी कामां पीडब्ल्यूडीन केल्ली ती अंडरग्रावंड केबलिंग करून तेच रस्ते आतां परत पाड जाल्ले आसा. सो म्हाका दिसता हें काम पीडब्ल्यूडी करतलो काय पावर डिपार्टमेंट करतलो तें आमकां खबर ना अजून, कित्याक तें मातशें रिइन्स्टेटमेंट जावपाक जाय त्या रस्त्यांचो. पण बरे बरे सुळसुळीत केल्ले रस्ते मातशे आतां सद्या पाड जाल्ले आसा. So thank you very much for that. आनी आमची कितलीशी अंडर आमचे अंडर पीडब्ल्यूडी आमचे बिल्डींग डिविजन, बिल्डींग डिविजनाचे उलयता आसतना परत एकदा thank you म्हणटा माननीय मुख्यमंत्र्याक की आमचे खुबशे स्कुलां जी जीएचएस आसूनी, जीपीएस आसूनी आनी की अंगणवाडी आसूनी, तांचे रिपेर रेनोवेशन घेतिल्लें आसा. कितलीशीं स्कुलांचें काम चालू आसा, थोडी कंप्लीट जाल्ली आसा आनी थोडी अंगणवाडी सेंटर्सूय बी तांचें काम चालू आसा. आनी पूण थोडे आमचे अंगणवाडी सेंटर्सूय उरल्या, थोडे स्कुलांय उरल्या, जीपीएस जावनी, जीएचएस जावनी. मागता की मुख्यमंत्र्या कडेन की जाता तितली बेगीन आमची जी कितें पेंडींग कामां आसा बिल्डींग वर्क्साची, ती बेगींतल्या बेगीन करची म्हणून. आमचे जे इंजिनियर आसा ते आमचे पीसी आसूनी की आमचे सत्तरी भागाचे ई आसूनी की एई आसूनी, रस्ते रोड्साचे आसूनी की बिल्डिंगेचे आसूनी की वॉटर सप्लायचे आसूनी, खूब बरें काम करता, खूब बरें सहकार्य आसता तांचे. जाता तितले बेगीन आमच्यो फायली प्रोसेस जाता. म्हणटकच परत एकदा अभिनंदन करता डिपार्टमेंटाक की इंजिनियर बरें काम करतात आनी बेगींतले बेगीन आमच्यो फायली प्रोसेस करून आमची we are able to process our files. on like fast track mode म्हणटा तशें. फक्त एक इशू आसा सद्या आमकां की मॅन पावर चॅलेंज आसा सद्या आमच्या डिपार्टमेंटान इन रोड्स आनी बिल्डिंग्स. आमगेले चार इंजिनियर हाली they have got promoted and they have रोड्साचे आनी बिल्डिंग्साचे चार engineer they have got promoted and they have been transferred out of Sattari. So सद्या and they holding the same charges of JE म्हणटा अलॉंग विथ एई. सो मागता की पीडब्ल्यूडी आमचे बिल्डिंग्स वाळपयच्या ऑफिसान एक two full time junior engineer दिवचे आनी पीडब्ल्यूडीचे रोड्साचे हातून एक फूल टायम जेई आनी एक टीए दिवचो, कित्याक right now we don't have a JE nor TA in the buildings and roads division in Sattari. पोरूय बी ह्या सोनार टू कट्टरी आमची विलेज जी आसा सावड्ड्या सत्तरी तालुकान, हो रस्तो परत परत फ्लड जाता. फ्लडींग जातकच हो रस्तो it just disconnects from Sonada to the municipality आनी हो रस्तो सबमर्ज जाता आनी because of the overflowing of Mhadei river. ह्याय फाटल्या दिसांनी बी ओवरफ्लोईंग जावन ह्या रस्त्याचो विशय हांवें पोरूय मांडिल्लो, पण अजून पर्यंत काम म्हणजे I think they have estimates have been prepared आणि the file has been moved for technical sanction. पण मागता की मातशें बेगीतल्या बेगीन करचें, कित्याक हें उदक जेन्ना हें उदक भरता तेन्ना सगल्यांच्या घरांनी शेतांनी वता. The village is totally cut off म्हणटा तशें आनी villagers get stranded and they have to walk back to their home from the dense forest areas. So मागता की बेगीतल्या बेगीन ह्या फायलीक मातशें टेक्निकल सँक्शन दिवन बेगीन काम सुरू करचें म्हणून. आनी जे रस्ते आसा आमचे डिगअप जाल्ले because of underground cabling, ते बेगीन मातशे रिइन्स्टेटमेंट जावचो म्हणून तांचो. ड्रिंकींग वॉटराचे डिपार्टमेंट डिमांड नंबर 90चे उलयता आसतना I would like to thank the honourable Chief Minister की आमचो 15 एमएलडीचो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट, ताजें काम फूल फ्लेज बरेपैकी फूल स्पीड काम चालू आसा and that's going to solve water of at least five of my panchayats. ताजे भायर जे 1 एमएलडीचो pressure filter plant at Bironda, केरी, सगळे टँक्स कंप्लीट जाल्ले आसा, कमिशन जाल्ले आसा आनी खुबशे आमचे म्हाका दिसता 50% तरी आमचे उदकाचो इशू जो आशिल्लो, which I have been raising last 3 years, solve जाल्लो आसा. आनी I can say very proudly that the engineers आमचे, thanks to honourable Chief Minister, they have worked very well. आनी आमकां खंय खंय बारीक बारीक पसून जी आमची कामां आसा, आमकां नवे पायपलायनी जाय, खंय कितें जाय, ते आमी बसोवन आमचे कितलेशे टँकर आमचे म्हणटा ते आसा, ऑलमोस्ट म्हाका दिसता सत्तरी टँकर मुक्त जावपाच्या मार्गार by next year hopefully जातली. विथ our मातशी 2 मिनटां आमकां उलोवपाक दियात आज, कित्याक खुबशे पोर्टफोलियोज आसा, थोडे मातशे आमकां उलोवपाक आमी चडशे आमी thank you thank you म्हणूनच आमचो अर्थ उरलेलें कितें आहा तें तुमी So बरोवन म्हणून दिवंक शकता. Written representation can be given to Chief Minister. So मातशे बाकीचे मातशे इश्यूज आसा, आमकां उलोवपाक दियात मातशे. तुम्ही बेल मारता मागीर चेन ऑफ थॉट वता स्पिकर सर. मान्य करता, म्हणून टायम वयर घातलेलो आसा honourable member. Everybody at least 5च मिनटां जाली. आतां पळय, आतां हे उलोवन आतां 6 मिनटां जाली. मातशी बेल मारनाका, I finish. I will ring the bell at 5 minutes. So you plan how you have to speak. हांव मागता की आमचो एक आमचो जे झरमे गांव आसा, थंय मातशे we need to construct a new tank आनी a new pipeline. ती फायली मातश्यो पेंडींग आसा, ती बेगीतल्या बेगीन मातश्यो पास करून घेवच्यो. आनी कित्याक हो जो गांव आसा धाबे आनी मावशी, it doesn't have a water source, so main उदका supply goes from Dabos. So हांगा जे कितें हें पेंडींग काम आसा, that laying of a new larger diameter pipeline आनी construction of a water tank मातशें बेगीनतले बेगीन जावचें म्हणून. लेबर सोसायटीचे उलयता आसतना तो लॉंग पेंडींग डिमांड आसा. आमचे workers who have been employed under PWD labour society, the right now they are being paid 17,000 skilled labour आणि 15,000 आणि they have been working for more than 7 years, more than 20 years. पूण आणि they are actually totally backbone of the PWD department. तेय बी मागता की फाटल्या दिसांनी डेली वेज वर्कर्साक टेम्पररी स्टेटस मेळ्ळा, तसो आमकांय बी टेम्पररी स्टेटस मेळचो म्हणून हांव माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की जे PWD labour society under काम करता. तांकांय बी जशे तुमी 20,000 आनी 25,000 टेम्पररी स्टेटस वर्कराचे सॅलरी वाडयल्या, तशी आमचे ह्याय बी कोण लेबर सोसायटी अंडर जे काम करता तांची बी तुमी सॅलरी वाडोवची म्हणून. आरडीएचे उलयता आसतना डिमांड नंबर 85, आमची एक गणेश विसर्जन तळी आसा, प्लॅटफॉर्म स्टेप्स आनी shed structure. This has been tendered last year in 20th November 2024, but मागता की हे बेगीन सँक्शन जावचे, at least before the next Ganesh Chaturthi, कित्याक लास्ट वन इयर टेंडर जावन ती फायल तशीच आसा because of lack of FAC. आनी आठ कामां आसा जी प्रपोज केल्ली various panchayats of Parya under RDA, ती बी मागता की जाता तितली बेगीन जावची. आमचे थोडे पेंडींग पेमेंट्स आसा अंडर मनरेगा, ते थोडे ते तर बेगीन, चड अमावंट ना तो, it is just very small amount, पण ते तर पास जाले जाल्यार it will help our economically weaker panchayats, because as we know आमकां जीआय फंड्सय सद्या मेळना, 15 फायनान्सूय मेळना, सो हे मातशे फंड्स जाता तितले बेगीन जावचे म्हणून. आर्ट अँड कल्चराचे उलयता आसतना मागता की स्टेट रिवॉर्ड जो आसा for to national and international ji scheme आसा अंडर 2016, खुबशे आमचे आर्टिस्ट आसा जांकां they have been awarded with prestigious national award, संगीत नाटक अकॅडमी अवॉर्ड आसूनी की साहित्य अकॅडमी अवॉर्ड आसूनी, पण Director of Art and Culture have not recognize nor felicitated these artist. मागता की तांकां ही मातसो रिवायव करचो आनी कॅश प्रायज 1 लाखाचो तांकां रेसिपियंटाक नॅशनल अँड इंटरनॅशनल अवॉर्ड जे तांकां मेळिल्ले आसा तांकां दिवचो म्हणून, plus job reservation for the national award winning artist in the Department of Art and Culture, because government needs to recognize and support these outstanding artist and national honours to our state through job reservations in Department of Art and Culture. मागता एक म्युजीक सेंटर आमच्या कला अकॅडमीचे वाळपय. सध्या ते म्युजीक सेंटर जे आसा, it's on rental basis आनी it's opposite the Valpoi police station. मागता की एक बरेपैकी एक जागो दिवन आमकां एक नवें म्युजीक सेंटर आमच्या कला अकॅडमीचे दिवचें आनी extend teaching staff benefits to आमचे जे लेक्चरर्स आसा, music instructors under Kala Academy, ते 12-24 वर्सां जाली. Delilah Lobo. 2 minutes. I have not finished. 2 minutes, Madam, Speaker sir. We'll have to move further. Delilah Lobo. I just need 2 more minutes to complete my demands. Time is up, madam. Delilah Lobo. Speaker sir, म्हाका फक्त मेन्शन करपाक जाय आसलें, प्रत्येक आमदार उठ्ठा आनी इलेक्ट्रिसिटीन खड्डे मारल्या ते पीडब्ल्यूडी भरतलो काय इलेक्ट्रिसिटी भरतलो हे परत परत एक्सप्लेन करपाक रावता. म्हाजें सगळ्या म्हणण्या सगळ्या आमदारांक एकूच सांगणें आसा, हो विशय परत परत हावजात तांच्यांनी करतलो की सगळे हे जे तांचे खड्डे पुरोवपाचें काम आनी रोड क्लियर करपाचें काम पीडब्ल्यूडी करतले. हांव ओन करता तें आनी हांवें म्हज्या डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन्स दिला, मातशें वत पडल्या पुरो आमी सगळें क्लियर करता. त्या खातीर ते सगळ्या जाणांनी एकूच उतर परत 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 त्या पीडब्ल्यूडीचे खड्डे हे सांगत रावचे न्ही, इतकी म्हजी रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, तुम्ही उलोवपा दिना जाल्यार कशें जातलें स्पीकर सर? आमचे कितले डिमांड्स आसा, कितले पोर्टफोलियोज आसा, मातशें उलोवपाचें आसता Honorable आमकां. member, you are in the ruling. You have every opportunity to meet Honorable Chief Minister. You can give all your demand in writing. The House has allotted 5 minutes to each member. All of you all should respect each other's time and speak. If each member speaks for 10 minutes, the ruling is going to take about 3 hours to speak. मग आमी You काय you all उलोवपा- decide what you all want to do. It is a little unfair, I think, to each and every member to speak for however long you all want. There are members who are finishing in 2 minutes. There are members who are finishing in 4 minutes. But आमचे थोडे आसा because our areas are huge. We are panchayats, we have 12 panchayats. We have lot of issues. We can, CM has solved our issues because we raise our issues on the floor of the house as elected representatives. Our people expect us to raise their issues on the floor of the house so that they also understand, Speaker sir, that we are there for them. And that's the reason that in 3 years I've managed to solve at least 50% of my issues, because we raise our issues and we have been able to speak. I Please, completely, please, I please do completely, not, please do not curb our voice, I because I please allow us completely to speak. agree with you, honorable member. I completely Because sir, please align allow with us your to sentiments. speak because this But is the only platform, once a year we get to speak because There is, monsoon session is only for once a year. Please allow us to speak and complete our at least few demands that when people come to us with representations that please speak on the floor of the house with our issues. People come with their salary issues. Many of the library teachers have come to us giving representations that we have our issues. Please speak on the floor of the house. We have not been paid. Some contractors, contract labor society contractors are coming saying daily wages, people have got their salaries. We haven't got our salaries. Please raise the issue. That's the I way we raise the understand, issue honorable and then. member, but we have also decided to maintain Yeah, the so decorum I- of the I house. just asked for another couple of minutes, I am Speaker, sir. also, I am also bound to follow the rules Yeah, and but the I know, decisions but taken by certain, the honorable certain people speaker are, I and the know ruling certain and the people opposition. are allowed to speak for a longer time, certain people are not allowed to speak. So I would just Honorable like to member, say, because, because the everybody is demands allotted were, 5 minutes. If you all stick within the 5 minutes and avoid No, because me of this- ringing the bell, that solves the problem. yeah, Madam thank, Babu. thank you, Speaker sir, for allowing us, but I just wanted to put my point across that please allow us to speak because we need to speak too on the floor of the house because we get representations you all from please people take it up. and from our people too. Please take it up Thank with the you. honorable chief minister and leader of, and speaker, please. Was the cut motion. Regarding Asagaon ground, I really would like to thank our honorable CM and our honorable ex-minister for getting this ground ready. पूण त्या ग्रावंडाचेर ग्रास कटिंग मशीन आमकां जाय हे please get this grass cutting machine for us. आमकां थंयसर जीम इक्विपमेंट्सूय जाय. ऑनरेबल सीएमान तेजी हांव रिक्वेस्ट करता. Secondly, regarding demand number 43, art and culture, जे आमचे आर्टिस्ट आहा तांकां तेंचे मंथली अमावंट येता as artist, but again request that their wives should not be deprived of that Griha Aadhar or other schemes what they are entitled to. Would like to request Honorable CM to look into it. आणि आमच्या बार्देस तालुक्यान वेगाच्या वेगान रवींद्र भवन आमच्या म्हापसा येवचें म्हणून आमचे मागणी. Regarding RDA, demand number 85, I would really like to thank our ex-minister for and CM for the Vella Panchayat Gar first floor renovation and building of our first floor, amounting to rupees 36 lakhs. Kalika Temple, Oshel, that work is needed to be tendered. I request the Honorable CM to kindly look into it. And the development of existing crematorium at Baga, at Bade Asagaon, approved in the 5th GGSY meeting on 5th of June 25. Request to kindly prepare the estimate. Regarding PWD roads, आतां सीएमान आमकां अश्योरन्स दिल्लें आहा. Only I request the honorable CM to see that the all my roads have been given work order, the contractors. तांकां लोबरां घालून कोल्ड मिक्स घालचें म्हणून मागणी. आमचे नायन कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसात आनी एकूच जेट पॅचर आहा. होय, हेय जेट पॅचर मातशें वाडोवचें. Regarding JE, we have only one JE for Tivim and आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो आमकां आनी एक आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीक डेडिकेटेड जेई जाय. Regarding PWD buildings, I would really like to thank our Honorable Chief Minister for giving us an amount of 60 lakhs to repair our old primary health center. त्या 60 लाखान आमचे मेन रुफिंग जे आहा, एस्बेस्टस शीट्स आहले, एसी शीट्स आहले, ते जीआय शीट घालून काम नेय केल्ले आहा. कंपाऊंड वॉल आख्खे आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटराचे नेय मारलेले आहा with a new gate and repair wherever it is required with plastering आणि पेंटिंग. आता इंटरनल आणि एक्सटर्नल पेंटिंग, पेंटिंगाचे काम चालू आहा. Regarding water treatment plant, drinking water, demand number 90, आमचे 5.6 MLD water treatment plant आमकां सीएम सरान दिला, ₹8 crore 12 lakhs, but it was suppose to be commission on 30th of April 25, पूण अजुनूय ते रेडी जावंक ना. ते मातशें सीएम सरान पळोवचें. This water treatment plant was suppose to take care of Anjuna, Assagao and Siolim, पूण आसगांव गांवान जे पायपलायन घातलेली आहा थंयसर 4-5 सुवातेर लिकेज आहा. ही लिकेज आमच्या ते कॉन्ट्रॅक्टरान बेगाचे बेगान काडचे आनी लिकेज काडले, लिकेज आसतना तेजेर हॉटमिक्स रोस हॉटमिक्सूय घातलो. सो हेजे सीएम सरान पळोवचें आनी ते जे जे सुवातेर हे लिकेज आहा ते काडून परते आमकां हॉटमिक्स करून त्या त्या जाग्यार हॉटमिक्स रस्तो करून दिवचे. आमची आसगांव नेई टांकी डीएमसी कडेन रेडी आहा, ती आमकां इनॉग्रेट करूंक मेळना कित्याक आमचे 5.6 MLD water treatment plant कमिशनूच जावंक ना. So everything depends on the water treatment plant. So I would really request the honourable CM to please look into it. आनी हे ट्रिटमेंट प्लांट जालें म्हणून जायना, आमकां तिलारीचे raw water around 7 MLD every day जाय पडटले. सो हेजी मातशें सीएमान नोंद करची. There is severe shortage of staff in drinking water department. हे आमच्या सीएमान म्हाका झिरो our मेन्शनान सांगलेलें आहा की थ्रू सोसायटी हे स्टाफ घेता म्हणून. So please take the staff at the earliest, recruit the staff and give us the staff. आतां हालींचे म्हणटा ते आमच्या फ्ली मार्केट एरियान वाल्व ऑपरेटर आहा, तेका काडला आनी ऑर्डर येयल्या for him to get transferred, but replacement is not given. So please look into it. First of all, we are falling short of staff and all the old pipelines are requested to be replaced. आमची उदकाच्यो जितल्यो टांक्यो आहा केन्ना म्हाका दिसता साफूच करूंक ना. सो जे दिसा आसगांव वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटान साकून येयना उदक त्या दिसा पूण ह्यो टांक्यो क्लीन करच्यो म्हणून मागणें. आमचे टँकराची वर्क ऑर्डर येवंक ना तेजे पळोवचें. And I request, my humble request, there should be coordination between the water department, electricity department and PWD roads. No coordination at whatsoever. And request utility duct जो सीएम सर सदांच उलयता तो utility duct at least on MDR road घालूंकूच जाय, ना जाल्यार ते कितें जाता जाल्यार आख्खो रस्तो परतो आमकां फोडूंक पडटा. रिगार्डींग स्कील डेव्हलपमेंट, आमचे सी कितल्योच तितून स्किमी आहा, हे लोकां पर्यंत पावूंक जाय. Only regarding police, there one thing, FIR number 94/24 2024 dated 19/7/2024 of Assagao Comunidade land, survey number 101/1 and measuring around 2,21,550, हेजेर अजुनूय एसआयटीन चार्ज शीट फायल करूंक ना. हे मातशें सीएम सरान पळोवचें. Regarding excise office in Mapusa is on the seventh floor and the lift is not working. How you all expect people every day to walk all those steps? I really can't understand. Regarding police, day and night patrolling आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्यार, because mine is a coastal belt, day and night constant patrolling जावपाची गरज आसा. We need more police force, specially in my Anjuna police station, as being a tourist coastal belt, आणि coastal police boats more are needed to be increased. And thank you, speakers. Shri Ganesh Gaonkar. Speaker sir, आज जे 25 डिमांड आसा सभागृहात त्या डिमांडाचेर उलोवपाक आनी डिमांडाक सपोर्ट करपाक, त्याच बरोबर कट मोशनाक ऑपोज करपाक हांव बरवला. टायम कॉन्स्ट्रेन आहा, त्या खातीर फक्त 5 डिमांडाचेर उलयतलो, ओन्ली 20% डिमांडाचेर उलयतलो हांव स्पीकर सर. तर पयलो जो विशय आसा तो आमच्या मतदारसंघाक धारबंदोडा हो नवीन तालुको जाल्लो आसा आनी हो तालुको जावन सादारण 12 वर्सां जाल्या. आनी त्या खातीर ज्यो गरजेच्यो वस्तू आसा त्यो आज जावपा जाय आसलेल्यो आनी त्यो जावना. तेजेर उलयता आसतना पयलीं एक गजाल हांव सांगतलो की माननीय मुख्यमंत्र्याचें हांव अभिनंदन करतलो, एकूच गोश्टीक लागून न्हय, इवन आमच्या पब्लीक वर्क्सां लागून, मागीर आमचे वॉटर, ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटा लागून खुबश्यो गोश्टी अशी केल्या की सरकारान एकदम बऱ्यो क्वॉलिटीच्यो आनी बरे पद्दतीच्यो केल्ल्यो आसा. त्या खातीर सरकार अभिनंदनाक पात्र थारता. आर्ट एंड कल्चराचेर उलयता आसतना म्हजी एक डिमांड आसा की त्या तालुक्याक रविंद्र भवन आसचें आनी रविंद्र भवन जर आसलें जायत जाल्यार आमचो जो कल्चर जो पळय आसा आनी बाकीच्यो जे कलाकार आसा त्या कलाकारांक आमची आपली कला दाखोवपाक मेळटली. दुसरो विशय जो पळय आसा तो पब्लीक वर्क्साचो जो विशय आसा, तर पब्लीक वर्क्सा भितर रोड कनेक्टिविटी सरकारान एकदम बरी दिल्ली आसा, पूण थोडोसो विशय जो आसा कनेक्टेड विथ रोड कनेक्टिविटी, गांवांनी जे पळय बारीक बारीक जे पळय रस्ते आसा न्ही, त्या रस्त्यांचेरूय लक्ष घालपाची अत्यंत गरज आसा. आनी बुशेस कटींग, नाजाल्यार पावसांत जेन्ना पळय ती झाडां वाडटा न्ही, तेन्ना एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसता आनी त्या खातीर तेजेरूय माननीय मंत्र्यांनी लक्ष घालचें अशी म्हाजी विनंती आसा. त्याच प्रमाणे हांव वयता आसतना तुमकां एक सांगतलो speaker sir, fire and emergency services, fire and emergency services पळय आसा न्ही, तालुक्याक आमच्या थंय फायर स्टेशन आसपाची अत्यंत गरज आसा. कारण आतां कंप्लीट जे पळय मोलें टू अनमोड जो पळय घाट आसा आनी कंप्लीट मतदारसंघाक आमकां साव कुडचड्यार जे फायर स्टेशन आसा तें ऑर फोंडेचें फायर स्टेशन आसा हेंचेर आमकां अवलंबून रावचें पडटा. आनी त्या खातीर ही एक अत्यंत गरज आसा. आनी खंय जर समज कितें जालें, एक्सिडेंट जालें, जावं केन्ना झाडां पडलीं, जावं कितें कोसळ्ळें जाल्यार थंयच्यान आमकां फायर ब्रिगेड आपोवची पडटा. त्या खातीर म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्यांक की फायर आनी इमर्जन्सी सर्विसीस हे आमकां धारबांदोड्याक प्रोवायड करचे. दुसरी गजाल आसा ती फायनान्स. फायनान्सा भितर मुद्दाम करून सांगतलो स्पिकर सर हांव की जीएसआयडीसी मार्फत एक चार प्रोजेक्ट घेतलेले. काल ह्या सभागृहाक आमी उलयताले की टेंडर जेन्ना पळय कोट करता कॉन्ट्रॅक्टर, ते चड जर समज तर बिलो कोट केलें जायत जाल्यार तें काम क्वॉलिटीचें जावचें ना म्हणून. पूण म्हाज्या म्हायती प्रमाणे मुद्दाम करून सांगता तुमकां हांव ह्या सभागृहाक की चार टेंडर आमचे आसा पळय न्ही, ते सगळे म्हाका दिसता एबाव गेल्ले. आनी वर्सां कितली जाली ह्या हेका कामाक? दोन पंचायत बिल्डिंग्स, एक किल्लपाल दाबाळची पंचायत बिल्डींग, एक काले पंचायतीची, काले पंचायतीची सांगे तालुक्याक पूण ती सावडे मतदारसंघात येता ती पंचायत बिल्डींग, आनी कुळे शिगांवचे आरएमडी, ते जणू काय म्हाका दिसता हॉस्पिटलाच्या लेवलाचेर करपाचे रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी आसा. आनी एक जो हॉल आसा, संस्कृती हॉल म्हणून जो पळय घेतलेलो, तो साकोटे पंचायतीक. हे चार बरे प्रोजेक्ट खूब वर्स जाली, मोर दॅन 5 इयर्स हे प्रोजेक्ट पेंडींग आसा. ह्या प्रोजेक्टाचेर ताबडतोब लक्ष घालून हे प्रोजेक्ट पूर्ण करपाची गरज आसा. कित्याक प्रोजेक्ट इनकम्प्लीट उरल्या कारणान स्पिकर सर तेजो कॉस्ट वाडटा आनी लोकांक हे प्रोजेक्ट म्हणटा उपयोगा पडना. त्या खातीर म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्या कडेन की कन्सर्न जे पळय कोण आसा मनीस, तांकां सांगून हे चारूय म्हणटा ते प्रोजेक्ट जे पळय आसा ते लोकार्पण करपाक खंयच्याय परिस्थिती येता त्या वर्सा भितर हे लोकार्पण करपाक जाय अशी म्हाजी कळकळीची विनंती आसा. त्याच प्रमाणे हांव एक सांगतलो की ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट जे नवीन डिपार्टमेंट केलें न्ही, ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत हालींच आमच्या कुळे शिगांव पंचायतीक, थंय दोन पंचायतीक लागून, मोले पंचायत आनी कुळे शिगांव पंचायत, सादारण 2500 फॅमिलीक त्या मतदारसंघाक फर्स्ट टायम ट्रिटेड उदक मेळटा. एक 3 एमएलडी प्लांट माननीय मुख्यमंत्र्यान ते दिवन तो आमी पयर उद्घाटनूय केलें त्या हेजे प्लांटाचें. त्या खातीर हांव धन्यवाद दिता माननीय मंत्र्याक आनी त्या डिपार्टमेंटाक, सरकाराकय आनी सगळे जे कोण काम करपी जे आसा, आमचे पीसी धरून सकयल सगळे ई ए हे सगळे लोक जे पळय इनवॉल्व जाता, ह्या लोकांचें बरें काम आसा. आतां लास्ट वयता आसतना एकूच सांगतलो ह्या डिपार्टमेंटाचेर. डिपार्टमेंट जेन्ना चेंज करता तेन्ना स्पिकर सर कितें जाता की पयलींच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर फायली सबमीट केल्ली आसता. ते कितें करता, मागीर त्यो फायली परत मागीर सकयल धाडटा, एई लेवलाचेर धाडटा. कित्याक नंबर चेंज करपाक, बाकीचे मागीर ते फायल रिसबमीट कर म्हणपाक, ह्या गोश्टी खूब टायम वयता. म्हाका दिसता हें मातशें थोडेशें अशें प्राधान्यक्रमान जर घेतलें जायत जाल्यार ह्यो फायली क्लियर जावन कामां एक्जिक्यूट जावपाक बरें जातलें. परत एकदां हांव ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता. Thank you speaker sir. Shri Praveen Alekar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 17, Police Department. आयज आमच्या पेडण्यान आमचे पुलीस स्टाफ जे आसा ते खूब बरें काम करता. जे आयज आमच्या धारगळे जो एक इन्सिडंट जाल्लो, जो एसीड एक मायनर कॉलेज बॉय तेजेर हे उडोवन ते कोण तरी आसून तेजे तोंडाचेर उडोवन ते पळ्ळो तो, आनी एज फास्ट आमच्या पुलिसांनी त्या भुरग्याक व्हरोन आमच्या बांबोले एडमीट केलो आनी as fast within 6 hours त्या एक्युजाक तेंच्यांनी धरलो आनी कस्टडीन अजुनूय आसा तो. तेका लागून हांव जो आमचो पीआय आमचो सचिन लोकरे, तसोच आमचो डीएसपी सलीम शेख आनी तशेंच तेजे टिमीक हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता, कित्याक ते खूब बरें काम करता. तेका लागून आनी जे आयज पेडण्यान म्हाका दिसता ह्या दिसांनी खुबशे पेडण्यान चोरयो जावपाचे हे जाल्या, स्टार्ट जाल्ले आसा, कित्याक उग्या गांवा सारक्या हितून चोरयो जाता. तशेंच आमच्या पेडण्यान ह्या दिसांनी म्हाका दिसता दोन चोरयो जाल्यो. तेका लागून जे पळय आयज लेबरच येता भायरसून, तेका स्ट्रिक्टली तेंची कार्डां, पुलीस कार्ड हे तेंच्या कडेन आसकूच जाय, नाजाल्यार तेंकां खंयसरूय चॅकींग आसूंक जाय. जेन्ना एक्चुली ते येतात तेन्ना ट्रेनीनसून येतात, थोडे येतात ते बसीनसून येतात, तेंकां सगल्यांक हेंकां खऱ्यांनीच जेन्ना एंट्री जाली जाल्यार तेंचे एंट्रीचेरूच तेंचे हे दिवंक जाय, कितें तेंच्यांनी हांगासर पुलीस कार्ड करपाचें म्हणून. आनी खंयच्या रुमांनी ते रावता जाल्यार तेंचें पुलीस कार्ड आसकूच जाय, कित्याक जितले पुलिसांक इजी जातलें जेन्ना हे अशे भायले येवन हांगासर रावत. आनी जे आयज चोरयो जाल्या तेंकां, कित्याक हालींच आनी तशेंच आमच्या उग्या गांवांत कोणाय तरी मंगळसूत्र अशें काडून ते घेवन चोरून गेले. तेका लागून अश्यो ह्यो घटना घडच्यो न्हू म्हणून म्हाजो एक आमच्या डायनामीक सीएमाक एक रिक्वेस्ट आसा, जे आमच्या पेडण्या सारक्या गांवान आयज डिवलप जाता, खूब फास्ट डिवलप जाता, तेका लागून म्हाका दिसता सीसीटीव्ही कॅमेरा हे आयज आमच्या सीएसआर फंडांसून हे म्हाका दिसता घालपाची खूब गरज आसा. आनी जाता इतल्या बेगान ते आमच्या धारगळे ते पत्रादेवी, तशेंच आमच्या मुन्सिपाल्टी एरिया, तशेंच इंटरनल रोड जे आमच्या एअरपोर्टाक तशेंच ट्रेनीक कनेक्ट जाता, ते त्या रोडांचेर हे एज फास्ट हे आमकां सीसीटीव्ही कॅमेरा गरज आसा. आनी ते मॉनिटरींग करपाक तेंच्यांनी आमच्या पेडण्या पुलीस स्टेशनार ते दवरचे आनी एज फास्ट हे म्हाका दिसता सीएम हे हे करून आमचें काम दितले, हो म्हाजो डिमांड आसा. एज फास्ट तेणी करचें हें म्हणून. तशेंच आमकां पुलीस बूथ हे आमकां कोलवाळे धारगळे ब्रिजाचेर एक आमकां पुलीस बूथ जावपाची गरज आसा, कित्याक जेन्ना पळय आमच्या पत्रादेवीसून येतात तेन्ना तांकां मदें खंयसर चॅक पोस्ट हें आसना. मदें तांकां चॅकिंगेक लागून एक खंयसर तरी आमकां धारगळे कोलवाळे ब्रिजाचेर आमचे धारगळे थंयसर घालचे एज फास्ट, हें काम करून एज फास्ट आमचें दिवचें. तशेंच जे आयज आमच्या request from notify Torshe village panchayat within jurisdiction of Pedne police station, कित्याक जे हांवें ऑलरेडी पयलीं सांगलेलें आसा आनी तें म्हाजें कामूय करून दिल्लें आसा सीएम सरान, कित्याक जे आमच्या उग्या मोपा गांवांचे हे तांकां खूब त्रास जाता ते मोपा वचपाक. तेका लागून ते ऑलरेडी आमकां पेडण्या दिल्ले आसा, फकत हे तोरशा गांव तो घालूंक नासलो. तेका लागून तोरशा गांव हो घालून आमकां दिवचो एज फास्ट, कित्याक तांकां मोपा वयतलो जाल्यार 19 किलोमिटर जाता, हे तांकां वेरी इजी जातलें, कित्याक 9 किलोमिटर जातलें. तेका लागून एज फास्ट हे आमचें काम करून दिवचें. आनी तशेंच आयज आमकां पेडण्यान आमचे जे फायर स्टेशन आहा, ते फायर स्टेशन आसा ते रॉंग जाग्यार आसा, कित्याक जे आमच्या मार्केटानूच आसा ते. आनी थर्सडेचे आमकां जेन्ना बाजार आमचो हांगासर ब्रेस्ताचो भरता आमच्या मार्केटान पेडण्या, तेन्ना आमकां त्रास जाता त्यो व्हेहिकल भायर काडपाक. तेका लागून हो खंयसर तरी गव्हर्मेंटान एज फास्ट आमकां पेडण्यानूच खंयसर तरी तो एक तालुक्याक लागून पेडण्यानूच आमकां तो हें दिवचो एज फास्ट फायर स्टेशन. तशेंच हांव डिमांड नंबर 21 जे आयज आमची बऱ्यान बरी आयज आमच्या डायनॅमीक सीएमान ही कामां करून दिल्ली आसा, जे आमचो फ्लायओवर धारगळे आतां खूब वर्सां जालीं आमचो हो डिमांड आसलो, जे आयज आमच्या धारगळे दोन खांब्या कडेन खूब एक्सिडंट जाताले, ताका लागून आयज आमचो हो डिमांड सक्सेस जाल्लो आसा. जे आयज आमकां 25 क्रोरचो हो फ्लायओवर हांगासर आमकां पास जाल्लो आनी सीएमान एज फास्ट तेजे फावंडेशनाची डेटूय दिवची आनी तें फावंडेशन करून घेवचें एज फास्ट. तशेंच आमचो चांदेला, चांदेला आमकां ब्रिजाची एक तशीच खूब गरज आसलेली, जे आयज आमचो चांदेला कितलीं वर्सां जालीं तो ब्रीज ओल्ड जाल्लो, आतां केन्नाय मोडोंक शकतालो. ते आमचे आयज एक्सपेंडिचराक ती आयज फायल आसा, ती मातशी फायल एज फास्ट ती करून दिवची. ती फायल ना म्हटल्यार 21 क्रोर्साचो तो आमकां ब्रीज आयज आमकां दिल्लो आसा आनी खूब बरें दिसता जे सीएम हे खूब बरें कामां करता. तशेंच आमकां आयज ओवर ब्रीज न्हयबाग, न्हयबाग गांवांत 37 क्रोर्साचे ते it is work in tender, तेका लागून हें काम आमचें एज फास्ट करून दिवचें, कित्याक त्या स्पॉटार थंयसर एक्सिडंट जाता, ते एक्सिडंट खूब कमी जातले, तेका लागून एज फास्ट हें काम करून दिवचें. तशेंच म्हाजें डिमांड 42 स्पोर्ट्स, ते आमचे सावयवाड्या जे आयज इंडोर स्टेडियम आसा, तो इंडोर स्टेडियमाचेर ऑलरेडी थंयसर ग्रावंड आसा तो, पूण ग्रावंड थंयसर ऑलरेडी इन्स्पेक्शन करून गेल्लो लास्ट आमचो मिनिस्टर आहलो गोविंद गावडे तेन्ना, आनी आतांय बी भितर एसी बी चलना, तेका लागून एज फास्ट ही कामां करून दिवची आनी आमकां तो ग्रावंड एक आमचो तो क्रिकेट आमच्या पेडण्यांक लागून मुन्सिपालिटीक तांकां एक तो दिवचो ग्रावंड म्हाका दिसता. आनी तशेंच म्हाका दिसता तेन्ना आमी हें केल्लें, इन्स्पेक्शन केल्लें तेन्ना एक पुलूय जावंक शकता थंयसर, तोय पुलूय घालून आमकां दिवचो. स्पिकर सर, दोनूच मिनटां. तशेंच आयज जीसीएचो जो आयज 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो आसा, तेतून जीसीएच्या हितून आयज आमच्या धारगळेक लागून एक ग्रावंडाक लागून 30,000 स्क्वेअर मिटर आयज आमकां गव्हर्मेंटान आमकां एवेलेबल करून दिवची ती, कित्याक ऑलरेडी ते जीसीएच्या हेजेर आसा ती गव्हर्मेंटाकूच आहा ती, तेका लागून 30,000 जागा दिवची आनी आमकां एक धारगळेक लागून एक तो ग्रावंड करून दिवचो. तशेंच आमकां स्मशान भुमी आमकां आमच्या धारगळेक लागून, कित्याक धारगळे खूब आमचे व्हडली धारगळी आसा, तेका लागून धारगळेक लागून आमकां खऱ्यांनीच आमकां गरजेची आसा ही स्मशान भुमी आनी हो ग्रावंडूय बी. तशेंच Demand number 90, speaker sir, आयज आमकां जे पेडण्यान आयज आमकां खूब प्रॉब्लम आहले जे उदकाचे, आयज उदकाचे आमकां खूब वर्सां आयज ना म्हटल्यार खूब वर्सां त्रास काडटाले लोक, ते आयज आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जाल्ले आसा आनी 20 एमएलडी आयज आमकां बऱ्यान बरो प्लांट हांगासर घालून दिल्लो आसा आनी तेजें बी इनॉग्रेशन एज फास्ट सीएमान करचें आनी हे उदकाचे प्रॉब्लम सॉल्व केले म्हणून हांव मना काळजासून आमच्या डायनॅमीक सीएमाक thanks म्हणटा. Premendra Shet. Speaker sir, आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. Speaking on demand number 42, sports and youth affairs, पयल्या सुवातेचेर आमचे मान्य मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आदले मंत्री श्री गोविंदजी गावडे यांचे हांव आभार मानपाक सोदता स्पीकर सर, कित्याक तेंच्यांनी जे ग्रावंड्स आमकां रिनोवेट करून दिल्ले आसा, केळबावाडा आनी चेमेर हो चोडण हे ग्रावंड्स रिनोवेट करपाक जे हेल्प केल्ले आसा, त्या बद्दल आयज आमचे खुबशे स्पोर्ट्समॅनांचे उर्बा वाडलेली आसा. तसोच नार्वे हांगासरलो ग्रावंड हेजे टेंडर जाल्ले आसा. स्पीकर सर, सांगता आसतना जीएफडीसी दोन सेंटरां मयान स्टार्ट केल्ली आनी ती आजुनूय चालू दवरलेली आसा, त्या बद्दल हांव सरकाराचे आभार मानपाक सोदता. थोडेशे कमतरता आसा, जे स्टाफ जीएफडीसी सेंटराचेर काम करतात तांकां तेंचें वेतन टायमली मेळना, ते दिवचे अशें मागणी करता. स्पीकर सर, आज जीसीएन 2,94,000 स्क्वेअर मिटर जमीन म्हावळिंगे हांगासर आमच्या मतदारसंघात जी इंटरनॅशनल स्टेडियम जावचो म्हणून जी 2015 जागा घेतलेली, त्या जागेचेर अजून पासून स्पीकर सर इंटरनॅशनल स्टेडियम जावचें म्हणून सरकाराचे कांयच प्रयत्न ना. हेजेर आज डिसिजन घेवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, जो ग्रावंड सगळ्या गोष्टींनी सुविस्कर आसा, एका फिजिबिलिटी रिपोर्ट एकदम बरो आसा, अशा जाग्याचेर हो ग्रावंड जावपाकूच जायो अशी आमची स्ट्रॉंग डिमांड आहा स्पीकर सर. तशेंच आमच्या दिवचलेन, दिवचल तालुको जर पळयलो जाल्यार आमकां एकूय असो ग्रावंड ना ज्या जाग्याचेर आमचे प्लेयर्स प्रॅक्टीस करूं शकतले. पण तेच्या बरोबरच म्हणजे इंटरनॅशनल स्टेडियम जाता आसतना बाकी हेर जाग्याचेर सुद्दां हे बारीक ग्रावंड डेव्हलप करप हे सुद्दां स्पोर्ट्स अँड युथ अफेर्स ह्या डिपार्टमेंटा कडेन मागता हांव की ह्या डिमांडाच्या थ्रू हे आमचे डिमांड फुलफील करचे. स्पीकर सर, आमच्या गोंयची संस्कृताय हेजे दायज जिवंत दवरपाचें काम आमचें आर्ट अँड कल्चर, त्याच बरोबर ताका हेल्प करपाक लागून इन्फॉर्मेशन आनी पब्लिसिटी आमची ही दोनूय डिपार्टमेंटां संयुक्तपणे काम करता. हांव त्या दोनूय डिपार्टमेंटाचें अभिनंदन करता. आज आमच्या गोंयांत जे कलाकार आहा तेंचे मानधन व्यवस्थीत मेळटा, तांकां खूश आसात ते. आनी गोंयचे जे सांस्कृतीक जे मळाचेर जे कार्यक्रम जातात, तियात्र जाता, नाटकां जाता, हांकां सुद्दां मानधन दिवपाक लागून ह्या कलाकारांक हे डिपार्टमेंट व्यवस्थीतपणे काम करता. स्पीकर सर, आमच्या मये मतदारसंघात ब्रह्मेशानंद स्वामीजीच्या आशिर्वादान दोन फावटी स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जाले आनी हे स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जावन आमच्या गोंयांतले आध्यात्मीक आमचे कल्चर जे आसा हे टिकोवन दवरपाक लागून आनी पुनर्जिवीत करपाक लागून स्वामीजीन प्रयत्न केले. हे दोनूय जे फेस्टिवल जाले हे प्रत्येकाच्या आशिर्वादान, प्रत्येकाच्या कॉन्ट्रिब्युशनान जाले. हांव मागता स्पीकर सर, आमच्या सरकारा कडेन हे जे फेस्टिवल जावंक जाय हे गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट हेका मेळचो आनी दर वर्षी हे फेस्टिवल जावचें अशें हांव मागता स्पीकर सर. तशेंच जे आमच्या मतदारसंघान स्टेट फेस्टिवलां जाता, बोट स्पर्धा जाता विठ्ठलापूर ह्या जाग्याचेर आनी शिवजयंती करपाक दितात, हे जे इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी आनी आर्ट अँड कल्चर हे जे पुढाकार घेता तितून थोडीशी वाड करून म्हणजे जी आर्थीक हेल्प जावपाक जाय ते थोडेशे आनीक जावपाक जाय अशी मागणी करता स्पीकर सर. आमच्या सरकारान म्हणजे पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटान ज्यो बेजीक एम्युनिटीज आमकां दिल्ल्यो आसा त्या बद्दल हांव सगळ्या डिपार्टमेंटाचे सगळे अधिकारी, मिनिस्टर, सगळ्यांचे हांव आभार मानता स्पीकर सर. ज्यो बेजीक एम्युनिटीज म्हणजे रोड आसतलेच, त्याच्या बरोबर उदकाच्यो लायनी, आयज जुने जाल्ले लायनी आमचे काडले आनी दुसरे घातलेले आसा. ज्या ज्या जाग्याचेर नवे रस्ते करपाक जाय ते करपाक लागून सरकारान हेल्प केल्ले आसा. ज्या जाग्याचेर स्मशानभूमी नासल्यो ह्या जाग्याचेर स्मशानभूमी बांदपाक लागून लँड ट्रान्सफर केली विथ the access roads. अशा खुबश्या जाग्यांचेर नवे स्मशानभूमी दिवपाक लागून होम डिपार्टमेंटा कडसून ही जमीन आमकां ट्रान्सफर करून दिल्ल्या बद्दल तेंचे आभार मानता स्पीकर सर. तशेंच आरोग्य मळाचेर जे आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर चलता, ह्या प्रायमरी हेल्थ सेंटराक आमकां 24/7 day care unit करतलो जाल्यार, आमकां एक्सपान्शन करतलो जाल्यार ही जागा जी आसा ती आमकां ट्रान्सफर करून दिल्ल्या आहा. त्या बद्दल हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता, आभार मानता. स्पीकर सर, बेजीक एम्युनिटी दिता आसतना जे ग्रावंडा संदर्भात जो डिमांड आसलो तो प्रत्येक गांवान जशें स्मशानभूमी जाय तशेंच ग्रावंडूय जाय अशें आयज आमचे स्ट्रॉंग डिमांड आहा स्पीकर सर. आमचें डिमांड आसतलें की बाकीच्यो पंचायती ज्यो आसा त्या क्षेत्रांत सुद्दां हे ग्रावंड जावचे. फॉर एक्झाम्पल, कारापूर सर्वण ह्या भागान जे जमीन घेतलेली आसा ह्या जमनीन सुद्दां फायनल आमकां आतां स्वरूप मेळपाचें आसा आनी हेजेर सुद्दां ग्रावंड जावचो हांव अशें स्ट्रॉंग डिमांड करता स्पीकर सर. आज जे सहकार्य आमच्या सरकारान आमकां दिल्लें आसा हो मतदारसंघ डेव्हलप करपाक लागून, ह्या सगळ्या सहकार्याच्या बद्दल हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे बाकीचे सगळे मंत्री तशेंच सगळे आमचे अधिकारी हेंचे सगळ्यांचे आभार मानता. Thank you, Speaker sir. Krishna Salkar. To support the demands. पुलिसाचेर उलयता आसतना क्लब करून उलयता स्पीकर सर. पुलिसाचेर उलयता आसतना सगळ्यान पयलीं आमच्या मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करता की तांणी एसआयटी फॉर्म जेन्ना केली आनी तातूंत भितरल्यान खुबशे आमकां डिटेक्शनूय जालें, खुबशे लोकांक तांचेर चार्जशीटूय जाली आनी जे लँड ग्रेबर्स नाल्यार जे आमच्यो जमनी हडप करपाचें एक षडयंत्र मोठें चालू आशिल्लें ताचेर खंय तरी आळो पडलो. पुलिसांक आमी सदांच सोदता खंय तरी तांकां कसो दोश दिवचो, नाल्यार रोखडेच तांकां एक बारीक खंय कितें फॉल्ट मेळ्ळो जाल्यार आमी रोखडेच तांच्या गळ्याक धरपाक पावतात. पूण पूण जेन्ना ते बरें काम करतात तेन्ना तांचेर थापूय तांकां दिवप ही म्हाका दिसता गरजेचें आसता. आनी त्या खातीर पुलिसाचेर उलयता आसतना आज गोंयचे पुलीस म्हाका दिसता एक अत्यंत बरें काम आज करता. इवन तुमी क्रायम डिटेक्शन रेट पळयली, आज भारता भितर एक बऱ्या पैकी म्हणजे नंबर 1 अशी आज क्रायम डिटेक्शन रेट आज पुलिसांची आसा. आज फेटल एक्सिडंट्स 12% कमी जाल्या. आज रेप केसीचें डिटेक्शन जें आसा तें फास्ट जाता. हें कित्या खातीर जाता की आज पुलीस पर्सनल पसून पर्सनल इंट्रस्ट घेवन असल्या वुमनांचेर म्हणजे बायलांचेर जो अत्याचार जाता नाल्यार बायलांची जे छळ जाता ताका आपूण पर्सनली एक हें करून डिटेक्शन करपा खातीर मदत करतात. बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आज फक्त एकूच म्हाका पुलिसांचेर उलयता आसतना सांगन दिसता, फेटल एक्सिडंट कमी जाली, क्रायम डिटेक्शन बरी जाली, पूण खंय तरी सायबर क्रायम मातसो वाडत गेला, ताजेर इल्लो भर दिवचो. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की आज नवी टॅक्नोलॉजी आयला, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आयला, मोट्यो मोट्यो साधन सुविधा आज आमचे कडेन आसा, तेन्ना हो पुलीस फोर्स जो गोवा पुलीस फोर्स आसा तो मॉडर्नायज करपाची गरज आसा. तांकां नवी नवी गॅजेट्स दिवपाची गरज आसा जाणे करून क्रायम डिटेक्शन बरें जावंक आनी बरें जावंक शकता. आज PCR आमच्यो बरें काम करता. आज PCRाचेर उलयता आसतना तांकां आनी चड व्हेकल्स, PCR vehicles दिवपाक जाय जाणे करून कॉलार जे आमी आमी सदांच कॉल मारतात ते बेगीन कॉल एटेंड जावचो, हातून फायदो जातलो. आनी मुद्दम सांगन दिसता की पयलो एका टायमार जो कॉल आसतालो 20 मिनटां लागताली ते आज 11 मिनटांचेर येवन पावला. म्हणजे this is so fast, police are acting so fast. त्या खातीर पुलिसांचें हांव अभिनंदन करता. आनी लास्ट हातूनच सप्ताकूच आमी पळयलें की एक सुंदर तांणी प्रयोजन केलें, सगळे SP पसून थंय पाविल्ले, बाकीचे DYSP आशिल्ले, बाकीचे सगळे, सो बरें काम पुलिसांनी केलें, तांच्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता. IRB जे आमचे आसा तांकां खंय तरी गोवा पुलीस भितर मर्ज करपाची गरज आसा. IRBक आज सद्या कांय फिक्स ड्युटी ना, तांकां कांयच काम ना. आज आमी शॉर्टेज ऑफ स्टाफ म्हणटा, आमच्या वास्को भितर शॉर्टेज आसा पुलिसांची, आनी हे खंय तरी आमचे फक्त लॉ एंड ऑर्डरा खातीर खंय तरी आमी तांकां बांदून दवरिल्ले आसा. तर तांचे विलिंगनेस आसा जाल्यार हे IRB Goa पुलिसा भितर मर्ज करचे जाणे करून हो जो आमकां शॉर्टेज जाता तो shortage of staff can be reduce to a great extent. Home गार्ड्साक एक बेस कॅम्प हांव डिमांड करता की वास्को भितर जावची आनी तें एक जावचें. स्पीकर सर, फायनान्साचें उलयता आसतना आज सिवरेज डिपार्टमेंटाचे जाल्यार सिवरेज कॉर्पोरेशनाचे जे एम्प्लॉईज आसा वर्क चार्ज बेजिसाचेर तांकां अजून पर्यंत 7th पे लागूना. जे रेगुलर एम्प्लॉईज आसा तांकां सगळ्यांक 7th पे लागिल्ली आसा, पूण वर्क चार्जाचेर बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी म्हणजे रोड्स आसूं नाल्यार WRD आसूं, इलेक्ट्रिसिटी आसूं, वर्क चार्जाचेर आसा तांकां सगळ्यांक खंय तरी 7th पे लागिल्लो आसा. पूण ह्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांक म्हणजे अजून पर्यंत 6, आनी हे सगळे टॅक्निकल पोस्ट आसा, कोण इंजिनियर आसा, कोण सुपरवायजर आसा, मोठे पोस्ट आसा, आनी तांकां खंय तरी ह्या हातूंतसून पयस दवरला. सो तो 7th पे तांकां इमिडिएटली लावचो अशें हांव मागता. फायर एंड एमर्जन्सीचेर उलयता आसतना म्हाका सांगन दिसता की आज तांकां रिस्क अलावन्स दिवपाची गरज आसा. हे रिस्क अलावन्स सेंट्राकसून रूल पास जावन सगळ्या जे सेंट्रल एजन्सी आसा म्हणजे MPT आसूं, गोवा शिपयार्ड आसूं, तांकां सगळ्यांक मेळटा, पूण आमचे गोंयकारां भितर अजून पर्यंत ते इम्प्लिमेंट जावना. हे आमचे फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीस जे लोक काम करतात ते खूब रिस्कान काम करतात, खूब हें जाता. म्हाका म्हजीच एक स्टोरी आसा, पूण ती हांव सांगना कित्याक वेळ जातलो म्हणून. पूण इतलें बरें काम आसा तें करता तेन्ना ताका रिस्क अलावन्स बेगींतल्या बेगीन लागू करचें अशें हांव मानता. आर्ट एंड कल्चराचेर उलयता आसतना आमचे रवींद्र भवन वास्को जो आमचो अध्यक्ष जयंत जाधव आसा एक बरें काम करता. नंबर 1 पसून म्हणल्यार कांयच हांव फटींग ठरचो ना, इतलें सुंदर काम आसा तें वास्को भितर करता, बरे बरे प्रोग्राम्स हाडटा, पूण तांकां आनी इल्लो फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाचो गरज आसा, तांकां आनी इल्लें फंड एलोकेशन करपाचें गरज आसा. तांचो स्टाफ तांचे कडेन ना, म्हणजे सावंड ऑपरेटर आनी लायट ऑपरेटर हे दोनूय स्टाफ जे मेन इम्पॉर्टंट आसा तांचे ते स्टाफ ना, आनी तांकां खंय तरी BLO ड्युटीचेर घालता. So there is a very shortage of these two, at least these two people, आनी तांकां फंड एलोकेट करचो असो मागता. आर्ट एंड कल्चराचेर उलयता आसतना स्पीकर सर, म्हजो एक व्हेरी स्ट्रॉंग डिमांड आसा की आमची चवथ आतां थोड्या दिसांनी आमची चवथ आसा, हाका राज्य महोत्सव म्हणून डिक्लेअर करचो. ही चवथ कित्याक हांव मागता स्पीकर सर की ही एकूच सण आमचो असो आसा जंय सगळ्यो फॅमिलीज एकठांय येता. एक चवथ जातकूच आमी दुसरी चवथ केन्ना येतली ह्या आशेन आमी रावतात, आनी ह्या हातून म्हणजे सगळे आमचे कुटुंब एकठांय येता. This is one of the म्हणजे सार्वजनीक गणेश उत्सव तर जाताच, पूण गोंयाची खासियत कितें आसा की गणेश चतुर्थी ही घराघरांनी जाता. घराघरांनी आमी गणेश चतुर्थी मनयतात आनी तेन्ना गोंयचे न्ही, आमच्या देशांतले न्ही जाल्यार भायले पसून लोक येवन ती गणेश चतुर्थी आमी मनयता आनी हातूंत भितर टोटल इनवॉल्वमेंट आसा. आज माशेला सारक्या भागान इतले मोठे देखावे जाता, तांकां खंय तरी under tourism we can get them together, तांकां अनुदान दिवन तांकां सपोर्ट दिवन आनी मोठ्या प्रमाणार ते करूंक जाता. आज स्पिरिच्युअल ट्युरिजम आमी प्रमोट करता, त्या स्पिरिच्युअल ट्युरिजमा अंडरूच आमी हो एक हें करपाक शकता. आज म्हणजे गणेश चतुर्थी ही येदी मोठी जावन पडल्या आज गोंयकारां खातीर तरी. आनी जेन्ना आमी घराघरांनी झरयता, आमी माटोली लायता, कितें म्हणजे जी झाडां नाल्यार फळां आमी केन्ना लायफान केन्ना यूज करना, त्या फळां आनी झाडां ह्या टायमार इतलो बिजनेस जाता की लोक ताजेरूच आपलें पोट भरपाचें हें करता. आनी एकंदरीत पळोवपाक गेलें जाल्यार त्या गणेश चतुर्थीन आज आमचे मुर्तीकार आसूं, कलाकार आसूं, भजनी मंडळ आसूं, फुगडीकार आसूं, ह्या सगळ्यांचो आस्पाव आसा. आमचे भितर हांगाच आमचो कलाकार आसा, म्हणजे आमचो आमदार प्रेमेन शेट हो स्वता आपूण मुर्त्यो करता, चिकट माटीची मुर्ती करता तो, आनी सगळे म्हणजे एक म्हयनो 2 म्हयने भर तो तातूंतच आसता. सो इतले हे सगळें आसतना गोंयांत इतले मोग आसतना, गणपती बाप्पाचो मोग तर सगळ्यांकूच आसा, पूण इतले सगळें आसतना आमी ताका राज्य महोत्सवाचो दर्जो कित्याक दिवचो न्ही? हातूंत कांयच कारण ना. ते दिले जाल्यार म्हाका दिसता आनी if club it with tourism आनी स्पिरिच्युअल ट्युरिजम, म्हाका दिसता आमी सगळ्यांक एकठांय हाडून एक बऱ्या प्रकारचें वातावरण आमी करूंक शकता, तांकां बरो सपोर्ट मेळूंक शकता. हे त्या खातीर हांव मागता. आनी एकूच मिनीट उलयता स्पिकर सर, आनी चड उलयना. आनी एक वॉटराचें उलयता आसतना उदक आमी 0 वराक काडला. वास्को भितर थोडी वॉटर शॉर्टेज आसा, ती ह्या दिसांनी स्ट्रीमलायन जाल्या. म्हाका खबर ना एसेंब्ली आसा जाल्यार स्ट्रीमलायन जाल्या, पुणून अशें जालां काय कितें म्हाका खबर ना, पूण ती जावची. स्पोर्ट्साचेर उलयता आसतना जो तिलक मैदान वास्कोचो आसा तो टोटल आमी जे वॉकिंग करता लोक तांकां ओपन करचो अशी म्हजी मागणी आसा. जाल्यार दोन स्पोर्ट्सा खातीर आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर हांगा फुडें बशिल्ले आसा आदले, जांणी आमकां तो ओपन करून दिलो आनी ह्या सोशल क्लब्स बी थंय आज खेळटा, तांचे खातीर तांचें हांव देव बरें करूं म्हणटा की ताणें तेन्ना एक हें घेवन आमकां तो दिलो. सो तो तिलक मैदान सगळ्या लोकां खातीर ओपन करचो, because it is a waste. नाल्यार एक टुर्नामेंट केन्ना तरी जाता आनी आमकां गोंयकारांक सपोज गोंयकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर केल्लो तो यूज करपाक मेळना जाल्यार ताजो फायदो म्हाका दिसता कांयच ना. इतलेंच सांगता, देव बरें करूं. राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो आसा. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें कॉंग्रेच्युलेशन करता, कारण मुख्यमंत्र्यान म्हाज्या मतदारसंघान भरपूर बरें बरें काम करून म्हाका दिल्लें आसा. स्पीकर सर, टोटल डिमांड आहा 25, हांवें उलोवंक दिता फक्त 5 मिनटां. आतां खंयच्या डिमांडाचेर उलोवपाचो तेंय कळना, पूण हांव एक 5 डिमांड बेश्टे घेता, बारीकशें म्हाका एक मिनीट तरी उलोवपाक दिवचें. स्पीकर सर, पयलो डिमांड नंबर 17, 21, 26, 42, 43. स्पीकर सर, पयलो जेन्ना पळय हांव उलयता तेन्ना पुलिशेचेर येता. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत पुलीस जे पळय आसा, जे DGP म्हण, IGP, बाकीचे सगळे आमचे PI, DSP, SP हे बऱ्या पद्दतीन काम करता. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्याच्या अंडर येता ते, पूण एक बऱ्या पद्दतीचें काम करता. लास्ट टायम सुद्दां आमच्या ओल्ड गोवान एक इन्सिडंट्स घडलेलो, इमिडिएटली म्हणजे तेणी फटाफट तेजो छडा लावन तांकां बरें काम करून तेंच्यांनी दाखयलें. तेज्या बद्दल आमच्या सगळ्यांचे पुलिशेचे हांव सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. स्पीकर सर, आमच्या ओल्ड गोवान तुमी जाणा आमची ओल्ड गोवान चर्च आसा, ज्या चर्चीन जवळ जवळ दिसाक 15-20 हजार लोक ट्युरिस्ट येता, जे थंयसर दर्शन आमच्या गोंयचे सायबाचें घेवपाक येता. स्पीकर सर, आमचें पुलीस स्टेशन लास्ट टायम आमी फावंडेशन घातलां, हांव मुख्यमंत्र्याचे आभार व्यक्त करता, कारण मुख्यमंत्र्यान आमकां लास्ट टायम फावंडेशन घातलें आनी पयरूच आमचें एक्सपोजिशन जेन्ना पळय काबार जालें तेन्ना आमी पुलीस स्टेशन आमी दुसरे कडेन शिफ्ट करून आतां बांदपाच्या तयारीन आसा, पूण मुख्यमंत्र्यान जाता तितले बेगीन तेजें काम स्टार्ट करचें इतलेंच हांव आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट आहा, सीएमा कडेन. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमच्या ओल्ड गोवान इतले ट्युरिस्ट येता, प्रॉब्लेम कितें जाता स्पीकर सर, आमचे कडेन पुलीस कमी आसा, जवळ जवळ 50 स्टाफ आमचे कडेन शॉर्टेज आहा. जवळ जवळ आमकां ना म्हळ्यार आनी 10 PSI जाय आसता आनी जवळ जवळ 40 पुलीस कॉन्स्टेबल जाय आसता, PC जाय आसता. स्पीकर सर, हे कमी आसलेल्या कारणान आमकां खुबसो म्हणजे भरपूर प्रॉब्लेम जाता, कारण आतां म्हाजो मित्र बाब कलीग दाजीन सुद्दां म्हटलेलें, IRBन सुद्दां जरी आसा जे मर्ज जर करीत जाल्यार आमकां खुबसो फायदो जातलो, ते PC म्हणून तरी एटलिस्ट आमकां तरी PSI कोण तरी आमकां मेळटले. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमचे कडेन रोबोट, एकूच रोबोट आसा, आनी आमकां अत्यंत गरज आहा की दोन तरी आनी एक दोन रोबोट आमकां जाय, कारण जेणे करून खंय जर कितें जर, कारण पुलीस स्टेशनाक आमची व्हडली एरिया लागता, सांताक्रूजच्या पोतान चोडणा म्हाजो मित्र बाब प्रेमीन शेटाचे त्या सायडीच्यान सुद्दां आमकां लागता आनी तीन तीन चार चार फेरी क्रॉस करचे पडटा. मग खूब सारके रिबांदर म्हूण सगळ्याक तेन्ना आमकां भयंकर हेजो खूब त्रास जाता. स्पिकर सर, आतां हांव फायर आनी एमर्जन्सीचेर उलयतां. Speaker sir, demand number 26. Speaker sir, आमचो नितीन रायकर जो डायरेक्टर आहा हो एक खरोखरच एक बरो व्यक्ती आसा आनी बरें काम करता त्या डिपार्टमेंटान, फायर आनी एमर्जन्सी सर्विसान खूब बरें. त्याच बरोबर जो तेजो पळय स्टाफ आसा, कारण हांव तो लास्ट टायमाचे आमचे चर्चीचेर सेव पेद्रू चर्चीचेर एक ल्हानशें झाड पडलें, फोन मारतात धडाधड नितीन साहेबान ती गाडी धाडून आनी ते आमकां तें झाड काडून आमकां क्लियरन्स करून दिलें, तेज्या बद्दल हांव तेजें अभिनंदन करता. त्याच बरोबर बाकीचे पयर आमचे दिवाळेन येदें व्हडलें झाड आंबो पडून घर सुद्दां एक मोडलें, पण जेन्ना जेन्ना आमी रायकर सरा रातचे 12-1 सुद्दां जेन्ना आमी फोन करता नितीन साहेबाक तेन्ना तो इमिडिएटली आमचो फोन घेवन आपल्या ऑफिसरांक सांगता, कारण एक एकदां ऑफिसर जुप करून फोन उखलना, पण आमच्या ओल्ड गोवाचे आतां घेता ना न्हू, पण तेन्ना आमी जेन्ना जेन्ना आमी रायकर साहेबाक सांगता तेन्ना तो आमचें काम करता. स्पिकर सर, हांव आतां डिमांड नंबर 43चेर येता, art and culture. Speaker sir, अत्यंत गरजेचें म्हणजे आमकां एक पयर सीएमान सुद्दां येवन पळयला, आमकां रवींद्र भवन हे सारकें गरजेचें, म्हणजे सारकें गरजेचें, जावं व्हडलें ना जाल्यार एटलिस्ट धाकटें. कोणी म्हणटलो ए तुमकां रवींद्र भवन मार्शलान आसा, जावं पणजेन आसा, जावं आनी खंय आसा, आमकां तें नाका. आमची कुमारजुंवा मतदारसंघ हो कलाकाराची खाण आसा. तुमी पळयलें आसतलें, वयता थंय पळयलें. आत्तां दाजी बमन म्हटलें आमच्या मार्शलांतलें नांव घेतलें, म्हाका इल्लो म्हाका दिसता कुमारजुंवेचे गणपती जी आमी चित्रां दाखयता 21 दीस बरे पद्दतीन करून आमचे भुरगे ते आमच्या कुमारजुंवान सुद्दां नंबर 1 आसा. मुद्दम तुमी येवन पळया ह्या पटी, कारण सगळे आख्खे गोंयभरचे आनी भायले लोक सगळे येवन मुद्दम जावन थंय पळयता, कारण इतले सुंदर चित्रां करता, इतले तेंचे बरें आसता की तांकां फर्स्ट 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 प्रायज मेळटा, इतले बरें आसता. चलपाक जागो आसना, जे रोड इतले आसा चलपाक जागो आसना. स्पिकर सर, त्याच बरोबर आमचे आतां पयलीं येता ह्या 16 तारखेर बनेरा. स्पिकर सर, आर्ट एंड कल्चरान खंय तरी बनेरा येता आनी आमचे 16 तारीख येता आनी 23 तारीख येता व्हडले बनेरा. 16 तारीख आमची धाकटी बनेरा म्हणा, तांकां आर्ट एंड कल्चरान last time even Govind Gawde sir सुद्दां मंत्री आसलेलो, तेणी आमकां हेल्प केल्लो आसा. ह्या फावटी हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता, कारण तेणी आमकां एक बरो म्हणजे बरेशें तेणी एक बरो हेल्प करचो, जेणे करून इतलो खर्च पळय येता एटलिस्ट तेंचो थोडो तरी मातशें कितें तरी कमी जातलें. स्पिकर सर, त्याच बरोबर आमचो सांगोडे तापयर आनी ट्युरिजम मिनिस्टराकय सांगलें आसा, ट्युरिजम मिनिस्टरूय येता आनी आमचो पयलीं मंत्री आसलेलो म्हाजो मित्र बाब गोविंद सरय थंय येतालो, तेकाय खबर आहा कशी गर्दी पडटा आनी कितें जाता. आमची पयली सांगोड म्हणून आसा पळय तो 5 दिसांचो, तो आमचो गोळवाड्यार हांगा येयल्लो आसा, गोळवाड्यार जो मांडवी रिवराक, तेकाय बरो खर्च जाता. ते तिसल 3-3 वर्सांनी येता आनी एवरी सांगोड जो आतां ह्या फावटी आमचो 2 तारीख सप्टेंबराचेर येता, जो 7 दिसांचो जो देवीचो, तोय आमचो सांगोड. म्हणजे इतले भुरगे उमेदीन काम करतात, बरी बरी कला दाखयता, व्हड्यांनी व्हरता, प्रत्येक व्हड्याक कमीत कमी तांकां एक एक जर आपल्यो कला दाखयतलो जाल्यार 80 ते 1 लाख रुपया खर्च येता. स्पिकर सर, स्पिकर सर 2 मिनटां दी, 2 मिनटांनी काबार करता. स्पिकर सर, इतलो खर्च येता जाणा तांकां की हे जे बारीक पळय कितें दिता तितून ते जायना. म्हणून म्हाज्या म्हणजे मुख्यमंत्र्या रिक्वेस्ट आहा की तेणी खंयच्याय परिस्थितीन ह्या फावटी तो एक एमावंट एक व्हडलो वाडोवन दिवचो. ट्युरिजमूय मदत करतले, तुमी मदत करा, जेणे करून तेंची सगळीं कामां वेवस्थीत जातली. त्याच बरोबर आमचें जें पळय कितें आसा तेंकां कॉन्ट्रिब्युशन तें आमी करतात. स्पिकर सर, आतां हांव येता डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्साचेर. स्पिकर सर, हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता आनी आमचो एक्स मिनिस्टर स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब गोविंद गावडेचे सराचें, आनी तेणी सुद्दां जो म्हाजो कुमारजुंवा ग्रावंड करपाक लागून आमी सातत्यान ते फॉलोअप करीत आसलेले आनी खंय ना जाल्यार खंय तरी गेल्ल्या म्हयन्यान आमी तेजें फावंडेशन मुख्यमंत्र्याच्या हस्ते घातलें, पण आतां काम तेजें सुरू जावपाचें अत्यंत गरजेचें आसा, कारण आमी फावंडेशन घालून ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 10 म्हणजे 10 दीस तरी जावन गेले, पण तें काम कितलें फास्ट जावपाक जाय हें मुख्यमंत्र्यान मातशी दखल घेवची, जेणे करून तेणी पयरूय ते आमचो एक नितीन नेवरेकर म्हणून साहेब आसा तेकाय तेणी सांगलेलें आसा की आमकां येणारो हो जो ऑगस्ट आहा थंय ते इनॉग्रेशन करपाक मेळपाक जाय, ह्या खातीर ते जितले पळय जाता तितले तेणी बेगीन हें काम करचें. स्पिकर सर, तशेंच आमचें एक दिवाडे ग्रावंड आसा, जवळ जवळ 4 फावटी तेजी म्हणजे टेंडरां काडली. स्पिकर सर, दिवाडे कशें जाता, आमची फेरी लागता, ह्या कारणाक लागून कोण तरी ते टेंडर घेवपाक पळयना. 4 टेंडरां जाली. स्पिकर सर, हांव आमच्या रिवर नेविगेशन मंत्री, स्पिकर, काबार करता स्पिकर सर, आमचो रिवर नेविगेशन मिनिस्टर बाब सुभाष भाऊ हांगा फळदेसाय हांगा आसा. कारण जेन्ना तांकां कितें व्हरपाक जाय, म्हणजे ओल्ड गोवाच्यान दिवाडे वचोंक जाय जाल्यार ताका कितें मदत जर करीत जाल्यार ते टेंडर घेता, अदरवायज ते टेंडर कित्याक लागून घेयना? थंयसर व्हडली डिफिकल्टी जाता फेरी बोटीची, म्हण ते टेंडर चार फावटी काडून सुद्दां ते टेंडर जाल ना. स्पिकर सर, लास्ट येता हांव, लास्ट सर. स्पिकर सर, एकूच मिनट काबार करता. स्पिकर सर, हांव पीडब्ल्यूडीचेर येता. आतां आमकां मुख्यमंत्र्यांनी सांगलेलें आसा, मुख्यमंत्र्यान आमच्या मतदारसंघात भरपूर काम केल्लें आसा. इवन आमचो जेन्ना एक्सपोजिशन आसलेलें गोंयचे सायबाचें जे 45 डेज, तेन्ना मुख्यमंत्र्यान जवळ जवळ 400 कोटी मोडून आमचे रोड सारके भरपूर चकचकीत केल्ल्या. स्पिकर सर, कशें जाता, आतां आमच्या फक्त ओल्ड गोवा पुरती जाल्या. आम बरें तेंच्यांनी एक सगळ्या लोकांनी, आख्ख्या वर्ल्डाच्या लोकांनी, गोंयच्या लोकांनी बरें एप्रिशिएट केल्लें आसा. बरें काम करून आमच्या मुख्यमंत्र्यान दाखयलें आसा. त्याच बरोबर खंयचे गांवचे सात पंचायती आसा स्पिकर सर, सातय पंचायतींनी जे थोडे रोड पळय आसा, लास्ट टायम आमी केबलाक लागून ते रोड फोडल्या. जे आतां गणेश फेस्टिवल आहा, त्याच बरोबर आमचे बोनेरा, त्यान पयलीं पीडब्ल्यूडीन जर हेजेर लक्ष घालून जर जर आमचे सगळे करतलो, म्हणजे रोड जर सगळे ऑटोमिक्स जर केले जाल्यार वत येयल्या उपरांत जाल्यार आमचें खूब बरें जातलें. कारण आमचो पीसी जो आसा, आमचो पार्सेकर साहेब, तोय आमचो कुमारजुंवेचोच. तेका त्या सांगडाचो बी तेका खूब अनुभव आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर, त्याच बरोबर हांव उदकाचेर येता. काबार जाता स्पिकर सर. उदकाचेर येता. जेन्ना आमच्या मतदारसंघात लास्ट टायम सुद्दां न्यूज येयल्लो, पेपरार येयल्ले स्पिकर सर, आमचे कडेन टँक खूब बांदलेले आसा पूण उदकाची आमकां शॉर्टेज आहा. हांव आमच्या गव्हर्मेंटाक ब्लेम करना, कारण गव्हर्मेंट भरपूर काम करता. आयज येयल्ल्या दिसाक कन्स्ट्रक्शन वाडटा, लोक लोकवस्ती वाडटा, तेका लागून उदक खंय ना जाल्यार खंय तरी कमी जाता. स्पिकर सर, म्हजो एक सारको मनांतल्यान हंबल रिक्वेस्ट आहा की हेजेर पीडब्ल्यूडीन हेजेर लक्ष घालूंक जाय की आमकां जें पळय उदक जाय, आमचे कडेन टँक आसा, ते उदकाचो एरेंजमेंट करो. कारण मिलरॉक कदंबा म्हणून जें आसा हें आयज पर्यंत, हांव आमदार जालें तेच्या पयलीं हांव बडबडटालो, आमदार जावन 3 वर्सां क्रॉस जालीं तरी हांव हेंच उलयतां. कारण थंय येदी व्हडली टँक बांदून दवरलेली आसा पण स्पिकर तितून उदक पडना. कित्याक लागून हेजेर मातशें आमच्या पीसीनूय आनी मुख्यमंत्र्यान मातशें एक बसोन मिटींग घेवन हें करून आमकां दिवचें. दिवाळे आमचें उदक आसना सर. अशे आमचे खुबशे प्रॉब्लेम आसा, पण तुमी तांकां ऑपोजिशनाक देड देड वर उलोवंक दिता आनी आमी तोंड धापून ओग्गी बसचें पडटा स्पिकर सर. तरी तुजो धन्यवाद. देड वर equal to both sides. तरी सुद्दां लोकांचे इशू आमी घेवंकूच जाय न्हू, नाल्यार प्रॉब्लेम जाता. Thank you speaker sir. Sir, सभागृहात मांडिल्ल्या मागण्याक तेंको दिता आसतनाच कपात प्रस्तावाक हांव विरोध करून दोन डिमांड 42 आनी 43चेर एका बरोबरच उलयता, जी दोन्ही खाती एक देड म्हयन्या पयलू म्हजे कडेन आशिल्लें. आज दैव सुयोगान ही खाती सुद्दां जी आसात पळय न्ही, ती आदरणीय मंत्र्याचे बरोबरूच गोंयच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर कडेन आसा. म्हाका दोन तीन गोश्टी ह्या खात्या संदर्भात मांडपाक जाय. एक म्हणल्यारूच गेली 3.5 वर्सां जाली, आमची कला अकादमी जी आसा, ते कला अकादमीचेर एक्झिक्युटीव बोर्ड किंवा जनरल कावन्सील अजून पर्यंत अपॉइंट केल्लें ना आणि त्याच बरोबर राजीव गांधी कला मंदिर हेजेर कावन्सील अजून अपॉइंट केल्लें ना. म्हाका खबर ना, हे कावन्सील अपॉइंटमेंटा खातीर तेदे वेळाचेर हांव मंत्री आशिल्लो, तेदे वेळाचेर तीन पावटी तरी ही फायल आमी मूव केली. पूण बरेचशे जाणांक खबर आसा की तूं स्वता पयलू गोंयच्यो कला आनी संस्कृतीक किंवा खेळां मंत्री आसतना हें कित्याक जावपाक शकना. पण let me clear today on this floor of the house that that power doesn't belongs to a minister, but that power belongs to the honorable chief minister. And today both the portfolio जे ही पावर जी आसा ती गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आसा आणि दोन ही खातीं जी आसात ती मुख्यमंत्र्या कडेन आसा. म्हणून हांव अर्ज करतलो ह्या हावसांतल्यान आदरणीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक की जाता तितले बेगीन कला अकादमीचे एक्झिक्युटीव बोर्ड मेंबर किंवा जनरल कावन्सील आणि राजीव गांधी कला मंदिराचेर कावन्सील अपॉइंट करचें, जेणे करून कलाकारांचो जो हक्क जो आसा, जो कलाकारांचे विशय जे एक्सपर्ट जे आसात ते तांकां मांडून ही कला अकादमी आणि राजीव गांधी कला मंदिराचे विशय जे आसात ते रिजॉल्व करपा खातीर मदत जातली. दुसरें, हांव स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन वता आसतना असोच तरेचो विशय, जो गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सील आसात, ती कावन्सिलूय जवळ जवळ एक वर्स पयलू ताजी एक्सपायरी जाल्ली आसा. आनी अशेच गोश्टी कडेन फायल मूव जाल्ली आसा, पूण ते अजून पर्यंत कावन्सील ताजें एपॉयंटमेंट जायना. हांव म्हणटलो, हांव अर्ज करतलो की कोणायकूय एपॉयंटमेंट करात, परंतु ते कावन्सिलाचेर चेअरमॅन किंवा बॉडी येवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण ही फुटबॉल जर डेव्हलप जर जातलो जाल्यार ज्यो ज्यो काही गोश्टी करप आनी भुरग्यांक ट्रेन करप, तांकां कावन्सिलींग करून तांकां नर्चर करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान गोंयचे आदरणीय मुख्यमंत्र्यान लक्षांत घेवन जाता तितले बेगीन हें कावन्सील फॉर्म करचें अशी ह्या सभागृहांतल्यान हांव मागणी करता. स्पीकर सर, हांव तिसरो डिमांडाचेर उलयतलो, demand number 18, jails. Very important issue हांव ह्या सभागृहा मुखार हायलायट करता. I am not talking about the cruel minded criminals, जे खुनी आसात, डकैती आसात, हांव तांचे विशयी कांय उलोवपाना, कारण हांव जवळ जवळ 62 दीस कादयेन रावन येणारो मनीस आनी एक एक दीस, एक एक सेकंद, एक एक मिनीट, एक एक वर कशें वता हें हांवें सामकें लागींच्यान पळयलेलें आसा. आनी अशेच तरेचे एक recently example I would like to highlight before the jail officer किंवा the home department की एक चेक बाउन्साचें प्रकरण आशिल्लें. खरें म्हळ्यार चेक बाउन्साक तांणी ऑलरेडी चेक क्लियर केल्ले आशिल्ले आनी बाय मिसकम्युनिकेशनान पुलीस डिपार्टमेंटान तांणी पयशे भरुना म्हणून ताका अरेस्ट केलो. घरांची सगळी अचंबीत जाली. तांणी परत ताका बेल घेवपा खातीर कोर्टान वयचें पडलो. पूण बेल घेता आसतना बाबा आपणे पयशे भरल्यात, पूण हे पयशे भरी भरीसर ऑर्डर पास करीसर सांजेची 5:30-6 वरां जातात. तदनंतर ती ऑर्डर घेवन फोंडेच्यान कोलवाळ जेलान पावप म्हणजे 6 वरां जावन वतात. आनी जेलीन भितर एक कायदो आसा, 6 पयलू आमी प्रिजनर्स जे आसात ते रिलीज करपाक शकता. म्हणजे हावसाक अर्ज आसा. क्रायमाचें स्वरूप पळोवचें, कारण एक बापूय किंवा एक घरांतलो एक मनीस कादयेन वता तेजेर विपरीत परिणाम त्या भुरग्यांचेर जाता. आनी म्हणूनच हो टायम जो आसा 6 वरां पर्यंत प्रिजनराक रिलीज करपाचे, after doing the all formalities, तो वाडयचो. कारण प्रिजनर जे आसात पयलीं जेल जे आहा ती 24/7 चलता. आनी म्हणूनच म्हजी मागणी आसा, अशे तरेचे बारीक स्वरुपाचे जे क्रायम जे आसात तातूंत हे सगळे इन्क्लुजन करून तांकां इमिडिएटली तांकां रिलीज करचें हे म्हजें मागणी आसा. आनी ह्या खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी आज लक्षांत घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. थंय गेले नंतर स्पीकर सर की जो जेलमेट्स आसता किंवा जेल अधिकारी जे आसात, हे जेल अधिकारी मान सन्मान सुद्धा त्यांच्या कुटुंबाक दिनात. ही खरी शोकांतिका जावन आसा. आणि शोकांतिका इतलीच म्हणटा, जशे ते जेलमेट जेल ऑफिसर आसात तशी तांकांय फॅमिली आसा, तशे प्रिजनराकूय फॅमिली आसा. प्रिजनर एकाचे क्रायम करपाक शकता, पूण ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी ज्यो आसात त्यो एका प्रिजनराचेर तांच्या कुटुंबाचेर राग काडप हें बरोबर न्ही. प्रिजनराक काडून इतलेच खातीर घालतात की तो सुदारचो, ताच्या वागण्या भितर ताचो ते मायंडसेट जो आसा तो बदलचो. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी व्हेरी इम्पॉर्टंट आसात. Speaker sir, let me talk today. तिसरी गोष्ट, हांव पीडब्ल्यूडीचेर उलयतलो. पीडब्ल्यूडीचेर म्हजो एकूच मागणी आसा. खरें म्हणल्यार PWD, at least in my constituency, everybody is helping me and they are doing the wonderful work, I appreciate. परंतु म्हजो एक गेली 6-7 वर्सां जाली एक रस्तो व्हेरी इम्पॉर्टंट जो रस्तो जायना म्हणून आज 3 तरी जीव म्हाका गमयचे पडले लोकांचे. ते म्हळ्यार construction of a new road in my constituency in village panchayat, village panchayat Adkon Bhoma तळे रोड हो जावपाक जाय. भाटकाराचो विशय आसा. हांव मागतलो की लँड एक्विशन जर करपाक जर जाय तर लँड एक्विशनाचे प्रोसिजर फटाफट करून, पूण ते लँड एक्विशनाक न रावता हे लोक हो रोड जो आसा तो टेंडर जाल्ले आसात, एक्सपेंडिचर सँक्शना खातीर फायल आसा, ह्यो सगळे ते subject to the land acquisition हो रिमार्क घालून तो इमिडिएटली वर्क ऑर्डर इश्यू करून त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कारण काम करून घेवचे आनी त्या लोकांक थोडोसो आधार दिवचो ही म्हजी मागणी आसा. हांव ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटा कडेन वता आसतनाच एवरीबडी is supporting मी, पण म्हजे एक गांजा जो प्लांट जो जाल्लो आसा तातूंत भितर प्रियॉन, त्याचबरोबर म्हणजे मार्शल, बेतकी, कुंभारजुआ, त्याचप्रमाणे सांतिस्ते अशी एक वॉटर दिवपाचो एक सरकाराचो प्रयत्न आसा, तो इनिशिएटीव आमी घेतिल्लो आशिल्लो. पूण ह्या सुद्दां लायन चेंजींग करपा खातीर एक टेंडर जाल्लें आसा. ऑलरेडी टेंडर एक्सपेंडिचर सँक्शन कॉन्ट्रॅक्टराक ऑर्डर दिल्ली आसा. पूण म्हजी मागणी आसा की ह्या डिपार्टमेंटान ती डाय जो आसा तो 100 mm डायाच्या जाग्याचेर तो एक 250 mm डाय करून मुखावयले 50 वर्साचो हो जो विशय जो आसा आनी एकंदरीत the water जे आमकां प्रेयोळ मतदारसंघात येतलें ताजी वेवस्थीत रित्या तो एस्टिमेट रिवायज करून परत तें काम हातान घेवचें अशें म्हजी मागणी आसा. त्याच प्रमाणे ऑलरेडी डिमांड नंबर हांव 26 चेर उलयत आसतना fire fighting staff, really I have to congratulate आनी तांची हांव शाबासकी तांकां दिवपाकूच जाय, कारण म्हज्या दोळ्याच्या मुखार म्हज्या मतदारसंघात काही इन्सिडंट जाल्ले आशिल्ले. त्या वेळाचेर हे फायर फायटर जे आसात ते जिवाची बाजी लावन आज सगळेच काही गोष्टी नियंत्रणात हाडपा खातीर काम करतात. म्हणून आमची इश्ट दाजीबाब साळकर हाणें उचलून धरिल्लो मागणी, रिस्क अँड हार्डशीप अलावन्स हो ताबडतोब लागू करचो, कारण त्यांच्या कुटुंबाक आनी तांकां एक थोडीशी मोरल तांचो बुस्ट जावचो, ही म्हजी आज मागणी आसा. त्याच बरोबर ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंट मातसो परत वयर वता. ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंटा कडेन थोडोसो म्हज्या मतदारसंघान शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आसा आनी थोडोसो ह्या स्टाफाचो इरोगन्स आहा. तांकां थोडेशे जाग्यार वटणीर हाडप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. तांकां समज घालपाची गरज आसा, you are a public servant आनी पब्लीक सर्वंटाक तुमी पब्लिकाचो जो टॅक्स पेयर जो आसा तो आज त्याच्या आधाराचेर तुमकां पयशे मेळटात, हे तितलेंच गरजेचें आसा. आनी पीडब्ल्यूडी सोसायटीच्या अंडर जे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर आसात किंवा तांकां सोसायटी खलीच घेतिल्ले आसात, तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवन त्यांची ज्यो मागणी ज्यो आसात, कारण ते रस्त्यार काम करतात, खणटात, बारीक समाजाचे हे लोक आसात, तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न आज सरकारान करप हें तितलेंच, पीडब्ल्यूडीन करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी शेवटच्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन वता आसतना, माय पुलीस डिपार्टमेंट एक सगळे बरे तरेचें काम करता. I will appreciate the DGP, IGP, also the police inspector, DySP. म्हणजे पुलीस डिपा मार्दोर पुलीस स्टेशन जे आसा ते सँक्शन ऑलरेडी जाल्ले आसात आनी न्यू बिल्डींग करपा खातीर ऑलरेडी लँड एक्विशन जाल्लो आसा. Department of Tourism has also transferred the 3500 land in the name of the police department. ताजी थोडीशी, हय, ती दिल्ली आसा, पूण ताजेर आज police department police out police station बांदपा खातीर पावलां उबारची अशें मागता. आनी शेवटच्या फायनान्सा कडेन येता आसतना हांव म्हणटलो, आमी सगळ्यो डेव्हलपमेंटाच्यो गोश्टी उलयता आनी डेव्हलपमेंटाचे गोश्टी ज्या वेळाचेर उलयतात त्या वेळाचेर बऱ्योचश्यो फायली, हांव पीडब्ल्यूडीचीच उलयता, जी अनुभव आसा, कारण आमकां ती कामां फास्ट करपाक जाय. मागीर ती ड्रिंकींग वॉटर आसूं, ड्रिंकींग वॉटराचे थोडेशे जाग्याचेर म्हजे नळ ना, थंय टँकर्स आसात. आतां त्या टँकराक सुद्दां खंय तरी प्लॅनिंग आसता. परत हो शब्द वारंवार उल्लेख करता, प्लॅनिंग आसता की आमकां खबर आसा, म्हजे आज पासून 3 म्हयन्या नंतर म्हजें टेंडर सोंपतलें, पूण बरेचशे आमचे इंजिनियर म्हणून नाका किंवा फायनान्स डिपार्टमेंट हे फटाफट बाबा हे टेंडर सोंपिल्ले आसात, थंय मागीर आमकां फोना फोन येता की आमकां टँकर धाडना, टँकर धाडना, टँकर धाडूना. आनी म्हणूनच फायनान्स डिपार्टमेंटान आपली थोडीशी जबाबदारी थोडीशी घेवची. हे अप अँड डावन सर्कस न करता आसतना आपली जो मर्याद भितर जो प्रशासनाचो भाग जो आसा तो टेक्निकल इंजिनियर्साचेर तुमच्यो गोष्टी लादच्यो न्ही, कारण टेक्निकल इंजिनियर्स जे आसात किंवा टेक्निकल जो स्टाफ जो आसा आपले सर्वतोपणा लागून तो एडमिनिस्ट्रेटीव ताका तुमी हे दितात, एप्रुवल दितात आणि एडमिनिस्ट्रेटर एप्रुवल दिल्या नंतर टेंडर करतात आणि ज्या वेळाचेर एक्सपेंडिचर सँक्शनाक जेन्ना फायल करतात तेन्ना क्वेरीज करतात आनी ते रिटर्न करतात. क्लियरली सांगात, आमकांय तुमचे फाटल्यान नाचपाक वेळ ना. फक्त एकूच गोश्ट आसा जावपाक जाय की फायनान्स डिपार्टमेंटान रिमार्क मारू मारून परत परत सकयल जाता, तांकां आपोवन हाडून थंयचे थंय रिझॉल्व करून the best services दिवपाचो प्रयत्न करचो, इतलीच मागणी करता. आणि ही दोन उतरां उलोवपाक दिल्ले बद्दल स्पीकर सर, तुझे हांव आभार व्यक्त करता. देव बरें करूं. I rise to support the demands and oppose the cut motions listed in today's order. Speaker sir, demand number 21, Public Works. Speaker sir, I would like to thank Honorable Chief Minister for helping me develop infrastructure in my constituency, which was pending for last so many years. Speaker sir, कितलेशेच वर्सांची पेंडींग कामां म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायत घडत आसा. I would also like to thank PC Uttam Parsekar for efficiently heading the department PWD. Speaker sir, more than 100 crores, जवळ जवळ 100 करोड क्रॉस जुलय म्हयन्यान म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां सँक्शन जालेली आसा. 15 MLD plant, water treatment plant, approximately 35 crores. Panchayat multipurpose hall जे आमच्या पिल्यान गांवान येता, हेजे जवळ जवळ 15 करोड जीएसआयडीसीच्या मार्फत आनी तशेंच डब्ल्यूआरडीच्या मार्फत सुद्दां 52 क्रोजाचें काम जालेलें आसा. सो जवळ जवळ 100 करोडाची कामां आमच्या फक्त एक म्हयन्यान, जुलय म्हयन्यान जाल्या, जेजे आमी फावंडेशन स्टोन जो आसा हो सून आफ्टर एसेंब्ली आमी घालतले. आनी तेका लागून हांव खरेंच म्हज्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या वतीन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. Speaker sir, I have proposed a new road from Chogm Road via Gautam Hotel, which goes to IDC Pilerne. Speaker sir, कितें आतां मेन चोगम रोड आसा आनी सगळो आयडीसीचो जो ट्रॅफिक आसा म्हाज्या इंटरनल विलेजींतल्यान वता आनी तेका लागून कितलेशेच लोकांक भितर विलेजीन त्रास जाता. आतां जेन्ना रोड वायडनिंगाचे आयले इशू, तेन्ना सगळे लोकूय भंयभीत जातले की आमची कंपावंडां, आमची घरां वतली काय कितें. These houses are more than 100 year old. पूण म्हाका दिसता, जर हो आमी रोड घेतलो आयडीसी पिलेना वचपाक लागून वाया गौतम हॉटेल, जो फक्त 3 किलोमिटर आसा आनी वायेबल आसा. The proposal is already moved and I request honourable Chief Minister की हो बेगीतल्या बेगीन तेंच्यांनी काम करचो म्हणून. हितून एक फायदो जातलो की घरां वाचतली, जावं कंपावंड वॉल तेंचे कितें आसा तें वाचतलेच, ट्रॅफिक कंजेशन कमी जातलें. सेकंडली, आमकां आयडीसी पिल्यान आसा, ह्या हितून कितल्योश्योच व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी आसा, कायनेको सारकी कंपनी, आमची फार्मास्युटिकल कंपनीज, मॅन्युफॅक्चरींग कितल्योश्योच कंपनी आसा. हे सगळे हितून आपले आपले व्हडले ट्रॅफिक, जे व्हडले ट्रक्स आसा, हे ह्या वाटेंतल्यान व्हरपाक बरें जातलें. Speaker sir, reinstatement of road from IDC Pilerne to Saligao Circle. ती पायपां घातलेल्या कारणान हो एकूच स्ट्रेच असो आसा म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 1.5 किलोमिटर, जो मातसो लोकांक भरपूर त्रास जालेले आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टर की बेगीतल्या बेगीन, म्हणजे वत कितले बेगीन येता तितले बेगीन आमकां हो हॉट मिक्सिंग बेगीतल्या बेगीन तेंच्यांनी करचो म्हणून. Speaker sir, proposal to construct a new road, एक Grand Morot to Sangolda football ground. हेजो एस्टिमेट सुद्दां व्हडलो ना, but if you construct this road, main आमचो चोगम रोड आहा हो सगळो डिकंजेस्ट जातलो आनी हे जे स्ट्रेच आसा, शॉर्ट डिस्टन्स आसल्या कारणान सामकें मोरड म्हणटा थंयच्यान डायरेक्ट सांगोल्डा आनी चोगम रोड फुडलो घेवंक मेळटलो. सो मेजर डिकंजेस्ट ह्या रोडांतल्यान जातलें. Speaker sir, government primary school, आमचें सालिगांव जंक्शन आसा, सालिगांव सर्कल, तेजे कडेन government primary school which is सारकें एरा ओल्ड. आनी स्पीकर सर, हेजो ऑलरेडी एस्टिमेट जाला, इन्स्पेक्शन जाला, हेजो टेंडराक हे पेंडींग आसा. सो म्हाका दिसता, बेगीतल्या बेगीन जर स्पीकर सर आमचें प्रायमरी स्कूल घेतलें जाल्यार हेजो फायदो आमच्या सालिगांवच्या सगळ्या भुरग्यांक जातलो. Speaker sir, demand number 90, drinking water. Speaker sir, 15 MLD water treatment plant हांवें आत्तां उल्लेख केलो. वर्क ऑर्डर ऑलरेडी इश्यू जाल्या. Already pipeline from water treatment plant to Saligao घातलेली आसा, पूण other side of the pipeline जी आसा, म्हणजे थंयच्यान पिलेन रेस मागूस निरला, ही घालपाची उरल्या. पावसाक लागून तो रोड खडूंक ना आमी. सो सून आफ्टर, म्हाका दिसता, पावस जालो काय बेगीतल्या बेगीन जर आमी पायपलायन घालपाक गेली आनी आमी एफिशियंटली आमचे जर हेंच्यांनी डिपार्टमेंटान मॉनिटर केलें जाल्यार आमचो हांव सदांच उल्लेख करतालो, लिबरेशना टायमांतल्यान आमकां जो उदकाचो इशू आसा आमच्या नेरूल गांवांक, रेस मागूस गांवांक, पिलेन गांवांक, तो उदक ऑल्टरनेट डे जाता अजून पर्यंत. सो हें जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता एवरी डे लोकांक 5 वरां ते 6 वरां उदक मेळटलें. आनी I cannot thank you enough हें जर काम आमचें कंप्लीट जालें जाल्यार. आनी म्हाका खात्री आसा की with the leadership honourable Chief Minister हे लीड करता, सो हे बेगीतल्या बेगीन कामां आमची कंप्लीट जातली म्हणून. स्पीकर सर, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वॉटर डिपार्टमेंटान शॉर्टेज ऑफ स्टाफ भरपूर कमी आसा. सो तेका लागून म्हाका दिसता सफिशियंट स्टाफ आमकां दिवपाची गरज आसा. तेका लागून लिकेजीस, पायपलायन जेन्ना ब्रेक जाता तेन्ना ह्या एका शॉर्टेजीक लागून आमकां भरपूर त्रास जाता. Speaker sir, demand number 23, home department. एक लॉंग पेंडींग डिमांड आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तीन वाट्यान कट जाता. Part of Giri village is under Mapusa police station. Reis Magos, Nerul, Pilerne हे पडटा आमकां हेज्या अंडर पोरवरी पोलीस स्टेशन आनी Sangolda, Saligao comes under Saligao police station. So हेका लागून स्पीकर सर, आमचें म्हाका दिसता मॉनिटरींग आनी कितें हें आसा, क्रायम आसा, हेका मॉनिटर करपाक लागून आमकां त्रास जाता, कित्याक तीन सेपरेट. आतां आफ्टर कॉन्स्टंट फॉलोअप्स आमकां ऑलरेडी एक सिंगल पुलीस स्टेशन दिलेलें आसा, नोटिफिकेशन ऑलरेडी आयिल्लें आसा. The file has gone to law department for final हेका लागून, अप्रुवलाक लागून. सो म्हाका दिसता हें बेगींतल्या बेगीन जावपाची गरज आसा, जे करून एक जर पुलीस स्टेशन जालें जाल्यार आमचें लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बऱ्या तरेन करपाक मेळटलें. Speaker sir, demand number 26, fire and emergency. Fire and emergency services department जे आसा, they are really efficient. म्हणजे सगळे अग्री करताले, खंय उजो लागूं जावं नॅचरल कलॅमिटी, स्ट्रॉम, झाडां पडूं, कितेंय आसूं, any emergency, this department always come to your rescue. तेंचे ऑफिसरूय बरें काम करता, तेंचे जे फायर पर्सनल आसा ते सुद्दां बरें काम करता. सो स्पीकर सर, तेंची एक फायर रिस्क अलावन्स हे पेंडींग आसा. They are demanding this from long time. म्हाका दिसता खरेंच ते जे ऑफिसर आसा, ऑफिसर्स तेंचे आसा, ते आपली लायफ आतां रिस्कान घालून आमचो जीव, आमच्या लोकांचो जीव वाचयता. सो म्हाका दिसता गरज आसा ही बेगींतल्या बेगीन ही फायर रिस्क अलावन्स जो आसा पेंडींग तांचो खूब टायम, व तांकां बेगींतल्या बेगीन इश्यू दिवपाचो गरज आसा, रिलीज करपाचो गरज आसा. So I request honourable minister to kindly look into this matter. Speaker sir, demand number 85, Rural Development Authority. Speaker sir, proposal of for construction of Sangolda Panchayat Ghar is already been sent to the department. Speaker sir, already हे जे जे टेंडर प्रोसिजर उरला, हेजे प्लॅनिंग पार्ट जाला, एस्टिमेट पार्ट आतां बेगींतल्या बेगीन जर केलो आनी हो जर टेंडर केलो जाल्यार एक नवें पंचायत घर, कित्याक एक इतलें सांगोल्डान धाकटें पंचायत घर आसा आनी ते लोकांक भरपूर त्रास जाता. ते सरपंच जावं, तेंचो स्टाफ जावं, तांकां ग्रामसभा घेवपाक सुद्दां जागो ना. सो हे बेगींतल्या बेगीन जावपाची गरज आसा आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या बेगींतल्या बेगीन सगळे आरडीए डिपार्टमेंट आमकां इश्यू करतले म्हणून. Just last one minute, Speaker sir. Seven pay arrears RDA department maintain this arrears are pending from 2016 to 2018. Speaker sir, I request honorable minister की हे पेंडींग त्यांचे सेव्हन्थ पे एरियर्स आहे, बेगीतल्या बेगीन तेंच्यांनी रिलीज करचे. Speaker sir, demand number 43, art and culture. Speaker sir, सगळ्याकून इम्पॉर्टंट इश्यू आनी म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक लागता तो बार्देस म्हणून. स्पीकर सर, बार्देसान आमच्या रवींद्र भवन ना, म्हणजे म्हापसा येवपाचें जें आसा आनी म्हापसा is a centre सगळो बार्देसाचो आनी रवींद्र भवन आमच्या म्हापसान येवपाची गरज आसा. आनी जर हें आयलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, सातूय कॉन्स्टिट्युएन्सीक ह्या रवींद्र भवनाचो फायदो जातलो. आनी हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन हे रवींद्र भवन येवपाची गरज आसा आनी जर आयलो जाल्यार आमच्या सात कॉन्स्टिट्युएन्सींक बार्देस म्हणून हेजो भरपूर फायदो जातलो. आनी आमी कॉन्स्टंटली, म्हाका दिसता, आमचे सातूय कॉन्स्टिट्युएन्सी फॉलोअप करता. तुमी सुद्दां, ऑनरेबल स्पीकर, तुमी सुद्दां हे कंटिन्युअसली फॉलोअप करता. ते जावपाची गरज आसा आनी हे बेगींतल्या बेगीन जावचें. लास्ट एकूच, Speaker sir, demand number 42, sports and youth affair. Speaker sir, Saligao, Saligao आमची विलेज आसा ती it has generated so many good footballers. म्हणजे नामनेचे सामके फुटबॉलर्स आमच्या सालिगांव भागान आसात. आनी स्पीकर सर, एकूच आमकां खंत हांव दाखय हें करता, भागयता की आमच्या सालिगांव विलेजीन फुटबॉल ग्रावंड एक सुद्दां ना. येदे व्हडले फुटबॉलर जावन गेले. So speaker sir, I recently आतां हांवें एक प्रपोजल मूव केला एसएजीक की आमच्या गांवान, सालिगांव गांवान एक फुटबॉल ग्रावंड जावचो म्हणून. म्हाका खात्री आसा, I am sure that under the leadership of honourable Chief Minister, जो जो प्रपोजल आनी रिक्वेस्ट आसा हो आमच्या सालिगांवकाराक लागून हो बेगींतल्या बेगीन आमी आमकां तुमी दितले. स्पीकर सर, थंय नवो डायरेक्टर डॉक्टर अजय गावडे आसा, is very efficient. ते तेणे सीईओ म्हणून पयलीं जिल्हा पंचायतीन काम केल्लें आनी हांवें तेगेलें काम पळयलां. सो म्हाका दिसता under his leadership, Doctor Ajay Gawde is a efficient officer आनी तेजे हितून आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरच्या हितून हो बेगींतल्या बेगीन आमकां सालिगांवचो जो ग्रावंड आसा हो मेळटलो अशी आशा दवरता. Thank you. Shri Rudolph Fernandes. I stand to support the demand and oppose the cut motion. Public वर्क्साचेर उलयतना पयले सुवातेर ऑनरेबल सीएमाक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमचे मेन रोड हे पावसाच्या पयले ताणें आमकां करून दिले. तशेंच कितलेच culvert, almost more than 10 culverts आमकां इम्पॉर्टंट कलवर्ट बांदून दिले. तशेंच आमकां फुटपाथी बांदून दिलेले आहा आनी चडांत चड इम्पॉर्टंट एक कलवर्ट आमच्या बोंदीर अंडरपासा कडेन, नियाजा कडेन, थिंगासर इम्पॉर्टंट एक कलवर्ट बांदपाची गरज आहा, कित्याक हो कलवर्ट ऑलरेडी थिंगा आहलो, आर कलवर्ट पुर्तुगेज टायमार सावन तो आहलो आनी जेन्ना तो सर्वीस रोड बांदलो तेन्ना तो आर कलवर्ट आमचो पोंदाक गेला. आनी हे जी शेतां आमची उब्या जाण्यार आहा, ते शेताचें उदीक आतां थिंगा स्टॅग्नंट उरलां आनी हे तर कलवर्ट हो बांदिना जाल्यार तें उदीक थिंगा कुसतलें आनी आमच्या गांवान थिंगासर आमचे दुयेंसां जावंक शकता. तेका चडांत चड इम्पॉर्टंट हे आमकां कलवर्ट जावं, कित्याक तें उदीक आमकां मानशेक गेलेलें जाय. तशेंच आमकां सगळे इंटरनल रोड हांवें घेतलेले आहा, सगळे आतां मेन रोड केल्या, इंटरनल रोडूय घेतलेले आहा. तेय हांव मागता ऑनरेबल सीएमा कडेन की ते रोड आमचे बेगीच्या बेगीन हे तर जाले जाल्यार आमच्या लोकांक हे चडान चड बऱ्याक पडटलें. तशेंच स्पोर्ट्साचेर उलयतना आनीक एक कलवटाची सांगतलो म्हणल्यार जे कलवट जे बांदता आमचो केन्नाय बांदता तेन्ना कितें आसता ते लोकड बांदता, क्युअरींग कोता म्हणल्यार ऑलमोस्ट 3-4 म्हयने वयता. तेका लागून हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन की रेडीमेड कलवट दुसरे कडेन करून हाडून तर घाल्ले गांवांनी जाल्यार टायम कंज्यूम जातलो आनी हें जावचो ना, फास्ट काम जातलें आनी लोकांक आमच्या त्रास जावचे ना. तशेंच स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेराचेर उलयतना चिंबेल आमचो एस टी वाड्यान एक आमचो ग्रावंड आहा आमच्या चिंबेल government area. Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. तसोच चिमला गांवांत आमच्या गोवोरमेंटाचो एक 4 लाख जमीन आहा, तेतून ऑलरेडी हांवें मिनिस्टरा कडेन मागोन तेणें म्हाका एक डिमार्केट करून दिलेलो ग्रावंड, कित्याक आमचे टॅलंटेड भुरगे आहा शिकोवपी. हांव 2-3 पाट तेंकां एस टी भुरग्यांक थिंगा वयर घेवन गेल्लो आहा, थिंगा हांवें पळयलां तेंचें काम तेंचें आनी डिमार्केट करून दवरलेलो आहा ग्रावंड. हो बेगीच्या बेगीन हांव मागता सीएमा कडेन, हो बेगीच्या बेगीन तो करून आमकां एनओसी दिवची, कित्याक तो ग्रावंड बांदून त्या भुरग्यांक आमच्यान जाता तितले बेगीन शोवपाक करूंक जाता. तशेंच सांताक्रूज ग्रावंडाचे मल्टीपर्पज ग्रावंड आमी कॉम्प्लेक्स जाल्लो आहा ग्रावंडाक तेंकून, तोय आमचो GSIDCचेर हांवें गेल्लो आहा थ्रू सीएम. तशेंच सर्वेक लागून उरलेले आमचे डिमार्केशन करपाचें, सर्वे डिमार्केशन थिंगा मातशे प्रॉब्लम आहले, ते सगळे डिमार्केशन बा करून रेडी जालेले आहा आनी हांव मागता सीएमा कडेन आतां तें म्हाजें काम बेगीच्या बेगीन केलें जाल्यार आनीक चड बरें जातलें. तशेंच सांताक्रूज ग्रावंडाक एल्युमिनेशनाची चड गरज आहा. आमचे 4 LED towers आमकां आमच्या ग्रावंडाक जाय, कित्याक आमच्या ग्रावंडार आमचे गांवचे यूथ दिसाक कितलेच जाण शेवता, 100 भुरगीं आमचे यूथ टॅलंटेड यूथ एक ग्रावंडार शेवता आनी जाता कितें केन्नाय टुर्नामेंट तर जाले जाल्यार तेंकां शेवपाक मेळना टुर्नामेंट जाता तेन्ना. तेका लागून हे तो टावर घातले जाल्यार हे टुर्नामेंट जाता ते रातचे शेवंक जाता आनी आमच्या भुरग्यांक आमच्या हो ग्रावंड फ्री उरोंक जाय, कित्याक आमकां जाय ते भुरगे इम्प्रूव जालेले. तशें टॉयलेट फेसिलिटी, सिटींग स्टँड सगळें तितून आमी घेतलेले आहा. तशेंच पब्लीक ग्रिवन्साचेर उलयतना प्रबोधरीचेर उलयतना प्रबोधरीचेर म्हाका डिपार्टमेंट एक हें आहा, जागो आहा प्रबोध डिपार्टमेंटाचो चिमला आनी थिंगासर आमची एक कोपेलाचो कामल्स कोपेलाचो एक फासाद आहा, हो ओल्ड फासाद हेरिटेज जावन आसा आनी त्या फासादाचेर कितें जालां थिंगासर झाडां जालेलीं आहा आनी ही तर झाडां वाड आमी राबत जाल्यार तेजी मुदां भितर वयतली आनी तो केन्नाय मोडोंक शकता. तेका लागून मातशें सिरियस घेवंक जाय. तशेंच तेका कंपावंड वॉल जे आहा आमचे हेरिटेज कंपावंड, ते कंपावंडाचे ते फातरी पडलेले आहा आनी ते फातरी बांदपाक आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाक घेवन हें काम चडान चड गरजेचें हें काम करपाक ऑलरेडी हांवें नोटी घातलेलो हें करपाक. तशेंच म्हाका आमचे चिंबेल गणेश विसर्जन आमच्या गांवांत आमचे लोक लोकांनी खूब त्रास काडलेले आहा. फाटीं हांव ह्या हावजांनी उलयलेलो आहा, थिंगा एकलो क्लेम करता आपूण लीज होल्डर म्हणून खूब त्रास केले आमच्या लोकांक, कांट्याची झाडां रोयलीं, तेंकां वचपाक पासून मेळोन आहले. हे सगळे आतां हायकोर्टाची ऑर्डर तेंच्या फेवरार जाल्या आनी हें बऱ्यांतलें बरें काम जावन जाल्लें आहा. तसोच आमकां म्हाका ऑनरेबल WRD मिनिस्टरांनी आयजूच म्हाका आतां तेणें म्हाका सांगलां की थिंगासर चेन JCB धाडटा म्हणून ते बऱ्यांतलें बरें काम करपाक एज पर कोर्ट ऑर्डर ती मेवल्या ते भाशेन आनी ती तर JCB घालून तर बरें उस्तिले आनी तो ते वाट तर बरी केली आमच्या लोकांक जाल्यार हे पाट गणेश विसर्जन तेंचो बरो जावचो. आनी तशीच म्हाका एक एनओसी दिवची, कित्याक म्हाज्यान ती गणेश विसर्जन म्हाज्यान ती घेवंक जाता बांदपाक आनी ती तर बांदली न्हू जाल्यार ही खूब आदली आदल्या लोकांची आमची जे हे आसली वीश आसली ती आमची सगळ्या लोकांची वीश ही पुरी जातली. तशेंच म्हाका उलयतना आमच्या पुलिसीचेर उलोवपाचें, पुलीस पेट्रोलिंग चड गरजेचें, कित्याक ड्रग्साक लागून कित्याक ड्रग्स अशें कोणी ओडूंक उपकारना, ड्रग्स सापडोंक जाय. तशेंच रॉबरी जाता आमच्या गांवान कॉन्स्टिट्युन्सीन 2 रॉबरी जाल्यो बायलांच्यो, चेन स्नॅचिंग जालें एक 5 म्हयने फाटीं आनी एक जाली आतां फाटीं 20 दीस फाटीं. मात हांव वालो दिता आमच्या गोवा पुलिसीक सगल्याक, आमच्या IGP, USP, SP, PI बा सगल्यांक आख्खे टिमीक, कित्याक हे हे व्हडलो ग्रूप जावन आसलो. हो ग्रूप आख्ख्या गोंयान ते चेन स्नॅचिंग करताले, कालागूत करताले, मडगांव करताले, वास्को करताले आनी हायवेक जे वाडे आहा तिगासर ते करताले. आनी हे तिगी जाण सांपडून आतां पुलीस कस्टडीन आहा. हांव मागता ऑनरेबल सीएमा कडेन ते आख्खे गँग जे ऑपरेट जाता आमच्या गोंयान हे कशे भाशेन हे सांपडोंक जाय आनी चड गरजेचे कित्याक हे सांपडले जाल्यार सगळे दुसरे आनी ह्या फुडें व्हडले गोंयान जावंक पावचे ना. तें मातशें इम्पॉर्टंट. तशेंच आमचें पुलीस स्टेशन आमच्या सांताक्रुजान आहा तें म्हाका अपग्रेड करपाचें आहा. तें ऑलरेडी हांवें घाल्लेलें आहा, तें मातशें बेगीनच्या बेगीन करचें. तशेंच आर्ट्स एंड कल्चराचेर, आर्ट्स एंड कल्चराचेर उलयतना स्पिकर सर कितें आहा, जे वेटरन आमचे तियात्रीस आहा, सिंगर आहा, मागीर तबला वाजयता, मागीर थोडे वायलन वाजयता, मागीर फोक डांस करता, हेंकां कितें आसता फायनान्शियल एसिस्टंस जे तांकां मेवता हे तांकां एक 2,500 सुमार मेवता. हे 2,500 तांकां पावना. हे 2,500 एटलिस्ट तांकां ते 5,000 तरी जावंक जाय. तशेंच आमचे आमचे दुसरे स्टेट कल्चरल एवॉर्ड मेळ्ळेले ते तांकां कितें आहा 3,200 मेवता, तेंचे ते 16,000 जावंक जाय. कित्याक आतां तूं जाणा स्पिकर सर सगळे म्हारग जालेले आहा. तूं बाजारान गेलो जाल्यार तुका हे 3-4 हजार 5,000 कित्याकूच पावना. कित्याक एटलिस्ट तेंचे रिटायरमेंट तरी तेंचे बरे भाशेन जावंक दी. आनी हे हांवें सांगलें ते प्रमाणे उणें हे तेज्याकीन आनीक चड वाडोवंक जाय. तेका एटलिस्ट हे तरी पयलें तेंचें करचें. तशेंच स्कील डेवलपमेंटाचेर उलयतना चड गरज आहा एवरी वॉर्डाचेर भुरग्यांक आमकां स्कील करपाक, सगले कार्पेंट्री जावं मेटल वर्क जावं केतून केतून स्कील तर केलें जाल्यार एटलिस्ट तेंचो फ्युचर जावंक शकता, बायलांचो पासून फ्युचर जावंक शकता. अशें करीत न्हू कितें बायलांक बा कितें तांकां रांदपाक जावं कितें करपाक आनी मार्केटींग तांकां करपाक इम्पॉर्टंट. आनी मार्केटींग तुमकां करून एक डिपार्टमेंटान तर एक सेल्स डिपार्टमेंट करीत हो सेल्स डिपार्टमेंट अशें मार्केटींग करूंक जाय दुसऱ्या स्टेटींनी जावं भायल्या गांवांनी पासून. अशें तर करीत तूं जाल्यार आमच्या गांवान जॉबाचे प्रॉब्लम उणें जातले. Thank you speaker sir. Honorable Member Sri Sankalp Mondal. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 43. First of all, I would like to thank Honorable Chief Minister for giving all the assistance and support for our Ravindra Bhavan at Baina. हे मुद्दम सांगपाक सोदता कित्याक जो कोविडाच्या टायमाचेर जर आमचो रवींद्र भवनाचो जो एसी प्लांट आसलेलो, it was non functional आनी तेज्या लागून रवींद्र भवनान आख्खी जी एक्टिविटीज जाता ती खंय तरी ठप जाल्लेली. बट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या सपोर्टान, मिनिस्टराच्या सपोर्टान आयज आमचो एसी प्लांट आसा तो फूल रिफंक्शन जावपाक लागलेलो आसा आनी आयज तो आपल्या फूल कॅपेसिटीचेर काम करता. आनी आयज आमचें रवींद्र भवन जे आयज थंयसर खुबशीं नाटकां जावं, तियात्र जावं, ड्रामा जावं, music show, dance show, concept, school gathering अशे खूब अनेक प्रोग्राम जावपाक लागलेले आसा, including national power lifting championship सुद्दां जाल्लेली आसा. आयज अशें जेन्ना हे आमचे रवींद्र भवन बायणाचें जें काम करता आनी तेज्या लागून ती फूल कॅपेसिटीचेर म्हणल्यार एवरी डे थंयसर बुकींग आसता. आनी तेज्या लागून खरेंच आमचो थंयसर चेअरमॅन आसा बाब जयंत जाधव, वायस चेअरमॅन आसा धर्मेंद्र प्रभुदेसाय, सगळे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स थंयसर आसा ते बरें काम करपाक लागलेले आसा. स्पिकर सर, तेच प्रमाणे एक रिक्वेस्ट आसा कित्याक थंयसर जे रवींद्र भवना आमकां अर्जंटली जे आमकां गरज आसा स्टाफाची, ते 2 LDC आसा, 1 स्टोर क्लर्क आसा, 4 MTS आसा, 2 लायट ऑपरेटर्स आसा, 4 स्टेज एसिस्टंट आसा आनी 2 सावंड ऑपरेटर. कित्याक लागून हे फूल जे बुकींग जाल्या कारणान कंटिन्युअसली रवींद्र भवन इतले बिजी उरल्या कारणान थंयसर स्टाफाची शॉर्टेज जाल्लेली आसा आनी थंयसर लोकांक इनकन्विनियन्स फेस जावपाक लागता. सो जे पर्यंत आमकां स्टाफ मेळना ते पर्यंत at least for time being on daily बेसिसाचेर तरी एटलिस्ट आमकां सद्या स्टाफ दिवचो म्हणून हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन, चीफ मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता कितें जावचें म्हणून. त्याच प्रमाणे जो रवींद्र भवन आमचे जे प्रमाणे काम करता आयज खंय तरी म्हाका दिसता आमच्या रवींद्र भवन बायणा कित्याक तेंच्या परफॉर्मन्साक लागून जे थंयसर बरें काम चल्लां, कित्याक एडिशनल तांकां ग्रांट दिवचें म्हणून जे पयलीं दिताले बट एडिशनल ग्रांट हे फावटी तांकां एलॉट करचें म्हणून एक डिमांड आसा. त्याच प्रमाणे रवींद्र भवनाचे जे आतां मातशी ती पेंटिंगाची गरज आसा, रिपेर ऑफ हे आसा, रुफींग आसा, हे गरज आसा. सो ते ऑलरेडी फायल आमी पुट अप केल्लेली आसा PWD कडे. ती हांव मागता कितें बेगीनच्या बेगीन ती क्लियर जावन तेजें पेंटींग आनी रिपेर्स ऑफ रुफाचें जावचें म्हणून. I request honourable minister, जो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा, कित्याक ऑलरेडी आमची मुरमोगा तालुक्याक एक गव्हर्मेंट लायब्ररी सँक्शन जाल्लेली आसा. आनी तेजें ऑलरेडी इन्स्पेक्शनूय जाल्लेलें आसा. It is full fledge library, कित्याक हे आख्खे मुर्मोगोवा तालुकाक सर्व करतली, कित्याक खुबशे स्टुडंट्स आसा ते खूब हार्डशीप फेस करता, कित्याक थंयसर आमकां लायब्ररी नासल्या कारणान. सो हांव मागता कितें, लायब्ररी जी आसा ती इन्स्पेक्शन जाल्ल्या कारणान अजून पर्यंत तेजें जें काम प्रोसेस आसा, it is going on very slow pace, which is now pending with PWD building division. So हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन ही बेगीनच्या बेगीन एक्सपायटेड करून हें काम बेगीनच्या बेगीन आमकां थंयसर लायब्ररी जावची म्हणून. Speaker sir, speaking on demand number 85, rural development, हेजेर स्पीकर सर, हो एक इम्पॉर्टंट इशू आसा. हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालचें, कित्याक there are around 202 staff comprising of program officer, accountant, assistant engineer, Gram Rozgar Sahayak recruitment under MGNREGA program of DRDA on contract basis since 2008. This staff has been demanding regularization of their service, as they have been working for more than 15 years and some of them have even crossed the age of 45. हे जे लोक आसा ते एक्चुअली ग्रॅज्युएट आसा, पोस्ट ग्रॅज्युएट आसा आनी तांकां हे जे कॉन्ट्रॅक्ट बेसीचेर आसल्या कारणान तांकां कसलोच बेनिफीट मेळना थंयसर. ना तांकां डीए मेळना, टीए मेळना, एनएसपीए मेळना, leave as per the six or seven pay कमिशनाचेर तांकां ही कसलीच फॅसिलिटी मेळना. The staff are not only performing the function duties entrusted to them under DRDA, under MGNREGA scheme, but also have to perform various type of duties which have been directed by village panchayat, mamledar offices, BDO, collector and various line department. Though a marginal increase in their salary is done 2 years back, it is the demand of this staff to regularize their service or absorb them under RDA, as DRDA is no more an agency but has converted into Department of Rural Development. Speaker sir, speaking on demand number 11, हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता, जे आमचे एक्सायज स्टाफ आसा, there is a need to introduce and provide some kind of arm badge. ते जे एक्सायज स्टाफ आसा पळय, तांकां आर्म बॅच करपाक लागून, कित्याक जेन्ना ह्या डिपार्टमेंटाचे आमचे स्टाफ, एक्सायज स्टाफ जेन्ना खंयसरूय वयता जाल्यार तांकां वळखपाक खूब डिफिकल्टी जाता. म्हणल्यार तांकां differentiate whether they are security guard काय म्युन्सिपल इन्स्पेक्टर. जर तांकां एक आर्म बॅच दिलो जाल्यार with logo of excise staff, excise department, जाल्यार तांकां रिकॉग्नायज करपाक इजी पडटलें. आनी आर्म बॅच आसल्या कारणान तांकां खंय तरी enable all the staff to work with pride. तांकां खंय तरी आपल्याकूय एक मोठेपण दिसतलें की बाबा आमकां हें पोजिशन, जशें की आमचे गोवा पुलिसान जे आमचे आर्म बॅच दिल्लो आसा, तसो हेंकां सेक्युरिटी वाल्यांकूय, आमचे एक्सायज सेक्युरिटी वाले आसा तांकां दिवचे म्हणून. Speaker sir, speaking on demand number 21, PWD, with reference to roads, Speaker sir, I would like to thank Honorable Chief Minister, who is also the Minister for PWD, for hot mixing almost all the roads of Mormugao constituency. आयज एक खरीच म्हाका एक आनंदाची गोश्ट आसा, कित्याक आमच्या मुर्मोगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन ज्या हिसपान म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर पीडब्ल्यूडीन हेल्प केल्लो आसा, आयज आमचे आख्खे मुर्मोगाचे रोड हॉट मिक्स जाल्ले आसा. एक सुद्दां रस्तो असो उरना. इवन हायवेज जाला ती जाला, प्लस इंटरनल रोड्स आसा ते सुद्दां आमचे सगळे हॉट मिक्स जाल्लेले आसा. एक सुद्दां आमच्या चॅलेंज करता कोणाक, आमच्या मुर्मोगांवात एक सुद्दां असो रस्तो आसता आसपाना जो इन बॅड कंडिशन आसा. एकूच जो बायना बिचाचेर उरला, तोवूय सुद्दां टेंडर जाल्लो आसा. जस्ट because of monsoon तो उरलेलो आसा. विदीन नेक्स्ट मंथ, म्हाका दिसता बाय सप्टेंबर तोवूय कंप्लीट जातलो. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे जो आमचो सडा जंक्शन टू आमचो हर्बर जो रोड वायडनिंग जावपाचो आसलेलो आनी त्या रोड वायडनिंगाक लागून अरावंड 500 झाडां जी आसलेली ती आमकां मारची पडपाची आनी ताका फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सगळ्यांनी क्लियरन्स दिल्लेले झाडां मारची म्हणून, कित्याक तो it was a need of the hour, कित्याक आतां आमचो क्रूज टर्मिनल येता, तेच्या लागून तो रोड वायडनिंग जावपाचो आसलेलो. बट जेन्ना हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन, जो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर, ताका रिक्वेस्ट केलें, तो स्वता येवन ते इन्स्पेक्शन केलें आनी जेन्ना ताणें पळयलें जाल्यार तो रिक्वेस्ट म्हाजो ताणें आयकून आयज तो रोड नॅरो केल्लो आसा आनी जी झाडां 500 घरां झाडां मारपाची आसलेली ती आतां फक्त 38 झाडां थंयसरली कट जाता. सो हो एनवायरमेंटाक लागून खूब खूब एक उत्तम फायदो जावपाचो आसलो. तेच्या लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक हांव खरेंच खरेंच मना काळजांतसून धन्यवाद म्हणटा. त्याच प्रमाणे जी नॅशनल हायवे जो आमचो फ्लायओव्हर जाल्लो आसा लूप टू, हेज्या लागून जे कंजेशन जाताले आमच्या वास्को सिटी, आमच्या मुर्मागोवा, जे डस्ट पोल्युशन जाताले आनी एक्सिडंट जाताले, हे सगळे आमकां खंयसून तरी हेजो रिलॅक्सेशन मेळ्ळो आसा, कित्याक हो फ्लायओव्हर जाल्या कारणान loop two from Ravindra Bhavan to gate number 9. हेज्या लागून हांव खूब खूब आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर पीडब्ल्यूडीचे धन्यवाद म्हणटा. Speaker sir, speaking on demand number 90, department of drinking water, हो एक म्हत्वाचो, कित्याक एक जे मनशाक विजन आसून जे ड्रिंकींग वॉटर पयलीं आमचे पीडब्ल्यूडीच्या अंडर येताले. हो एक सेपरेट डिपार्टमेंट केल्लो आसा, डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकींग वॉटर म्हणून. आनी हो जो विजन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान धरून सेपरेट इतलेच लागून केल्लेलें आसा, कित्याक सगल्यांक उदक म्हणटा तें टायमाचेर मेळचें, बऱ्या भशेन मेळचें, हेज्या लागून तेणें हो डिपार्टमेंट सेपरेट केल्लो आसा. I would also like to thank honourable chief minister, कित्याक आमच्या सड्याचेर आमकां twin 800 cubic metric ground water reservation आमकां दिल्लेलें आसा. ताजें ऑलरेडी आमी फावंडेशन घातलेलें आसा. सो हे आतां सड्याचेर जें आमकां उदक फक्त 1 ते 2 वर मेळटालें, ते आतां ही टँकी जाल्या उपरांत म्हाका दिसता खंय तरी आमकां एक खंय तरी समाधान मेळटलें, कित्याक 6 वरां तरी आमकां उदक मेळटलें म्हणून. कित्याक सड्याचेर, बोगद्यार, जेटीचेर हो आमकां फक्त उदक आसा तें 1 ते 2 वरांच मेळटा आनी हो उदकाचो एक व्हडलो इशू आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. बट आयज म्हाका दिसता ह्यो टँकी जाल्या उपरांत तेज्या लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा, कित्याक आमकां ही दोन टँकी बांदपाक दिल्लेली आसा म्हणून. There is a lot of other issue face by the people of Mormugao constituency for obtaining new water connection. He water connection ji new घेता पळय, ती खरेंच हांव तुमकां सांगता ऑनरेबल स्पिकर, कित्याक जे फॉर्मेलिटी ते करता, इतले डॉक्युमेंट मागता, इन्क्लुडींग ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट, आनी हे सगळी फॉर्मेलिटी केल्या उपरांत सुद्दां, जशें हावस टॅक्स रिसिप्ट दिल्या, एनओसी दिल्या उपरांत from the municipal council and from the health, तरी पासून ही पेंडींग दवरता. So I request the honourable chief minister to kindly look into this matter and direct the concern engineer to release the new water connection to the needy. बेगीनच्या बेगीन ही जावची म्हणून हे हांव मागता. हांव स्पिकर सर, खूब म्हज्या इशू आसा पळय, कितले 12 पेजीचे डिमांड बरोवन हाडलेले, म्हणजे तितले आसा, बट टायमाचो हे आसा कारणान हांव म्हाजे बाकीचे डिमांड आसा ते हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन हँड ओवर करता आनी म्हाजे हांगा उलयल्ल्या कारणान म्हाका तुमकां धन्यवाद म्हणटा. Thank you. Honorable Member Shri Ulhas Tuyenkar. Speaker sir, डिमांडांक सपोर्ट करून कट मोशनाक ओपोज करता. Demand number 17, police. Speaker, आमचे पोलीस डिपार्टमेंट बरें काम करता. चड करून आमकां सावथ SP, DySP सिद्धांत शिरोडकर, तशेंच आमकां दोन पोलीस स्टेशन लागता, मडगांव पोलीस स्टेशन आनी मायना कुडतरी पोलीस स्टेशन. सो आमकां आमचें एक रुमडामळ दवर्ली हांगा आउटपोस्ट आसा आनी ह्या आउटपोस्टाचेर दोनूच कॉन्स्टेबल आहा आनी जे लोक कंप्लेंट दिवपाक येता तांकां ते दोनूच असल्या कारणान तांकां नायटी ड्युटी बी आसता आनी थंय लेडिसूय कॉन्स्टेबल ना. सो आसलेशे परतून तांकां मायना कुडतरी पोलीस स्टेशनार वयचें पडटा. अशें आउटपोस्टाचेर ते तेंची स्ट्रेंथ आहा ती वाडोवपाची गरज आसा. लेडीज पोलीस थंय घालपाची गरज आसा. स्पिकर, आमी पळयता की टेनंट व्हेरिफिकेशन हें जावपा जाय 100% आनी हे व्हेरिफिकेशन जाल्या नंतर तेजे एक इन्फॉर्मेशन आहा तें लोकल बॉडिसा कडेन बी आसपाक जाय, कारण ते खूब गरजेचें आसा. कारण केन्ना कितें क्रायम घडलो जाल्यार पंचायतीकूय कांयच खबर आसना. ते तेजी ती एक इन्फॉर्मेशन पंचायतीकूय आसपाची खूब गरज आसा. आमकां खुबशे अशे वेळाचेर ह्या दिसांनी श्रावण म्हयन्यान प्रत्येक मंदिरान लोक येता, गर्दी आसता, ट्राफीक जॅम जाता, लोक खंय गाडयो पार्क करता आनी जेन्ना आमी ट्राफीक पोलिसेक जेन्ना आमी सांगता की आमकां एक ट्राफीक पोलीस तुमी धाडचो म्हणून, जाल्यार तांकां सदांच आन्सर आसता की आमकां स्टाफ कमी आहा म्हणून. मागता की हे ट्राफीक पोलीस स्ट्रेंथ सुद्दां वाडोवपाची गरज आसा. आमचे पिंक फोर्स, वुमन सेल हे बरें काम करता, लोकांची बरी सेवा करता. आमी पळयता की आमच्या मायना कुडतरी पोलीस स्टेशन हे नवें बांदपाचें आसा आनी हे जाता तितले बेगीन जावपा जाय, कारण टेंडर जाल्ले कडेन आसा. स्पिकर सर, तुमकांय ते कुडतरी मतदारसंघान लागता, ते तुमी हेजेर मातशे तुमी तो हेजेर मातशें चड लक्ष दिवन जाता तितले बेगीन हें काम जावपाची खूब गरज आसा. तशेंच हे आमी पळयता की नाक्या नाक्यांचे रातचे 12, 12:30, 1क खुबशे भुरगे अशे गँग करून उबे आसता. कित्याक आसता रातचे? त्या खातीर तांकां पेट्रोलिंग जावपा जाय, नाकाबंदी जावपा जाय. बाबा, तूं रातचो 12, 12:30 खंय आसलेलो, हेजी चवकशी जाली जाल्यार खुबशे अशे जाग्यांचे रातचे काळोखान अशे भुरगे उबे आसता, ते कित्याक उबे आसता, हेजी पुलिशेन मातशी खूब चवकशी करपाची गरज आसा. स्पिकर, आमी पळयता आमचे PWD, demand number 21, पीडब्ल्यूडीचें काम खुबशे बरें आमच्या मतदारसंघात जाल्या. आमचे खुबशे roads hot mix जाल्या. आयज आमी पळयता की आमचे फुडले इलेक्शन इयर आसा आनी आमची खुबशी आमची कामां इस्टिमेट आमी जाल्ले कडेन आसा. हे खंय तरी फायनान्शियल एप्रुवल आनी एक्सपेंडिचर सँक्शन हे मातशें बेगीन जालें जाल्यार आमकां ते खुबशीं कामां आमची जाता तितली बेगीन जावपाक आमचे प्रयत्न जातलो. कारण बारीक बारीक केन्ना केन्ना क्वेरी काडून ती फायल जर रिटर्न येयली जाल्यार परतून सगळो प्रोसेस करून ती परतून व्हरता आमचो आनी 6 म्हयने वयता. ह्या खातीर ही कामां मातशी जाता तितली बेगीन आमचे फुडल्या एक वर्सा भितर ही जे आमचे इलेक्शन आसा तेच्या पयलीं जी कामां जाल्यार खुबशे बरें पडटली. स्पिकर, आमी पळयता की खुबशे अशे ओल्ड जे 50 वर्सां 60 वर्सां पयलींचे जे कलवड आसा हे खंय तरी रिपेर जावपा जाय. आनी ते केन्ना केन्ना आमी पळयता की तेच्या सायडीक नवो कलवड बांदता पूण तो ओल्ड तसोच उरता आनी तो मागीर जेन्ना हेवी रेन येता, पावस येता तेन्ना ते ओल्ड कलवड आसता तितून तो डॅमेज जाल्ले कडेन आसता. तितून झाडां प्लास्टीक बी भरोन तितून उदक फ्लो जावपाक खूब प्रॉब्लेम जाता. तेन्ना ते जर नवीन ब्रीज बांदलो, कलवड बांदलो जाल्यार ते डॅमोलीश जावपाची गरज आसा. स्पिकर, आमी पळयता की खुबशे वेळाचेर कॉन्ट्रॅक्टर काम घेता, पूण थोडे कॉन्ट्रॅक्टर बरी काम करता, टायमार कंप्लीट करता, पूण थोडे कॉन्ट्रॅक्टर अशी कामां घेता आनी डिले करता. आनी त्या खातीर आमकां इतलें टेंशन येता की ते वाड्याचे लोक हे काम केन्ना सुरू करतले, केन्ना सुरू करतले अशें आमकां विचारता. आनी आमी जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक कॉन्टॅक्ट करता आनी आपूण करता, सुरू करता, ह्या खातीर हेंचेर सुद्दां कांय तरी बंधन आसपा जाय, हेंचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. आमची एक गणेश विसर्जन मांडप हांगा आमचे एक फायल आसा, ती बरीचशी कॅरी काडल्या कारणान ही परत येयल्ले कडेन आसा. मागता पीडब्ल्यूडी इंजिनियरा कडेन की आमकां खूब गरजेचें आहा की येणारा एक 20-30 दिसां भितर चवथ येयल्ली कडेन आसा आनी ते तेच्या पयलीं हें काम जावपाची खूब गरज आसा. Demand number 26, fire and emergency उलयतना फायर डिपार्टमेंटाचे टीम बरी काम करता आनी चड करून रेनी सिजनान जेन्ना व्हडलो पावस येता, वारें येता आनी झाडां पडटा आनी त्या वेळाचेर ते येवन ती कामां करता. आनी जाता कितें ती झाडां फक्त रस्त्या वयली ते कट करता आनी तशीच सायडीक दवरता, पूण ती सायडीक दवरलेली झाडां लांकडां ही तशीच उरता. पंचायत म्हणटा आमचे कडेन फंड्स ना. तेन्ना ही खंय तरी आमची फायर एंड एमर्जन्सी हेंच्यांनीच खंय तरी ते लिफ्ट करपा खातीर तेंच्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. जाल्यार खूब दीस तशीच झाडां ती रस्त्याचेर मोडलेली आनी अशे झाडांची व्हडले व्हडले झाडां ती थंय उरलेली आसता. Speaker sir, demand number 42 स्पोर्ट्साचेर उलयतना आमच्या मतदारसंघात खुबशे अशे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान ग्रावंड जाल्या, पूण एक आमच्या वाड्यार ग्रावंड एक दवल्ली ग्रावंड आहा झरीवाडा आनी हो ग्रावंड जाला पूण तो ग्रावंड मेंटेन करपाक पंचायत शकना आनी त्या खातीर त्या ग्रावंडाचेर त्यो गेटी बिटी आहा त्यो चोरयेक सुद्दां गेल्ले कडेन आसा. आनी तो आयज ग्रावंड इतले 5-6 करोडाचो बांदून त्या ग्रावंडाचेर आयज परिस्थिती खूब बिकट जाल्ली कडेन आहा. तेन्ना ग्रावंडांचे जेन्ना डिपार्टमेंट बांदता तेन्ना मेंटेनन्स सुद्दां कोणी तरी करचें, ही वेवस्था करपाची गरज आसा. स्पिकर साहेब, आमी डिमांड नंबर 85 आरडीए उलयतना, आरडीएचेर उलयतना सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर आरडीएन खुबशे बरें काम करता, आमच्या महिलांक आपल्या पांयाचेर उबो रावपा खातीर प्रयत्न करता. पूण स्पिकर सर, आमी पळयता की सीआरपी कम्युनिटी रिसोर्स पर्सन म्हणून एक महिला आसता, ती हे सेल्फ हेल्प ग्रुप करपा खातीर भोंवता, गांवांनी भोंवता, वाड्यांचेर भोंवता आनी ती हे सेल्फ हेल्प ग्रुप करपा खातीर काम करता. पूण तांकां पर डे 500 पेमेंट आसता आनी तांकां फक्त 15 दिसूच काम करता. जी महिला ही सीआरपी म्हणून काम करता तिका 15 दिसूच पेमेंट आसता आनी 15 दीस तिका ऑफ आसता आनी तेंचो 500 रुपया पेमेंट म्हणल्यार जवळ 7500 रुपया जाता आनी तेंचो म्हयनो भर तांकां काम आसना. तेन्ना तांकां फूल म्हयनो तांकां काम दिवचें आनी तेंचो जो हे जे दिसाक 500 रुपया आहा ते तेंचे वाडोवन एटलिस्ट तांकां 700-800 रुपया तरी करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आनी त्याच प्रमाणे सेल्फ हेल्प ग्रुप ते आपले प्रोडक्शन तयार करता पूण तांकां खंयच मार्केट आसना. पूण तांकां खंय तरी एक तालुका वायज एक मिनी मार्केट तांकां बांदून दिवपाक जाय, जेणे करून ती महिला आपल्या पांयाचेर उबी रावपाक शकता. तेंच्यांनी जे प्रोडक्ट्स केल्या ते तांकां विकपाक एक खंय तरी जागो मेळटलो, अशे तरेची वेवस्था ही जावपाक जाय. ह्या खातीर मागता की स्पिकर सर, हे सगल्यो गोश्टी खुबश्यो आमच्यो कामां जाल्ले कडेन आसा. डिमांडाचेर चड उलयना तरी आसतना स्पिकर सर, तुमी आमकां थोडो वेळ उलोवपाक दिल्या बद्दल तुमकां thank you म्हणटा. Honorable Member Shri Anthony Vaz. Speaker sir, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पिकर सर, पयले सुद्दां हांव सीएम सराक तशेंच आमचे पी सी पार्सेकर सराक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमचे कोट्टाली कॉन्स्टिट्युन्सीन जी जायती आमची जावं पीडब्ल्यूडी वॉटर डिपार्टमेंटान जायतीं कामां जाल्लीं आसात. आनीक मेन म्हणल्यार ते कोट्टाली जे वेलंकनी चॅपल आसा, नॅशनल हायवे हांगासर कितलीं वर्सां जे आमचे मिडिया हायलायट करताले, जावं आमचे वेलंकनी चॅपलाक उदक वयतालें जेन्ना आमकां ड्रेनेज जाय आसली तेन्ना आमकां ती रिटर्निंग ड्रेनेज मारलेली आसा. तशेंच कालवट बॉक्सूय आमकां दिल्ले आसा. ताका लागून हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच स्पिकर सर, Last year Cortalim Vasco junction हांगासर लँडस्लायड जाल्लें तुका खबर आसा. 2-3 मोटरसायकल आमचे त्यो लँडस्लायड जावन आमचे मरडान मातयेन ते पुरयल्ल्यो. आनी आतां हालींच आमी ते आमचे PWDन ते स्टेप्स केल्ले आसा, तुमी ते पयलां आसतलें. हांव ताका लागून thank you म्हणटा. तशेंच हालींच हे आमचे नावतान जे वॉर्डान टॉयटा सकयल थिंगा टँक आसा आनी थिंगा लँडस्लायड जायत आसा. तशेंच हांगासर आमचे वास्को जंक्शनार जंय लँडस्लायड जालें थंय ह्यो हालींच दिसांनी म्हाका आमचो टेंडर जाल्लो आसा. हांव कालरान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हो tender hill side slope stabilisation with gabion fascia reinforce soil retaining wall हांगासर येवपाचें आसा. अबाउट 10 क्रोर्साचें हें काम जावन आसा. हांव कालदांसान आमच्या सीएमाक पार्सेकर सराक तशेंच हांव आमचे नितीन गडकरी सराकूय हांव कालदांसान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हो नॅशनल हायवेचें हें काम जावन आसा. तशेंच स्पिकर सर, आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं केलोसी जावं कोर्ताली जावं वेलसांव जावं कासावली ऑलरेडी हॉटमिक्स टेंडर जाल्लो आसा. आनी हांव मागता आमचे सांकवाडे प्रोसेस चालू आसा. हांव जाता तितले बेगीन आमचे सरान होवूय आमचो टेंडर करचो, कित्याक पावसान आमकां तें काम स्टार्ट करपाक जाय. स्पिकर सर, तशेंच आमचे एक जुवारी नगर एक भरपूर आमकां एवरी इयर आमकां हो प्रॉब्लम जाता, कित्याक हांगा उपासनगर टू MS college हो एवरी इयर हो आमी मागता आमचे जाता तितले बेगीन हो प्रॉब्लम आमचो सॉल्व करपाक. तशेंच स्पिकर सर, सांकवाडे सावनफोंड हे हांगासर एक आमकां उदकाक लागून प्रॉब्लम जाता जेन्ना कालबर्ट बॉक्स हांगासर जावं आमी मागता जाता तितले बेगीन आमकां हांगासर कित्याक उदक येता तेन्ना रस्त्यार उदक लोकांक भरपूर प्रॉब्लम जाता. हांव मागता कालबर्ट बॉक्स आमी ऑलरेडी प्रोसेस केलो आसा. हांव मागता आमच्या सीएमा लागीं जाता तितले बेगीन हो कालबर्ट बॉक्स आमकां मारून दिवचो म्हणून. स्पिकर सर, आमी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे कोर्ताली कोमदार टेनंट एसोसिएशन आसा आनी आमची कितली शेतां 245 आमची टेनंट आसा. आनी नॅशनल हायवे कोर्ताली कितली 2-3 वर्सां जालीं सर आमी शेतां रोवपाक मातशी फाटीं पडलेली आसा, कारण हांगासर आमचे जी आमकां कालवर्ट बॉक्स जाय ती आमकां बॉक्स लावन आमी ऑलरेडी प्रोसेस घातलेलो आसा. हांव मागता जाता तितले बेगीन कालवर्ट बॉक्स घालून आमकां जे आमचे शेतकारांक जाता तितले बेगीन आमकां शेतां रोवपाक दिवचें म्हणून हांव मागणी करता. तशेंच थंगा जी पायपां आसा ती पायपां बरोबर उदक फ्लो जायना, ताका लागून आमकां प्रॉब्लम जाता. ताका लागून आमकां हें कालवर्ट बॉक्स आमकां जाय सर. तशेंच स्पिकर सर, हांव रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन आमचे टॉयटा टू महाराजा हॉटेल हांगासर ट्राफीक भरपूर जाम जाता, जाता तितले बेगीन फ्लायओवर हांव घालचो म्हणून हांव मागता. Speaker sir, demand number 42, sports and youth affair. Speaker sir, आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 ग्रावंड आसा, एक कासावली ग्रावंड आसा आनी एक वेलसांव ग्रावंड आसा. हांव मागता हे दोनूय ग्रावंड हांव जाणा कासावली आमकां हांव पयलीं सद्या आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हांव काल जाणता देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक जेन्ना आमची कोर्ताली विलेजीस स्पोर्ट्स क्लब हो आमचो आमकां तेणी ग्रावंड प्रॅक्टिसीक दिल्लो आसा कासावली, आनी ताका मेंटेनन्स भरपूर आसा आनी ते मेंटेनन्स एक एक फावटी आमकां क्लबाकय करचें पडटा. हांव मागता स्पोर्ट्स मिनिस्टरा लागीं जाता तितले बेगीन हो ग्रावंड आमकां मेंटेन करून, तसोच वेलसांव जो ग्रावंड आसा तेचें मेंटेनन्सूय ना, मॅन पावर ना, जाता तितले बेगीन होवूय आमचो ग्रावंड रिपेर करचो म्हणून हांव मागता. तशीच स्पिकर सर, जेन्ना आमचे स्पोर्ट्सान आमचे गोवा लेवलाचेर जायते आमचे क्लब आसात, हांव मागता आमच्या गोवोरमेंटा लागीं जाता तितले बेगीन जे आमचे जे क्लब आसा ताका फायनान्शियली हेल्प करपाक जाय, कित्याक आमचे जे यूथ फुडें वयतलो जाल्यार आमकां चड गरज आसा. आनी स्पिकर सर, सद्याक आमचे Cortalim villages social welfare association जे आमचे क्लब आसा, हो जो क्लब आसा तो जो एबाउट 125 आमचे भुरगे आसा, 125 सुमार आमचे यूथ भुरगे आसा, जावं आमचे 3-4 गेम्यो आसा, अंडर 14 येता, अंडर 16 येता, अंडर 20 येता आनी प्रोफेशनल लीग एक आमची गेम आसा. हांव मागता आमचे जे लोकल जे आमचे विलेज क्लब जे आसा जे आमच्या लोकलांक हेल्प करपाक, आमच्या गोवोरमेंटान जर तर आमच्या भुरग्यांक हेल्प केलो आनी आमकां जायते फायनान्शियली प्रॉब्लम जाता, आमी जाणा आमकां कशें हँडल करचें पडटा, आमकां कशें प्लेयरांक फायनान्शियली हेल्प करपाक जाय, तेन्ना आमकां हांव मागता गोवोरमेंटा लागीं जाता तितले बेगीन आमचे जे युथांक वयर फुटबॉल फुटबॉलान वयर येतलो जाल्यार हे लोकल वा विलेज क्लबाक हे हेल्प करचो म्हणून हांव मागता. तशीच हांव स्पिकर सर जीएफएचेर उलयता तेन्ना आमकां जाता की जो फंड आसा ताका जाता बेगीन तो रिलीज करचो हेंवूय हांव मागता. Speaker sir, demand number 61 RDA. Speaker sir, आमचे कोर्तालीन जेन्ना क्रिटेरियम जो आमचो वॉर्डान हो क्रिटेरियम आसा, जायते वर्सां आमचो क्रिटेरियम जावंक ना आनी ऑलरेडी आमचो टेंडर बी जाल्लो आसा, फकत आमचो फायनान्शियली प्रॉब्लमा लागून उरलेलो आसा. कित्याक आमचे कोर्तालीन जो आमचो हिंदू भाव आसा ती आमची बॉडी घेवन आमकां मारगांव वचचें पडटा. हांव मागता जाता बेगीन हो आमचो क्रिटेरियमा आमचो एप्रुवल, आमचो फायनान्शियल एप्रुवल दिवचो म्हणून. Speaker sir, demand number 43 art and culture. Speaker sir, हांव पयलीं सगळ्यार सीएम सराचे गोविंद गावडे सराक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमचे तुका तूं आसा आमचे चीफ गेस्ट आसलो आमचे कोर्ताली 3 दीस आमी कार्निवाल केलो. सर इल्लोसो टायम दी म्हाका, कित्याक आमी इंडिपेंडंट, आमकांय तर इल्लें उलोवपाक दिवपाक जाय. सपोर्ट केला पूण आमकां इल्लो उलोवपाक जाय, इंडिपेंडंट आमकांय उलोवपाक दिवपाक जाय न्हू. स्पिकर सर, आमी कोर्ताली फर्स्ट टायम आमी कार्निवाल भरून हाडलो. 3 दीस आमी हो प्रोग्राम केलो. फर्स्ट डे आमी कार्निवाल प्ले केल्यो, सेकेंड डे आमी कल्चरल प्रोग्राम केलो आनी आमी थर्ड डे हो ग्रांड सारको आमचो कार्निवाल फ्लोट हो आमचो जालो. कित्याक फर्स्ट टायम केलो तेन्ना आमचो लोक भरपूर जालो. तुमी पयलो आसतलो, मिडियाचेरूय पयलो आसतलें. जेन्ना आमी फायनान्शियली हेल्प मागलो जावं आमचे काला कोर्ताली काला केंद्र आनी कोर्ताली विलेजीस स्पोर्ट्स क्लबान जेन्ना आमी ग्रांट मागले तेन्ना आमकां सारको कमी दिलो. तरी आसतना आमकां हांव मागता हो ग्रांट आनीक वाडयचो, एटलिस्ट 15 लॅक्स तर करचो, हें म्हजें मागणें आसा. तशेंच स्पिकर सर, तियात्र अकादमी गोवा हे बरें काम करता आनी हाच्यांनी जायते प्रोग्राम केल्ले आसा, बरे बरे गांवां गांवांनी ताणें प्रोग्राम करून दाखयल्ले आसा. तशेंच ताणें तियात्र फ्री दिल्ले आसा, तशें कार्निवाल खेळ फ्री दिल्ले आसात, तशेंच वन एक्ट प्ले कॉम्पिटिशनूय तांणी केल्लें आसा, तशें स्कूल तियात्र कॉम्पिटिशन हेंवूय तांणी केल्लें आसा. हांव मागता, हांव जाणा ताका तितलो फंड ना, तुमी जाता तितलो ताका फंड or at least 1.5 crore तो ताका दिवचो अशें म्हजें मागणें आसा. स्पिकर सर, आनी हांव मागता आमचे जे जो फंड दिता तो एक एक विलेजीन तर एक एक पंचायतान तुमी तो वन एक्ट प्ले दिवचें म्हणून हांव म्हजी मागणी आसा. Speaker sir, police demand number 17. Speaker sir, आयजूच हांवें 0 आवराचेर हांवें क्वेश्चन घातलेलो तेन्ना आमचें पुलीस स्टेशन जे वेर्ना पुलीस स्टेशन आसा आनी हांगासर आमकां शॉर्टेज आमकां पुलीस आसा 110. एक्चुअली ताजो हें आसा पुलीस आसा आनी पूण आमकां फकत टोटल 70 प्रेजंट जो ते स्टाफ आसा, पूण 40 आमकां शॉर्टेज आसा. हांव मागता जाता तितले बेगीन आमची, कित्याक आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जावन आसा सेन्सिटीव एरिया आनी ताका लागून हांव मागता सीएमा लागीं जाता तितले बेगीन आमकां हे स्टाफ दिवचो म्हणून. Speaker sir, demand number 14 Goa Sadan. जेन्ना पयर फाटीं हांव गोवा सदनान गेल्लो तेन्ना ताचे गोवा सदनचे आमचे बिल्डींग आसा तें बॅड कंडिशन आसा, जाता तितले बेगीन हें सदन रिपेर करचें म्हणून हांव मागता. तशेंच speaker sir, demand number 26 fire and emergency service. आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे जे फायर फायटर आसा ते बरें काम करता, पूण कितें जालां स्पिकर, जेन्ना आमी झाडां पडटा, व्हडलीं व्हडलीं झाडां पडटा तेन्ना आमकां हेवी लिफ्ट क्रेन जाय. हांव मागता एटलिस्ट तर आमच्या मुरगांव तालुका एक हेवी लिफ्ट क्रेन दिवचें म्हणून. Thank you sir. Honorable Member Shri Venzy Viegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, आज हांव एक उगडास करूं सोदिता कित्याक हे सगळे पोर्टफोलियोज गेले ते वर्सा 7 ऑगस्ट 2024 आमी मांडलेले, आज आमी 5 तारखे मांडटाय आनी आज हांव हे मांडटा सोडा परत एक बार सगल्यो बायलां आनी गोंयची बायलां आज उगडास करूं सोदता. गेले ते वर्सा मारगांव रेप केसीचे हांव उलयल्लो आनी आज परत सिमिलर एक इन्सिडंट जाला स्पिकर सर. आतां रिपोर्ट जाला आज आनी बास्तोरा जो फ्लायओवर आहा ताजेर एकली 27 इयर्स ओल्ड एकली बायल, she was undressed and she was found. आनी हेजेर ताबडतोब एक्शन कितें ना स्पीकर सर. गेले ते असो ऑगस्टान तशें जाल्लें, आतांय तशें जाता. सो म्हाका दिसता पुलीस जाताय दोतोर, म्हणजे पुलीस पुलीस न्हू, ते दोतोर जाताय स्पीकर सर. तेम जेन्ना असो इन्सिडंट चोयताय, ते रोखडे आयपीएचबी जाताय, ते ते दोतोर जाताय आनी ते म्हणटाय, "This woman is mentally not well." मडगांव रेप केसीकूय तशें जाल्लें स्पीकर सर. ते मुळे, "This woman is mentally not well." So जेन्ना एक बायलेचे अत्याचार जाता तेन्ना पुलीस म्हणटा, "These women are mentally not well." गोंयच्या बायलांक सगळ्या सांगत वयता स्पीकर सर, केन्ना असली गोश्ट जाली जाल्यार चोय अशें कोण म्हणटाय, ती मेंटली सारकी ना. सो ही परिस्थिती स्पीकर सर ही कंटिन्यू जायत आहा. आनी ही बायल जी आज बस्तोरा फ्लायओवराचेर जी दिश्टी पडली, ते डिक्लेअर्ड अनवेल म्हूण करचे पडे. Police rush to the IPHB आनी justice was not given, Speaker sir. हे कंटिन्यू जायत आहा. आज हांव जेन्ना होमाचेर उलयता स्पीकर सर, होमाचेर उलयता आसतना गेल त्या वर्साकूय हांवें सांगलोलें, drugs are reaching every school. I repeat the same thing, drugs have continued to reach every school. In every villages drugs are reaching. आणि हे रिपोर्ट्स दाखयता speaker sir. Continuously there have been messages, there have been videos, there have been news articles that drugs have reached the school. भुरग्यांक ड्रग्ज मेळटाय आनी भायर कॉलेजी भायर ड्रग्ज विकपाक ते सांपडताय. सो स्पीकर सर, हेजेर ताबडतोब एक्शन जावपा जाय स्पीकर सर. ड्रग्स प्रिव्हेंट करपाक, रेप प्रिव्हेंट करपाक, क्रायम प्रिव्हेंट करपाक, गेले त्या वर्सा आतां कितली क्रायम रेट देंवल्या, कितली रेप रेट देंवल्या आनी कितली ड्रग्ज रेट देंवल्या. ड्रग्ज सांपडलाय न्हू स्पीकर सर. गेले त्या वर्सा तुज्या ह्या वर्सा ड्रग्ज चड सांपडलाय. That does not mean drugs rate देंवल्या. सांपडलाय म्हणजे ड्रग्ज आनी वाडोताय आनी तुका चड सांपडत येयलो आहा स्पीकर सर. स्पीकर सर, दुसरें म्हणटा तें very important, transfers of police. 10 वर्सां मायज जे पुलीस एक एक डिपार्टमेंट आहाय, पांच पांच वर्सां आहाय, तांकां ट्रान्सफर जालो आहाय, ते थिंगा आसता स्पीकर सर. सीएमान एक ऑर्डर काडली की तांकां ताबडतोब they have to be relieve. हेजेर चौकशी करची स्पीकर सर आनी एक रावंड मारचो की तुवें सांगलो ते रिलीव जाले वो रिलीव जालें ना speaker sir. Speaker sir, when it comes to the police, I think, Speaker sir, होमांत gambling म्हणटाय तें आज क्लॅरिटी जाय स्पीकर सर. हांवें गेले ते पाटी म्हणलें, तुमकां गॅम्बलिंग ह्या सरकाराक करूं जाय वो करूं नाका जाल्यार क्लॅरिटी जाय. If you want to allow gambling, then you have to tell us clearly. Illegal gambling सगळ्याक चलता स्पीकर सर आनी त्रास आमकां जाता. आमकां त्रास जाता कित्याक भुरगे जेन्ना वयताय थिंगा, आवय बापूय बायल्यो घराब्यांतल्यो ते आमकां पॉयंट आउट करताय की तूं एलाव करताय म्हूण कॉन्स्टिट्युएन्सीन एज अ आमदार तूं एलाव करता म्हूण काजिनोज जे धाकटे धाकटे गोट्यार हेटाय स्पीकर सर, धाकटे शॉपाचे हेटाय स्पीकर सर. सो हे इलिगल काजिनोज बंद जावपा जाय speaker sir. If you have to regulate them, then you come up with the rules and regulatory body for casinos, Speaker sir. म्हाका दिसता हे होमाची गरज आसा स्पीकर. स्पीकर सर, आमी जेन्ना होमाचे उलयता स्पीकर सर, सगळे उलयलो आहाय. आज आयआरबी जे आहाय तांकां मर्जर करपा जाय गोवा पुलिसा कडेन आनी हे मर्जर केलें जाल्यार स्ट्रेंथूय वाडटलें आनी तांकांय सपोर्ट मेळटलो speaker sir. Colva police station, Speaker sir, every year आमदार आफ्टर आमदार, एवरी टर्म सगळे आमदार कोलवा पुलीस स्टेशनाचे उलयता स्पीकर सर. आतां पंचायती येवपाक लागली स्पीकर सर. कोलवा पुलीस स्टेशन बांदून दिवचें, बजेटार घालचें. दोन तीन जमीन हांवें आयडेंटिफाय केल्लो आहा स्पीकर सर. त्यो खंयचे जर एक फायनलायज करची आनी कोलवा पुलीस स्टेशनाक बजेट दिवचें speaker sir. Next, speaker sir, Colva police स्टेशना आमकां एक गाडी जाय speaker sir. We need a vehicle because it is becoming very difficult for the Colva police to maintain the track over there, Speaker sir. So we need a vehicle, Speaker sir. Coming to this, I am going next to the excise department, Speaker sir. Speaker sir, पयलीं आमी फाटल्या दिसांनी एक एक्सायजा जो ट्रक ऊस पेटलेलो तेजे उलयले स्पीकर सर. आज हांव सांगूंक सोदिता speaker sir, in the history of excise, in the history of excise, पयले पाटी एक एक्सायज केस सॉर्ट आउट जाले speaker sir. 1st of August 2025 हो लोकमत न्यूज पेपर स्पीकर सर. हेजे जरी चोयली जाल्यार स्पीकर सर, ही दोन हजार 2013 केस स्पीकर सर. 2013 एक ट्रक सापडलो स्पीकर सर, रॉ स्पिरीट घेवन, रॉ स्पिरीट घेवन ट्रक सापडलो आनी ट्रे ट्रकाक दवरलेलो आनी जो सापडायल्लो तो एक ऑफिसर जावन आहा, इन्स्पेक्टर निलेश पाडोलकर. स्पीकर सर, हांव एक कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक हे इन्स्पेक्टरान आज first time in the excise history आज जस्टीस हाडल्या. कन्विक्ट जाले स्पीकर सर. ते पांच जाण आहले, पांच जाणां मदें एकलो कन्विक्ट जालो. एकलो तेगे भाव आहलो स्पीकर सर. भावागे गाडी आहली पूण तेका कन्विक्ट केलो ना, तेका सोडली स्पीकर सर. पूण आज कन्विक्शन जालें, पूण कन्विक्शन जावन 10-12 वर्सां कन्विक्शन जावन पेनल्टी कितली speaker sir? For raw illegal alcohol सांपडवल्ली आनी conviction and the penalty is only ₹7,000, speaker sir. आज जे एक्सायज ड्युटी एक्ट 1964 ताजे paragraph clause 30, speaker sir, clause 30हाचेर तेंगेले हे फायन्स घायलो आहे 7,000 आनी 10 वर्सां हो मनीस जो सांपडलो स्पीकर सर, तेन्ना सांपडलो ते पळय तेन्ना लायसन्स आसना speaker sir, without licence he was operating this illegal धंदो. पूण हे 10 वर्सान तेका आतां कन्विक्ट केला, पूण हे 10 वर्सां मदें तेका हे सरकारान तेका लायसन्स दिव स्पीकर सर, हे सरकारान लायसन्स दिव स्पीकर सर. आनी हे लायसन्स मुगेलो डिमांड आहा आतां सरकारा कडेन, तो आतां कन्विक्ट जाला, हांव नांव कोणाची घेयना, बट कन्विक्ट जाला जाल्यार तेका हे लायसन्स तुमी तेगेले कॅन्सील कोतले ओ करपा नाय, हो एक डिमांड आहा, तेगे लायसन्स कॅन्सील जावचें आनी तेका परतून रिन्यू करपा दिवपा न्हू, because is already convicted speaker sir. आनी दुसरो डिमांड आहा, you have to congratulate and you have to felicitate the excise inspector Bab Nilesh Padolkar speaker sir, because he has done a very good job. तुम जरी तरी हे भुरग्या जरी तरी एप्रिशिएट कोणाय आनी तेका जरी तरी तुमी एक पुरस्कार दिनाय जाल्यार मुखावयल एक्सायज ऑफिसर असली डेरिंग करपा नाय speaker sir. Next speaker sir, I would come to the jail speaker sir. जेलाची हांव जेन्ना उलयता स्पीकर सर, गेले त्या वर्सा हांवें हिंगा आसतना उलयल्लो की तुमगेले जेलींत फोन दिताय म्हूण, आनी वय काय म्हणलें स्पीकर सर, आनी हांवें सांगलोलें जेलींत फोन एलावड आहा आनी प्रूफ देखून कोत म्हूण सांगलोलें. आज हांव आनी एक घात स्पीकर सर, तुमगेले जेलींत कॅन्टीन आहा स्पीकर सर, आनी ते कॅन्टिनान तूं कितें घेता जाल्यार मनी ऑर्डर करचें पडटा स्पीकर सर, पूण ते मनी ऑर्डर घेयनाय स्पीकर सर, ते जीपे घेताय. बीग स्कॅम स्पीकर सर, तूं 50 रुपया समज बिस्किटी पाकीट तुवें 200 रुपये जीपे करपाक जाय स्पीकर सर ताका, आनी जीपे करून तो बिस्किटी पाकीट दिता तुका भितर स्पीकर सर. हे स्कॅम चलत स्पीकर सर. मुखार जीपे नंबर आहा स्पीकर सर, डिमांडचा रिप्लाय दिता तेन्ना म्हाका सांगचें की हे स्कॅम चलना म्हूण, आनी चलना जाल्यार हांव जीपे नंबर दिता स्पीकर सर, आतां हांव जीपे नंबर दिवपा ना. So big scam is going on speaker sir. Last year हांवें जेली उदका लागून सांगलें speaker sir, water in the jail is contaminated. I had told how it is contaminated. Sewage tank आहा, septic water is entering into the drinking water. हे चेक कर म्हणलें स्पीकर सर, चेक कर म्हणलें, हे अजून तशेंच आसा स्पीकर सर. ही परिस्थिती सरकाराची. गेले त्या वर्सा सांगलेलें सेफ्टिका उदक जेली उदकांत ड्रिंकींग वॉटरा वयता म्हूण आनी थिंग कोण उदक पिनाय म्हूण, आजी परत तेच सांगता. हे सबका विकास म्हणटा तो हो स्पीकर सर, कोणा बरें सगळे गोंयच्या लोकांक ही परिस्थिती कितें ती. आनी स्पीकर सर, ब्रदर आहा, दोतोर आसता आनी ब्रदर आसता, तूं थिंग जर तर गेलो ते ब्रदर मेळ्ळा स्पीकर सर, थिंगा वखद मेळ्ळें स्पीकर सर. सो ही ताबडतोब तुमी चोयची स्पीकर सर. नेक्स्ट हांव येता स्पीकर सर विजिलन्साचेर. स्पीकर सर, गेले त्या वर्साकूय म्हणलें विजिलन्स म्हणलो पेपर टायगर म्हूण आमगेलो, तो बिस्तो भिवयता आनी भिवयत कोण आसा स्पीकर सर, तुजे आसा मनशां आम भिताय तांकां भिवयत स्पीकर सर, पूण आम आनी भिनाय स्पीकर सर. आज आमी आम जाण जावपाक सोदताय what has the vigilance done, where is the vigilance accountability. विजिलन्सान गेले त्या वर्सा तो ह्या वर्सा कितल्यो केसीस, कितली केसीस तेमी करेक्टली आयडेंटिफाय करून जस्टीस दिल्या. कित्याक सगळे विजिलन्साक घालताय स्पीकर सर, जे जितले करप्शन आहा, जे जितले आहा सगळे विजिलन्साक घालताय स्पीकर सर. खंय पावला speaker sir? Speaker sir, I had demanded vigilance to take up Reis Magos, Bhutani हे सगळे प्रोजेक्टांचेर एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जाल म्हूण सुमोटोहाची हांवें विजिलन्स मागलो speaker sir in this floor of the house. खंय आहा स्पीकर सर? घेयला तेमी स्पीकर सर? कित्याक घेयला speaker sir? Why is the vigilance not acting on suo motu speaker sir? Speaker sir, Old Goa illegal bungalow speaker sir, DSLR records have been manipulated speaker sir. Complaint has been filed after 2.5 years, 3 years जाली आता speaker sir. The department has done nothing speaker sir. Why is the vigilance not taking action on this speaker sir? Why is the vigilance trying to protect someone speaker sir? This is a serious allegation on the vigilance department. They need to act on this. They need to act on Reis Margos. They need to act on the Bhutani project. They need to act on the Old Goa illegal bungalow speaker sir. Speaker sir, next हांव वयता speaker sir on PWD speaker sir. PWD वयता आसतना वय आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी जायत काम जालें स्पीकर सर. आमगे constituency is the largest, second largest coast. 24% of the coast comes to Benaulim constituency speaker sir. Tourism भरपूर आहा स्पीकर सर. तेच भाशेन आमी टॅक्सूय जायत वताय स्पीकर सर. जितले टुरिझम चड आहा तितलो टॅक्स आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो चड येता. सो जितलो टॅक्स चड येता स्पीकर सर, आमगे रस्तेय ते भाशेन आसपा जाय आनी ताका लागून स्पीकर सर आमी भरपूर प्रयत्न करताय स्पीकर सर. स्पीकर सर, रस्त्यार हड्डे पडला speaker. I want to table this on the floor of the house. हांवें आख्खी फायल हाडल्या स्पीकर सर. तुमगे एपाचेर आमी सगळे रस्त्या वयले हड्डे अपलोड केला स्पीकर सर. अपलोड केल्या 15 दीस जाले, सेकंड टायम अपलोड केले, आतां अपलोड केलो पिक्चर हाडले स्पीकर सर. हे सगळे हड्डे मुगेले पुरोयन तुमी दिवचे speaker sir. I would like to please present it speaker sir. Speaker sir, When it comes to PWD water, PWD water सगळें बजेटाचें बरयलें, सगळें घायलें की 10 कोट्यो बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन डिक्लेअर केलें म्हणून. पूण स्पीकर सर, 10 कोट्यांतले 2 कोट्यो देखून पास जाल्ले speaker sir. Everything is with waiting for the finance, speaker sir. So propaganda hold, speaker sir. एपाट 100 कोट्यो दित म्हणलें, गेले ते पार्टीचे 10 कोट्याच्यो फायल अजून फायनान्स जाय स्पीकर सर. एपाट 100 कोट्यो is what, speaker sir? हांव मुट्टे सदां सारकें दाखयताय तुमी मावंट एव्हरेस्ट दिताय, मोंती दोंगर म्हणटा हें तें, आनी विजय मुट्ट्याक चिप्सा पॅकेट ह्योच खबरो त्यो speaker sir. Finally answer is zero. So speaker sir, PWD वॉटराच्यो मुगेल्यो फायल्यो गेले ते पार्टी आहाय त्योच मुगे फायनान्सा पास कराय स्पीकर सर. मोंत दे क्रुजा टायमार ती पायपलायन घायलो स्पीकर सर. हेर सगळे गेले, टॉयलेटी टायल्स बी घालून गेले सारके दाखोवपाक, पूण हें भितर काम आहाय ती सगळी कोण बी आतां काबार जालें स्पीकर सर. हें आमकां करूंक जाय स्पीकर सर, हें म्हाका करून दीत स्पीकर सर. स्पीकर सर, सिवरेजी जेन्ना उलयता तेन्ना कोलवा पंपींग स्टेशन ओवरफ्लो जावन तेमी आपल्याचे घायनासो दुसऱ्याचे घाय स्पीकर सर. अशें कोताय स्पीकर सर. जेन्ना आपल्यागे फॉल्ट जाता डिपार्टमेंट आपल्याचे घेयना, पूण आतां डिपार्टमेंट सिवरेज डिपार्टमेंट लेटर काडटा आनी कोलवा पंचायती धाडटा की जे सिवरेज भायर शेतांक गेलो आहा ते पंप करून तेम करपा जाल्ले. They are telling the panchayat to do, speaker sir. हे केसो जाय speaker sir? The department has to find a solution, find a way out. I have been continuously following up, trying to give solutions, working with them, पूण तांकां जायना speaker sir. So this sewerage department has to make sure that this contaminated water which is there in the fields has to be taken care, has to be that land has to be restored, speaker sir. Speaker sir, सिवरेजाचे 14 man holes आहे speaker sir, Colva round circle till police station. ह्या 14 मॅन होल्स कोत म्हणल्यार आज 3 वर्सां जालीं. हांव जिखलो तेन्ना मॅन होल म्हणटा स्पीकर सर, अजून कंप्लीट जालें ना, येते वर्साकूय कंप्लीट जावपा हें म्हाका एश्योरन्स आसा स्पीकर सर. सो जे जे जाग्यार मॅन होल कंप्लीट जातात ते ते जाग्यार तार घालून दिवपा जाय, not only those pot holes, speaker sir, complete तार घालपा जाय speaker sir. I have spoken to the MD, I have spoken to department. आमगे ओतुमरा म्हयना फार्म आसात स्पीकर सर, फार्मात ते सगळे तुमी सगळ्यांनी येवचे स्पीकर सर. सो ते फार्मात ती एरिया क्लियर जावपा जाय, so that road has to be tarred before the farm, the road has to be tarred. उरले ते तुमगे मॅन होल करपा जाय ते तुमी कराय speaker sir. Speaker sir, when it comes to PWD building, speaker sir, all the government schools जी आहाय आमगेली तेका रूफ चेंज करपाक ऑलरेडी पास जालो आहा, टेंडर पास करून रेडी करून दवरला स्पीकर. ताबडतोब जेन्ना नोव्हेंबर डिसेंबरा पावस काबार जाता म्हणल्यार तें काम बेगीन कळ्ळें आसता स्पीकर सर, सगळ्यांची वर्क ऑर्डर रिलीज जावं speaker sir. Now I am coming to drinking water, speaker sir. Speaker sir, drinking वॉटरा जेन्ना आतां डिपार्टमेंट तूं ओपन केला एक सेपरेट पोर्टफोलियो कसो, आतां हुस्को असो जाल्लो स्पीकर सर, सिवेज कॉर्पोरेशनाचो जो स्टाफ आहा तांकां तुमी 2 म्हयन्याचे जुलय आनी ऑगस्टा म्हयन्याचे या जून आनी जुलया 2 म्हयन्याचे पगार तुमी हितून काडलो स्पीकर सर, ड्रिंकींग वॉटर हितूंतल्यान काडलो स्पीकर सर. तांकां आतां हुस्को जाल्लो आहा speaker sir. How are they going to work? तांकां डेप्युटेशन कोतले ओ कित कोतले, 2 भाशे वापरूं जाले. डेप्युटेशन कोतले जाल्यार मॅक्सिमम 2 इयर्स करूं जाता, 2 इयर्स जाले म्हणटकीर तूं हुंय घालता परतून तांकां, हें तेंगेलें सुटाव कर speaker sir. They are getting stressed, जावं मातशें एज जालो आहा. सो हें म्हाका दिसता हे स्टाफाचो इशू तुमी सॉल्व करपा जाय speaker sir. Speaker sir, then I am coming to prosecution, speaker sir. प्रोसिक्युशना जेन्ना उलयतना speaker sir, insufficient prosecution lacking, outside lawyers representing and AG not representing, speaker sir. हे गेले त्या वर्साकूय सांगलोले, हे वर्साकूय सांगलो, our AG does not represent Goa state correctly. आनी एजीन जर तर आमकां रिप्रेझेंट केल्लें जाल्यार आमगेलो जे आज हे 20 मिटर 25 मिटर जे रस्त्या लागून रिजिनल प्लॅना लागून, रिजिनल प्लॅना सांगलोले की 20 मिटर 25 मिटर 15 मिटर रस्ता आसचो म्हूण, तो 15-20 मिटर रस्तो स्पीकर सर आज पासून गव्हर्मेंटान एक्वायर केलो ना. सो एक्वायर केलो ना, so it is a private property which is there outside the 3 meters actual road. 3 meter गांवान रोड आहा, करमण न्हंयको वयता जाल्यार 3 मिटर रोड आहा, 15 मिटर रिजिनल प्लॅनाचेर दाखयला. 15 मिटर केलें जाल्यार एक आडी इगोज वयता, एक आडी इस्कॉल वयता स्पीकर सर. आनी आतां कोर्टा ऑर्डर येयलो आहा की डिमोलिश करचें म्हूण सगळे सायडीन speaker sir. So speaker sir, हे एजीन सारकें रिप्रेझेंट केलें ना speaker sir. AG should have represented Goa correctly, आनी तेण रिप्रेझेंट केलें ना म्हूण आज कोर्टा ऑर्डर येयल्या, आनी court order is based on regional plan, आनी regional plan has got no acquired roads as of today, speaker sir. So हे एजीचे एलिगेशन आहा speaker sir, he has to make sure that this things go correct, speaker sir, where the state is concern. Justice, justice speaker sir, आमकां रिपोर्ट हांव उलयलो स्पीकर सर, गोंयांत जस्टीस टायमार मेळना, जस्टीस डिले जायत आहा. आमगेले ranking is the last, speaker sir, among all the states in India. We are not getting justice anywhere. And if you see the parameter, speaker sir, the justice does not come from the police station, speaker sir. It is not only in the courts and everything. The justice parameter चोयले जाल्यार पुलिसे जे इन्फॉर्मेशन येवपा जाय थिंगसून जस्टीस सारकें मेळना स्पीकर सर. आनी थिंग रिलेटेड मागीर मुखार सगल्यो केस डिले जाता स्पीकर सर. हे ताबडतोब I think in the next this year, this financial year, you all have to come up with the commitment that justice rate has to be improved, Speaker sir. Next, I am coming to the election office, demand number 6, failure to provide colored rolls, Speaker sir. हांव चोयत स्पीकर सर, जायत जाणां आमदारां कडेन, आमगे शेजारी आमदारां कडेन कलर्ड रोल आहा स्पीकर सर, पूण आमकां मागपाक गेलो जाल्यार आमकां कलर्ड रोल ना. हे डिस्क्रिमिनेशन कितको जाता speaker sir? Some of them, some constituencies have colored roll and some constituencies do not have a colored roll. Somewhere we have to sort out this matter. Colored roll is the need of the hour. We have to have the election commission make sure that colored rolls are given to everybody, Speaker sir. Speaker sir, election office जेन्ना उलयताय तेन्ना election cards are not updated and they should be linked with the Aadhaar card, Speaker sir. हे जालें ना स्पीकर सर, आनी हे सारकें ताबडतोब जावपा जाय. हे फुल्ली 100% अचीव करपा जावपा जाय स्पीकर सर. तेन्ना जे फेक वोटींग आहा, डबल वोटींग आहा, हे सगल्यो इश्यूज आहाय ते सॉल्व जातले speaker sir. Next, I would like to talk on the home guards. Speaker sir, home गार्ड्सा गेल्या पगार आम पयलीं उलयले. घरा कडेन आमगेलो जो लेबर येता शेतां काम करपाक आनी तांकां देखून आज पगार 800-900 पावलो स्पीकर सर. होम गार्डां 7,500 रुपये पगार जाता स्पीकर सर, म्हयन्याक 7,500. सो दिसाक कितू पडटा तें चोय स्पीकर सर. हे भुरगे तरी पण कामां येताय आनी कामां येताय पूण तांकां कांयच येना, एक व्हॅल्यू ना तांकां, तांकां पगारूय सारको उण्या. म्हाका दिसता तांकां we have to regularise these boys speaker sir. तांकां जॉब सेक्युरिटी दिवपाची गरज आहा. We have to regularise them, speaker sir. Fire and emergency, speaker sir, जे आमगेले फायरमॅन काम करताय, they are one of the best, they are doing a good job. We have to give them training. तांकां आनी बुस्टअप करपा जाय, गियर्स दिवपा जाय, because these are the people who work tirelessly. Disaster जेन्ना पावसा जाता हे सगळे पावताय स्पीकर सर, सगळे आमदारांगे ते फोन घेताय आनी ताबडतोब they are able to solve the issue, speaker sir. Speaker sir, fire station हो डिमांड हांव घालिता एवरी इयर. आतां तेज्या मुखार सगळे पंचायतीकूय धाडटा हांव तुमकां हें करपाक स्पीकर सर. सो फायर स्टेशना एक गरज आहा स्पीकर सर. आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन, आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायती फिशरीजा जमीन आहा, टुरिजमा जमीन आहा. दोगोय मिनिस्टर आहा हिंगा स्पीकर सर. तुम जात जाल्यार तितूंतली थोडी जमीन हुंय जाल्यार एक अलॉट करची, आमकां फायर स्टेशना जमीन जाय, फायर स्टेशन आमकां आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी जाय आनी एक मिनी मल्टीटास्किंग फायर टेंडर जावो through the government, speaker sir. गव्हर्मेंटा सेटअपांतल्यान जायो speaker sir. Next is, speaker sir, about the lotteries. Speaker sir, there is lack of promotion of state lotteries. I think the minister should be making a clear awareness of all the state lotteries that are legally been done, speaker sir. Not the gambling part and all, speaker sir. State lotteries ज्यो आहाय त्यो जात तितल्यो promote करपाक आनी कित कोण promote करपाक जाय त्यो म्हाका सदां सांगपाक जाय speaker sir. Because the next one what I am going to finally present is जाली speaker sir. CAG report, speaker sir. CAG report. CAG report फायनान्साचेर सांगत आहा. We have spoken continuously. लोजयेन काम कराय स्पीकर सर. म्हाका आसताय स्पीकर सर, हांवें सांगलोलें फायनान्स आउटसोर्स कराय म्हूण. सो फायनान्स आउटसोर्स खरें कराय स्पीकर सर, थोड्या म्हयन्या कराय. कित्याक तुमकां जर तर फायनान्स आउटसोर्स केलें जाल्यार तुमी सीएजी ऑडिटराचे इन पार येतले स्पीकर सर. ना जाल्यार you will always have huge underspending and huge over budgeting. आतांय सांगत स्पीकर सर, लॉज आहा जाल्यार तुमी जात जाल्यार तुमगे रिवायज एस्टिमेट आरई आनी बीई जात ती पर्संटेज कमी कराय स्पीकर सर. आनी येत्या वर्सा म्हाका स्पेसिफिकली सांगाय की our difference between the BE and the RE and the actuals जे आहाय ते सेम आसपा जाय. Let us सी, तुमगे बीई आसत 100 रुपये, तुमगे मागीर आरई आसत 120 रुपये आनी मागीर एक्चुअल फायनली जाता 80 रुपीज स्पीकर. कितें सांगो सोदिता हांव? बजेट कोट 100 रुपये, रिवायज डिसेंबरा म्हयन्यातून दाखय 120 रुपीज आनी एक्चुअली परस काबार जातना तुवें म्हणलां only 80 rupees or 70 rupees. So 30% underspending, speaker. This is a serious allegation which is coming on you all, speaker sir, and I think you all have to work on this because this shows that no credibility to Goa state's budget. आमगेले गोंयच्या बजेटाची credibility हिंगा at stake जाता speaker sir. So he credibility जर तरी सांबाळपा जाय, then I think we have to make sure that these things are taken care of, speaker sir. Speaker sir, RDA, speaker sir, RDA चे तेन्ना वयता हांव स्पीकर सर. RDA आतां मिनिस्ट्री पोर्टफोलियो सीएमाक वयर स्पीकर सर. आमगेल्यो फायल्यो थिंगा आहाय स्पीकर सर, फायनान्सा लागून उरले आनी फायनान्स मिनिस्टर तूं तूं सगळें तूंच. सो आरडीए अंडर आमगे जे कोलवा टिंटो ताजो फायल आतां हाडल्या 3 वर्स जाली स्पीकर सर. फायनान्सा कडेन पयशे नाय, पयशे नाय, पयशे नाय, पयशे खंय वयताय ते खबर ना म्हाका. सो तो टिंट्याची फायल तूं पास कर स्पीकर सर. आनी वार्का, वार्का आमगेली ब्रिज एक मोडपाची पावलो आसा स्पीकर सर. असो वचोन सगळे फोटो मारताय, सेल्फी काडटाय आनी मुजे घाताय स्पीकर सर. Speaker sir, पार्क ब्रिज काम करपाक आरडीए गेलें काम, आरडीए गेलें काम हे ब्रिज करपाचें, हे ब्रिज करची स्पीकर सर. तेच भाशेन आरडीए स्टाफ स्पीकर सर शॉर्टा, 2 मिनटं दी आमकां, 25 मिनटं पूण दियाय तुमी. दोन मिनटं लास्ट. आरडीए स्टाफ शॉर्ट आहा. चिन्मय म्हूण एकलो आहा ज्युनियर इंजिनियर स्पीकर सर, तो सगळे कोता स्पीकर सर, तेजेरय बर्डन आहा चिन्मयाचेर. आनी चिन्मय कितल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळटा आनी आरडीए सांबाळटा. आमकां आनी 10 चिन्मय जाय स्पीकर सर, रिक्रूट कराय स्पीकर सर, आनी 10 चिन्मय हाडाय. आनी चिन्मय आसले 10 मेळ्ळे जाल्यार आरडीए डिपार्टमेंटा सगळे मुवमेंट फास्ट जातलो स्पीकर सर. स्पीकर सर, निमाण कडेन हांव जें सांगूंक सोदिता is file movement of PWD, all these WRD आनी फायलो. डब्ल्यूआरडी पूण जायत बरें आसलें, but PWD file movement जो आहा, what I understand, file एक पार्ट गेल, ओके लास्ट, फायल एक पार्ट गेल म्हणटरी एक रावंड सिग्नेचर घेवन जर तर सगळें क्लियर जाता जाल्यार बरें जाता. स्पीकर 100 रावंड जाता speaker sir, 6 round of signatures till the time estimated sanction ES जाता, ईएस जावन मागीर परत टेंडर जाता, टेंडर जावन परत फायल जाता, 100 रावंड पीडब्ल्यूडी जाता स्पीकर. सिम्प्लिफाय कराय process, then only it will help us to make sure that our constituency is. Thank you speaker sir. Speaker sir, I stand to support my cut motions and oppose the demands. Speaker sir, पयलू म्हणजे सांगपाक सोदता, आयज खुबशे ग्रांट्स आसा आनी हेंचेर आमी कट मोशन घातला. सो हेका आमकां मातसो वेळ दिवचो. हांव एकूच सिंगल पार्टीचो लिडर आसा, सो म्हाका तुमी मातसो टायम दिवचो. स्पीकर सर, आमी सुरवात करता आसतना आमी पळयता की गोंयांत सद्याक तरी अशें जाल्लें आसा की प्रत्येक कडेन आमचे जे रोड सायड स्ट्रक्चर आसा, शॉपां जावं घरां, हांकां नोटिसी येत आसा. हांवें गेले ते फावटी सांगलेलें, आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघात गोवा वेल्या ह्या गांवांत 66 नोटीस येयल्या, नेवरात 7 नोटीसी येयल्या, शिरदांव पालेम 16 येयल्ल्यो आसा, आदोसीम मंडूर 30 येयल्या, भाटीम पंचायतीन 7 येयल्या, सेंट लॉरन्स पंचायतीन 6 येयल्या, कुर्का बांबोली विलेज पंचायतीन 28 येयल्या. स्पीकर सर, हे रोड वायडनींग जावं road structure, road side structures म्हणून सांगता पळय, हेका ह्यो नोटिसीस काडलेल्यो आसा. आनी स्पीकर सर, हें हांव कित्याक तुमकां सांगता, कारण अशें आसा की आमचे कितलेशे रोड जावं तो MDR 4A जो आसा तो पिलार टू ओल्ड गोवा वयता, तेका ऑलमोस्ट 25 मिटर्स म्हणून एक्झिस्टींग म्हणून दाखयल्लो आसा ऑन रिजनल प्लेन. तसोच ODR Goa वेले टू आगासायम हांगाय 25 मिटर दाखयल्लो आसा. जावं तो इंटरनल रोड पालेम हांगा 10 मिटर दाखयल्लो आसा. हांगा स्पीकर सर, इंटरनल रोड जेन्ना पालेम वयता थंय आमचे सातेरीचे टेम्पल आसा, बाकीचे हितूनय आमचे जे टेम्पल जावं कपेला ह्या रोडा सायडीन आसा आनी कितलीशीं जाणांची घरां स्ट्रक्चर आसा. तसोच इंटरनल रोड कुर्का सातान गोवाली मौला भाटीम जो इंटरनल रोड आसा तोय 10 मिटर दाखयल्लो आसा. स्पीकर सर, हे सगळे रोड समज आसा जाल्यार ऑलमोस्ट 3 मिटर ते 5 मिटर आसा, पूण हांगा एक्झिस्टींग म्हणून अशें दाखयलां. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की बाकीचे कडेन दुसरे कडेन पासून पिर्ना ह्या गांवांत ऑलमोस्ट 132 नोटिसीज येयला, अस्नोरा 100 नोटिसीज येयला, थिवे 85 येयला, कोलवाय 54 येयला, रेवणा कामुल्ले हांगा ऑलमोस्ट 100 नोटिसीज येयल्या. आनी स्पीकर सर, हे जे इंटर कनेक्टींग रोड्स आसा, जावं तो कोलवाळे टू रेवडा जावं पिर्ना, हो स्पीकर सर जो रोड आसा तेतून कितलेशे जाणांची घरां आसा, शॉपां आसा आनी स्ट्रक्चर आसा. तशेंच जो कोलवाळे आमी पळयता थंय रामाचें टेम्पल आसा आनी थंय सगल्यांक फामाद जी रामनवमी आसा ती मनयता. आतां स्पीकर सर, हे प्रत्येक कडेन जो रिजनल प्लॅनान घातला त्या भशेन हांगा सगल्यांक डेमोलिशन ऑर्डर येवपाची शक्यता आसा स्पीकर सर. तशेंच आमी पळयता जो कारसवाड्या टू अस्नोरा हो रोड जो आसा हो 30 मिटर्स केल्लो आसा आनी हो प्लॅन तितूनय चर्चीचो गोटो आसा, जावं लक्ष्मी नारायण टेम्पल आसा, 2 कॉपेलां आसा, राष्ट्रहित टेम्पलाचो थोडो पोर्शन आसा. आनी मेन म्हटल्यार जो अस्नोराचो मार्केट आसा हो मार्केटूय डेंजरान आसा, कारण थंयची जी शॉपां आसा तेंकांय ऑलरेडी नोटिसी दिल्ली आसा. स्पीकर सर, हांव विचारपाक सोदता की एक्झिस्टींग थंय आतां बायपास काडलेलो आसा, सो सिरसयच्यान बायपास काडला, सो बायपास काडून बसून ह्यो नोटिसी कित्याक कोणाक लागून हाडटा? ह्या व्हडली व्हडली न्यू हॉटेलां येता तेंकां लागून हो रोड वायडनींग करपाक सोदता, कारण ऑलरेडी कितलेशे म्हटल्यार जी एंटायर जो स्ट्रेच आसा तेका ऑलमोस्ट 200 सुमार स्ट्रक्चरांक ऑलरेडी नोटिसीज येयल्ल्यो आसा. स्पीकर सर, आयज गोंयकार जे आसा ते भियेल्ले आसा आनी अशेंच जी थिवी पंचायत आसा ग्रामसभेक तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेतलें की जो तांकां बायपास रोड जो रिजनल प्लॅनाचेर ऑलरेडी प्रपोज्ड आसा तो बायपास रोड हे करचो, पण तरी पूण हे जे नोटिसीज आसा ह्यो सगळ्यांक ऑलरेडी येयल्ल्यो आसा. सो स्पीकर सर, हितून आतां अशेंच दिसून येता की हो जो सरकार आसा हो सरकाराक गोंयकारांचें पडलेलें ना, कारण प्रत्येक कडेन ह्यो नोटिसीज येता आनी केन्ना कितें जायत नेम ना. आनी तुमी पळयता आसतले जेन्ना रोड वायडनींग आमचें जाता, रोड वायडनींग जेन्ना जाता तेन्ना एक्चुअल रोड जो रिजनल प्लॅनाचेर दाखयला तो ऑलरेडी 10 मिटर, 15 मिटर, 25 मिटर दाखयला आनी जो रोड म्हणजे एक्चुअल जो आसा म्हटल्यार एक्चुअल आसा ऑन सायड जो पळयतना 3 मिटर आसा. हांव स्पीकर सर तुमकां उदाहरण दिता, हांवें त्या दिसा टीसीपीच्या डिमांडाच्या टायमार पासून हो जो उदाहरण आसा हो दिल्लो आनी आतां परत एकदां दिता की हो खूब इम्पॉर्टंट विशय आसा आनी हेजो जो इशू आसा इशू सॉल्व करपाक लागून सीएमान सांगलें की आपूण कायदो हाडटलो, जो कायदो बदलतलो म्हणून, पण ते कांयच हाडलेलें ना. स्पीकर सर, हांव मुद्दम सांगता तुमकां, जो कुर्का ब्रिज टू वडवड जो रोड आसा हो इंटरनल रोड आसा. हो इंटरनल रोडाच्या अंतर्गत एक परमिशन ग्रांट केल्ली आसा आनी अश्यो कितल्योश्यो परमिशन मेगा प्रोजेक्टांक ग्रांट करता. हांव तुमकां स्पीकर सर, हो आमचो मंगेश कुट्टीकर म्हणून आसा, हेणेन जे रोडाचे डायमेन्शन जो हॉट मिक्सिंग केल्ली ह्या पीडब्ल्यूडीनूच केल्ली हें दाखयता. हितून 3 मिटर ते 4 मिटर तेच्या वयर ना, पण जेन्ना परमिशन ग्रांट करता तेन्ना 10 मिटर जो रोड आसा म्हणून परमिशन ग्रांट करता. स्पीकर सर, हो मुद्दो हांव टेबल करता कारण कितें आसा, हो 1 आनी 2 ह्या दोगांकूय कळपाक जाय कित्याक दोनूय 1 आनी 2 एकामेकाचेर घालता आनी ते मागीर कांयच करिना. सो हो 1आचो आरटीआय रिप्लाय आसा. सो सीएमान हें मातशें पळोवचें. स्पीकर सर, आमी पळयता की हो जो इंटरनल रोड आसा ह्या इंटरनल रोडाक तेंकोन सगळीं घरां आसा आनी आख्खो कुर्काचो गांव, वडवडचो गांव हो सगळो हेका कनेक्टेड आसा. तशेंच हांगा आमचें नागेश महारुद्राचें देवस्थान आसा आनी हें देवस्थान सारकें रोड सायड आसा. आतां हें समज गेलें स्पीकर सर, नाल्यार एंटायर जो आमचो एसटी बेल्ट आसा हेंकां खूब त्रास जातलो. आनी असो हो एक एग्जाम्पल आसा न्हू, अशें गोंयभरांत कितलेशे अशे रोड जे आसा रोड वायडनिंगाच्या नांवान हे वाडोवंक चल्लेले आसा आनी गोंयकारांक सामको त्रास जाता. स्पीकर सर, तसोच आनी एक जो रोड आसा आमच्या मतदारसंघात तो म्हणजे नावशीचो, जो सकयल नावशी देंवता तो, ते थंयूय स्पीकर सर अशें जाला की रोड हाडटा आनी पीडब्ल्यूडीन आमकां पासून कॉन्फिडन्सान घेयनासतना, जो लोकल पंच मेंबर कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हांगा एक इस्टिमेट रेडी केलो आनी तो इस्टिमेट हाडपाक लायलो. लोकांनी हेजो विरोध केला आनी लोकांनी सांगलें की आमकां हो रोड नाका, वायडनींग केल्यार थंय मेगा प्रोजेक्ट येवपाक शकता, थंय मरिना प्रोजेक्ट येवपाक शकता आनी जे एग्जिस्टींग लोकांची घरां आसा ती घरां डेमोलिश जावपाची शक्यता आसा आनी एसटी भावांची आमची घरां आसा. स्पीकर सर, हेजोय आमकां रिप्लाय हो कांयच मारलो ना, पण हें सद्याक स्पीकर सर अशें चल्लां की आयज ह्या व्हडल्या व्हडल्या बिल्डरांक जावं व्हडले व्हडले जी लॉबींग करता तेंकां हांगा सपोर्ट करपाचो षडयंत्र चल्ला. स्पीकर सर, तसोच आनी एक आमचो रोड जो MDR 3 आसा, MDR 3 to Grand Hyatt Bambolim hotel, हांगा स्पीकर सर सेम जाल्लें आसा. स्पीकर सर, ह्या रोडाकूय अशें जालां, आयजूच हांवें म्हाका कितलेशे जाण आमच्या लोकलांनी फोन मारून सांगलें की हो रोडाचो इशू घे. कित्याक घे? कित्याक आमची जे ऑलरेडी जी घरां जी ग्रँड हायताची हितून ती शिफ्ट करून हे सायडीन हाडली. आतां हे सायडीन हाडली ते सायडीन वचून आतां रोड वायडनिंगाच्या नांवान तांकां परत नोटीसी येयल्ल्यो आसा. तेंच्यांनी आतां विलेज पंचायतीक कंप्लेन केल्या की आमी आमी हें डेमोलिशन करपाचें ना, जावं आमी हें दिवपाचें ना. पण कलेक्टरा कडल्यान जावं डेप्युटी कलेक्टरां कडल्यान ज्यो नोटीसी वयता स्पीकर सर, थंय आमचे सरस्वतीचे देवूळ आसा, थंय सायडीक आमची शाळा आसा, प्रायमरी स्कूल आसा, ते कोमुनिदादीक पडटा, कोमुनिदाद ऑफ मेडशेज. आतां स्पीकर सर, हें समज सगळ्यात वायडनींग करपाक लागले आनी सगळ्यात काबार करपाक लागले ह्या हॉटेलांक लागून, व्हडल्या व्हडल्या मेगा प्रोजेक्टांक लागून, नाल्यार गोंयकार वयतले खंय स्पीकर सर? हे हो मेजर इशू आसा सद्याक गोंयांत चल्ला आनी हेज्या बाबतींत मुखेलमंत्र्यान जाप दिवपाची गरज आसा आनी समज दिना जाल्यार हितून इतलेंच सिद्ध जातलो हो सरकार जो आसा हो ह्या व्हडल्या व्हडल्या बिल्डर लॉबी आनी हे स्ट्रक्चरल हें आसा तांकां सपोर्ट करता. दुसरें, हो जो रिजनल प्लॅन जो टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या टायमार पासून सेम आमी इशू काडलेलो, ह्या रिजनल प्लॅन अशे कितलेशे रोड गोंयभरान आसा. सो दोनूय डिपार्टमेंट पीडब्ल्यूडी आनी हो डिपार्टमेंट दोगांनी एकामेका कडेन कॉर्डिनेट करपाची गरज आसा. हो जो पीडब्ल्यूडीचो जो रिप्लाय आसा हितून reply demolition of road side structures, हितून कितलेशे हांकां ऑलरेडी पीडब्ल्यूडीन लेटर केला. फाल्यां अशें म्हणपाक शकना पीडब्ल्यूडी की ती लेटरां पंचायतीन केल्ली आसा, नोटीसी पंचायतीन काडल्या. हे पीडब्ल्यूडीन लेटर केला की हांगा खाली करचे, हे रस्ते जे आसा खाली करचे. हें जायना हांव टेबल करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, हेजो आमकां जो हें आसा तो सीएमान सांगचो. स्पीकर सर, आतां आमी पळयता की सान आंद्रे मतदारसंघात आमकां खुबशे जेन्ना आमी पळयता की रोड सायड जे सायनेजीस आसा, हे सायनेज जेन्ना काबरा लागलो तेन्ना हांवें एक डिमांड घातलो की रोड सायड जे सायन बोर्ड सायनेजीस आसा हे सगळे रिप्लेस करचे आनी नवीन हाडचे. आतां स्पीकर सर, ही तुमी परिस्थिती पळया, हो हांवें मुद्दम फोटो काडून हाडला, हेय हांव टेबल करता. जे सायन बोर्ड्स आसात तेंची सायन बोर्ड्साची हालत इतली वायट जाल्ली आसा हे दिश्टी बसून पडना. आनी आमी पळयता की गोंयभरांत एक्सिडंट जाता, तशें आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघात पासून एक्सिडंट जाता. हे रिप्लेसमेंट करता म्हणून आमी फायल मूव केल्ली आनी ती फायलीचो इस्टिमेट सगळो रेडी जाल्लो, पण तरी पूण स्पीकर सर ते जावना. कित्याक जावना हें मुखेलमंत्र्यान सांगपाक जाय. स्पीकर सर, तितून हांवें अनेक रिप्लाय जी पळयली ते म्हणूंक लागले की आख्खे गोंयभरान आमी हे ज्यो सायन बोर्ड्स जे आसा ह्यो रिप्लेस करतले. ते गोंयभराचे सोडूनच दी, आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघातूच जावना अजून. हें केन्ना करतले स्पीकर सर? कित्याक आमचो जो सान आंद्रे मतदारसंघ आयज रिस्काचेर आसा, कित्याक प्रत्येक कडेन तो सायन बोर्डूच दिसना. थंय वेजिटेशन जाल्ली आसा, तो बोर्ड मोडलेलो आसा, बोर्ड पडलेले आसा, हांगा कांयच सेफ्टी ना. जो IRC standard जो म्हणटा त्या स्टँडर्डा प्रमाणे हे प्रत्येक जो सायन बोर्ड्स आसा हे रिप्लेस जावंक जाय. सो जेन्ना स्वयंपूर्ण करपाक जाय तो हे पयलीं स्वयंपूर्ण सीएमान करचें. स्पीकर सर, आमी पळयता की एक्सिडेंट गोंयांत खूब जाता आनी एक्सिडेंट जाता तितून हांवें हेज्या पयलीं हो इश्यू मांडलेलो. हांव मुद्दम आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघाचेर सांगपाक सोदता की आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघान already 4 black spot notify जाल्ले आसा. जावं तो NH 66 जो बांबोलीमच्यान आगासायम पर्यंत हो एनलायज करून जो डिस्ट्रिक्ट पुलीस आसा हेंच्यांनी रिपोर्ट दिला, एक्सिडेंट रिपोर्ट दिला. स्पीकर सर, हितून थोडे जे स्ट्रेच आसा, Bambolim bypass road to Goa वेला bypass road, Shirdao flyover to IIPS Bambolim, Holy Cross Bambolim to CBI office, military Bambolim to GMC Bambolim. Speaker sir, हे सगळे रिपोर्टान येयल्ले आसा ब्लॅक स्पॉट आसा म्हणून, आनी ऑलमोस्ट हांगा 16 कितें एक्सिडेंट जावन 16 जाणांची मृत्यू जाल्ली आसा ह्या स्ट्रेचाचेर. आनी स्पीकर सर, तेंच्यांनी हेंवूय दिल्लें आसा की आमी प्रपोजल घातलेलो, एक आमी प्रपोजल घातलेलो हे जे एक्सिडेंट्स जे आसा ते जावपाक जायना म्हणून, तो एक प्रपोजल आसा तो म्हणजे आगासायम कॅटल पास. आतां स्पीकर सर, हांगा कितें जालां, आमी एक मिटींग घेतलेली आनी हो कॅटल पासाचें कितें जालां हें तेंच्यांनी सांगलें व्हीयूपी करता म्हणून, आनी सेंट्रलाच्यान बसून परमिशन येयली, बट स्टेट लेवलाच्यान आमकां आतां स्पीकर सर हितून रिप्लाय येयला की सेंट्रल एजन्सीन कोणाक तरी, मिन्स स्टेट एजन्सीन कोणाक तरी लीज केल्लो आसा म्हणून, जो जागो आसा जे व्हीयूपी बांदतले आनी सर्वीस रोड बांदतले थंय लीज केल्लो आसा म्हणून. पण जो म्हाका रिप्लाय आतां येयला तितून ते म्हणटा की हो तो कोणाकूच लीज करूंक ना, जो दिलीप बिल्डकॉनाक लीज केल्लो आसा म्हणटा पळय तो कोणाकूच करूंक ना म्हणून सांगता. स्पीकर सर, जेन्ना आमी मिटींग घेता आनी डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आसता ते एक सांगता आनी आयज ह्या रिप्लायान बोलतात कितें सांगता, समज कोणाक लीज आवट करूंक नासलो जाल्यार हो जो व्हीयूपी आसा तो सेंट्रल युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीजी तेंच्यांनी बसून ताका हें दिल्लो आसा, अप्रुवल दिल्लो आसा. सो हो कित्याक लागून हाडून दवरला? स्पीकर सर, हांव सांगपाक सोदता की थंय मेजर एक्सिडेंट, सिरियस एक्सिडेंट जाल्ले आसा 9/4/2024 आनी हो मेजर एक्सिडेंटान थंय मृत्यू जाली. आतां स्पीकर सर, तुमचोच म्हणल्यार हांव सीएमाक सांगपाक सोदता, जो बीजेपीचो आदलो एक ब्लॉक प्रेसिडेंट थंयच रावता, लागींच रावता, तो म्हणजे रवींद्र बोरकार, ते म्हाका कितलेच फावटी फोन मारला, तेणेन जावन प्रपोजल हाडलें की थंय सर्वीस रोड जावपाची गरज आसा, थंय व्हीयूपी जावपाची गरज आसा, आनी कितलेशे एक्सिडेंट तेंच्या दोळ्या मुखार जाता. सो मुखेलमंत्र्यान आयज आन्सर दिवपाची गरज आसा की हो जो डिपार्टमेंट आसा, जो तुमचो डिपार्टमेंट आसा, तेजे ऑफिसर जे आसा ते बोलतात कित्याक कित्याक सांगता, हांगा रिप्लाय दिता आसतना दुसरो दिता आनी थंय उलयता आसतना दुसरो दिता. सो हें करचें न्ही, हो जो व्हीयूपी आसा हो जाता तितले बेगान बांदचो, जे करून जी सेफ्टी प्रिकॉशन जी आसा आमी घेता ती जावपाक जाय. स्पीकर सर, तसोच आमचो कन्स्ट्रक्शन ऑफ फूट ब्रीज जो ओवरब्रीज आसा होली शायन बांबोलीम, ह्या बांबोली फुलांचो खुरीस जो म्हणटा आमी, थंय आमी हो ओवरब्रीज मागलो. आतां स्पीकर सर, थंय कितें जालें, थंय जे ओवर टेंडरींग म्हणटा, म्हणल्यार टेंडर चड केलो आनी एक कॉन्ट्रॅक्टर नेमलो, तो कॉन्ट्रॅक्टर रावलो आनी तेणें कामूच चालू करूं ना. स्टार्टींग मातशें काम स्टार्ट केलें, मागीर बंद केलें. स्पीकर सर, आतां हेका 2000 मिन्स ऑगस्टान हेजें कंप्लिशन हें जावपाक जाय आसलें, कंप्लीट जावपाक जाय आसलें, मात तें जालें ना. आतां तें रिटेंडरींग केलां स्पीकर सर. आतां आतां ऑगस्टान आमी रिटेंडरींग करून 4/8/2025 ह्या तारखेक ओपनींग आसा. स्पीकर सर, हांगाय कितलेशे म्हटल्यार 2 फटाल एक्सिडेंट जाला, एक सिरियस एक्सिडेंट जाल्लो आसा, आनी भुरगे म्हटल्यार नर्सींग जावं बाकीचे जे भुरगे आसा तांकां खूब त्रास जातात ट्रॅवल करपाक, म्हाका कितलेशे फावटी फोन मारता. स्पीकर सर, ह्या प्रायोरिटीचेर मुखेलमंत्र्यान हें घेवपाक जाय काम आनी हें काम करून घेवपाक जाय, जो कोणी कॉन्ट्रॅक्टर आसतलो ताका सांगोन. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की जीएमसीचो एक जीएमसी आमचो स्ट्रेच आसा, त्या स्ट्रेचार हांव प्रत्येक वेळा सांगता की बाबा थंय उदक भरता, उदक भरता, आनी हे फावट तेंच्यांनी सांगलें की आमी तें काम करता, एक पायप घातले भितुल्ल्यान, हांवूय गेलो सायड इन्स्पेक्शन करपाक, पायप घातले आनी ते सुटावो जालो म्हणून. पण हे फावट आमी परत पळयलें कितलोसो पयसो थंय खर्च केलो तर तरी पुणून थंय उदक भरता. स्पीकर सर, हेजो जो उपाय आसा हो डिपार्टमेंटान हाडपाक जाय की क्वॉलिफायड इंजिनियर आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की शिरदांव जो फ्लायओवर आसा तेजे सकयल देंवता आसतना खूब एक्सिडेंट जाता, सकयल्यान देंवता, दुसरे सायडीन देंवता, आक्षीच्यान देंवता, हांगाय खूब हें जाता. स्पीकर सर, ती लेवलिंग जो हें आसा तो एंटायर जो स्ट्रेच आसा तेजो लेवलिंग सारको ना, आनी अकॉर्डिंग एलक्यू रिप्लाय म्हाका आन्सर गावल्लो आसा की जो एंटायर स्ट्रेच आसा तेका डीएलपी अंडर आसा. सो हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा 4 वर्सांची डीएलपी आसा, तो कॉन्ट्रॅक्टर कसोच आयकना. हांव न्हू कितें जालां ते कॉन्ट्रॅक्टराचें, प्रत्येक वेळा आमी ताका सांगता, ताका तो मात्तूय काम करिना, कितलेशे एक्सिडेंट थंय जाता, लेवलिंग सारकी ना. सो स्पीकर सर, सीएम कित्याक लागून तेंची फाट धरिना, कित्याक लागून ते एक्शन घेयना, तांकां शोकॉज नोटीस काडून तांकां बंद उडोवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, समज करिना दुसऱ्या कडल्यान तरी करून घ्या. आयज कितले आमकां बसून दिसता केन्ना गाडी परतात म्हणून. सो हें जें काम केलां पळय नितीन गडकरीन बसून त्या इनॉग्रेशन सेरेमनीक सांगलें की बाबा हें काम जें आसा तें लेवलिंग सारकी ना म्हणून, सो तरी पूण हें काम जायना. सो हेज्या बाबतीन बसून म्हाका दिसता सीएमान सांगपाची गरज आसा. Speaker sir, आमी पळयता की डिविजन जो P W building sub division 1 हांगा स्पीकर सर खूब लोड वाडला आनी हे बिल्डींग हितून आमचे कितलेशे प्रपोजल आसा. बट हांगा कितें जाला स्पीकर सर, जो स्टाफ स्ट्रेंथ आसा तो कमी आसा आनी तांकां जेन्ना टायम इस्टिमेट करपाक जाय ते इस्टिमेटाक खूब डिले जाता. स्पीकर सर हांगा स्टाफ स्ट्रेंथ ही वाडोवपाची गरज आसा, जे करून आमची जी कामां आसा ती टायमली इम्प्लिमेंटेशन जातली. स्पीकर सर थोडी जी कामां आमची आसा, for example Sullabat primary school हें सीएमा कडेन फावटी सांगलें पण ते अजून पर्यंत ताजो इस्टिमेटूच जावना. तशेंच कुर्का कम्युनिटी हॉल जें आसा ते तेजो जो प्लॅन आसा तो प्लॅन रेडी जाल्लो आसा, अप्रुवलाक आसा. सो हेंय काम बेगान जावचें. तशेंच आतां एमएलए लाडा स्किमीच्या अंडर ज्यो मिटिंग्स आसा त्यो मिटिंग्स बेगान घेवची ही मागणी करता. स्पीकर सर आमी पळयता की जो कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा ते कॉन्ट्रॅक्टरांक टायमली पेमेंट मेळना. आयज रेजिस्टर्ड कॉन्ट्रॅक्टर खूब आसतले, तांकां टायमली ऑलमोस्ट 140 CR जो आसा तो पेंडींग आसा. ते कितें जाता स्पीकर सर, तांकां समज टायमार पेमेंट मेळना नाल्यार ते काम आडोवन दवरिता, ते काम तशेंच दवरिता आनी ते काम फुडें व्हरना. सो हेका लागून स्पीकर सर जो फंड हे आसा तो फंड तांकां एलोकेट करचो आनी तेंची जी बिलां आसा ती क्लियर करची, नाल्यार अशें अननेसेसरी ब्लॅक लिस्ट आनी अशें जातलें आनी मागीर ती कामां बंद पडटा. सो तें जावचें न्हू, तेका लागून तेंचो टायमली पेमेंट करचो. स्पीकर सर आमी पळयता 26 गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा त्यो अनसेफ आसा, हो जो रिपोर्ट आसा तितून येयल्लो आसा. आनी सद्याक रिसंटली तुमी पळयला आसतलो जो कला अकादमीचो ओपन एयर ऑडिटोरियम आसा स्लॅब तो कॉलॅप्स जालो. आतां प्रत्येक कडेन तुमी अर्बन हेल्थ सेंटर मडगांव आसा तोय कॉलॅप्स जालो, पूण तेजो जो एक पार्ट आसा फ्रंट वॉल आसा तो कॉलॅप्स जालो. RCC Challa of open quantity of Hospicio Margao होय कॉलॅप्स जालो. सो प्रत्येक गोश्ट स्पीकर सर ही गोश्ट कशी कॉलॅप्स जाता, 26 बिल्डिंग डेंजरस आसा. सो त्यो कितें करतले, तेचे ऑडिट रिपोर्ट हाडून त्यो बंद करतले, तांकां हें करतले जावं ते शिफ्ट करतले, हेजो क्लेरिफिकेशन म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान दिवपाक जाय. स्पीकर सर आतां आमी पळयता की जो PWD labour supply society आसा तेच्या अंतर्गत 2823 वर्कर्स आसा, ते काम स्पीकर सर आसा बट अजून पर्यंत तांकां रेगुलायज केल्लें ना. आतां स्पीकर सर तितूनचे 147 जे आसा ते एम्प्लॉय तेंच्यांनी काम सोडलें, कितलींशीं वर्सां तेंच्यांनी काम केलें आनी ते काम सोडलें. स्पीकर सर हे केन्ना पर्यंत रेगुलायज जातले, हेका लागून कितें स्कीम हाडलेली आसा स्पीकर सर, हेजोय आयज म्हाका दिसता सीएमान आन्सर दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर आमी पळयतात गोंयांत कितलेशे कडेन फोंडकुलां पडल्या. जेन्ना सीएम म्हणटालो की एकूय खणकूल उरची ना, आयज कितलेशे कडेन व्हिडियोज आवट जाता, खूब कडेन जाता. हांव एक तुमकां स्पीकर सर उदाहरण दिता. आमी पळयता की आमचे एक चिंबेल गांवांत हांगा एक रोड आसा, त्या रोडाक इंटरनल रोड आसा तो थंय इतली खणकुलां पडला 1 फूट पासून जागो ना, इतलोच 1 फुटूच उरला गाडी वयतलो जाल्यार, आनी थंय चवथीक ते हाडटा. आनी आमचो एकटो अविनाश म्हणून भुरगो आसा शिवेकार, ताणें व्हिडियो काडलो आनी केक म्हणलं बर्थडे आमदाराक बर्थडे केक दाखयल की हो रोड कित्याक लागून जायना अजून पर्यंत. स्पीकर सर त्या रोडाचें नांव सद्याक तेंच्यांनी दवरिल्लें आसा रुद्रप्पा रोड, कारण ह्या रोडार कोणूच पळोवपाक वचना. असले स्पीकर सर हो रोड अशे पिड्ड्यार जाल्ले आसा, हेजेर मुखेलमंत्री करतलो कितें? आतां तांकां चवथीक गणेश विसर्जनाक वचपाक जाय. सो म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान सांगपाक जाय की प्रत्येक रोड जे आसा ते कशे आमी रिपेर करतले. स्पीकर सर तशेंच भोमाचो एक मोठो विशय जो आसा तो विशय तुमी पळयता आसतले, हो विशय प्रत्येक कडेन इशू जाल्लो, पण ह्या इशूचें सोल्युशन जो भोमा जो रोड वायडनींग आसा तो स्ट्रेच जो वाडोवपाचो आसा तेजे बाबतींत हेजो जो निकाल कितें आसा हो मातसो सांगचो स्पीकर सर. स्पीकर सर आमी दुसऱ्या डिपार्टमेंटा कडेन या, तो म्हणजे डिपार्टमेंट ऑफ वॉटर जो नवीन डिपार्टमेंट हे केल्लो आसा. स्पीकर सर आमची सानंद्रे मतदारसंघाची एक पायपलायन आसा ती 200 DI AC pipeline ही खूब गरजेची आसा speaker sir. From Neora to Adosim हे एंटायर स्ट्रेच कितलेशे फावट थंय ब्रेकडावन जाता, ही बेगान करून घेवची ही मागणी करता. स्पीकर सर तशेंच एक विलशा हॉटेल म्हणून आसा कारांबोलीम, थंय एक वाल आसा, तो वाल स्पीकर सर खूब फावटी तो चेंज करता, तेजो जो हे लेवल आसा तो चेंज करता आनी तो वॉटर सप्लाय जो आसा आयज पासून म्हाका फोन येयला की आमकां नेवरा गांवांत जावं पिलार सुर्लाभाट ह्या एरियेन उदक मेळना. सो तो चेंज केल्या कारणान थंय उदक सारकें येना. सो हेका हात लावचें न्हू, आमकां जाय की हो कंटिन्युअस आमकां वॉटर सप्लाय जो पिलार टँकीन वयता तें मेवचें. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की एक ऑडिट रिपोर्ट आमी मागलेली की ऑडिट रिपोर्ट केला काय ना सरकारान की वॉटर अवेलेबिलिटी कितली आसा गोंयांत रुरल एरियेन. स्पीकर सर आमकां रिप्लाय असो आसा 2023 4 2024 तितून आमकां रिप्लाय असो आसा speaker sir 1304 MLD shortfall of water all over Goa आनी 2 MLD shortfall of water in San Andre constituency. Speaker sir ह्या रिप्लायान क्लियर कट कळटा की सद्याक गोंयांत वॉटर अवेलेबिलिटी ना. हांगा 80 स्पीकर अर्दे अर्दे जाय कितले डिमांड बाकीचे आसा हे पळय स्पीकर साहेब पळय रातभर बसून काडल्या. कितें करपाचें? आमी 7-7 मिनटां उलयल्या. अरे मुखेलमंत्र्याक सांगपाक जाय आसलें तुमी की थोडें शिफ्ट करचें म्हणून. आमकां हें उलोवं नाका. 20 मिनटां टायम वेस्ट करता. अर्दवर तरी जाय आमकां मिनिमम. अर्दवर ना, 20. 18 मिनटाचेरूच मारता स्पीकर. इतले कितें करून फायदो तर इतले काडला मरे. बेगीन उलय, फास्ट. स्पीकर सर रोखडेच करुया. स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता 83 विलेजीस हेंकां वॉटर सप्लायचो प्रॉब्लेम आसा. जो उदक जे आसा ते टायमली मेळना आनी मुखेलमंत्र्यान सांगलेलें की मिनिमम 4 वरां वॉटर सप्लाय आपूण दितलो म्हणून, जो एश्युरन्स ह्या हावजान दिल्लो. स्पीकर सर हो जो रिप्लाय आसा तितून क्लियर कळटा की 83 विलेजीस आसा तांकां less than 4 hour water supply येता. आतां तितून आमची विलेज आसा, आमची नावशी विलेजीक 1 वर येता, आमची कुर्का विलेज टँक जी आसा ताका 2.3 आवर्स येता, आमची नर्सिंग एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट जे आसा ताका 1.3 आवर्स येता. खूब फावटी ते फोनूय मारतात. स्पीकर सर तशें पालेम जे आसा ताका 2 वरां येता, आमचो वडवड जो आसा तो 1.3 आवर्स येता, आमचो शिरदांव आसा ताका 1.3 आवर्स येता, आमचे पिलार आसा ताका 2 आवर्स येता, आमचे विलेज भाटीम आसा ताका 2 वरां येता, आगासाहेब आसा ताका आगासाहेब सुल्लाभाट आसा ताका 2 आवर्स येता, जुवारी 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 वाडो जो आसा ताका 2.3 आवर्स येता, आमचे विलेज भाटीम जी आसा मोवला ताका 2.3 आवर्स येता, आगासाहेब सुल्लाभाट मोयता मोयता हेका 2.5 आवर्स येता. स्पीकर सर इतले कमी जे आसा उदक आमकां येता. आनी थोडे अशे गांव आसा जसो की आजगांव, आजगांव सारक्या गांवांत ऑल्टरनेट डेज येता 4 वरां. जो अंजुना अंजुना आसा तो ऑल्टरनेट डे 4 वरां येता आनी वेर्ला काणका हांगा ऑल्टरनेट डे 4 वरां येता. अशे कितलेशे गांव आसा. सो स्पीकर सर इतले गांव म्हटल्यार हो क्लियर कट हे डिपार्टमेंट एक्सपोज करता. कारण कितें आसा की हो डिपार्टमेंट कनेक्शनां दीत आसा, नवी नवी कनेक्शनां ग्रांट जायत आसा, पण हेंचेर एक्शन कांयच ना. आयज सरकाराचो एलिक्यूज रिप्लाय येता की आमचे कडेन वॉटर शॉर्टफॉल आसा. सान आंद्रे मतदारसंघात 2 MLD water shortfall आसा, मात हांगा परमिशनां जी ग्रांट करीत आसा. आयज मेगा प्रोजेक्टाक परमिशन ग्रांट करता, तुमी 39 हाडले, 17(2 हाडले, ग्रांट चालूच आसा. सो स्पीकर सर आमी म्हणटा की जेन्ना पर्यंत वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट मेळना ह्या मेगा कन्स्ट्रक्शन जी आसा ती कन्स्ट्रक्शनाक परमिशन दिवची न्हू. आनी कॉलॉबरेशन 1 आनी 2 हेंच्या दोगांनी कॉलॉबरेट करपाची गरज आसा. एकामेका कडेन उलोवपाक जाय. कित्याक उलयना? दोगांनी सांगपाक जाय की बाबा उदकाक प्रॉब्लेम आसा, आपूण तुका परमिशन दिवंक शकना. मात हें जायना स्पीकर सर. हें करूंक म्हाका म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान आनी जो दुसरो आसा विश्वेश राणे ह्या दोगांनी हेचो हातभार लावपाची गरज आसा. स्पीकर सर तशेंच जी विलेज पंचायत जी आसा लोकल सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी हेंकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय स्पीकर सर. आयज तें जायना. सो हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन मागता आनी DCP मिनिस्टरा कडेन मागता, ही तुमची ही गोंयची हालत, ही लोकांची हालत आसा, ही मातशी पळोवन घेवची. स्पीकर सर आमी आतां दुसऱ्या डिपार्टमेंटा कडेन या, ते म्हणजे स्पोर्ट्स. आतां स्पोर्ट्स हो आतां स्पोर्ट्स हो खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट आनी तितून आमचो एकटो मंगेश कुट्टीकर म्हूण आसा. तेका स्पीकर सर तो physically disable person, ST तो. आनी स्पीकर सर तेका कॅश अवॉर्ड्स गावल्ले स्पोर्ट्समॅन म्हणटा इंटरनॅशनल एंड नॅशनल चॅम्पियनशिपाक आनी मेडल गावल्ले. स्पीकर सर तेका कॅश जो अमावंट आसा तो ऑलमोस्ट 2,17,000 हो पेंडींग आसा. स्पीकर सर हांव मुद्दम तुमकां टेबल करता जो एंटायर अमावंट आसा हो मुखेलमंत्र्यान सांगचो तो केन्ना क्लियर करतलो. कित्याक आमकां खूब फावटी तो परत परत सांगीत आसा की आयज स्पोर्ट्समॅन म्हणून ताणें कितलीशीं नामनां घेतल्या पूण तो टायमली तांकां मेळना. स्पीकर सर आमी पळयता की स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचो कितलोसो फंड जो आसा तो अनयुटिलायज उरलो. आयज हे अशे कितलेशे फंडूय ते हांव सांगून वयता, बट पयलू अनयुटिलायज पळोवया. 2017-18 58.49 crores unutilised, 2018-19 97.71 crores unutilised, 1920 193 crores, 2021 214 crores, 21-22 183 crores. आनी स्पीकर सर हे इतले जो अनयुटिलायज बजेट उरला. आतां फुडें पळोवया आमी की ग्रांट्स जे डिफरंट एसोसिएशनाक ग्रांट्स दिवपाचे आसा ते कितले पेंडींग उरल्या. स्पीकर सर आमी गोवा एथलेटीक एसोसिएशनाक पळयता की 22-23 1,90,000, मागीर 23-24 2,58,000 आनी 24-25 1,20,000. मागीर बाकीचे अशे कितलेशे एसोसिएशन आसात. आमी पळयता की गोवा सॉफ्टबॉलाक 4,73,000, आमचो गोवा टेनीस टेबल टेनीस हेका 5,74,000, गोवा आर्चिंग एसोसिएशन हेंकां 4,46,000, अशी कितलीशी आसा Goa football association around 28,57,000 म्हणल्यार इतलो जो अमावंट आसा स्पीकर सर, अशी बाकीची हें आसा तांकां पेंडींग आसा. सो जेन्ना अनयुटिलायज बजेट जाता तो अनयुटिलायज बजेट हितून यूज करपाची गरज आसली आनी हेंचो जो अमावंट आसा हो बेगानच्या बेगान क्लियर करचो ही मागणी करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, आमी पळयता की आमच्या कुर्का ह्या कुर्का गांवान, कुर्का बांबोली विलेज पंचायतीन थंय ग्रावंड घातलो आनी तेकाच लागून आमी एक प्रपोजल घातलो की थंय ग्रावंड हाडचो. हांव मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करता की तेंच्यांनी एक जागो आसा तो आमकां दिलो, पण अजून पर्यंत जो आमी फायल फॉलोअप करीत आसा, फायल आतां सद्याक फायनान्शियल एक्सपेंडिचराक आसा. सो ही फायल बेगानच्या बेगान मुखेलमंत्र्यान ती करून घेवची आनी हो जो ग्रावंड आसा हो आमच्या कुर्का गांवांतल्या लोकांक मेळचो. स्पीकर सर, तशेंच 5 मिनटां दी, 5 मिनटां दिता, 5 मिनटां सोंपयता. स्पीकर सर, तो आमचो गोवा वेल्याचो आनी एक तसोच ग्रावंड आसा तो 20/10/2021 हेका हो कडर गावली, पण स्पीकर सर आयच्या दिसा पासून हो गोवा वेल्याचो ग्रावंड कंप्लीट जायना. मातशें मुखेलमंत्र्यान हेजेर लक्ष घालचें जे करून हो ग्रावंड जो आसा तो कंप्लीट जातलो. स्पीकर सर, आतां आमी येवया फायनान्सान. स्पीकर सर, फायनान्सान आमी पळयता की आमी थोडे जे स्टाफ नर्सीस आसा तांकां बॉन्ड सायनींग केल्ले आनी तेंच्यांनी बॉन्ड सायन करून डिमांड केल्लो की आमकां एक्सटेन्शन दिवचें म्हणून जो कंप्लायन्साक घातलो, बट तो अजून पर्यंत जावना. हें मुखेलमंत्र्यान मातशें करून दिवचें. तशेंच आमची शिरिदांव विलेज पंचायत घर जें आसा तेजें काम चालू आसा अंडर GSIDC, हेंय पेंडींग आसा, सो हेंय कामाचेर मातशें लक्ष धरचें. स्पीकर सर, आतां आमी ह्या जो आरडीएन स्पीकर सर कितें आसा की जे पयलूचे जे स्टाफ एक्स एम्प्लॉईज आसा आनी आतांचे एम्प्लॉईज आसा तांकां 7th पे कमिशनाच्या थ्रू तांकां जो तेंचे इम्प्लिमेंटेशन करपाची गरज आसली, पण ते अजून पर्यंत जावना. ते कितलेशे फावटी मुखेलमंत्र्याकूय बरयले, सेंट्रल मिनिस्टराकूय तेंच्यांनी बरयल्लें आसा, पूण दुसरे डिपार्टमेंटान जो गोवा बोर्ड आसा जावं जिपाड आसा हेंकां जे सॅलरीज जावं तेंचे पेन्शन आसा ते रिलीज केले. स्पीकर सर, सरप्लस बजेट आसतना सुद्दां जो सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या थ्रू धाडलेलो ऑलमोस्ट 5.40 CR, सो हांव आसतना सुद्दां स्पीकर सर तेंचे जे अमावंट आसता रिलीज करून हांव हे टेबल करता, तेंचे लेटर जे आसा ते हे मुद्दम तेंचे रिलीज करचे ही मागणी करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, आतां हे आमी GRD speaker sir तितून आतां आमी पळयता की एन्युअल इन्कम क्रायटेरिया जी आसा ती कंपन्सेट हें आसा तेका 8 lakhs एक कमी आसा, सो ती 8 लाख रेज करची. आनी स्पीकर सर, तितूनच आतां कितल्योश्यो केसीस ज्यो आसा ते फुलफील क्रायटेरिया फुलफील करपाक शकना. आतां हितून कशें जाता स्पीकर सर, ते करूंक शकना आनी ते स्किमीच्या अंडर बसना, नाल्यार तेंचो डेटा जो आसा तो डेटा आनी रिकॉर्ड मेंटेन करना डिपार्टमेंट, सो डिपार्टमेंटान मेंटेन करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच आतां आमी पळयता कंपल्सनेट आनी हार्नस केसीस ज्यो आसा त्यो 722 पेंडींग उरलेल्यो आसा. 2017तल्यान आतां 2025 पर्यंत कितल्योश्यो पेटी ज्यो केसीस आसा त्यो पेंडींग उरल्या, ह्यो केन्ना पर्यंत क्लियर जातल्यो हेजें मातशें मुखेलमंत्र्यान सांगचें. तशेंच स्पीकर सर, जो कोवीड वॉरियर्स म्हणून स्टाफ जो आसा तो GMCन घेतलो, स्टाफ नर्सीस जावं MTS जावं बाकीचो स्टाफ आसा तो घेतलेलो आनी तांकां सांगलेलें की तांकां रेगुलायज करतले म्हणून, आनी मुखेलमंत्र्यान एक एश्युरन्स दिल्लें की सगल्यांक एश्युरन्स रेगुलायज करतले, ते केन्ना पर्यंत करतले हेजी जाप मुखेलमंत्र्यान दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया जो होम डिपार्टमेंट आसा, जो होम डिपार्टमेंट 1 मिनटान काबार, 2 मिनटां दी, 2 मिनटां. स्पीकर सर, होमान आतां सद्याक आमी येवया. सो होमान जेन्ना आमी पळयता की इन्क्रिजींग क्रायम आसा, आतां वेंजीन सांगलें कितलो क्रायम वाडलेलो आसा तो. आतां एक स्टॅटिस्टीक पळोवया, जो ड्रग रिलेटेड केसीस आसा 2024 त्यो 126 जाल्ल्यो आसा आनी आतां टील डेट जो आसा म्हटल्यार 2025 टील डेट जो 88 आसा. स्पीकर सर, हो इन्क्रिजींग क्रायम कित्याक लागून जाता हें मुखेलमंत्र्यान सांगलें की मायग्रंट जे येता आनी तांकां लागून चड क्रायम जाल्लो आसा, म्हळ्यार 98% जे आसा मायग्रंट इन्फ्लक्साक लागून क्रायम जाला. सो मुखेलमंत्री हेजेर सोल्युशन कित्याक अजून पर्यंत हाडपाक शकना हेजें आमकां जाप दिवपाची गरज आसा. कित्याक प्रत्येक वेळा हेंच जाता की आमी म्हणटा की अशें जाता तशें जाता, पण तेजेर सोल्युशन हाडपाची गरज आसा. आनी जो मायग्रंट वेरिफिकेशन जो सेल आसा तो केन्ना पर्यंत इम्प्लिमेंट जातलो हेजी घोशणा आयज करची. स्पीकर सर, तशेंच आमचें आगासाहेब पुलीस स्टेशन आसा थंय स्टाफ शॉर्टफॉल आसा, 20 सुमार स्टाफ शॉर्टफॉल आसा, तेका लागून केन्ना केन्ना आमकां स्टाफूय टायमार मेळना. सो हे स्टाफ केन्ना पर्यंत हाडटले हेंय मागचें. तशेंच स्पीकर सर, आमचो होमगार्ड्स आसा, होमगार्ड्साचो डिमांड जो आसा खूब जाणांक खबर आसतलो, पण तांकां अजून पर्यंत रेगुलायज करूं ना आनी तेंची सॅलरी पासून ओल्ड आसता, मिन्स ओल्ड रेटीर आसा, सो ती सॅलरी वाडोवन घेवची आनी तांकां रेगुलायज करचो. स्पीकर सर, आमचो एक डिमांड आसलो आनी ह्या गेले ते फावटी मुखेलमंत्र्याक सांगलेलो तो म्हणजे फायर डिपार्टमेंटाचेर. आतां GMC आमची आसा आनी थंय स्कुलींग कॉम्प्लेक्सूय आसा, सो ह्या GMC प्रिमायसीसान आमकां एक फायर स्टेशन हें दिवचें ही मागणी केल्या आनी ही मागणी करून घेवची. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved in my name. Speaker sir, For the progress of our state, we must rise above party politics and work collectively. It is my duty, it is the duty of the Honorable Chief Minister to ensure equal attention and development across all 40 constituencies, giving due consideration to the elected representative while undertaking any development work. Speaker sir, though the Honorable Chief Minister has indeed addressed many issues concerning to my constituency and which have been taken up for the welfare of Kepekars, let me clearly state that these works were accomplished by my personal follow-up with the Honorable Chief Minister, and for this I would like to extend my heartfelt gratitude to the Honorable Chief Minister. Speaker sir, demand number 41, Sports and Youth Affairs. Speaker sir, in my constituency, I want to bring to your notice that there is only one sports complex which is there in Quepem. Now we are talking about a third district. आनी म्हाका दिसता मुजे मदें आनी ऑनरेबल मेंबर आमगेलो कालू काबराला मदें जायत भासाभास जाली. आनीक म्हाका दिसता there is one sports complex till date. During the first session, when the session started, I put a zero hour घायिल्लें that the sports complex is in a very pathetic state, and it's almost now 10 days. The state of that swimming pool is the same. I want the Honorable Chief Minister, who is holding the sports portfolio, that he should come clearly and state, till after taking up in the assembly session, in the floor of the house, this state of this sports complex, particularly this swimming pool, is the same. That means, म्हाका दिसता जे officers आहे or whoever is there in the department who takes note of this, न्हिदलो आहे काय म्हूण. So it is a very serious issue, Speaker sir, because there are many young talented sports person, Speaker sir, who want to pursue their career in sports. But when this type of things happen, is that they are like in darkness. Ek sports complex which caters not only to Quepem, to Curchorem, to Sanguem, and when one sports complex is in a very pathetic state, कितले वर्सां जाली म्हाका दिसता तेका लायट आयतलो चल नाय. एक वॉकिंग ट्रॅक केला, that is done now when I took over. Gymnasium आहा तेतून कांयच इक्विपमेंट्स नाय. स्विमींग पुलाच्या वयल्यान टायल्स गेलो आहे. Maintenance of the washrooms in a very pathetic state. म्हाका दिसता हांव तरी हिने आहा ऑपोजिशनान, रुलिंग आहा दोग जाण आमदार आहा, एक मिनिस्टर आहा, एक पयलींचो मिनिस्टर आहा. At least they should force the government to look into this sports complex. कित्याक येस ना की ऑपोजिशनाचो आमदार आहा, रुलिंग आहा, तेम तरी सांगपा जाय. Speaker sir, in fact, I urge the Honorable Chief Minister within this coming week to take serious note of this. Because Speaker sir, whenever जे आमगेलो national game जालो, कसल्यो गेम जालो, youth from this constituencies like Quepem, Sanguem, ह्या तालुका आमगेल्या काणकोण have got the highest medals. And after, without having so much of facilities, and just think if we have this good facilities, आमगे आनी कितले मुखार वयतो काय म्हण youth. Speaker sir, I want to thank the Honorable Chief Minister and then Sports Minister Bab Govind Gaude. We had a ground called Diam ground. आनीक आनी तितून आमगेलो ई बाब लोटलेकर आशिल्लो. After almost 3 years of follow up, म्हाका दिसता 5 वर्सां जालीं हो ग्रावंड स्टार्ट करपाक केल्लें. But after almost 5 years, these 3 years and previous 2 years, the ground, the small ground has been completed and we are just waiting for the to have the inauguration. कांय कारणान आमगे गोविंद बाब आसपा आसलो तेन्ना नांव लेगीत घाल्लें, बट ना जालो. आतां honourable chief minister, let's see 8 तारखेर कोण घेता तो, तेजे उपरांत जो we are waiting for that inauguration. So I thank the then chief sports minister and chief minister to get this work done. Speaker sir, हांव मुद्दम आनीक अर्ज करता. There are places in Quepem is the last big constituency, and leaving this 2 grounds, we don't have a ground in Morpilla, Fatorpa, Khola. आनीक it is my sincere demand to the government, so give us a good ground where the youth can spend their time. Otherwise, आज के ज़्यादा youth भायर वयता, हाती भायर वयता, then we say gambling, drugs, all this, all other bad habits. So let us all come together, and म्हाका the Honorable Minister and Chief Minister has to put special attention on Quepem. Speaker sir, demand 43, art and culture. Speaker sir, म्हाका last for the first time when I became a MLA, I in fact requested for a similar type, I'm not saying a huge, a similar type like Ravindra Bhavana Bhasan. We need a place to showcase our आमगेले जे नीज गोंयकार आमगेले एस टी भाव जावं बाकीचे लोक आहा, they are कला आहा ती शोकेस करपाक we don't have a place. So I urge the government, because we have land in Quepem, जमीन ना अशें ना, एक्वायर्ड लँड आहा. So I think so the honourable minister can focus on that and give us a small space where our youth, talented youth and others can showcase their talent. Because आमगेले केपें मतदारसंघा म्हाका सुद्दां आमगेले जे एस टी भाव तेंगेले फोक डान्स हे बाकीचे लोकल आर्ट फॉर्म हे भरपूर आहा. सो समटायम ड्युरींग तेंगे ते फुगड्यो बीन घाताय, but don't they don't have a proper place to showcase. So I urge the government to give us a place is there to construct a similar type of Ravindra Bhavan in our constituency. Speaker sir, demand 85, rural development. So rural development word itself says that department is to upbring rural areas. But म्हाका दिसता आमगेल्या वेन्झी बांद जाला चिन्मय म्हणटा, म्हाका दिसता एकलो जेई आहा आनी he is not capable of holding so many hey constituencies. So I don't know why government is not appointing more JEs to do that work. कित्याक he takes the work, ना आसना he is not capable, but जायना, he is stressed out, जायना तो कडेन. There are almost after so much म्हाका दिसता फाटल्यान लागून ते कडेन follow up on. We have just got in 3 years, I have got just 4 files approved from him टेंडराक मांड खोला मुट्टे आमगेल्या वा ते साठी. सो म्हाका दिसता जेन्ना इंजिनियर नाय, सरकार is not capable, I don't know, because is the only engineer who is holding this. I don't know कितू आयत आतां कोण म्हाका विळ्ळे तेंकां बाणाले आहा म्हणून. So I think so RDA is a department who can do some development in the rural areas, but I think so सरकार खंय तरी फाट पडटा. So I urge the government to follow up this, give us more engineers so की ते एफिशियंटली वर्क करपा जाता. स्पीकर सर, जेन्ना demand number 6 election, I want to bring to the notice of the house, there are serious concerns regarding migrants residing in Goa who possess ID cards not only from Goa but only from their native states. It has come to my notice, Speaker sir, that certain individuals, तेंगेले voting rights तेंका both the states, they are like Rajasthan मुखो थोडे मनीस आहाय, they have their voting rights there and in Goa also. It is a clear violation, Speaker sir. आनी I want to urge the government, hey BLO जे आहाय म्हाका दिसता they have to take serious note of it. बसोन ऑफिसान बसोन ते BLO काम करपा जायना. आनी I want to bring to notice, before our 2022 election जावचे पयलीं 2021 जेन्ना मुन्सिपल इलेक्शन जाल्लीं केप्यां, एकू घराचेर more than 150 names were put on one single house. When it came to my notice, that time I was not a MLA also, it was the municipal elections. When I came to my notice, 150 plus on one house number एक घराचेर. बिलीव जावपा ना, otherwise तेन्ना डेप्युटी कोण आमगेलो कलेक्टर आहलो, आमगेलो मामलेदार आहलो, ताका हिंसाल्या पडटा. So on one house number. So after I brought to the notice, these names were deleted. Because bogus voting म्हणटी आमगेले म्हाका दिसता केप्यां भरपूर आहाय, and not every one. There are few people, I don't want to name those people, तेंगे इलेक्शना टायमार ते वोटींग हाडटाय आनी तेंक बसीन वचून बोन हाडटाय, कौन्सिला इलेक्शना बीन आनी मागीर नाच कोताय. म्हाका नांव घेवपा नाका, but I urge the government, Quepem जे मतदारसंघ आहा, केपें डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हांकां सगळ्यांक मातसो हाण चोवपा जाय ही. आनी in particular town area चड बोगस आहाय, बाकी आमगेल्या वाड्या म्हणजे गांवांनी न्हय, टावनान ती बोगस वोटींग आहाय ती म्हाका दिसता गव्हर्मेंट टू बी सिरियस. कित्याक हें कितें जाता, जेन्ना मत मारता तो मनीस खबर आसता आपण कोणा मत मारतो, मत मारून तो 5 वर्सां निवडून हाडटा. सो हे कोणाकूय हाडे धरले मत मारले पयशे दिले धाडे हें जावपा जायना. So I think so government has to be very serious and take strict actions against this. Speaker sir, जेन्ना डिमांड 14 गोवा सदनाचे उलयता, I had requested आनीक चीफ मिनिस्टरा कडेन मागिल्लें की वेलिंगकिनी आमकां जेन्ना आमगे भरपूर गोंयकार वयताय थिंगा एक गोवा सदन घाल म्हूण. I think so government is putting आमगेलो अयोध्याक एक गोवा सदन घाता, which is a very good thing. आतां पंढरपुरा पयर आमी सगल्यांक मागिलां, डेफिनेटली जावपा जाय. तशेंच वेलिंगकिनी I urge the government, कित्याक जमीन थिंगा आनी गोंयचे भाशेन इतले हाय रेट आसपाना थिंगा, उण्या पयशांक नाल्यार even if they give us something एक कमिटी केली आमी चार्ज केले, we will try to find out space close to Velankanni and then we want a place where Goenkar, not only Catholics, every one goes there. So I urge the government to have a Goa Sadan there because it is need of the hour. कित्याक जेन्ना आतां 8 तारखेर फेस्त जातलें, लोकांक हॉटेल मेळ्ळें, गोरीब वयता जाण भायल्यान न्हिदताय. सो कितलें dormitory system or room system who can afford minimum charges दिवन म्हाका दिसता हें घालपाची गरज आसा. Speaker sir, when we talk about police, म्हाका दिसता definitely I don't want to blame, but जायत पाट पुलिसांकूय ब्लेम कोताय. Everything you cannot blame, but general public also have to be vigilant when things happen. But migrants, because today itself in the morning एक कार सर्वीस करपाक एकलो आमगेलो तारोटी भाव 3 दीस पयलीं येयल्लो. He went to do his car service at a car station. He had $10,000 in his tool, and तो पुत्तून येयल म्हणटरीच when he was suppose to take the car in तेळामोळार बाब काब्राला खबर आसली, $10,000 ना जाले. Then the person called me up. I called up the PI. पीआयन ताका दोन हाडात $7,400 मेळ्ळे, 2,400 नाच जाले. So this is the state. I don't know, verification is very important. So म्हाका दिसता मायग्रंट्सेन भरपूर त्रास जाताय, कित्याक हे थोडे मायग्रंट्स जाता युटेन्सल बेडशीट बिडशीट घेवन भोंवपाक day time to do the survey. I feel that whenever the cop see them, कोण बिटा पुलीस बीन आहाय ते तांकां चोवन तेंगेले I D B D हें चोवपाक जाय, कित्याक एंड ऑफ the day केप्यां फाटीं गोल्ड शॉपात चोरी जाली, अजून तेंगे तें सारकें पत्ता मेळना, तेंगेलें गोल्डूय मेळना. So I think so police have to be very vigilant. आनीक when I talk about police, म्हाका दिसता we have short of staff. I think so superiors also here, honourable chief minister has to see. आमगेले कुंकळे police station are short of staff, Quepem police station short of staff, vehicles are not there. Vehicles are just with 1 or 2 vehicles in Kunkoli because the area is vast, a big area. So I think you'll have to provide more vehicles to Kunkoli police station. More I am talking about Kunkoli because it covers right from Kola till Kankon, until Betul, Chinchini, Silni, Barshe, and then Adne. So just see that you'll, we have a good PI आमगेलो Kunkoli, but definitely vehicle and staff is need of the hour. Speaker sir, I urge the government, Honorable Chief Minister, to have an outpost in Betul. Since Betul Kanangini is developing, we have a big आमगेले ONGC is coming up with a huge infrastructure. Now henceforth, Energy Week will be celebrated. It will be a fixed destination. Energy Week ani big event will happen in Kanangini in ONGC. I feel the Chief Minister who has promised me to have an outpost there, because Swatya we have placed, I think so inspection was done. I don't know how the file where it is reached, but I urge the Chief Minister to take up this seriously, because there are more development projects which are supposed to come in IDC in Kanangini. So I urge the government to have an outpost there, because that is need of the Speaker sir. आमगेले when you talk about gambling आनी जायते जाण उलयले ड्रग्सां बद्दल आनी गोंया for bad reasons, bad things, it has been very sad to say Goa आमगेले इतली बरें, people come from all over the world. When bad things come into picture, that Goa has been highlighted as different, I don't want to speak, but bad things, I, even कितें जालां, whatever we speak, it goes out. So see that the government and the department takes necessary actions, because end of the day Goa is dependent on tourism industry, and when mining has stopped, tourism is the only source which majority of people earn now. I feel the department, I don't want to blame, but definitely yes, end of the day when something happens, the government is blamed, the department is blamed, but please see that our beautiful Goa is kept in a good way. Everywhere it is projected, it is safe. Today also that news came of that lady, I don't know what is the reason behind it, but definitely this bad news shouldn't go. It shouldn't spoil the reputation of our beautiful Goa, because we all love, might be we are different with our party lines, Muchi party, but end of the day we are all Goenkars. So we should see that Goa is our center. So, कितें जालें? Adoption my उलया. So we should see that Goa has been protected. Speaker sir, when I talk about traffic management, so the Balli, we have a junction where the 4 roads are there. I urge the Honorable Chief Minister, Balli, तेन्ना आमगेलो Chief Minister देवळां बीन येता, फातोरपा इतली तूं येताच देवा बीन पयर फाटीं येयलो तूं भावजी गे तें हें आसतना राती कडेन. सो चोय तूं राती दीसभर तिंगा प्रॉब्लम जाता. You keep a fix थिंगा एक बारीकसो कितें एक ल्हान एक हें कर, 24/7 Balli we need police there for traffic. कित्याक तेगेले लग्नाच्यो आतां जातलें, because it is साक कंजस्टेड जाता आनी people park on the main road. See that you seriously take this. तुवें आयकिल्लें आसतलें, भितोस आयकलां. I have praised you also. आनी तेका लागून विजय म्हणटा एडॉप्शन म्हणून कळ तुका कितें तें. So whatever is done is done. कळ एडॉप्शनाचें बोले ना ना ना, कित केलां तें केलां. आनी थोड्यो फायल आहा ना सायन मारपाच्यो, तेका लागून. Speaker sir, when we talk about public works, speaker sir, yes, Vavla रस्तो definitely after so many, after liberation Mapusa Vavla हे गांवार रस्तो नाशिल्लो. So again I thank the chief minister, हो रस्तो आज जाला आनी वर्ज ऑफ कंप्लिशन, थोडो काम होला and we will complete it. So I thank the honourable, actually बाब निलेश आसतना स्टार्ट जाल्ले प्रोसेस आनी सी एमान आतां ते मुखार येयला. So I thank the chief minister. But in a same way yesterday आज सगळ्यांक सांगलां ऑर्डर, सगळ्यांनी म्हगे सायट सायन मारले म्हूण, बट सायन मारले त्यो मातसो फायनल ऑर्डर दीन 20 मिन त्यो ऑर्डर दीन ह्यो काम जावपा जाय. So I urge the chief minister, chief minister काल फायल मारले त्यो मातशे म्हगेल्यो ताबडतोब ही कामां रस्त्याचीं जावपा जाय. स्पिकर सर, एक एक हांव तुका एक केस हाडटा, जेन्युअन केस. म्हाका दिसता इन आमगेल्या खोला पोपय दाड्यार म्हणटा थिंगा. स्पिकर सर, मातशें चीफ मिनिस्टर आयकपाचें. पोपय दाड्यार आमगेलो शाब्बा म्हूण आहा, तेगेलें ऑलमोस्ट 10 इयर्स बॅक, 10 वर्स पयलीं तेगेलें प्लांटेशन झाड बीन मारली because acquisition रस्तो केलो म्हूण नाल बीन फोडले. तेन्ना सुदीन बाब आलो PWD minister Popoi दांड्यार, उगडास आसतो तुका. तूं आनी आमगे पयलीं आसलो तो आमदार, तूं एक नाल बीन फोडो थिंगा, नाल फोडो तेण बाबड्यान आपणागे झाड मारली साब्बामान पोपय दांड्यार. आज पासून चोयल्या ती फायलू ना, गायब. थिंग फायल लँड एक्विजिशन जाल ना. तूं हे नाल फोडो, नाल फोडपाचें केप्यां भरपूर कारस्थान चलतालें. नाल आडो फोडो, नाल आडो फोडो, नाल म्हणटा आमगेलो श्रीफळ देवाले, तो एकूय कोण फोडटाय, तो हिंगारे नाल फोड 10 तरी नाल फोडटाय. ना ना तो नाल्लो ना ना तो ना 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 हा नाल रे, तुम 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 नाल, तुम नाल नाल पण लास्टाक त्यान उलोवपा लायनाका. तेकलोय बाबडाके तुम नाल मागीर चीफ मिनिस्टरान केलो, कित केलो तो खबर आहा तुका. तूं नालाच्यान वयनाका, तुवें बुराक घायल तेगे नाला मागीर दोन रिकॉर्ड एडॉप्ट केला. Okay speaker, speaker sir, this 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 thing सारकें तुवें बुराक मारलो मरे, चीफ मिनिस्टरान बुराक मारलो. स्पिकर सर, स्पिकर सर, हे खेडें दीस पोपय दाडे हो रस्तो तुका मुद्दम सांगता, तुगे डिपार्टमेंटाक पीसी आहा हिंगा, पीसी बरें काम करता ना म्हणा, फायल रोकडो सायन मारतो. देव बरें करूं पीसीकूय, कित्याक काय ना म्हणा. स्पिकर सर, ह्यो मातशें हे खेड्यांचे हे पोपय दांड्यार हे मातशें चोवपा जाय तुवें, because त्या मनशान ऑलमोस्ट तेगेली 85,000 स्क्वेअर मिटर जमीन पेडे केल्या because of this. Speaker sir, आमगेल्या हितूंक speaker sir, I just want to bring your notice, हे आमगेले you had a Goa Goa recruitment and employment society, तितूंक 10-15 वर्सां पयलीं भुरगीं काम करताले. इन 2000 म्हाका दिसता तुवें तेच फाटल्यान you have taken them, तांकां एब्जॉर्ब केलें इन टू सोसायटी. आतां पयर तुवें 15 वर्सां कोणाक केलें, तांकां तुवें हें केलें ऑन टेंपररी बेजीस तांकां. But these people who have work in आमगेल्या Goa recruitment and employment society पयलें, they those years will be considered. What you want to just give us the answer, because आतून 2 वर्स consider, पयलीं 10 वर्स तेगे गेली. Because see, एक एक पर्टिक्युलर केस आमगेली ह्या भुरग्याली सुभाष एस वेलीप म्हूण, he was kept as I will place ह्या भुरग्याक मातशें गरीब तो सारको, I will place it on the table. Just see speaker sir, जालें. When I come to the home guards, home गार्ड्सांक speaker sir 130 भुरगे घोले, हेवूय दी तुका 130 भुरगे घोले who have worked more than 15 years home गार्डाचे, तांकांय कोरेन गे. Speaker sir, when I speak about fire and emergency, म्हाका दिसता डायरेक्टर तुगेलो बरो काम करता बाब रायकर. आतां जालें 20 मिनटां द्या. तूं आतां थिंगा ONGC कडेन आमकां फायर स्टेशन ना, you are getting so much of development there, सरकार करता, but see that you place a fire station. Then speaker main I thank the honourable chief. आनी एक पाट करता मातशें बरें जाण खबर कुडय ना ना स्पिकर सर, कुडय मुटिंगा वॉटर लायन 1 crore 20 lakhs तुवें एप्रूव केल्या. कोण कितें म्हणून you know very well, we have followed up with that water pipeline in Kudai. आमकां सळारी उदक नाशिल्लें. ती वॉटर लायन जाल्या, वर्क ऑर्डर दिल्या. Thank you for it, speaker sir. आनी तुका ती बिलां, एक मिनिट, एक मिनिट स्पीकर सर, राव एक मिनिट. आमच्या नॅचरल उदकाक, नॅचरल उदकाक जे स्प्रिंग वॉटर आहे तांकां तुम्ही बिल धाडाय. अलेक्स बाब राव, बिल धाडाय. What is to be done? झरी उदकाक तुम्ही बिल धाडा, how it can be possible? For maintenance been, for maintenance उदका बिल धाडा, how it is possible? Sir, ना, मिनिमम कितें तरी करपा जाय. Don't send the bill. लोक बेजार जाले ते उदका बिल. मत मारपा न्ही, ते मत मारपा न्ही. Thank you speaker sir. एक पाट कॉल आउट केले, मागीर ते रिकॉर्डार वचना. लास्ट टायम मत मारपा न्ही म्हणलें. स्पीकर सर, बाब एल्टना, म्हाका सदां चीफ मिनिस्टर बरें जायत पाट दिसती पडटा म्हाका. हें उलोवपा आहा तें वत थिंगासून उलयलें बरें तें. स्पीकर सर, स्पोर्ट्स आनी उलयता आसतना, आज डिमांड्स सपोर्ट करता आसतना, स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्साचेर आमगेलो कुडतरी ग्रावंड पळय आहा, तें तुवें मेंटेनन्स काम घेतलां. I have to thank the honourable पयलीं sports minister as well as the chief minister. आनी आतां फायनान्शियल सँक्शना लागून दोनी फायल उरले. So I would request the chief minister दोन्ही क्लियर कर म्हूण. I have already told the chief minister. आतां परतून एकदां हांगा मातशें एक एश्युरन्स दिचें. आमगे एक फायल सय्यद सबुद्दीन म्हण तेगेली फायल आहली रिगार्डींग ही फायल. आतां it was kept pending because of national games. तेगेले मातशें क्लियर करचें. I will remind I will write the chief I will write to the chief minister to get the sanction done for it. Speaker sir, आमगेले पायपलायनीचे पीडब्ल्यूडीचे उलयता आसतना, before that I, okay, first I take this art and culture. Art and कल्चराचे उलयता आसतना म्हाका एश्युरन्स दिल्लें, western music branch in South Goa तुमकां करतले म्हूण. So I would request the chief minister, परतून एकदां I am reminding the chief minister that he will take up that South Goa branch, South Goa तुगेले western music, department of western music branch करपाक कला अकादमी, I mean कला अकादमी आहा तो थिंग एक सावथ गोवा करपाक. स्पीकर सर, पीडब्ल्यूडीचे उलयता आसतना, पीडब्ल्यूडीचे I have to thank the chief minister as well as the previous minister Cabral, as well as the previous तुगेले ऑल आमगे इंजिनियर जेई ट्रान्सफर जाले, ई कोण ट्रान्सफर जाले, ते सगल्यांक, including the PC, chief PC, everybody. कित्याक वतीन सगल्यांनी, whenever I have gone to them, I am a person who takes a files from table to table and I have got good cooperation from them. जायते फायल मुगे जाले. Part of the work have been done, work orders have been given, no doubt. We have got almost 17 works completed in planned works. I've got at least 35 works in completed, I mean 35 works not completed, tendered and partly completed. I've got almost 35 works in non-planned, and some of the files I have moved which are waiting for financial sanction, some administrative sanction I've got. With that, the major work will be complete. But as far as water supply lines, मुगे हांवें एक काम घेतलो आहा, replacement of pipes, which is the major work as far as water pipelines is concerned. आमगेली जायते वर्सां water pipeline हें आहाय, they are completely dilapidated condition. So I have taken a full replacement of pipe, which has to be done now because we can complete the hot mixing in before the next rains. I know lot of criticism is there, underground jalna ani कितें jalna, but part of the work is balance. Some more tenders for restoration work is pending. So I would request the chief minister मातशें clear करपाक. It got pending, no doubt, because of the late work that was done just before the rains. So now we cannot do much of the work. Maximum we can do is partly repair. Because of Maina Curtorim police station काम tender जालें, but it is kept pending. I would request the chief minister to direct the officials to see what is, will take a review meeting and see where is the work. काम जालें म्हूण, tender जालें म्हूण जायना, काम complete जावपा जाय. Sewage workaक I was to thank the minister as well as the chief minister, पयलींचो minister, because we have given almost 900 connections in, we have given in Gogol, that is housing board area. All works have been tendered, work orders have been given. Now lately some more work orders have been given, and part of the work of the housing board could not be done because of this work balance. म्हणजे hot mixing जावना because of the pipelines and because of the gas pipelines. So I would request the PWD to follow up with them. There is one road, एक हाशा एक road आहा right in front of the Math area so called. आख्खो road तेन डॅम हें केला, आख्खो road तेन पेडे हें केला, excavate केला. Full road is gone. So I was just talking to the AE, J, E. तो ओगडो पास करून आख्खें सोलिंग करपाक आनी आख्खें कंप्लीट करपाक. स्पीकर सर, फायनान्सान म्हाका आतां थोड्यो फायली आहाय त्यो मातशें मागीर क्लियर करून दिवच्यो. प्रायमरी हेल्थ सेंटर वर्क केलां कुर्तोरी GSIDचेर. I think that work also is been going on. I would request the Chief Minister, GSIDC मातशें to put more effort and we see that complete the works. Talking about there is one sewage लायनी कडेन एक नियर श्रीचंद स्पार्सा कडेन एक रोड आहा, एक मेजर प्रॉब्लम आहा आख्खे पावसाचो. That's the lowest area. सगळे सिवेज वॉटर काडटा थिंगसान, हें जाता, मॅन होलांतल्यान भायर येता. So I requested sewage to make a additional line. I raise this issue in the PWD हेजेर last time and this time also की एक सिवेज लायन 3 मिटर भितर आहा, ओगडीच 5 मिटराचेर 7 मिटर भितर आहा. So diversion of that sewage line has to be done to be connected to another line ahead of the road, because that level and this level is coming almost the same. So I would request एकूच काम थिंगा तें उदका डायवर्शन फेल जाता जाल्यार तें कशे भाशेन करपा जाय. I have written to the PWD as well as the Chief Minister to get it done. Because sir, होमाची उलयता आसतना there are lot of issues. एक there was an acid attack in Dhargal. Like that, there are many issues. पुलिसान, how can police restore the how police has to restore his image in front of the public? That is the fight, that is the पुलिसां कडेन, that is the first thing that the police has to, that's the first thing police has to face. So I would request the police, the home department to be more proactive. म्हणजे not that they are not doing work, but how to, there are so much, इतली criticism, there is so much of criticism ते हें करपाक की police are not acting. So I would call upon the police how to avoid the crimes, how to change the face of Goa. म्हणजे कोणूय येवन free, anybody comes and thinks that Goa you can escape. That has to be the motto of the police, to see that people who come to Goa should not feel free to do what they want. That has to be the motto of the police. Not that they are not doing work. I am not here to tell you that not doing work or not demeaning them. There was an FIR, one, there was a motor vehicle accident in 2022. The investigation तेजे जाल ना म्हणून the party स्वतःच complain करता. So I would request the police, I have written to the Chief Minister to inquire. I would request the police and the Chief Minister to again look into that matters. Land grabbing and fraudulent transfers हाचेर there are so many cases. Charge sheet जाला, no doubt, investigation complete आहा, थोड्यांगे जाल ना. एसो cases म्हाका दिसता police should see that it reaches to logical end. I would request Honorable Chief Minister खंयची लॉजिकल एंडाचे पावले एक केस ती सांगूची, कित्याक खंय तरी that this will be the thing that will deter others from doing it. Speaker sir, the big challenge before the police also is the drugs. No doubt, lot of drugs cases, lot of drugs, there have been lot of recover, I mean, raids and recovery of drugs. But recovery of drugs म्हणलें काय ना doesn't mean that the drugs has reduced. So I would request the Chief Minister to be little more, I mean, get the police to act fast and see that our state becomes a drug-free state. Speaker sir, talking about protection to journalists, एक incident जाल्लो some time back. आमगेलो एक रिपोर्टर संतोष मिरोजकर, तेगेलो फोटोग्राफ, तेगेलो कॅमरा आनी तेका he was badly beaten up by the police, the RIB police, I don't know, I'm not sure which is the police, but Colva Circle while clicking snaps. So I would request the police to next time, in spite he telling the police that I am a journalist, तरी आसतना तेका तो म्हणटा, his charge is that he has been beaten up. I would request the police to stay away from this type of things because it is a blot in the public eye as well as in democracy. Speaker sir, talking about in fact, protection to journalists is one thing which we have to do. Speaker sir, like that, so that they should be able to, and not only that, the onus of responsibility lies on the journalists also to see that there is free and fair journalism also. So I am talking of both ways. Because sir, I will not speak more since we have been given and I have restricted my time. I would request the Chief Minister only the demands on sports, and PWD works, as well as giving financial sanctions and my projects. Since I had promised the people of my constituency that I would restrict to my constituency taking up my work, so I would request the Chief Minister to give me assurance on all my works in Curtorim constituency. Thank you, Speaker, sir. Member Cruz Silva. Speaker, sir, I rise to support the cut motion, oppose the demand. Demand number 42, sports and youth affairs. Speaker, sir, आमची वेर्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ती सगळे जायते स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटीज जावन गेल्यात आनी आतां बरे बरे प्लेयर्सूय आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सींग आहाय. आमची लायन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जायते ग्रावंड आहाय, तितले कांय ग्रावंड आमचे इनकम्प्लीट आहाय. एक 4 ग्रावंड हांव मेन्शन करता आसतना, पयलो आमचो आहा तो एक वेर्ली विलेज फुटबॉल ग्रावंड खोडे कांटो, जायती वर्सां जालीं हो स्ट्रक्चर जाल्लो आहा, पूण आजून तेजे प्लेइंग कंडिशन टर्फ ना आनी तेजी सेकेंड फेज जालो ना. जायते फावटी हांवें डिमांडाक एका एसेंब्लीन घायला आनी डिमांडूय केला हो सेकेंड फेज चालू करची म्हणून, पूण आयज पासून ती चालू जालो. आयज तेजे थिंगा थिंगा गेमी खेळपाचें स्टार्ट जायना आसतना थिंगा मेंटेनन्स स्टार्ट कॉस्ट स्टार्ट जालो. थिंगा कंपावंड वॉल पडले आहाय, तेजे वॉटर पायपलायन आहाय तेय डॅमेज जाल्ले आहाय. थिंगा म्हणून ते इलेक्ट्रिसिटी आतां डिपार्टमेंट आहाय स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीन तेजेर टेंडरूय घायलो आहाय. सो तेज्या पयलीं हांव मागता आहलो एक म्हाका एक कन्सल्टंट दिवचो, ते सेकेंड फेजीक आमी प्लॅन करुया, तेजेर कितें घालपाचें. आमचें एक्चुअल प्रपोजल घायला कितें कितें आमकां वस्तू जाय त्यो, पूण त्यो आजून पासून आमकां कन्सल्टंटूय म्हणा तेजे फायल मुखारूय वचना. तें जायना म्हूण आमी थोडेशें तरी हांवें काम स्टार्ट MLA already फंडाचेर थोडे आमचे वॉकिंग ट्रॅक एप्रूव केला, टेंडर जाल्लो, तेजें काम स्टार्ट जालें. ते भाशेन आनी एक फुटसाल जाय, थिंगा व्हॉलीबॉल ग्रावंड जाय, स्केटींग जाय, हें सगळें फूल फ्लॅश वर्क कंप्लीट जाता. ऑलमोस्ट तेका 20 crores ताका मोडले आहले, पयशे मोडलो आहा. बरो ग्रावंड आहा थिंगा, 5000 तेजी कॅपेसिटी आहा. जायते थिंगा प्रोग्राम स्पोर्ट्स इव्हेंट थिंगा करपा जाता. सो हांव मागता हो आमचो बेगिनूय जावचो म्हणून. स्पीकर सर, सांजे आरेल आमचो एक फर्स्ट फेज ग्रावंड घेतलेलो तो कंप्लीट जालो, पूण सेकेंड फेजीचो तेजो आमचे टर्फ घालपाचें आहा तेजो ऑलमोस्ट एस्टिमेट जाल्लो आनी तेजे टेंडराचे तेजे कॉन्ट्रॅक्टराक दिवपाचें कितें आहा तें, पूण हें आतां फायनान्साक लागून उरल्या. तो जर जालो जाल्यार हो इनॉग्रेट जातलो आनी थिंगा आमचे थिंगा लोकांक खेळपाकूय मेळटलो. कित्याक सांजे आरेल ग्रावंड ना, थिंगा बरे बरे प्लेयर आहाय. स्पीकर सर, तेजे भाशेन सोलना फुटबॉल ग्रावंड जायते वर्सां जालीं आजून पासून तेजें इनॉग्रेट जालें ना. इनॉग्रेट जायना आसतना खेळ चालू आहलो तो, पूण तेजे सगळी कंपावंड वॉल मोडोन गेल्ली आहाय. तेजे प्लेयर्स ड्रेसींग रूम आहाय ते मोडले आहाय. हांव मागता हय आमचे सोलना ग्रावंड आख्खें रिनोवेट जावपाक जाय, आख्खी कंपावंड वॉल, तेजे ड्रेसींग रूम आहाय ते, प्लस ते ग्रावंड लेवल जावपाक जाय आनी तेजे जे सेकेंड तेकाय सेकेंड फेज प्लॅन केल्ली आहा ती कामांय तेजी स्टार्ट जावपाक जाय म्हूण मागता. स्पीकर सर, तेजे पयलीं आमचें सालजोरा ग्रावंड आहा ताकाय अपग्रेडेशन जाय. त्या ग्रावंडाचें तो पयलो केल्लो तितलोच आहा, ताकाय एक कन्सल्टंट दिवचो आनी थिंगा आनी कितें एड करचें तें जावपाक जाय. स्पीकर सर, आयज म्हाका सीएमाक एक एश्युरन्स जाय, जे हे पेंडींग कितें काम आहाय ती पयलीं घेवची, दुसरें आनी कितें नवें ग्रावंड स्टार्ट करचें पयलीं हें कंप्लीट जावचें म्हणून मागता. स्पीकर सर, लास्ट फ्रायडे एक आमचे ऑनरेबल MLA रुडॉल्फान एक रेजोल्युशन घायल्लें आनी बरें रेजोल्युशन गेलें, पूण तें डिस्कशना येवना. ज्या कंपनी जाय तेमी CSRाचे तेमचो एक क्लब करचो आनी एक टोर्नामेंटूय ऑर्गनायज करचो म्हूण. कित्याक म्हाका उगडास येता 1980s 90s तशेंच बॉम्बे जायते क्लब आहले, जावं ते Central Bank of India, Mahindra, ONGC, Tata, Mafatlal, ते भाशेन गोंयांत डेम्पो आहले, साळोंकार आहले आनी हे क्लबां आमचे प्लेयर तांकां जॉयन जाताले. बॉम्बे सावन ते तांचे कोच येताले, आमचे प्लेयरांक सिलेक्ट करताले आनी तांकां थिंगा वताले आनी तांकां जॉबूय दिताले. आयज म्हजें नांव पासून घेवपाक आमची आंबेलीच आमकां एक जानसितो म्हण आहलो, तो एअर इंडिया खेळटालो, मागीर त्या टॉप पोस्टाचेर सावन आयज रिजायन जालो. तेजे भायर आगुस्तो डिसिल्वा म्हण कस्टम फुटबॉल क्लबाक खेळटालो, आयज तो कस्टम ऑफिसर जावन आयज रिटायर्ड जालो. फकत फुटबॉल खेळोन ते कंपनीन घेवन. आनी तेजे भाशेन दुसरेय आमचे मॉरिसो अल्फोन्सो आहलो, डेम्पोचो प्लेयर आहलो, थिंगाच कोच जालो तो. इग्नेशियस आहलो, तो सालगांवकारां खेळटालो, थिंगा कोच जालो. महेश आहलो, तेजो कोच जावन डेम्पो कोच जावन कोच जाले खेळोनूच. सो हे भाशेन जे कंपनींचो जे अशे क्लब केले जाल्यार आमचे आयज भुरगे फुटबॉल जायते खेळटात, पूण आफ्टर 25-30 जाले मागीर तेंचें कितें, ते मागीर फुटबॉल सोडून दितात. जॉब गॅरंटी तो तांकां आहा जाल्यार ते जॉब सिरियसली ते फुटबॉल घेतले. आयज आमची ग्रावंड आहाय, हे हांवें तुका प्लेयर सांगले ते नांव ते ग्रावंडार टर्फ आसूं नये तेन्ना गांवाक वच पासून नासतना शेतां खेळून हे व्हडले व्हडले प्लेयर जाल्ले. सो हांव मागता ह्या असले कंपनीक सीएसआराचेर क्लब करचे आनी आमच्या गोंयकारांक प्लेयरांक एक असो चान्स दिवचो म्हणून. स्पीकर सर, लास्ट टायम हांवें घातलेलें झिरो लास्ट असेंब्ली सेशनान जो आमचो श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आहा युनिवर्सिटी कडेन तो प्रायवेट पार्टीक दिलो पार्टी ऑर्गनायज करपाक. सो हांव मागता हो रिवोक करचें म्हणून. Speaker sir, demand number 43, art and culture. हेजेर उलयता आसतना स्पीकर हांव आमच्या तियात्रिस्टांचो उगडास करता. ह्या तियात्रिस्टांनी आमची कोंकणी राखून दवरली आहा आनी आमची आयडेंटिटी म्हळ्यार कोंकणी. आनीक आमचे जायते तियात्रिस्ट आहाय आयज तेमी आख्खी लायफ ते तियात्रांकूच दिल्ली आहली. आजचे जाणटे जाले, आयज ते घरांत आहाय थोडे हांव वळखता तेजें नांव काडलें, आयज घरांत आहाय ते. एक पॅट्रीक दोरादो आसतलो, मायक मेहता, डायना फेर्नांडीस, सोकोरिना फेर्नांडीस, पेगादो. आयज म्हाका दिसता तेंचे आमचें वचोन तेंकां खबर घेवपाक, तेंकां कितें जाल्यार तेंचो नीड आसतलो कित्याक तेमी आनी आनी कांय केलें इतलीं वर्सां तेमी कोंकणी राखून दवरले, तियात्र राखून दवरले. हांव मागता हेजे भाशेन आनी कांय जाय जाण आसतले घरांत, सो तेंकां डिफिकल्टी आहा जाल्यार तेंची डिफिकल्टी आमी सॉल्व करपाक जाय. Speaker sir, speaking about the learning opportunity for artistically talented student, I could request that there should be a full-fledged college devoted to folk art and folk music, Western and Indian dance and Western and Indian music, as well as a theatre art and film craft in the South Goa. Speaker sir, तेज भाशेन उलयतात आमचे कार्निवालाक खेळ जाता जमनीचेर आनी हे वर्स जायतीं वर्सां चलतात. म्हणून लास्ट टायम तियात्र academy Goa under chairman Anthony Barbosa एक फर्स्ट टायम एक स्टेप घेयलो आनी एक एक कॉन्स्टिट्युन्सीन दोन दोन खेळ तियात्र दिवपाक एक रस्ते ग्रावंडाचेर जाता ते. सो आमची पंचायत आसताय 8, एक दोन दिले जाल्यार एक पंचायत दिल्यार दुसऱ्या पंचायती आमकां क्वेश्चन करताय. सो हांव मागता हे दोन दिता ते एटलिस्ट एक एक पंचायत एक एक तरी दिवपाक जाय जाल्यार आमचे खेळ आमचे जायते ते डायरेक्टर आसतात, जायते थिंगा भुरगे थिंगा एक्टिंगूय करतात, तांकां एक चान्स पडटलो. स्पीकर सर, तियात्र कॉम्पिटिशन जातात group A, group B, college level, school level आनी कॉम्पिटिशन हांवें ते तियात्र हांवें चोयल्ले आहाय. आतां ते कॉम्पिटिशनाक बरें वयतले मुखार कोण पार्ट घेतलो जाल्यार जायते कडेन म्हाका आयकपाक येता ते प्रायजीस आहाय ते जजमेंट सारकें जायना म्हणून. ते प्रायज जजमेंट सारकें जायना हें मातशें सिरियसली चोवपाक जाय, नाजाल्यार कोण जजमेंट सारकें जायना ते एक एकलो डायरेक्टर भायर सरतात. तेज भाशेन हांवें आयकलां ग्रूप ए आनी ग्रूप बी फेब्रुवारी मार्चान कॉम्पिटिशन जाल्लें पूण तें आयज पासून तेंगे एवॉर्ड दिले ना, तेंगे प्रायजीस दिले ना. अशें करून डिले जावपाक शिरीपणा तेंगे कॉम्पिटिशन जाल्यार तेंचे प्रायजीस आनी कितें आहा तें रोखडेच दिवपाक जाय. Speaker sir, public work, public work तेजेर उलयता आसतना आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीक जायते रस्त्याचीं कामां जालें, जावं ते आमचे सांज दियार 15 वर्सां अशे रस्ते नास आसूं नये, जायते फावटी एम एल ए येताले सांज मारताले वयताले. आमचे एक कॉन्स्टिट्युन्सी जायते जाल्लो आमचे जावं ते सांजे दियार चिंचिणी चिंचिणी जाल्ले, आंबेली वेळ्ळी ते रस्ते जाल्ले पूण जायते कामां अजून पासून पेंडींगूय उरलें. आमचे दिगारपारी सावजारा एक प्रपोजल आहा, हो जो टेंडर जाल्लो पूण तेजें आतां वर्क ऑर्डर मेळपाक जाय. हांव मागता हेजी मातशी बेगीन दिवची म्हणून. तेजे भाशेन धाकटे धाकटे रस्ते आहाय गांवांनी ते कितली वर्सां जाली ते अजून जाल ना आनी फायल 3-3 वर्सां जालीं फायल थिंगाच आहाय. एक बागा आहा, फायल येता वयता पोती येता आनी ह्यो आमचे जावं तशें एक ओरेल न्यू रोड आहा, ह्यो आमचे मातशे फायल कितें खंय आहाय त्यो मातशें बेगीन पास करून दिवचे म्हणून. तेजे भाशेन स्पीकर सर, आमचे 2 रोड आहाय ते डिनोटिफाय जावपाक जाय. एक आहा तो आमचो Saint Mary's of Angel convent Chinchinim to primary to Dandiyawado थोडो 1 किलोमिटर पासून ना थिंगा तो एमडीआर केल्लो आहा आनी एक्चुअली दुसरे सायडीन प्रपोजल हायवे गेल्ले आहा थिंगा, हो डिनोटिफाय जावपाक जाय. आनी तेज भाशेन स्पीकर सर, आमी लास्ट टायम मागले रोड वेर्णी कुंब्यावाड बिरतूर होय एक 25 मिटर्स केलो तोय डिनोटिफाय जाय. स्पीकर सर, आनीक एक प्रपोजल आमी घायल्ले आहाय, 3 कलवट आहाय ती सामके पिड्ड्यार जाले, पोंदा सोगटे तेजे रॉड दिसती पडटा. आतां तेय 2-2.5 वर्सां जालीं ही फायल डिपार्टमेंटाक आहा, ताका ग्रॅनायटींग करपाक ते प्रपोजल गेला एज पर इंजिनियर पयलीं जावपाक जाय. एक ती आहा ती आमची कुंब्याभाट, एक आंबेली आहा, एक तळ्याभाट चिंचिणी आहा. ही कुंब्याभाट आहा म्हणजे हेवी व्हेकल वयताय तेजेर, ONGC कितें सगळीं व्हडले व्हडले व्हेकल वयताय ते ते कालवेटा वयल्यान वयताय. सो ती पोर्शन पयलीं बेगीन जाता तितली रिपेर जावपाक जाय, नाजाल्यार न्यू बांदपाक जाय. स्पीकर सर, तेजे भाशेन आमची प्रपोजल गेल्लें, तेजें एस्टिमेट जाल्ले आहेत. एक आमचो हॉट मिक्सिंग जाल्लो Dramapur main road to Saljora, तेजे भाशेन widening and improvement Sukalden to Assolna bridge, Ambeli आनी आसोलना फुटबॉल ग्रावंड, थिंगाय आमचें प्रपोजल आहाय. ते हांव मागता मातशें बेगिनूय जावचें म्हणून. Speaker sir, demand number 17, police. The police are supposed to provide assistance to the victim and ensure that law and order is maintained. We have seen several cases where police are not providing assistance to the victim and instead either do not act or try to suppress the matter or try to frame the incident. Speaker sir, अशो जायत केस जाय. आतां हांव एक केस सांगूंक सोदता, ती आमची एक 19 फेब्रुवारी, 18 आनी 19 फेब्रुवारी 2024 एक इन्सिडंट जालो आमच्या सांजे जालो. आतां त्या सांजे वेळार इलिगल रोड करताले, थंय जेसीबी हाडलें, लोक थिंग एकठांय जालो. लोक एकठांय जालो म्हणटकीर पोलीस येयले सग आनी कलेक्टरेटा मनीस येयले आनी ते इन्क्वायरी जाताली. मागीर मागीर कोडोन येयले आमकां लोकांय कोडोन रस्तो करताय आनी कितें ते प्लॉटांतल्यान वताय तो इलिगली करताय तो, तेन्ना एक छत्रपती शिवाजी महाराजाचो एक स्टॅच्यू थिंग इन्स्टॉल करताय. स्पीकर सर, तेन्ना 18ताक बरो कन्फ्युजन जालें, थिंगा पीस डिस्टर्ब जालो. पूण 19ताक पत्तें पत्ते आयको तेचो प्रोग्राम आहलो तेंचो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो. त्या दिसा ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो सोशल वेलफेअर थिंग येयलो आनी थिंगा कन्फ्युजन जालें. कन्फ्युजनाक थिंगा लाठी चार्ज जाली. लाठी चार्ज जाली, लाठी चार्ज जावन थिंगाच्या लोकांक मार पडलो आनी थिंगा जायतो लोक आहलो. आनी लाठी चार्ज जालो म्हणटरीच हे 19 जालो म्हणटकीर आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान एक स्टेटमेंटूय केलो आपल्या तेजे कोणाचेर केस करपाक नाका म्हणून. सो तेजेर ते कवर जाल्ले. पूण आतां ह्या वर्सा पासून सेम फेब्रुवारी 2025 सेम इव्हेंट थिंगा प्रोग्राम जालो आनी ऑल्टरनेटीव रोड घेवन तेमी तो प्रोग्राम बरे भाशेन जालो थिंगा. आनीक सडनली आयज आयज ते जेन्ना 2024 इन्सिडंट जाल्ले ते आयज तेका 27 थिंगा गांवच्या लोकांक समन धाडले आनी क्रिमिनल केस रजिस्टर केल्या. जेन्ना सगळें बरे भाशेन काबार जाल्लें आनी आयज सडनली एक केस रजिस्टर केला. सो हांव मागता गव्हर्मेंटाक टू इंटरवेन जावपा, ensure that the innocent villagers are not framed in this case. Speaker sir, information and demand number 56, information and publicity. Speaker sir, Goa has given birth to many great personalities. One such personality is Dr. Bernard Peris da Silva. आमी एक आमी बीपीएस क्लब जाणा आसतली ह्या नांवान, पूण बीपीएस तो कोणा नांव हें कितें तें आमी नोका आहलें. सो हे आमी हे हे बीपीएस म्हणजे हे डॉक्टर बेर्नार्ड पेरीस the Silva तेज्या नांवाचेर हो क्लबाक नांव घेतलो आहा. सो हो is he is one of the great Goan and was born on October 15, 1775. Dr. Bernardo Pires da Silva was a pioneering Goan physician, liberal politician, and the first native Goan to serve as governor of Portuguese India in January, February 1835 during 451 years of Portugal colonial era. His bust is installed at Saudi at Comunidade of Nerul. Speaker sir, हेजी जायत हिस्ट्री आहा आनी हांव मागता आमच्या डिपार्टमेंटा लागीं हेजी आतां 250th birth anniversary आहा. In order to pay tribute to this great Goan and one of the first elected parliamentarian, not only from India but Asia, I urge the government to form a committee to celebrate his 250th birth anniversary on October 15, 2025, and thereafter have an annual commemorative function and also request the central government to release a postal stamp in his honor. Speaker sir, demand number 90, drinking water. Speaker sir, आतां आतां आमी जुवाराकूय मेन्शन केलां आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जी सगळी पायपलायन आहा ती पायपलायन आहा ती चेंज जावपाक जाय, कित्याक प्रेशर प्रॉब्लम जाल्ले आहा. प्लस थिंगा ती पायप घायल्ली ती जायती ओल्ड. एक आमचो टेंडर जाल्लो सांजे दियार लास्ट टायम आमी झिरो आमच्या सीएमान एश्युरन्स दिलो, हे आमचो टेन रोखडे ते वर्क ऑर्डर काडटलो म्हणून. तेज भाशेन आमची दुसरी फायल गेल्ली आहा, तेजे आमकां मातशें तेजोय प्रपोजल आमचें पास करचें आनी वर्क ऑर्डर काडचें म्हणून मागता. Shri Vijay Sardesai. Madam, I rise to support the cut motions I have moved for the 25 demands, record 25 demands today, and oppose the demands and support the cut motions. Madam, I will just speak on 10 demands. So 15 I will let go, but give me time to speak on this 10. Chief Minister has 25 portfolios in one day. You should be at least be willing to listen to our arguments with regard to 10. Rohan Khaunte will do the job, I think, to tell the finer aspects of it. Now, Speaker sir, I'll start with the water. उदकांतल्यान येवया पयलीं. गोंय तशें पळोवंक गेलें जाल्यार we are staring at a looming drinking water crisis. In a LAQ reply, the minister has replied that domestic, non-domestic and floating population, water demand is 695 MLD, while supply is 633 MLD. So there is a shortfall of 62 MLD. Speaker said this is not just a gap, it is a warning siren. In the last 1 year alone, villages have been surviving on tankers instead of taps. Poriem, 2,417, Poriem. Pissurlem, 2,351. Zormen, 2,154. Kale and Savarte, 1,500. Ponda City, 717. Porvorim, 1,117. Anjuna, 900. Saligao, 1,800. This is just the tip of the iceberg, Speaker sir. आमी बेसिकली ड्रॉट स्ट्रिकन रिजन अशें आमी आमचे एक आमचो प्रोग्रेस आहा. Supply of water in Goa ranges between 2 to 24 hours. But the percentage of consumers actually receiving 24/7 is mere 26.54%, not even pass class. Speaker sir, slogans like every हर घर में जल बिल म्हणटे कांय ना. अंजुणाचे एक कायसुवात ती बायल्यो म्हजे म्हऱ्यान आयिल्ल्यो एक आवटरीचाच्या टायमार की आमचें उदकूच म्हणटे ना म्हणून. आनी स्पीकर सर 11 जुनाक तांणी म्हापश्या वॉटर सप्लाय ऑफिसा कडेन एजिटेशन केलें. बाय डिलायला लोबो बीजेपीन जॉयन जाल्लें डिवलपमेंटाक, विकास तुमी ताका एडॉप्ट केलें पूण उदक दिलें ना, उदकाक पातिशेर केलें. ही परिस्थिती आहा एडॉप्टेड आमदारांची. Speaker sir, then there is this zero bill scheme. Zero bill म्हणटा तें कितें? It is the top pre-poll tokenism dressed up as welfare. Speaker sir, it was projected to promote conservation, but now suddenly the government has scrapped it, citing misuse. Now, misuse कितें? No evidence is provided, no action is taken against culprits, and they are exploring billing on actual consumption, proving that the scheme was never about conservation. Speaker sir, it was a populist promise, abandoned the moment votes were counted. Especially women should think hundreds of times before voting for the BJP. पयलीं 3 गॅस सिलिंडर म्हणून सांगून कानान घाले, आतां उदकाक फटयलें. Speaker sir, this house must demand that the government immediately prepares a time-bound plan to bridge the 62 MLD gap and lays a district-wide audit of the tanker-dependent villages with a clear roadmap to bring them under piped water supply. Speaker sir, water is not a luxury, and denying a Goenkar potable water in 2025 is not just bad governance, it is betrayal of our people's basic right to live with dignity. Speaker sir, I'll come to the PWD demand number 21. हें जर पळयलें खूब कडेन आमी क्वेश्चन अशे येतात, पेपरांनी येतात, बाब सुभाष फळदेसाच्या मतदारसंघात येता आनी ताका तो he finds that there is somebody who is bringing that news. पूण अशें खूब कडेन येता की कादेल, कावरे पिल्ला, काजूगट्टो, वावुल्ला, वांयगिणी, सत्तरी वांयगिणी हांगा बी म्हळ्यार मोटरेबल रस्ते ना, टेम्पररी फूट ब्रीज काडचे पडटा, स्प्रींग वॉटर घेवन सर्वायव जाता. प्रश्न हांवें घालो एक, हें अशें कितें आहा काय म्हणून, आन्सर म्हाका आयलें नील म्हणून. सो नील म्हणल्यार कितें? हे गोंयकारच ना, कितें म्हणूंक सोदता सरकार? Speaker sir, हे एक सायडीन हे जाता, दुसरे सायडीन मेगा इव्हेंट्स करतात. आतां cracks in National Highway 66. Speaker sir, department सांगता उत्तरान की आमी रेक्टिफाय करता म्हणून, पूण डिटेल्स कांयच दिना. आनीक आज अशें जालां की रस्ते जे आसात हे रस्त्याच्या पॅथेटीक कंडिशना खातीर एक्सिडंट जाता 50% तरी. In the first 5 months of 2025 alone, 117 people have died. That is, one Goenkar dies every 32 hours. Because the Supreme Court has held that citizens can't be deprived of safe infrastructure and safe roads are a fundamental right under Article 21 of the Constitution. आता बोरयेचो bridge means which is servicing 35,000 vehicles daily is surviving on patchwork repairs. हो खंय कोणें काली ब्रिज जो कारवारा पडलो तो खंय ताणेंच बांदिल्लो त्याच कॉन्ट्रॅक्टरान. सो आमी म्हाका दिसता मेजता जाता कितले दिसांनी होय बी ब्रिज खंवसत तो. तसोच एक पेडण्या कोटकरवाडा मिनी ब्रिज म्हणून आहा, is on the verge of collapse. Zuari Bridge has been declared unsafe by the Deputy Collector, cutting off 200 residents completely. Old Mandovi Bridge has become a monument of patchwork governance. Majorda एक फूट ब्रिज कोलॅप्स जाल्लो in early 2025, repairs are still pending. Panirwada, Junaswada, Varkotto, Piraraj Bridge म्हणटा हे सगळे flagged as dangerous. Speaker sir, this is governance gambling with Goenkars' lives. आता हे सगळें आसतना पीडब्ल्यूडी लेबर सप्लाय सोसायटी म्हणून वर्कर आहात. 2823 workers have been denied regularization for over a decade despite a High Court judgment on 9th April 2014 in writ petition number 307 of 2006. Clear एजीचें ओपिनियन आहा. इतलें आसून पसून एक सिंगल वर्कराक एब्जॉर्ब करूंक ना. This is not only an administrative failure, it is contempt of the court and insult to the labour dignity of our own people. Speaker sir, official data दाखयता की पेडेस्ट्रियन सेफ्टी म्हणतो दुसरो disaster. 27% spike in pedestrian deaths in just the first 5 months of 2025. In May alone, deaths have doubled. Nine pedestrians have lost their lives, up from four last year. Across 2024, Goa has recorded 286 fatalities and over 1,000 injuries. Despite Supreme Court direction, black spots remain unrectified, zebra crossings are missing. Minister himself has admitted in the House that 50% of accidents are due to bad roads design and maintenance, most of it under PWD. Speaker sir, खूब कडेन सिटीजन्स फुडें येता, चल आमी एक लेफ्ट सायड फ्री करून दिता म्हणून. हांवें एक केस म्हज्याच मतदारसंघात मुखेलमंत्र्याक सांगिल्लें आहा, पूण सरकार मागीर थंय पॉलिटिक्सान घुसपता. Speaker sir, and that monsoon exposure म्हणटे जाला. आमचे civic infrastructure is being hit by monsoon exposure. The High Court itself was leaking within 2 months of inauguration. Ravindra Bhavan Margao is seeing a false ceiling collapse and cancelled events. So Speaker sir, हें जर सगळें उलयलें जाल्यार अशें दिसता की सगळें कितेंय चलता गोंयांत आनी कोणाक कांय पडूंक ना. एक सर्वीस रोडाची गेले खेपे हांवें खबर काडिल्ली कोळवाळे हावसिंग बोर्ड जंक्शनात. मुखेलमंत्र्यान सांगिल्लें तें जातलें म्हणून, आज मेरेन कांयच चालूंक ना. अशें जर जालें जाल्यार निळकंठाक कोण मत मारचो ना थंयचें. तूं सांग नाका काय तूं तें सोडपाचो आहा वो तुका तें ओडूंक सोदता तें चित. Speaker sir, these are not isolated incident, these are systemic failures. आतां स्पीकर सर, एक हें जालां, एक हांव मागता की स्टेट वायड ऑडिट जावचो of neglected villages and bridges and tables आनी एक टायम बाउंड एक्शन प्लॅन जावचो by which that 2014 court order to regularize PWD labour worker should be implemented without further delay. Pedestrian safety हें तें सगळें सांगलां, हांव रिपीट करता. स्पीकर सर, आमचें एक काम काल जालां. This is on 4th of August 2025. Four laning of start of Canacona bypass and end of Canacona bypass to Polem on National Highway 66. Estimated cost कितें आहा खबर? 952.23 crores. हातूंत 22 कॉन्ट्रॅक्टर आहात, एकूय सिंगल कॉन्ट्रॅक्टर गोंयकार ना. स्पीकर सर, हाजेर दिसता कितें की गोंयचो खंयचोच कॉन्ट्रॅक्टर गोंयच्या सरकाराच्या अंडर काम करूंक सोदना. ओ तुमकां गोंयकार नाकाच, एक सिंगल कॉन्ट्रॅक्टर गोंयचो ना. आनी ही जी पर्सेंटेज सकयल मारल्या पळय ती 37.60% low. Kaluwala Construction Private Limited, ताका हें काम पडटलेशें दिसता म्हाका. हो कालूवाला म्हणटा पळय तूं, पयलींच कालू आहा तो. तो आनी कितें करतलो तो नकळो हांव. स्पीकर सर, हें आतां फकाणां म्हण दवरनाकात तुमी, सिरियस वस्त ती. पुणून पीडब्ल्यूडी सोंपयता आनी हांव वता general administration. Speaker sir, we are talking about digital Goa, administrative reforms, सगळे आमी उलयतात, but our lowest rank employees are trapped in colonial exploitation. Multitasking staff म्हणटा तांकां अपग्रेड करचे ग्रुप सीआन म्हणून एक हें जालें. इतलें सगळें जावन पसून सरकार तांकां आउटडेटेड ग्रुप डी एनेक्शनान दवरता. So basically educated MTS staff, many of them 12th standard pass, some even graduates, are being forced to do unskilled labor like sweeping and cleaning. Worse, they are being forced to drive government vehicles and official two-wheelers without any certification of authorization. This is not only illegal, it is criminal negligence in the garb of multitasking. Speaker sir, government must immediately define structured duties of MTS staff. आता दुसरे सायडीन एग्जामी जातात. Computer based recruitment test, CBRT exams म्हणटा त्यो, they have been plagued by allegations of manipulation. So meritocracy cannot exist in an exam process that candidates believe is rigged to favor those aligned with ministers. एक थर्ड पार्टी ऑडिट सीबीआरटीचें जावपाची गरज आहा. आनी एक speaker sir, harness cases, 651 harness cases are remaining pending as of August 2025. These are families who have lost a government employee and are waiting for compassionate appointment. हें जर सगळें पळयलें जाल्यार अशें दिसता की सरकाराक काळीजूच ना. Seventh pay implementation for retired KTC employees is still pending. They are now senior citizens. Help them to get their dues. सगळें लायफ दिलें तांणी डिपार्टमेंटा खातीर. तें तूं उलय मरे तुज्या मंत्री चीफ मिनिस्टरा कडेन. स्पीकर सर, आतां आमदाराक पळयतकर याद जाली म्हाका, तुमची रुमडामोळ पंचायत आहा. ही रुमडामोळ पंचायत मेजॉरिटीन आहा. तुमी कितें तरी गुड्डीलासां करून ती वडोवपाक सोदता. ती वडोवन तुमच्यान जायना. कोर्टान ते जिखले. कोर्टान जिखल्यार तुगेलो प्रिजायडींग ऑफिसर येना, ताजे खंय काळजान दुखपाक लागलें. मागीर दुसरो जो ऑफिसर आहलो ताजे खंय पोटान दुखपाक लागलें. आनी बीडीओ लेट आयलो. हें जनरल एडमिनिस्ट्रेशनाचे वस्ती बीडीओ तांच्या अंडर येता. कसलो सरकार चलयता? आनी एक पंचायत वडोवपाक इतलें करचें पडटा आनी एक फेक डिग्रीच्या मनशा खातीर. सो सरकार कितले लेवलाचेर वचपाक सोदता तें कळपाची गरज आहा. Speaker sir, now I am coming to home demands. पुलिसाचें काम चोराक धरपाचें स्पीकर सर, पुणून तेच चोरांची कामां करपाक लागल्यात अशें दिसपाक लागलां. हें आतां जर पळयलो तर फुडें वच तूं, ड्रग्साचेर पयलीं येवया. Goa has become a drug consuming state. Goa was a drug consuming state, now it has transformed into a drug supplying state. हें कशें तें पळय. Conviction data from government's own records. Between 2021 and mid 2025, Goa police charge sheeted 517 narcotics cases. Of these, only 31 convictions were secured in 4.5 years. In 2021, out of 120 cases, only 14 convictions. In 2022, 146 cases, 9 convictions. In 2023, 5 convictions. In 2024, 3 convictions. In 2025, out of 25 charge sheeted, 0 conviction. Because sir, हें कितें? Which means every single accused in a drug case is either waiting trial or is already out on bail. This is not enforcement. This looks like a revolving door for drug peddlers. So detection without conviction is nothing but theater, and numbers prove it. मुखेलमंत्र्यान LAQ रिप्लायन सांगिल्लें आहा, most drug related cases are collapsing in court because panch witnesses are turning hostile and they forget the key details. एक पंच विटनेस प्रोटेक्शन मेकॅनिझम डिक्लेअर करूनी ओ फास्ट ट्रॅक करूनी ह्यो cases. If citizens are not protected, who will stand as panch witnesses? So एक टायम बाउंड स्पेशल नार्कोटिक्स कोर्टाची गरज आहा आनी प्रोसिक्युशन रिफॉर्म हाडपाची गरज आहा. प्रोसिक्युशन ऑपोजिशन घालना. तुमचे आदवोगाद जर फिक्स जातात थंय वो केसी हाडटा तर तुमी ताजें कितें तें पळोवंक जाय. आतां let's go to crimes. Justice delayed is justice denied. गोंयांत कितें जाता, justice is not only delayed, it is dead. You go by the justice report, India justice report. Among the small states, Goa is the last. And in the big states, Goa doesn't figure only. Goa म्हणून गोंय इंडियनच ना अशें दिसता, दिसत ना खंयच्या रिपोर्टान. आतां पळोवया. आनी तो कोणे रिपोर्ट कोणे फेक मनशान बी कांय करूं ना, तो तो टाटान केला. टाटा म्हणल्यार अदरवायज मोदीक बी आवडटा. From 2021 to आतां, now we will just look at the crimes against women. Since madam is presiding here, I bring crime against women. In 2021, out of 128 cases, only 16 resulted in conviction. In 2022, out of 212 cases, convictions were 13%. In 2023, conviction rate collapsed to single digit. So there is, you can do anything with women and you can get away with it. So हें जर पळयलें सगळें जाल्यार अशें दिसता की now you go to rape. I put a question, LAQ double LAQ 134. In 2021, 51 reported cases, 1 conviction. Acquittal rate of 91%. In 2024, 74 reported rape cases, 0 conviction. 2023, 97 reported cases of rape, only 2 convictions. Acquittal rate is 80%. This is a broken prosecution system. Victims are abandoned, criminals walk free. So हें जर सगळें पळयलें जाल्यार गोंयांत 2021 789 क्रायम्स जाल्यो, conviction rate 48%. 2022 1055 crimes जाल्यो, 47%. 23 802 जाली and the conviction rate plummeted, and that is how pending trials are piling up, and there is absolutely nothing called prosecution. Now police are detecting well, 80 to 100% of the cases in serious crimes, but detection without conviction is meaningless. हाजो अर्थ कितें जाता? So that is why I am demanding fast track courts, a robust punch witness protection mechanism and a time bound prosecution framework. Law and order, law and ऑर्डरान एक हांवें शेल्डेंची केस हाडिल्ली 1 May 2025. एक मनशान पुलिसाचेर दिलें कानार, slapped a policeman, DG sir, slapped a policeman, the constable eardrum got damaged, that person's case also was not registered, nothing happened, there is no charge sheet, and he just got away with it. This has happened in Sheldon, in our Cabral's constituency. So, he just, that accused was not even arrested, he hid at home for 2 days, he was advised to go for anticipatory bail. 3 months later, there is no charge sheet. Now you look at anything, you go anywhere and see what is the type of carelessness and, complete inaction when it comes to police acting and whenever it is coming to main issues. Now yesterday, a few days ago on the 27th of July, in Rangali Betul, under Kunkoli police station, at 3:30 in the evening at Shri Gopal Krishna Temple, 5 people have been assaulted by 18 people. 4 of them are government servants. No complaint has been registered. No media is reporting. Everything is gone. Everybody is bleeding. I have got photographs of them. So this is the position. And I think 2 MLAs in the house are aware what has happened. So basically, and what is happening? You all are going after whom? You all are going after those people who are standing up for Goa. Those people who are activists. There is one Rama Kadkodkar. He went against that same Gram Sevak who was suspended yesterday. A migrant told him, तुमको यही जमीन पे घर देगा. पुरता म्हण तुका जितोच. काय जालें ना case bees. On the contrary, ताजेर केस जाली. शंकर पोळजी म्हणतो एक राखणदार जालो. ताणें वोटर अवेअरनेस करपाक गेलो. ताजेर केस जाली. मारियान फेराव म्हणटाले, मारियान फेराव म्हणटाले शेअर केले, ताजेर एफआयआर जाली. पूण मुख्यमंत्र्याक विष्णू अवतार म्हणून न्यूजपेपरांनी केलो ते पचलें. ते कोणाक वायट दिसता, कोणाचो सेंटिमेंट हर्ट जालो ना दिसता. हें अशें कितें एक हे प्रतिमा कुतिनो म्हणून आहा, फिडल पेरेरा म्हणून आहा, अशे 500 सिटीजन्स आसले who protested against a statement that the relics of Saint Francis Xavier DNA testing should be done. There are lots of people who came out on the street. Every one of them has cases have been filed. But the person who said it is fully away with it. सांगेल मेशू डिकॉस्टा ताजे 5 एफआयआर जाल्यो, 2-3 एनसी जाल्यो, आतां तडीपार नोटीस जाली, हिस्ट्री शुटर जालो. हे कितें कोणाक धरतात? भोमा एक्टिविस्ट संजय नायक हो आपले सातेरी देवूळ आनी राखणदार जमीन म्हणून साल्वार करूंक भोंवता, ताजेर फ्लायओवर प्रोजेक्ट हें करता, ताजेर केस जाली. तुळशीदास नायक म्हणटा बीजेपीचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, टायम पळय हांवें पयलीं सांगला तूं येवन मारपाक लागशी. म्हजो 25 पळय मरे दिश्टी पडना. ना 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 तूं हें करूंक आयला जाल्यार तुजें काडटा पयलीं, तुजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता. स्पीकर सर, हें अशें जाता. तुळशीदास नायक म्हणटा बीजेपीचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, ताजेर कंप्लेन केली ह्याच ग्रामसेवकान, ताका भितर उडयलो. आतां ग्रामसेवक गेलो, सांगता तुका हिस्ट्री सांगता. एंथनी डिसिल्वा म्हण आहा, मारियान पेराव म्हण आहा, हे they are fighting to save Goa's natural wealth, but they are being threatened. हें कितें जाता, अशें जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की मुखेलमंत्र्याच्या घरा एक एजिटेशन जाल्लें. हृदयनाथ शिरोडकार, महेश म्हांबरो, भरत मांडोळकार, आमचे खूब दिगंबर कामत जाल्लो. तुवें सांगलें केस विड्रॉ करता म्हण, आतां केस घाली तांकां कोर्टान यो म्हणलें. हें कितें, हें सारकें न्ही. म्हणल्यार दिगंबर कामतीन तें राखूंक जाय आशिल्लें तांकां. तो गेल्लो आनी ताणें हें केल्लें, ओपोजिशन लिडर आशिल्लो तो तेन्ना. सो थंय वतकर विसरूंक जायना. आनी तुमी देवाचे मनीस, अशें विसरूंक कशें शकता? उतर दिल्लें तेंचें, सोलम वर्ड गिवन. सो हांव मागता, मागीर अंगणवाडी वर्कराचो इशू पसून तुवें सॉर्ट आवट केलो, पूण तांचेर केस चालू दवरली, हें सारकें न्ही. आज सिच्युएशन अशें जालां, रामा काणकोणकाराचेर 17 केसी, प्रतिमा कुतिनाचेर 12 केसी, मेश्यू डिकोस्टाचेर 8 केसी, मारियान फेरावाचेर 3 केसी, शंकर पळजीचेर 2 केसी, फिडॉल पेरेराचेर 2 केसी. ह्यो कित्याक केसी? केसी कोणाचेर? आनी ड्रग पेडलर आतां सुटून वता, खून करता, रेप करता तो सुटून वता, हें दाखोवन दिलां हांवें तुमकां. आमचो सावथ गोंयच्या एमपीचेर केसी आहा, डबल ट्रॅकिंग आनी कोळशाचे विरुद्ध झगडलेलो म्हणून. हा, तर जालो रे, पूण आमी केला न्ही ताका, आमी निवडून हाडला मरे ताका. स्पीकर सर, हे आतां राखणदार हे कोण? हे फ्रिडम फायटर कशे? तुमी फ्रिडम काबार करतात. हे आतां फ्रिडम फायटर जाल्ले फुडले जनरेशना खातीर. तांचे अगेन्स्ट केसी विड्रॉ कर, नाजाल्यार तूं ती अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी म्हणटे खरें प्रूफ करतलो. सो हे सगळें जर पळयलें जाल्यार आमी we have to hold the police also accountable somewhere. Speaker sir, हे आतां खूब कडेन जाता, परतेंच जाता. परतेंच जाता म्हणल्यार कितें, आतां लयराईचे देव स्टॅम्पीड ओगीच आमी एक जर पळयलें, पयर तुमी हांगा खंय तें सप्ताक तुमी 20 कोटी रुपयांक इन्शुअर केलें, बरें आहा. लयराईच्या देवळान पळयलें जाल्यार एक्झीट रूट नाशिल्लो, सो लोक मेले, एक्शन कोणाचेर घेतली ना. शो कॉज सर्व केली, पुलिसाचेर एक्शन घेतली ना, मेन ऑफिसराचेर. ऑफिसरांक ब्रिफींग दिवंक नाशिल्लें. ड्रोन्स म्हणून हाडले, ड्रोन्स टॅक्नॉलॉजी रातचें चलना म्हूण सांगलें. अरे ड्रोन कितें हाडले ते रातचें चलना जाल्यार? सो बेसिकली रोहन खंवट्यान आयर्न मॅन हाडलें, बरें, आयर्न मॅन हाडूंकूच जाय. पुलीस जो प्रोटेक्ट करूंक आहलो तो पार्टिसिपेट करपाक वचपाक लागलो. पार्टिसिपेट केलें म्हणून वायट न्ही रे, पूण बेजीक काम करपाक जाय. तूं तें सोडून तेंच जर लागलें जाल्यार हें काम कोण करतलो? थंय थंय 6 जाण गेले. स्पीकर सर, आतां आयआरबीचेर वता. आयआरबीचें एक अशें आहा की सेकंड आनी थर्ड बेटेलियन म्हणटा ते तांकां सेकंड क्लास सिटीजन कशे तुमी ट्रीट करतात. तुमी फर्स्ट आयआरबी बेटालियन मर्ज केला आनी प्रोमोट केला थ्रू कॉमन केडर. सेकंड आनी थर्ड आर लँग्विशींग. हें कित्या खातीर? तूं आयआरबी म्हण तांकां फक्त वोटिंगाक हाडनाकात, बॅलट वोटींग करपाक. तांचे मातशें हें करा, तांचो फुडार बरो जावन, तुमचो फुडार तांणी केलो. स्पीकर सर, आतां हांव येता हाजेर, कित्याचेर, कजिनोचेर. स्पीकर सर, आनी मुखेलमंत्र्याक हांव मुद्दाम हें आयकूंक लायता. हांव आतां एक प्रूफ घेवन उबो आहा हांगा. प्रूफ घेवन कितें आहा की व्हिडियो एविडन्स हांव तुका सबमीट करता. दी कशें ऑन शोर कजिनो न्ही, ऑन शोर हा म्हळ्यार बोटीचे न्ही, ऑन शोर जे तुका कमी पयशे दिता. ऑफ शोर 40 कोटी रुपया दितात तुका लायसन्स. ऑन शोर कजिनोनी लायव्ह गेमींग कशें चलता तें हांवें 3 कडेन केलां. रोहन आयक, आमी रँडम स्टिंग ऑपरेशन केलें. नवी नवी तुवें व्हडले ही घाल्या पळय ती होल्डिंगां, ताजेर ती नांवां येता ती. 15 जुलयाक कजिनो गोल्ड म्हणटा तें केलें कांदोळी. सारकें वचून हांव व्हिडियो एविडन्स दिला आनी आतां हांव तें ट्विटूय करता. 27 जुलयाक कजिनो एटलांटीस म्हण थंय केलें कलंगूट. आनी काल रातचें म्हळ्यार day before yesterday Phoenix casino म्हण थंय केलें. तिनूय कडेन लायव्ह गेमींग फूल स्विंग चल्लां. आज आमी बजेट उलयतात, we are talking demands, आनी this is loss of revenue. So my demand is very clear. गव्हर्मेंटान हांची लायसन्सां कॅन्सल करची, full fledge gaming commission appoint करचें जे तुमी सदां सांगीत आहा, आनी ज्यो पेंडींग फी आहात त्यो रिकवर करच्यो. हें जर जायना जाल्यार तुमचें कितें तरी हातूंत इनवॉल्वमेंट आसा अशें मागीर आमी काडचें पडटलें. आतां आं कितें म्हणटा? तें आयकलें ना. लेटरां सगळ्यांक इशू केली. लेटरां लेटरां न्ही, हें तें पळय फोटोचेर तुका कळटलें सारकें. सगळ्यांक न्ही, तांचेच मनशाचेर घाल. आतां एक तुका हांव केस दिता. आतां लोन शार्किंग म्हणून आहा पळय, तें कशें जाता तें. स्पिकर सर, आनी मुखेलमंत्र्यान मातशें आयकुचें. एक बायल आहा, म्हज्या म्हऱ्यान एक बायल आयली, सीएम हें मातशें आयक, तुज्या मतदारसंघांतली आमोणेची आमोणेची बायल फातोर्डा एकल्या अरद खान म्हणून, सन ऑफ अलाउद्दीन आनी हिना खान, हाजे कडच्यान पयशे घेतले. कितले पयशे घेतले? 90,000 रुपया. तिका सांगलें 20% इंट्रस्ट, 20% इंट्रस्ट म्हयन्याक, 15,600 रुपया मायनस करून दिले आनी पयलो म्हयन्याचो इंट्रस्ट काडलो म्हणून, आनी तुका मेळटले आतां 74,400. आनी 7 म्हयने तिणें हे 20% इंट्रस्ट फारीक करीत रावली. एक दीस ताणें म्हणलें कितें की आपल्याच्यान जायना, आपूण हें तुका सगळें दिता आनी पूण भायर सरता, 90,000 दिता. ते दिसा तिका सांगलें तुजे कडल्यान चॅक घेतलो, म्हाका दिसता ती तुजे म्हऱ्यान आयल्याय बी, 4.5 लाख तुजे गेले म्हूण सांगले. अशे कितलेच कंप्लेनंट आहा. हांव नांव सांगून घेता, हांव केन्नाच नांव एसेंब्लीन काडनासलो. हांवें गोंयचे आमचे पुलिसेक थंय सांगलें की बाबा कितें करूंक जाता काय म्हणून, ते कांय करूंक सोदना. ऑन the contrary ते म्हणटा तुमी चॅक दिला न्ही. अरे हे complete loan sharking operation, this is crime. Mumtaz Sahani म्हणून आहा, 1 लाख रुपया घेतला, 8 लाख रुपया तिजे कडच्यान रिकवर केले. रियाना मल्ला 35,000 रुपया घेतले, 9 लाख घेतले. दादापीर सहानी 1 लाख घेतलो, 18 लाख घेतले, रिकवर केले. हे हे this is कोपरे अशें न्ही, तुजे पयशे घेतले, एक चॅक घेतलो आनी पयलो इंट्रस्ट काडलो. But this is not, this is a loan sharking operation, this is illegal under the law. Speaker sir, complaints have been filed, FIRs have been requested, no action. So is loan sharking legal in Goa? हो प्रश्न येता. आतां हांव येता आर्ट एंड कल्चर डिमांडाचेर. आर्ट एंड कल्चर बारीक करून टच करून सोंपयता. Cultural marks to school students म्हणटे कांय जावंक ना. सो एक इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज प्रोजेक्ट म्हणून आहलो, aimed at documenting Goa's festivals, crafts and oral tradition. हें फक्त तुमी सत्तरी आनी काणकोणूच दवरना, दुसरे तालुका सोडल्या. म्हळ्यार बेजिकली स्टेट कल्चरल एक्ट आनी स्टेट कल्चर पॉलिसी ही हाफ बेक्ड आनी state cultural act is pending. म्हजो डिमांड एक 80 कोटी रुपया तुमी कला अकादमीचेर मोडले, कला अकादमीचेर 80 मोडून आनी 20 मोडपाचे आहा आनी कितें मेळ्ळें तें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. मुखेलमंत्र्याक हांवें हें विचारलें की खंयचे इव्हेंट कॅन्सल जाले काय म्हणून, मुखेलमंत्री उत्तर दिता no events were cancel due to leakages म्हणून. So basically this is an insult. Rabindra Bhavan saw 62 events cancelled due to false ceiling collapse. हें हांव सगळें उलयल्लो आहा. हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन special grants to old institutions under the 75 50 25 scheme, हें पेंडींग आहा. हें पेंडींग चड करून स्वरमंच म्हणून एक केस दिल्ली, मुखेलमंत्री स्वरमंचाची केस दिल्ली, ते ग्रांट्सान 75 50 25 आहा, तें मातशें कर. आतां बेसिकली रवींद्र भवनाचेर एक एन्जायटी जाल्या गोंयच्या आर्टिस्ट कम्युनिटीक. सडनली रवींद्र भवन तियात्र पाय तियात्रीस ऑडिटोरियम बंद जाला, ब्लॅक बॉक्स बंद जाला. 14 मेक चेअरपर्सनान सांगलें की आपूण जुलय ते ऑगस्ट मेरेन इफी खातीर रिफर्बिशमेंट चलतलो म्हणून. मागीर 5 दिसांनी सांगलें की ऑडिटोरियम झाप करून बंद जालो, कित्याक रूफ कितें तरी रिपेर करपाक जाय म्हणून. आज कांयच टायम लायन ना, आज कांयच ट्रान्सपेरन्सी ना. 10 कोटी रुपया मोडल्या गेले 5 वर्सांनी, पयशे खंय गेले, स्ट्रक्चराची सेफ्टी कितें आहा कांयच कोणाक खबर ना. ट्रेनिंग क्लासीस बंद जाल्ले आहा. 4 कोटी रुपया फ्लोट केला tender for repairing the annexe, but classes aren't starting. म्हाका कळना हो ही बिल्डींग कोणा खातीर ती. मुखेल चेअरमॅनान सांगलें एक कमिटी करता म्हणून ऑफ आर्टिस्ट, ही ताणें करची basically to oversee the work. आनीक हांव मंत्र्या कडेन मागता की हातूंत फक्त राजकारणी भरूं नाका, थोडे जे कल्चरान आशिल्ले इनवॉल्व कर, ते लोकांकूय इनवॉल्व कर आनी एक एक्झॅक्ट टायम लायन दी ज्या म्हणसर हो पाय तियात्रिस्ट हॉल आनी ब्लॅक बॉक्स उगडे जातले आनी exact date by which the training classes will begin. म्हाका दिसता हे सगळे रवींद्र भवनाचेर एक व्हायट पेपर तुमी दिवपाची गरज आहा. आनीक मडगांवान ह्या वर्सा बर्थ सेंटेनरी सेलिब्रेट करची. के वैकुंठ म्हणून एक व्हडलो मनीस, मारियो मिरांद आनी लक्ष्मण पै तिगांयच्यो सेंटेनरीज आहा, ह्यो तुमी सेलिब्रेट करच्यो म्हणून हांव मागता. स्पोर्ट्स डिमांडान टच करता fast. Sports authority is in a state of rot. Speaker sir, recruitment rules have been diluted. Under-qualified individuals with short-term certificates are appointed as coaches, while national level athletes with NIS diplomas are sidelined. Less than 30 of the 115 coaches hold the required qualifications. हांव मागता की महेश कवळेकर, राव राव मातशें राव, तुका सांगलां हांवें 10 आउट ऑफ 25 ते अजून 6 जाता ते, मातसो राव. हो महेश कवळेकर म्हणटा national level weight lifter, same हो तुकाय वळखता, बरो body builder, national level weight lifter, रोहनूय ताका वळखता. ताका न्याय मेळपाची गरज आहा. तो he is serving you as a contract on contractual basis as a gym instructor, while others with no credentials are holding regular post. And this is nowhere does it this type of thing happen. तो हे रे NIS coach बी रे. सो बेसिकली हांव मागता की गव्हर्मेंटान recruitment rules national standardize align करचे आनी कोचिंग क्रेडेन्शियल्स चॅक करचे. आतां हांव एक्सायजाचेर येता. एक्सायज म्हणटा हे दिसांनी सामकें सॉलीड चल्लां. आजूच एक वैभववाडी म्हणटा थंय पुलिसान ट्रक धरलो, एक व्हडलो कंटेनर, आनी गोंयचो सोरो तो अजून मेरेन मेजीत आहा. कितलो धरला तो अजून कळना. टील लास्ट हांव भितर सरचे पयलीं चॅक करता, मेजीत आहा. ते पळय ते व्हडले पयशे आमी हातून बी कशे मेजतात खंय रे, आमच्या तिरुपती बी ते पयशे मेजपाक पळय इतले आसता, तसो तो सोरो सोंपना, मेजीत आहा सकाळच्यान. आनी जर पळोवंक गेले जाल्यार एक हाजेरूय एक स्टिंग करूं येता. गोंयांतल्यान खंय एवरेज 100 ट्रक इलिगल सोरो गोंयचो एवरी मंथ क्रॉस जाता. Each truck carries liquor worth 20 to 25 lakhs. सादें इकॉनॉमिक्स करूया, बजेट न्ही म्हणून. ब्रायब खंय कितली, 50 ते 70 हजार रुपया कलेक्शन एजंट पणजे येवन घेता. चेक पोस्टाचे 3,000 रुपया per truck per month excise guard घेता. आतां पत्रादेवी चेक पोस्टाचेर पळय, 30 इलिगल ट्रक पर मंथ म्हळ्यार 90,000 रुपया गार्डांक गेले. आतां मल्टिप्लाय कर, 100 ट्रक इंटू 25 लाख म्हळ्यार कितले जाले, म्हयन्याक 25 कोटी जाले. वर्साक कितले जाली, 300 क्रोर इंडस्ट्री. फक्त एक पत्रादेवी चेकपोस्ट चॅक करा तुमी हें कशें चल्लां तें. आनी सॉलीड चल्लां. आनी फुडें कशें की ताणें जर धरलो तुका जाल्यार तुवें खंय वचून सांगपाचें जय माता दी म्हणून. स्पीकर सर, हांव वैष्णोदेवी बसपी, पूण हें कितें वीट आयला आयकून हें जय माता दी म्हणून जर सांगलें जाल्यार खंय ताका कळटा की हें प्रोटेक्टेड म्हणून, हें आनी कांय उलोवपाचें ना, सोडून दिवपाचें म्हणून. ही परिस्थिती आहा. आनी ही जर आतां एक्शन जायना जाल्यार आनी स्टिंग ऑपरेशनां आमी करची पडटली. आमी या दाजी, हांव आनी तूं ते ट्रक घेवन, मागीर पळोवया खंय पावता तें फुडें. आतां हें पळय तूं, पत्रादेवी लिकर दवरलो, जे मनशान धरलो ताका 3 ना 2 म्हयन्यांनी ट्रान्सफर केलो. आतां तो आल्तिन्याक हेड ऑफिसाच्या कॅन्टिनान बसला असो सुकता. म्हळ्यार एक ऑनेस्ट ऑफिसराक आमी कितें करतात, ताका स्मगलिंग धरलें म्हणून ताजेर एक्शन घेतात. आतां केरी चेक पोस्ट पळय, एक गाडी धरली 700 बॉक्सीस लिकर घेवन, डॉक्युमेंट विचारले जाल्यार ताणें Karnataka registered RC book, Rohan मातसो आयक, कर्नाटका रजिस्टर्ड आरसी बूक दाखयलो, व्हेकल नंबर सोदलो आनी तो जर चॅक केलो जाल्यार तो पोरवरीचो लायट मोटर व्हेकल मेळ्ळो. एक ट्रक धरलो रे, 700 बॉक्सां सोऱ्याची हाडली, खंय धरलो, केरी चॅक पोस्टाचेर. गोंयचो नंबर प्लेट हाडली, ती नंबर प्लेट जर चॅक केली जाल्यार it was of a light small vehicle in Porvorim. This was actually a truck from Karnataka. मागीर official trace the liquor brand to a distillery in Sattari. Owner admitted to producing only 150. आपल्यान केल्या पूण 700 न्ही 150 म्हणटा तो, म्हळ्यार उरिल्ले 550 खंयच्यान आयले? कोण हें चलयता रॅकेट? दुसरे सायडीन नवसारी एक इलिगल डिस्टिलरी गुजरातचे पुलीस येवन पिसुल्ले सत्तरी बंद उडयता. गोंयच्या गव्हर्मेंटाक आनी गोंयचे पुलिसेक तांणी लेटरूय बरयलें. कितें एक्शन घेतली गोंयच्या सरकारान? सो हें हातून जर तुमचें हें डबल ट्रिपल चोपल इंजीन जर इनवॉल्व ना जाल्यार कोण आहा? आनी ते सोड, एक गोंयचो एक्सायज ऑफिसराक कर्नाटकान अरेस्ट केलो, स्मगलिंग करतालो म्हणून. सो हें कितें जाता? तुमी परिस्थिती खंय पावयल्या ती पळया तुमी. आनी तुमी बजेट इतलें सगळें आसून म्हणटात कितें सरप्लस बजेट. म्हळ्यार चिंता तुमी, this is all link to loss of revenue. False number प्लेटी घेवन ट्रक स्मगलिंग करतात. गोंयच्यो distilleries are producing more than declared. Declare एक करता आनी हे, आनी इंटर स्टेट पुलीस बिलीस सगळे इनवॉल्ड आहा. सो हांव मागता की एक इंडिपेंडंट प्रोब जावचो इन लिकर स्मगलिंग. ह्या रावत म्हणटा जो ऑफिसराक काडून व्हरून सुकयला थंय, ताका रिइन्स्टेटमेंट जावचें. एक्शन टेकन रिपोर्ट नवसारी स्टेशनाचो सांगचो आनी डिपार्टमेंटल इन्क्वायरी हे पुलीस ऑफिसर अरेस्ट जाले तांचेर करची. एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, राव रे, ओगी हें जावं नाका, राव. आतां एकूच लास्ट विजिलन्स सांगता आनी काबार करुया आनी इन्फॉर्मेशन उरलें. आतां विजिलन्सान एक लेटर आहा 23/6/2020. हें कितें? This is a letter address to the SP ACB vigilance. By whom? By the director of education. ते कितें म्हणटा की एक मिस कादरी नरिसा जैनाब गुलाम हुसेन हे बायलेन school employee with an intention to defraud the government has submitted fake certificate one after the other, and the appointment of the principal of the school concerned is itself done erroneously. म्हाका दिसता तें बरयता ती, it seems the school is working in tandem with some fake certificate racket with an intention to misappropriate government funds. The directorate has initiated process of withdrawal of above teacher. हें म्हाका दिसता सगळ्यांक खबर आहा कितें तें. आमच्या नावेलीच्या आमदाराक खबर आहा, तुमचे मडगांवच्या आमदाराकूय खबर आसतलें. हें सगळें फामाद आहा आमच्या साश्टीन की इश्कोलां जाल्या, इश्कोलाचो हें जाल्या कितें रे तें. आतां आमी दिल्ली पब्लीक स्कूल बी स्टार्ट करना, तशी ही स्कुलां घाल्या सगळीं फेक फेक डिग्रीची स्कुलां. तातूंत कितें आपली बायल, आपुणूच, आपलोच भाव सगळे टिचर जातात. ते कोण भायर जो आहा ताजीय सॅलरी मेळटा. हें हांव फाल्यां सगळें एज्युकेशनाचे डिमांड्साक सारकें काडटा. आज तुवें म्हाका थोडो टायम दिलो. आतां एक इन्फॉर्मेशनाचेर येता. एकूच एक परिस्थिती, हे सगळी जाता पळय, रिपोर्टर पळयतात, हें सगळें जाता. हांवें एक प्रश्न घालो की सरकारी एडवर्टीजमेंट हे दिता ताजें म्हाका डिटेल दिवच्यो म्हणून. म्हाका उत्तर कितें आयलें? आन्सर is व्हॉल्युमनस आनी एलाव केलो ना. आतां कोट्यांनी रुपया टॅक्स पेयराचे पयशे मिडियाकूय वतात, एडवर्टीजमेंट म्हणून दितात. आनी म्हाका क्रेडिबल रिपोर्ट आहा की एक staff from a top office of this government phone senior reporters instructing them to publish news. बाबा अशीच हांव ओपोजिशन आमदाराचेर अशी येवंक जायना, हो हात केलो जाल्यार असो दिसूंक जायना, अशें हें सगळें इमर्जन्सीच्या टायमार ते हाजे कडच्यान वताले. कोण रे तो आमचो हो शुक्ला, विद्याचरण शुक्ला, तसो हो ऑफिसर विद्याचरण शुक्लाच्या लेवलाचेर ना रे तो, पूण ताका ती पावर तो वापरता. आनी जेन्ना एक व्हडली जर्नलिझम चलोवपी मिडिया हावस जेन्ना इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनी जाता, तेन्ना आनी लोकशाय खंय उरतली? खंय उरतलें राजकारण? हें बरो एक एक कंपनी, इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनी जर जाली, एक बरी मिडिया कंपनी, खंय पावलें? स्पीकर सर, हें बंद जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता this is a global trend which is going to lead to autocracy. Goa is not immune to this. Goa also is now coming to this. आनी हांव मागता की ज्यो ह्यो मिडिया हावसीस आहा, हे स्मॉल टर्म पयशे चिंतप ना. You are setting a rot. The rot is such, that is what our Satyapal Malik ji said. ताजे खातीर हांवें ताका कंडोलन्स मागिल्लें, कित्याक ताणें सांगिल्लें की गोंयांत भरमसाठ करप्शन चल्लां म्हणून. आनी ताजे खातीर ताका आज लोक मानतात की spoke truth to power. Chandrakant Shetye. खरें उलयलो म्हणून. आनी खरें उलयलो आनी ताजे खातीर तो आज वयर गेलो जाल्यार पसून ताज्या आत्म्याक शांती मेळटली, कित्याक ताणें गोंयची परिस्थिती खरी सांगली म्हणून. पूण तुमी कितें केलें? ताका धक्क्याक फ्रासीक केलो, दुसऱ्या दिसा घालून उडयलो आनी सोमतो ट्रान्सपोर्ट प्लेनान पॅकेज करून धाडलो. ही परिस्थिती गोंयच्या गव्हर्नराची, ज्या मनशान तुमचें काश्मीर साल्वार करून दिलें तुमकां. हेंच तें बाबू हो चंद्रकांत शेट्ये. गोविंद गावडे सांगतालो कितें तें, कितें तें सांगतालो, कामा पुरते मामा म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आजचे जे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलो आनी अपोज the cut motion. सगळ्यात पयलीं हांव आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे मना पासून धन्यवाद म्हणटा. आमच्या बिचोलेन कला भवन नासलें आनी ताचें फावंडेशन स्टोन करून आज लास्ट 3 म्हयने कामूय सुरू आसा. सेकंडली जे वॉटर डिपार्टमेंट आसा आमच्या खास करून गांवांनी मेणकुरे सा आनी लाठंबार्से हांगा 10 MLD water प्लांटाचे कॉस्टिंग अराउंड 60 कोटी, ताचे फावंडेशन घालून ताचें काम लास्ट 3 म्हयने सुरू आसा. बाकी खुबशे प्रोजेक्ट अंडर पीडब्ल्यूडी सगळे केले. हांव एक दोनूच मिनटां घेता. म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा मुख्यमंत्र्याक की आमच्या बिचोले मुन्सिपाल्टीन स्पोर्ट्स ग्रावंड ना. आतां बेजीक इशू आसा तर आमच्या कडेन थंयसर खंयची रेव्हेन्यूची नाजाल्यार गव्हर्मेंटाची खंयच्याच डिपार्टमेंटाची जागा ना. सो म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट, आमचो जो स्पोर्ट डायरेक्टर आसा doctor Ajay Gawade, very efficient, young, active आसा, ताका आनी मुख्यमंत्र्याक दोगांयकूय सांगता की जागा एटलिस्ट फुडल्या एक वर्साक एक्वायर करा. डेव्हलपमेंट करपाचें आमी मागीर पळोवं येता. आणि ही जागा खरीच जाय, कित्याक आमची बिचोली मतदारसंघान मतदारसंघ रुरल आनी अर्बन आसा. रुरल सगळी कडेन प्रत्येक गांवांनी ग्रावंड आसा, खंय ना थंय केल्ले आसात, आमच्या सरकारान केल्ले आसात हल्लीच म्हज्या पिरियडाक. पण अराउंड आउट ऑफ 30,000 पॉप्युलेशन, 15,000 पॉप्युलेशन मुन्सिपाल्टीन आसा आनी ह्या मुन्सिपाल्टीच्या भुरग्यांक आमच्या कडेन ग्रावंड ना, सादो स्विमींग पूल ना. स्विमिंगान जर ट्रेनिंग वतले जाल्यार तांकां पेड्यान येवचें पडटा. कितकेशेच भुरगे आमचे रणजी ह्या क्रिकेटाक खेळटात. सगळ्या खुबश्या स्पोर्ट्सांनी आमचे भुरगे एक्टीव आसा, खंयच कमी ना. सो ग्रावंड हो जाय. म्हाका खबर आसा मुख्यमंत्र्याचें सेईंग कितें आसा की आमच्या गोंयभर 153 ग्रावंड आसा आनी खंयचे कडेन ते वापरनात चड. पण अकॉर्डिंग टू मी ग्रावंड बी हे जे आसतात हे कितें सबंदीच वापरपाक नासता. हे भुरग्यां खातीर, जे जे भुरगे इंट्रस्ट आसा स्पोर्ट्सान तांच्या खातीर, तांचो फिजिकल एक्टिविटी मेंटेन करच्या खातीर कितलींशीं स्कुलां आसा. दुसरें म्हणजे आमचो खरपाल म्हणून गांव आसा, थंय देवस्थानान 25,000 जागा डिपार्टमेंटाक ट्रान्सफर करता, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक. चडसो प्रोसेस जाल्लो आसा. फक्त लास्ट जो प्रोसेस आसा तो आमचो स्पोर्ट डायरेक्टर अजय गावडेन अंडर the leadership आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या तो ट्रान्सफर करून घेवचो आनी जाता तितलो बेगीन तो ग्रावंड करचो, कित्याक ही त्या लोकांनी मुद्दाम म्हणून त्या जागा दिल्या फक्त स्पोर्ट्साच्या डेव्हलपमेंटाक करपाक. Coming to police department, police department आमचे जे 2001न 1200 पुलीस भरलेले, भितरले 350 पुलीस अजून त्यांचे प्रमोशन करचे उरले. लास्ट 24 वर्सां जाली. तांचे जर प्रमोशन जायना जाल्यार तांकां खंय तरी डिमोरलायज जातले. मुख्यमंत्र्यान कितलेशीच म्हाका दिसता डिपार्टमेंटांनी प्रमोशनां केला, पुलीस डिपार्टमेंटांनी हायर रँक ऑफिसरांचे केल्ले आसा. हांची तांच्यांनी कन्सिडर करचे. सेकंडली, पुलीस डिपार्टमेंटान till at the level of PSI officer ते तांकां मोबायल चार्जीस दिता. पण ऑफ लेट कशें आसा, even police constable, head constable, ASI हे सुद्धा लोक मोबायल सरकाराच्या कामा खातीर वापरता. खंय तरी तरतूद करून एक फिक्स अमाउंट तांकां मोबायल बिलाक म्हणून दिवपाचो अकॉर्डिंग टू अ ग्रेड. हांव अशें म्हणना की तांचे फूल बील करचें, कित्याक ते आज कशें आसा, मोबायला शिवाय कसलें कामच जायना. Coming to fire department, fire department under the leadership of आमचो डायरेक्टर नितीन रायकर खूब बरें काम करता. फक्त आमचे जे फायर स्टेशन अंडर जीएसआयडीसीचे बांदपाचें काम लास्ट 4-5 वर्सां सुरू आसा, खूब स्लो पद्दतीन आसा. म्हाका एश्योर केला जीएसआयडीसी एमडीन की काम फास्ट घेता म्हणून, मार्च पर्यंत सोंपयता म्हणून. मुख्यमंत्र्यान तातूंत लक्ष घालून ते काम सोंपोवन घेवपाचें. दुसरें म्हटल्यार फायर फायटर खूब बरें काम करता आनी ते रिस्क घेता, म्हणजे तांकां रिस्क अलावन्स आसता. आनी I am sure मुख्यमंत्री हो रिस्क अलावन्स कन्सिडर करून तांकां तांचो जो फायराचो जो रिस्क अलावन्स आसा तो दितलो. एक उलोवपाचें म्हणजे आरडीएचेर उलोवपाचें, ते नरेगाचे जे रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सी आसा ताच्या अंडर ते ग्राम रोजगार सेवक आसता, प्रत्येक पंचायतीन आसता आनी फूल गोंयभर अराउंड 150 आसात आनी तांचो टोटल स्टाफ अराउंड 200 आसा. आणि हे अपॉइंट केल्ले 2008न केल्ले, 2013न केल्ले, 2021न. आनी म्हाका हे ग्राम रोजगार सेवक हेंचे तांकां आतां कितें तरी 21,000 पडटात. राजस्थान गव्हर्मेंटान तांचे 1000 वयर आसले, ह्या सगळ्या हांकां तांच्यांनी परमनंट केल्ले आसा आनी ताचे जजमेंट सुद्दां आसा, सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट सुद्दां आसा, ती जग्गो वर्सीस युनियन ऑफ इंडिया. तेचेर क्लियर कट क्रायटेरिया दिल्ला की एक कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ जर तुम्ही प्रॉपरली रिटीन, म्हणजे सगळे जर एक्झाम बी घेवन जर घेतला, ताका फिक्स करू शकता. हे आता कशें आसा, खुबशे जाणांक 10-15 वर्सां जाली, they cross the age of 45, ते आतां खंय एप्लायूय करूं शकना. सो सरकारान तांच्या वाटेन पॉझिटिव्ह रावपाचें. आनी ते डिफरंट आसा, ग्राम रोजगार सेवक योजना आसा, प्रोग्रामर आसात, भितर इंजिनियर्स आसात, सगळे मेळून 200च आसात ते स्टाफ. तांचो कितें इशू आसा तो आमच्या सरकारान जाता तितलो बेगीन सोडोवपाचो. लास्ट एक उलयतना पीडब्ल्यूडी कडेन, पीडब्ल्यूडीन म्हजें जर आतां हांव हे उलयता जी म्हणजे अटेन्शन हाडपाक, बाकी हेचो अर्थ कितें, बाकीची सगळीं म्हजी कामां जातात. साळ पुनर्वसन एक शाळा आसा. ही शाळा जेन्ना फर्स्ट इयर आमदार आसलो तेन्ना पीडब्ल्यूडीन डिसायड केली it is not viable, म्हणजे स्टेबिलिटी ना, तेचो रिपोर्ट आयलो फ्रॉम जीईसी आनी ती डिमॉलिश करची म्हणून केली. मागीर टेम्पररी त्या लास्ट 2 वर्सां भुरग्यांक एका प्रायवेट घरान शिफ्ट केल्ली आसा. आतां considering it is a school, म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा पीडब्ल्यूडीच्या सीईक पार्शेकार आसा, तो खूब एक्टीव आसा, की हे जे स्कुलाचो प्लॅन जाला आर्किटेक्चरान पळयला आनी बरो प्लॅन केला, ताका लीफ बसयला, तांच्यांनी हॉल केला. म्हणजे पयलीं नुस्तो प्लॅन केलो, हांव सांगली you have to build a school कशें फुडल्या 25 वर्सां खातीर प्लॅन बरो आसा, पण प्लीज जाता तितले बेगीन हे स्कुलाचें काम सुरू करचें. कित्याक ही जी शाळा आसा ह्या शाळेन जी भुरगीं डे बाय डे वाडटात आसात आनी आमचो मुख्यमंत्री सदांच म्हणटा ह्या शाळांक आमी सपोर्ट करपाक जाय. बाकीचे हांव थँकफूल म्हणटा मुख्यमंत्र्याक. मुख्यमंत्र्यान हांव on the floor of house सांगता, केन्नाय हांव फायल येयल्ली ती पीडब्ल्यूडी आसूं डब्ल्यूआरडी खंयच्या हाडवर केन्ना ना म्हणून ना. केन्ना केन्ना आमकांच दिसता आमचेच लोक केन्ना केन्ना एनओसी दिवपाक किंवा खंयचो जर रस्तो आमी जर घेतलो जाल्यार कोण तरी आमचे कडेन कशें आसता बारीक बारीक गोश्टी डेव्हलपमेंटाचे कडेन राजकारण करप, कोणाक फुडें काडप आनी ती कामां हाडप ही जाता. सो सरकारा सायडीक तर कांयच प्रॉब्लेम ना. देव बरें करूं म्हणटा. Speaker sir, I rise to speak on the demands listed before this house today while supporting the demands. Speaker, I come to the first demand, that is demand number 17, police. First, I must express my thanks to the Chief Minister, because in the budget, he had declared that South Goa Police Headquarters building, which was constructed many years before, will be repaired, refurbished. आमी जाणात सगळे, पुलीस म्हणजे सेक्युरिटी, पुलीस म्हणजे लॉ अँड ऑर्डर. पुलीस आसल्यार बरे आसल्यार जनता सेफ रावपाची. सो जनतेचे रक्षक पुलीस अशें एक समीकरण आसा. आनी म्हणून म्हाका दिसता पुलिसांक नॉर्मली पुलीस हे निग्लेक्टेड जातात. आमी सदांच पळयता एक्सपोजिशनाच्या वेळार पुलिसांनी एक्सलंट काम केलें ह्या खातीर. पूण नॉर्मली पुलीस कारण व्ही I Ps येता, प्रायम मिनिस्टर येता, राष्ट्रपती येता, उपराष्ट्रपती येता, पुलिसाचेर भयंकर टेन्शन आसा. They work under lots of tension. पूण नॉर्मली पुलिसांक प्रजा सदांच पुलिसांक कितें जालें की पयलीं ब्लेम पुलिसाचेर घालता. आज संवय जाल्या, जी सरकाराक गाळी मारता तशें सगळ्यांत पयलीं पुलिसांक गाळी मारता. म्हणजे एक हांव तरी आसतना गोवोरमेंटाच्या नजरेक हाडून दिता की मडगांव शहरांत कोंकण रेल्वेचे main junction is located in Margao. So influx takes place in Margao via railway station. आनी खुबशे जाण चोर पळय आसता, खंय चोरतात बिरतात, ते रातचे येतात आनी 3 वरां ती बी ट्रेन धरतात आनी वता. कारण कंटिन्युअस ट्रेनी आसता, 60-70 ट्रेनी आज मडगांव स्टेशनांतल्यान वता. So you require little more strengthening. ते ते जर रेल्वेचेर जर सारके वॉच दवरतलो भायर सरता वता जाल्यार तांकां मडगांव पुलीस स्टेशनाक एक 20-25 स्टाफ एक्स्ट्रा जाय. ते ऑलरेडी हांवें रिक्वेस्ट केल्ली आसा, चीफ मिनिस्टरान दिताय म्हणून सांगलां, ताणें तें बेगीन दिवचें. त्याच भशेन फाटीं कॉन्स्टिट्युएन्सीची मिटींग घेतली, थंय एक रेस केल्लो प्रश्न, एक एडिशनल जीप, तांचे कडेन एक जीप आहा, एक एडिशनल जीप आनी एक vehicle to lift four wheelers. Four wheelers पार्किंगांतल्यान नॉन कसलेय दवरता, रस्त्यार दवरून वता, त्यो काडटले जाल्यार तांकां एक व्हेकल जाय. ती व्हेकल दिली जाल्यार तांकां पयशे रिकवर जाता, कित्याक लोकां कडल्यान पेनल्टी मारता ते सगळे तांकां वता. Speaker sir, demand number 21, PWD. पीडब्ल्यूडीचेर हांव एकूच सजेशन करता आनी जें हांवें फाटीं एकदां सांगिल्लें, हॉटमिक्स करता पळय, हालीं ट्रेंड कितें जाला, हॉटमिक्स आसा त्या लेवलाचेर आनी हॉटमिक्स घालता, ताजेर तिसरें हॉटमिक्स घालता. आनी खूब कडेन मडगांवांत गार्डनाचो फुटपाथ हो रोड लेवलाचे सकयल गेला, हॉटमिक्स वयर जाला आनी स्टेशन रोडा वयलीं दुकानां ही सकयल गेल्या, हॉटमिक्स घालून घालून लेवल वयर आयला. पूण हांवें सजेस्ट केल्लें की तुमी आतां मुखार टेंडर काडटा आसतना एक स्पेसिफिकेशन घालपाक जाय कंपल्सरीली की आसा ते लेयर पयलीं स्क्रॅच करून काडपाक जाय हॉटमिक्साचे आनी मागीर हॉटमिक्स घाला. बिलकॉन ते दिलीप बिलकॉनान मशिनरी हाडिल्ली, जे जुवारी ब्रीज बांदताले, ताणी फूल रोडा वयले सगळे हे काडले, हॉटमिक्साची कार्पेट सगळी काडली स्क्रॅच करून, that they use for again creating a hotmix. आनी थंय लेवल हें नवें घालें, हॉटमिक्स लेयर नवें घालें, लेवल सेम उरता. हें हें मातशें अत्यंत ह्या खेपे हाजे मुखार जितलीं टेंडरां येता त्या टेंडरान हें कंडिशन घालचें, हें स्पेसिफिकेशन इन्क्लूड करचें, जाय जाल्यार ती मशिनरी कंपल्सरीली हाडपा लावची contractor. Speaker sir, demand number 26, fire and emergency. The first time ह्या डिपार्टमेंटाक एक गोंयकार मेळ्ळा जो हो डिपार्टमेंट हेड करता आनी एक्टीव आसा, काम करता. आतां तांकां खूब कडेन म्हाका दिसता इक्विपमेंट जाय पडटा. म्हणजे पयर हांवें पळयलें, पयर फाटीं उजो लागलो तेन्ना 2-3 मशिनरी इमिजिएटली ताणें फायर टेंडर्स बी अरेंज केली, हाडली आनी उजो रोखडोच कंट्रोलाक आयलो. पूण मेन प्रॉब्लेम कितें जाता आतां, आतां नवी टॅक्नीक खूब आयल्या, क्रॅश फायर टेंडर्स मेळटात. बॉम्बे बिंबे सगळ्या तांणी क्रॅश फायर टेंडर्स जाता, VIPs येता, हेलिकॉप्टर लँड जाता आनी कितें जाता तेन्ना क्रॅश फायर टेंडर रेडी आसता. म्हणजे वतान 1-2 टेंडरां, एक मडगांव, एक पणजे, म्हणजे नॉर्थाक सावथाक 1-2 टेंडरां जर सरकारान हाडलीं जाल्यार ताचो फायदो तांकांय जातलो. त्याय भायर थोडे इक्विपमेंट्स तांकां नवे दिवपाची गरज आसा. ते इक्विपमेंट्स जर मातशे तांकां दिले आनी डिपार्टमेंट जर मातसो स्ट्रेंथन केलो, कित्याक हालीं दिसान दीस केसी वाडत. पावस पडलो, झाडां मेली की पयलो फोन फायर ब्रिगेडीक वता. मोटीं झाडां आसलीं जाल्यार फायर ब्रिगेडीक सोदतात, तांकां झाडाचेर चडपाक तांचे कडेन तितले लेवलाचें हें नासता. म्हणून हे जर इक्विपमेंट थोडे तांकां दियत जाल्यार fire department may be more effective आनी मातशी इफेक्टीव जातली अशें दिसता. स्पिकर सर, थंयच्यान हांव GSID कडेन वता, फायनान्सा कडेन वता. फायनान्साक GSIDC is already executing some works in Margao. I am thankful to the chief minister because he has asked GSIDC to undertake 2-3 कामां ऑलरेडी चालू आसात. आनीक एक काम लेट पयर अप्रूव केल्लें आसा, तेंय चालू आसा. पूण हांव I am requesting chief minister to look into this request. Government servants Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Ayes. Those against may say noes. Ayes have it, ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of this House is extended by 2 hours. Speaker sir, फायनान्साचेर उलयता आसतना म्हाका एक रिक्वेस्ट करून दिसता की हावस बिल्डींग लोन फॅसिलिटी जी पयलीं गव्हर्मेंट सर्वंट्साक आशिल्ली ती मदीं गव्हर्मेंटान बंद केली. आमी हांगा हावसाक रेज केलो प्रश्न, चीफ मिनिस्टरा कडेन डिस्कशन केलें आनी जांकां HBA आशिल्लो, HBA loan facility आशिल्ली, जांणी लोन घेतिल्लो तांकां ती परती रिस्टार्ट केली, मातशी मॉडिफाय केली आनी परत रिस्टार्ट केली. पूण नवे कोण घेवपाक सोदता तांकां ती बंद आसा. म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान ते रिकन्सिडर करचें because it helps the government servants to a large extent because they give तो लो इंट्रस्ट रेट 2% आसता with the government covering the remaining interest. ताजेर गव्हर्मेंटान विचार करून it can give tremendous relief to the government servants. Speaker sir, demand number 42, sports and youth अफेर्साचेर उलयता हांव. गोंयांत इंटरनॅशनल नॅशनल इव्हेंट्स दिसान दीस जायत आसा, पूण तांत सगळ्यांत म्हत्वाचें फुटबॉल हो गोंयकाराचो खेळ अशें आमी म्हणटात आनी फुटबॉलाचो स्टँडर्ड दिसान दीस डावन जात वता अशें एक सादारण मत आसा सगळ्यांचें. आनी म्हणून फाटीं चीफ मिनिस्टरान पुढाकार घेवन एक फुटबॉल समीट मडगांवां BPS क्लबान घडोवन हाडलो आनी त्या समिटान बॉम्बेच्यान खंयच्यान सगळे बरे बरे प्लेयर्स आयले, एडमिनिस्ट्रेटर्स हाडले, तुगेले टिम्साचे ओनर्स आयले, अशे खूब जाणांनी पार्टिसिपेट जाले. म्हाका तांणी त्या ऑर्गनायझींग कमिटीचो चेअरमॅन केलो आनी तो रिपोर्ट मागीर आमी तेन्नाचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर दोगांकी सबमीट केलो. I am happy to tell that chief minister provided a budget of 5 crores of rupees in the last budget, specially to implement the suggestions which come out of this summit. म्हणजे पयले खेपेक सिरियसली फुटबॉलाचो स्टँडर्ड इम्प्रूव करपा खातीर हे गव्हर्मेंटान केल्लें आसा. So I must thank, I am thankful to the chief minister. आनी म्हाका खात्री आसा की तातूंत आल्बर्ट कुलास, कायतान अशे खूब जाण इनवॉल्व आशिल्ले, GFAचो प्रेसिडेंट बिजडेंट, आनी they will definitely do something because तांचे रिकमेंडेशन्स बी बरी आसा. फेज वायज केल्या, फर्स्ट फेज, सेकंड फेज अशें, आनी फर्स्ट फेजाचे करपाक तांकां पयशे बजेटांत प्रोविजन केल्लें आसा. They have been asked to submit a detailed programme. Speaker sir, second म्हणजे आमी सदांच डिमांड करता. हांव ह्या हावसांत प्रश्न रेज केलो की कोचीस सगळ्या डिसिप्लिनाक कोचीस कमी आसा आनी तातूंत आपलो स्विमींग असोसिएशन स्विमिंगाक कोचीसच ना, सगळे कोचीस जाणटे जाल्यार नवे घेना, नवे येना. So chief minister had promised that time that he will allow, make a scheme where association can take the coaches, government will pay, and while selecting the coach you take the representative of the Sports Authority of Goa, and accordingly government has approved 2 coaches for the swimming association, Goa Swimming Association, which they will now go for filling up the post. I am thankful to the Chief Minister for approving that proposal. Speaker sir, निमाणे हांव आर्ट एंड कल्चराचेर येता. आर्ट एंड कल्चराचेर बेजिकली मडगांवचें रविंद्र भवन म्हणजे बांदल्यार कितलीं वर्सां जालीं, आमी थंय इफ्फीचो इनॉग्रल फंक्शन सुद्दां केल्लें त्या वेळाचेर, पूण तें मागीर जितलें ज्या प्रमाणान मेंटेनन्स जावपाक जाय आशिल्लें त्या प्रमाणान मेंटेनन्स जालें ना. आज ताचें मेंटेनन्सा खातीर तें घेतिल्लें आसा. म्हाकाय खबर आसा की आर्टिस्टांक खूब त्रास जाता. हांव चीफ मिनिस्टराकय सांगलां की ऑलरेडी टेंडर चीफ मिनिस्टरान मातशें तें फास्ट बोर्डाचेर घालून, म्हणजे चड टायम काडना आसतना शॉर्ट नोटीस करून टेंडरां काडून सगळीं टेंडरां ओपनूय जाल्या. आनी आदी म्हाका ताणें चीफ मिनिस्टराक I have told him the tenders are open, he has said they immediately ask them to give work order so that work can commence without waiting for further formalities. कारण ते तांकां तांकां तियात्राचे शो करपाक मेळना, तियात्रिस्तांक ते रिक्वायर ना जाल्यार तांची कॅपेसिटी जायना. Ravindra Bhavan has a bigger capacity, other halls have less capacity, economics workout जायना. म्हणून तांकां तांचे सगळे सेंटिमेंट लक्षांत घेवन आमी म्हणलें की जाता तितले बेगीन तें करप, वॉर फुटिंगाचेर तें करप. आनी first time PWD has acted fast, म्हणजे पीडब्ल्यूडीक जाय जाल्यार पीडब्ल्यूडी काम फास्ट करपाक शकता हें म्हाका त्या हातूंतल्यान दिसून आयलें. तांणी भयंकर फास्ट केलां because it serves the purpose. तुजो हेंय ना, मेन ऑडिटोरियम बंद आसा, ब्लॅक बॉक्स बंद आसा, म्हणजे अशे परिस्थितींत जाता तितलें फास्ट काम करप हे खातीर ऑलरेडी इशू दिल्ल्या. म्हाका खात्री आसा की एक 2-4 दिसां भितर काम स्टार्ट जातलें आनी टायम बाउंड प्रमाणान तें कंप्लीट जातलें, ताचो फायदो सगळ्यांक जातलो. Thank you speaker. हा, एक एक एकच लास्ट एक हांव सांगपाक विसरलो की information and publicity 56 first time in the state we had a international Bulbul children's festival. हे म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर आयला इनॉग्रेशनाक, क्लोजिंगाक, रोहनूय पावला, पूण इतलो सुभाषूय पावला, सुभाष तूं फळदेसाय आयला, पूण इतलो बरो रिस्पॉन्स त्या इंटरनॅशनल चिल्ड्रन्स फिल्म फेस्टिवलाक मेळ्ळो की even chief minister was surprise. मोठ्या हजारांनी भुरग्यां म्हणजे स्कूल जर रावता सारकी केन्ना फेस्टिवल जातलो काय म्हणून, आनी जेन्ना चीफ मिनिस्टरान थंय विचारलें पब्लिकाक तुमकां हो फेस्टिवल परतो जाय काय म्हणून, युनॅनिमस सामको वॉयस सगळ्या भुरग्यांचो आनी पेरंट्साचो की फुडल्या वर्साय आमकां हो जायच म्हणून. आनी chief minister declare will make it a permanent venue for the international Bulbul children's film festival. म्हाका खात्री आसा की ह्या हातूंतल्यान अत्यंत बरी पब्लिसिटी गव्हर्मेंटाक मेळटली आनी गव्हर्मेंटाची ती पिक्चरांय बरी दाखयतात, कसलीं पिक्चरां दाखयना, पिक्चरां थोडी एकदम बरी इन्फॉर्मेटीव पिक्चरां दाखयतात, भुरग्यांचेर संस्कार करणारी पिक्चरां दाखयतात, तातूंतल्यान भुरग्यांक कितें शिकपाक मेळटलें. ह्या एजाचेर तांचेर जर संस्कार जाले जाल्यार तांकां ते संस्कार जावपा सारकी पिक्चरां तांणी हाडून दाखोवपाक लायल्या, तीं दाखयल्या. तारे जमी पर म्हणटा तो कन्सेप्ट बेंगलोरच्यान तांणी हाडून तें दाखयलें. You take the children in the सामकें एस्ट्रॉनॉमिकल वर्ल्ड म्हणटा त्या भशेन, तातूंतूय भरपूर रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या वर्साचो चिल्ड्रन्स फिल्म फेस्टिवल हो हिस्टॉरिकली सामको बरो जातलो, which will give government a tremendous good name. Thank you speaker. Speaker sir, I rise to speak on in support of the cut motion and oppose the demands. सुरवातेक speaking on general administration, Speaker sir, the budget estimate for GAD for 25-26 stands at 17,499 lakhs. आणि हितून रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आहा 14.5 लाख आनी कॅपिटल एक्सपेंडिचर आहा 3,000 लॅक्स. पर जरी तर आमी हेजें बारीकशें एग्जामिनेशन केल्यार with the figures in the GAD, there seems to be a consistent pattern of inflation, मागीर शार्प डावनवर्ड्स रिविजन कोता आनी a significant under utilization of the allocated fund. So because उदाहरण 2024 and budgeted amount आहलो 16,660 lakhs, while the actual expenditure was stood at about 9,983 lakhs. So the idea is that a large gap between the budgeted figure and the actual spending raises question today in this GAD department about budgetary realism, planning discipline, and department's absorptive capacity. So because एक component आहा under this head under council of ministers आनी हेजो estimate 2,335 lakhs आशिल्लो. हितून salaries, allowances of ministers and the staff alone account to 2,138 lakhs. एक increase केला from 245 lakhs salary component to 305 lakhs. आता this hike should be justified by any performance based metrics, any efficiency or audit that the government has done. I believe there seems to be no justification. GAD एक inflated projection of 5,229 lakhs has been set up. आनीक ह्या हावजान सदांच एक डिबेट जाता अबाउट सॅलरीज आनी रेंट कंपोनंट. हितून 1250 लाख have been question in the past on rentals. रेंटल्साचे उलयतना, Speaker sir, this is basically a drain to the state exchequer when the state owned premises by the government are remaining underutilized. आनी एक proposal जो purchase of premises 1,000 lakhs and construction of a new administrative complex 1,000 lakhs, हे दोन्ही को एक्झिस्ट जाता without any strategic clarity. So म्हाका दिसता construction including new secretariat building आनी अ मेमोरियल, हेजे टायम लायन आनी transparency, this is what is lacking. मुखेलमंत्रीन हेजेर आमकां क्लॅरिफिकेशन दिचें. 400 लाख has been allocated to the Goa Staff Selection Commission. Now, in spite of giving the 400 lakhs, you see the deliverables, the vacancies that are pending, the vacancy clearance rate, the examination calendar, these are not reflected anyway in this particular demand documents. Because 440 lakhs have been earmarked for hospitality आणि entertainment expenses. म्हाका दिसता हे इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार आमी सदांच म्हणटा आनी for events post facto approvals major, this 440 lakhs has been earmarked. Speaker sir, आनी एक concern is the allocation of 200 lakhs towards the Uttarakhand Relief Fund. आता interstate solidarity is welcome, there is no doubt about it, but such transfers म्हाका दिसता need or should be routed to the formal resolutions of this assembly, especially as जेन्ना core administrative services are underfunded. Speaker sir, आनी एक 100 लाख for expenditures of ministers, 200 lakh for Goa Human Resources Development Corporation. This is nothing but inflated office expenses without any productivity audit. Professional service component and telephone charges without outcome, without any metrics, no justifications absolutely in this particular things. Because चोयल्यार ह्या जीएडी डिपार्टमेंटान it is become an event management department. So I urge the government की जे पट तुमी पोस्ट फॅक्टो गव्हर्मेंट अप्रुवल दिवपाक सोदता, आतां बाब दिगंबर बाब उलयला about Bulbul fest, I think this was also a post facto approval. It was also a post facto approval. Now next year if it is a permanent venue, ना ना, जालें ना, जालें ना. ते हांव सांगता, हांव सांगो तुका, पयलीं केल्लो तो, पयलीं केल्लो तो. Speaker sir, I urge the government to basically under this demands rationalize J rentals पळय आहाय. Office spaces needs to be consolidated as it is a waste of spaces lying. आणि एक परफॉर्मन्स बेस्ड बजेट फ्रेमवर्क हे खूब खूब गरजेचें. इंडिपेंडंट एक्सपेंडिचर रिव्यू ह्या डिपार्टमेंटान जावपाक जाय, जें ह्या डिपार्टमेंटान जायना. आतां येता स्पीकर सर कमर्शियल टॅक्साचे. कमर्शियल टॅक्साचे if you see, there is a reduction of almost 34% in the department's original budget allotment. Specially आज जेन्ना एक सायडीन सरकार म्हणटा की गोंयची इकॉनॉमी वाडटा, त्या वेळार एक compliance related challenges are intensifying. तुम्ही म्हणटा जीएसटी सगळे वाडलेले आसा तर आनी मुखेलमंत्री is part of the GST council. आता जीएसटीचो जो रेव्हेन्यू आसा, this is attributed to CGST, SGST, IGST and compensation cess. Because, however, if you look, the revenue growth today is not commensurate. When I say is not commensurate with the size of the gross state domestic product. हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर, कित्याक जो एसजीएसटी आनी जीएसटीपी रेशियो आसपाक जाय today in the state of Goa is at a modest 1.6%, well below the 2.55% level attained by other strong fiscal states. आज because हेजे चोयल्यार the discrepancy points to, number one, revenue leakages, number two, to gaps in registration आणि तिसरें, पुअर एन्फोर्समेंट. आता गोंयांत 28,000 active state registered जीएसटीन्स आसा. Despite having over 60,000 businesses, only 28,000 have been registered, particularly in tourism, particularly in hospitality, alcohol, construction and transport logistics. And that's because, sir, आनी एक difference is the reported turnover आनी tax liability, especially in glaring sectors like in the casinos, in charter tourism, scrap metal trade आणि liquor wholesaling. तेंगेलो reported turnover आणि tax liability, if we look, there's a huge difference. It's because under invoicing हे खूब खूब चलता डिपार्टमेंटान. मिसक्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स हे कितें कोताय ते under the concession tax rates आनी अंडर हँड प्रॅक्टिसीस आज ह्या डिपार्टमेंटान जाता. स्पीकर सर, पत्रादेवी आनी मोलें हे check post, outdated physical verification system, completely outdated. No automated alert system for any suspicious consignment or route deviation. No system that is current in the state of Goa. आता ई-वे बिल पळय आहाय तेजे व्हायलेशन जाता. इनपुट क्रेडिट पळय आहा तेजो मिसयूज जाता. Nil filing by high turnover businesses. हे सादारण जरी तर तुवें टायट केल्यार म्हाका दिसता you'll get a lot of revenue. These are the main basics today because आज central government has flagged several cases, but the state government is silent. Department needs to urgently establish a GST intelligence आणि एक data analytical cell. या GST and data analytical cell should be equipped with Aadhaar linked registration verification. खूप खूप गरजेचे. आज ज्या पद्दतीन एक AI based recognition for fake invoicing, J fake invoicing जाता in the state of Goa, एका एक AI based pattern recognition. Today you can come to absolutely everything. Because real time electricity आणि डिजिटल पेमेंट्स डेटा हे लिंक करपाक जाय, सस्पेक्टेड फ्रॉड लिंक करपाक. Because हे हे म्हाका दिसता, and he Chief Minister, right time you are part of the GST council heading the country today. I feel that this registration today, there is a high risk sector and this should be physically verified. J GST registration with high risk factors, double check them, physically verify them. Because जरी तर ह्या डिपार्टमेंटान चेक केल्यार हिंगा शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आसा. 450 सँक्शन पोस्ट आसा, 110 inspectors are absent, 64 commercial tax officers are absent. Under utilization of modernization fund हे मुखेलमंत्रीक हांव सांगपाक सोदता, सुमार 625 लाख रुपया for office building, IT upgrades, this is missing. 50 lakhs towards Altino tax complex हें दिला, it is yet to see any completion. Speaker sir, 500 lakhs for additional premises in other talukas, this is also pending. So if we see, Speaker sir, एक server infrastructure आणि एक online filing system, this is basically severely delayed. हे हांव डिले कित्याक म्हणटा, with over 3000 dealers today still submitting their manual returns. आज, if you look at this, this defeats the very purpose of simplified GST regime. Chief Minister heads the GST Council of the country. I think you need to bring in reforms. हे 3000 लोक अजून सबमिट करताय मॅन्युअल रिटर्न्स तुगे ह्या कमर्शियल टॅक्सान. स्पीकर सर, आता एक मुखेलमंत्री, coming on the finance later, but GSDP ratio sometimes has crossed 33%. आता SGST to GSDP ratio, if you can basically bring it to 2.2%, you should know this. Currently it is 1.6. 2.2 आन जरी तर हे रेव्हेन्यू जरी तर तुवें लिकेज सारकें जरी तर जाग्यार घायल्यार तुका जोड जोड 600 कोटी रुपया will come, which can be used for public health, for debt servicing without introducing any sort of new taxes. So हे सगळे चोयल्यार म्हाका दिसता I demand, कित्याक it is our right to demand from the concern minister की इमिजिएटली जो रिस्टोरेशन ऑफ this department गेले ते वर्सा तुगेले बजेटरी प्रोविजन आले तेजेर तूं इनक्रीज कर. सगळे वेकन्सी पण सद्या एनफोर्समेंट आनी ऑडिट विंग्सा पळय आहाय ते 6 म्हयन्या भितर भर. Speaker sir, I was just looking to the commercial tax figures. आनीक when I was looking into the figures, जेन्ना post pandemic 2021 to 22-23, the revenue increased from 4660 to 6978 in 2023. This is an increase of about 49.5%. Put 23-24 चोयल्यार figures, because there was a 705 drop from the previous years. 10.1% drop of 23-24 figures compared to 22-23. आतां स्पीकर सर, हे जर सगळे जरी तर चोयल्यार म्हाका दिसता हे डिपार्टमेंट फोकस जो आसपाक जाय through commercial taxes clearly indicate that the department is not focused, absolutely not focused on the tax collection. Tourism department मंत्री म्हणटा की टुरिझम वाडत आसा. Then if your tourism, because the figures are basically increasing, we should be able to see that this is also boosting the state's economy. Today, Speaker sir, this should result in larger commercial tax revenues. But if you look, Speaker sir, at the current pace, it is a case of tax evasion. It is a clear case of poor tax collection and departmental machinery. Speaker sir, I demand that a quarterly performance of audits of revenue leakage controls to be tabled in this assembly. ह्या पद्दतीन क्रॉस व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय ट्रेड लायसन्साचे, एक्सायज रेकॉर्डाचे, टुरिझम ऑक्युपन्सी डेटाचे, जीएसटी फायलिंगाचे, जे हाय रिस्क आज नॉन फिलर्स आहे. It is only then when a fully resourced and a data driven field active commercial tax department can save Goa's fiscal future and म्हाका दिसता थोडे तरी आमकां हेजेर रिलीफ मेळटलो लोकांक, जो it is needed today the way the economy is bleeding. Speaker sir, आतां स्कील डेव्हलपमेंटाचे येता. स्कील डेव्हलपमेंटान चोयल्यार, Speaker sir, department spending has been increase आनी the actual impact on employment, on income generation आनी सस्टेनेबल लायवलीहुड्स हे स्टील रिमेन्स अनक्लियर. आतां स्पीकर सर, गोवा फेसीस दोन चॅलेंज आहे गोंयकारां मदें. एक, अनएड्युकेटेड युथ पॉप्युलेशन हेंचे high aspiration, sorry, an educated youth population with high aspiration when we are 100% literate, मुखेलमंत्री म्हणटा. दुसरे, a job market that is both limited. Speaker sir, आज जरी तर the state has not effectively leverage जे पण सेंट्रली स्कीम आहे, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, Skill India Mission, Goa state is much less. दुसरें, जे सो कॉल्ड ट्रेनिंग सेंटर हे सरकार जे एडवर्टायज करतात, खास करून they are inadequately monitor, they have outdated curriculum and they do not ensure post training placement or support. Speaker sir, हे चोयल्यार आमकां म्हाका दिसता की entrepreneurship program in Goa continues to focus disproportionately. आज एक मोटिवेशन भुरग्यांक दिवपाक local innovation, green industries, agri based ventures, creative sectors or digital commerce, म्हाका दिसता there is no motivation from the state government today. Speaker sir, ji startup policy आहा जावं IT policy, EDC incentive, these have not penetrated deep to help जे आमचे यंग गोंयकार आहा एक viable business risk घेवपाक. They are not taking this particular because the schemes have not penetrated. आज स्पीकर सर, ज्या पद्दतीन जायते number of students today, large number of students are passing out of ITIs, polytechnics, vocational institutes, but are unemployed due to lack of soft skills, due to lack of communication, आणि updated technical knowledge. हो सारको important thing ते, because जे प्रायव्हेट एम्प्लॉयर्स पळय आहाय, sir, ते रिक्रूट करपाक सोदताय आज गोंयच भायर due to this mismatch skill set. ह्याच लागून स्पीकर सर, एक कॉम्प्रिहेन्सिव स्कील गॅप, ही comprehensive skill gap mapping exercise district wise needs to be done. दुसरें, जे मल्टिपल स्किम्स आहे इन that are involve, जावं प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, स्ट्रायव, संकल्प, हे सगळे alongside ITI training, this basically, Speaker sir, enrollment happens, but low employment tracking. एम्प्लॉयमेंटाचें tracking जायना. We see enrollment for these courses, but तेच नंतर प्रायव्हेट इन्स्टिट्यूशनाक तांकां वोकेशनल बेस्ड कोर्सीस आहाय, पूण फिगर प्लेसमेंट कितले तांकां ते नंतर मेळटा भुरग्यांक, हेजेर लक्ष ना. No mention of batch sizes. जो मुखेलमंत्री बाब, हे एक इम्पॉर्टंट मातशें हें एक दोन चार शक्तिमान कितें रे तूं सगळे सायडीन आयकता, तेशी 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 उलयताय, चोयताय, आयकताय, सगळे ए टू झेड सार शक्तिमान जालो. स्पीकर साहेब, हे डेटा पळय दाखयला हेजेर that shows the number of batches, खास करून batches run and reported placed म्हणून दिला. माना बॅच सायज हांवें मागलोले. According to my answer, you have said reported placed. We have no clue on the numbers today. Speaker sir, reported placed हे arbitrary, sounds arbitrary. The reported place is not a confirmation and this department is planning to basically hide facts. आज Chief Minister apprenticeship policy in the year 2023, there's no transparent report on how many Goans actually got these apprentice thing and कितले हांकां permanent role मेळ्ळे. तर हेजेर तरी जर चोयल्यार म्हाका दिसता, I demand की एक language friendly training module in the state of Goa, हितून fishery sector, heritage tourism, agriculture, waste management आनी एल्डरली केअर. दुसरें, हे सगळे जे प्रपोजल आहे, जावं ITI, polytechnic with industries, एका लायव्ह अप्रेंटिसशीप अग्रीमेंट जावपाक जाय. स्पीकर सर, एक mobile training unit for remote areas आनीक हितून fisher villages, specially for women आनीक school drop outs. This what is lacking in this particular department. एक स्कील इनोव्हेशन फंड खूब खूब गरजेचें, कित्याक जे भुरगे with prototypes, specially those to address the social आनी ecological problem. Speaker sir, as I conclude on this skill development, म्हाका दिसता हे unless this skill development framework, he framework border पळय, ही रेलेवंट करपाक जाय, अकाउंटेबल करपाक जाय आनी एक इनोवेटीव आसपाक जाय. It is only then our uneducated जे गोंयकार, जे एड्युकेटेड अनएम्प्लॉयड गोंयकार आहा, they will continue to suffer if this department doesn't come with innovative things. Speaker sir, आरडीएचे उलयतना चड पॉयंट नाही, पूण जी गोवा ग्राम समृद्धी योजना ही पळय आहली is cut by 47% compared to 24-25. This cut will basically hit infrastructural and panchayat level development. Self help group J location assistant आहले is dropped by 90% for the year 24-25. Allotment is slashed from 10 crores to 1 crore. एक सायडी म्हणटाय आमी की नारी शक्ती, नारी शक्ती मू, आतां हे सेल्फ हेल्प ग्रुपा हें कित्याक हे बजेट 10 कोटी आहलो ते 1 कोटीचेर स्लॅश केला? मुखेलमंत्रीन आमकां हें सांगपाक जाय. स्पीकर सर, जे आरडीए स्कीम आहे, प्रधानमंत्री आवास योजना, PMGSY rural roads, DDU GKY skill training, MKSP women farmers, हे फक्त पेपराचे आहे. What is the allocation and how many schemes people have taken? Because आतां फायनान्साची येता जेन्ना, आज हांव सदांच म्हणटा, रीण काडप म्हणटा ते एक रोग. मुखेल म्हूण मुखेल म्हणटा आपूण आपणागेर लिमिटां आहा. आजूय तेच सांगतो, तो वाचतलो एफआरबीएम एक्टा प्रमाण आनी 3-4 हजार कोटी रुपया आपणाच्यान जाय जाल्यार घेवपाक जाता म्हूण, पूण ते रीण तो दोतोर. ताका हांव सदांच सांगता, अरे हे रोग आहा ते मातशें मार सुई, एंटीबायोटीक दी, ऑपरेशन कर, कितें तरी कर. तो म्हणटा ना, म्हाका उतर दिलो तेणें गेले त्या वर्सा, आपूण तें रीण आनी मुखार काडपा ना म्हण. चोयल्यार speaker sir, if you see what is your roadmap to basically आमचे हे डेट पळय आहा हे रिड्यूस करपाक. आन्सर कॅनॉट बी भिवपाची गरज ना, भिवपाक गरज आहा, हे वाडत आहा. जे काँग्रेसाच्या वेळार 5-6 हजार आशिल्ले आज खंय पावला, कितले हजार कोटीचे पावला, कित्याक हे वाडला म्हाका स्पीकर सर सगळें तुवें केलें न्हू आनी तुज भायरान कोणान कितें केलां, कांय केलें ना. तेन्ना काडलें तें आमीच फारीक केलो. स्पीकर सर, इंट्रस्ट पेमेंट जरी तो चोयलो, interest payments have grown at 14.1% in the last 3 years. If you look at the figures, Speaker sir, that was 205,762 lakhs in 2023-24 has gone to 234,760 in 25-26. म्हणजे ही policy flexibility is shrinking. आता जरी तो रेव्हेन्यू डिस्बर्समेंट चोयल्यार ऑफ the government, आज इंट्रस्ट पेमेंटा वयता 11.6%, पेन्शना वयता 12.8%, सॅलरी वयता 17%, total what you are committed is 41.7%. आनी फिक्स ग्रांट एडमिनिस्ट्रेटीव एक्सपेन्सीस जरी तर चोयल्यार 15 ते 20%. स्पीकर सर, रेव्हेन्यू सायडाचेर जरी तर चोयल्यार तुका फक्त 35% ते 40% फ्लेक्सिबिलिटी मेळटा. आनी जे तुवें कॅपिटल आउटले ले केल्या, हे कॅपिटल आउटले तूं 786,264, borrowed portion is 528,752. These are the figures, which means ki 67% of capital spending is for debt financing. Anik, this is something that is fueling the current infrastructure, but locking the future budgets into repayments. Speaker sir, last trends here, budget versus reality. Always in the last 4, 5 budgets presented by the Honorable Chief Minister, only 80%, 75 to 80% gets spent. Even this year we expect the same. Others, because sir, पुलिसेचेर येता, होमाचेर येता. पयले सुवातेर जे म्हाका दिसता कसिनोचे जीएसटीचे रिकवरी, खास करून I believe that will come to some 10-12,000 crores. Whether Chief Minister is aware of it, pending dues that are receivable by the department. तिसरें खास करून मुद्दो इलिगल गॅम्बलिंग ज्या पद्दतीन सगळे जाग्यार जे पट चलतात, तुगे जाग्यार आनी एक दुसरें तुवें सारकें बंद केलें, बंद केलें. आमी कुंकळ्ळे तें बंद केलां, तेका हांव देव बरें करूं, आम तें करूं आनी दिवपा न्हय. थिंगा ते मोदें तुगे हांगा स्टार्ट जाल्लें, तुवें बंद केलें. हय हय, तुका वालोर. आतां स्पीकर सर, तुका होम होम पोर्टफोलियो मेळटा काय म्हूण 8 तारखे हाडल्या, होम पोर्टफोलियो मेळटा काय म्हूण तूं ना केलें न्हू ती बंद. स्पीकर आतां आख्खो बंद उडयला. स्पीकर सर, आज जे पुलिसाचेर येतना, if I want to point out, honourable chief minister, this is something that I have studied and come and we as as legislators we have to also point out the fault in the police department. आतां जे तुजे रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आहा, total under this demand was 1,100 crores, 1,057 went towards your revenue expenditure. What you are left with is only 42.5 crores. 42.5 crores कित्याक salaries and allowances, if you look in the department, consume over 820 crores. आता आनी एक डे टू डे कॉस्टाक अबाउट 190 crores. उरले फक्त 4%. 4% for technology, 4% for mobility, 4% for intelligence and 4% for community outreach आनी welfare of the people. आता पुलिसामध्ये आज लोकां मदें जो एक कॉन्फिडन्स आसतालो गोवा पुलिसां मदें, ते म्हाका दिसता हूंय ना हूंय इरोड जालेले आसा due to rude behaviour specially towards women, senior citizen, deliberately delays in registering FIRs, declining आज नायट पेट्रोलान, unchecked crime theft for in the markets, illegal activities like rave parties, sex trade, gambling dens flourishing today under the protection. There is even a growing illegal colony above Arambol Sweetwater Lake. ये मुख्यमंत्री हांव एक प्लेस करतलो, एक पर्टिक्युलर पार्टी जावपा 15-19 ऑलरेडी एडवर्टायझिंग जालें कॉमर्स, हितून फूल ड्रग्स आसा. ही पार्टीन 4-5 दीस फूल ड्रग्स आनी ड्रग्सा भायल्यान कांय ना, एडवर्टीजमेंटाचेरूच सगळे ड्रग्स दाखयले. आनी ही पार्टी म्हाका दिसता मुखेलमंत्री तुवें एज होम मिनिस्टर आमकां मातशें बरोवन घे. इतलो उगडास जाता तुका, इतलो सगळें बरयन आसतना आन्सर दितलो. हांव वाचतो, तूं म्हाजें बरोवन घे. पळय मारात. बरें, हे बंद कर, ही पार्टी बंद कर. Speaker sir, Goa today is seen as a face in thefts, robberies, dacoities, sexual assaults, crime against children and women citizen. भुरग्यांक रेप करता, धाकली भुरग्यांक, मायनर, सिनियर सिटीजन. पयर एकले 80 इयर ओल्ड बायलेक रेप केली. हे एक जेन्ना एक वस्तू गोंयांत जातले जाल्यार इतलो व्हडलो बोवाळ जातलो, अरे रेप जाली, रेप जाली. अरे daily rape, daily murder, daily dacoity. हे गोंयचें नांव पाड जावपाचें कारण म्हाका दिसता because of the failing law and order situation. If you look at the figures from 2018 to 2022, हे फिगराचे येता as per NCRB data, 339 rapes, 356 kidnappings, 2688 thefts. This is for 5 years. आता इंटरनॅशनल क्रिमिनल इन्फिल्ट्रेशन, हिंगा टेररिस्ट एक्टिविटीज जावपाचो प्रयत्न जालो. केन्ना गोंयांत जायनासलो टेररिस्ट एक्टिविटीज. मदें एक बॉम्ब, जेन्ना मडगांवच्या गांवांत एक बॉम्ब ब्लास्ट जाल्लो बारीकसो, तेन्ना व्हडलो बोवाळ जाल्लो. पूण आज जरी तर आमी चोयल्यार हे NCRB data shows foreign nationals 187 हे क्रायम केलेले आसा, रशियन, नायजेरियन्स. ड्रग केसीस जे होको 2 वर्सां डेटा दिता, 23 आसले 140, 24 जाले 162, till now 88. Assault cases 23 आहले 287, 24 जाले 277, till now 107. Murder 23 जाल्ले 26, 24 जाले 30, अंत पासून जाले 17. स्पीकर सर, रेप 23 आहल्यो 97, 24 जाल्यो 112, till now 67. Robberies हेय 23 24 वाडत आसा. स्पीकर सर, डेकॉयटी जे 23 झिरो आशिल्ली, 24 तीन जाले. मॉलेस्टेशन 23 आहले 106, 24 जाले 129 आनी आतां जाले 53. सायबर क्रायम 79 आशिल्ले, 83 जाले, till now it is 73. म्हणजे आनी कितले म्हयने उरले आतां आमकां ओरोस काबार जावपाक? So cyber crime is on a rise at another level. हे सगळे चोयल्यार, स्पीकर सर, गोंयची डिटेक्शन रेट पळया ही हाय उरता, but convictions are low. कित्याक जो 2096 IPC cases registered जाल्यो, 250 conviction, one of the worst in the country. आज म्हाका दिसता हे हेजो परिणाम टुरिजमाचेर जाता, भुरग्यांचेर जाता, सिनियर सिटीजनाचेर जाता. सायबर फ्रॉड, पयरच्या दिसाक एक पंजाब युथ एका 18 लाख आमच्या एक गोंयकाराक डिफ्रॉड केले गोवा resident. Goa today is becoming a hotspot for, they are exploiting tourism. First is to use education. Goa University पयले येताले under the pretext of education, पूण आतां they are using tourism across for narcotics, assault, theft and fraud. Speaker sir, ज्या जानेवारी 2025 तेलंगणा एंटी नार्कोटिक्स ब्युरोन एक गोवा बेस्ड ड्रग नेटवर्क, हे Nigerian based syndicate operating from Anjuna to Siolim सांगले, Parra based supplier working for Hyderabad clients आणि त्याच पद्दतीन human trafficking, running illicit escort operation हे मांद्रे, हे सगळे स्पीकर रिकॉर्ड आहा. आज मान्य मुख्यमंत्री, हांव तुका आनी एक स्पेसिफीक विचारपाक सोदता. बजेट स्पीचीन 150 कोटी रुपया तुवें सांगिला for worth of police station construction, police headquarters 45 crores, Tiracol outpost 52 crores, Fatorda police station 12 crores. However, जे एन्युअल फायनान्शियल स्टेटमेंट पड तुगेले हा, your police capital outlay showing only 42 crores, whereas you have announced 150 crores. So हेजे जस्टिफिकेशन कितें हें तुवें आमकां सांगपाक जाय. स्पीकर सर, आतां एक इम्पॉर्टंट इशू असो की मुख्यमंत्रीन एक घोशणा केल्ली 16 एप्रिलाक, 16 एप्रील. मुख्यमंत्री, हो फोटो घेवन तुगे, मागीर तूं ना मोडपाक तुका चान्स ना. हो तुगेलो फोटो. मातशे केंस मातशे आनी बारीक आहाय, मातशे वाडले तुगे सेशन लांब जावन. हो फोटो तुगेलो. ह्या 16 एप्रिलान तुवें कितें सांगलें? 43 क्रोजाचे पडे कोकेन सीज केल्लें. हे खंयच्यान येयलें म्हूण सांगलो तुवें? थायलंडच्यान. सारकें? You are on record, you said it came from Thailand, correct no? Correct no? आतां तो प्रश्न हांवें घालो डिपार्टमेंटाक. प्रश्न हांवें घातलो की whether the police have confirmed the source of drugs which were bought into the state, whether the police have arrested the kingpin of the drug cartel. तुगेलो डिपार्टमेंट आमकां आन्सर दिता, the case is under investigation and the efforts are being made to trace the kingpin of the drug cartel and the source from where the consignment was originated. So तूं आमकां सांगता थायलंडच्यान येयला. आतां पुलिसांक ते तुवें सांगिल्लें ना ते थायलंडच्यान येयल म्हणून. Chief Minister Bab, department is saying they don't know that it came from Thailand. So based on what you said that it is come from Thailand, your department answer is on 22nd July. So you are saying it came from Thailand, whereas the department is still searching the source. You said you would write to the Home Minister. Also there is a statement. I further asked whether any communication has been sent to Home Ministry. The answer is no letter has been written by Goa Police to Union Home Ministry. हे जरी तर चोयल्यार म्हाका दिसता आतां तुका फिलिपिन्सार अवॉर्ड मेळपा as one of the most influential person. I don't know whether you are connected to the king in Thailand. तूं काय थायलंड गेल ना, ते हांव म्हाका 100% म्हाका हांव सांगपाक सोदता. सो तुका तें थायलंड येवन कितको कळ्ळें, तकलेन येयलें, तुवें स्टेटमेंट केलो 16 एप्रिलाक थायलंडच्यान ड्रग्स येयले. डिपार्टमेंट म्हणटा आमकां कांयच खबर ना खंयच्यान येयलें तें. सो हेजेर म्हाका दिसता खास करून तुवें आमकां आन्सर दिवपाक जाय. What was that you had that the department, or whether you didn't share this information to the department. So Speaker sir, हे पुलीस डिपार्टमेंट आतां इतले वर्सां जाली seems to be suffering into, it is turned into a chronic system. But we cannot blame the police because if you look at the budget figures, एक रिफॉर्म हाडपाक थिंगा स्पीकर सर तांकां स्कोप ना. आनीक मान्य मुखेलमंत्री, म्हाका दिसता you are being the home minister, तुवें तांकां हे रिफॉर्म हाडपाक ज्या पद्दतीन, I have few points to make, few suggestion. एक, you need to create an online e-FIR portal and zero FIR portal with auto acknowledgement. I demand an एक tracking system. This is lacking in Goa Police. This will cost you hardly 10 crores rupees. Speaker sir, एक खूब खूब गरजेचें, बाब दिगंबर कामत म्हणटा एक आपणा रॉबर्ट वॅन दी म्हूण. म्हाका दिसता you need to procure about 80 GPS enabled patrol vehicles, two per station, हितून embedded with night patrol grid. This is necessary, and link this to the state control room. And खूब खूब गरजेचें. This will cost you 25 crores rupees. Speaker sir, एक with tourism minister हिंगा, you need to upgrade the tourist police cell. I demand that you convert this your coastal and tourist crime control unit. इतले क्रायम थिंगा जाता. You need about 300 officers today. Shortage आहा. Narcotic scanners, body cams, हे तुगेले एक budget of 20 crores if you keep, this is possible. Speaker sir, एक एंटी ट्रॅफिकिंग आनी एक cyber wise task force I demand की to hunt the escort services. आमी जेन्ना कंप्लेन केल्ली about escort services, your DG was prompt to act, पूण now that has started again. त्याच टायमार लक्ष्मीकांत बाब पार्सेकर was on record that these services operate from outside the country also. So what is that the mechanism that the police have today? एक coordinate digital takedown, run undercover operations. This is what is required, Speaker sir, in the police department. Speaker sir, I demand की एक पुलीस ट्रेनिंग स्कुलान पड जाता, they need to be trained with courses in gender sensitivity, very important, empathy, cyber law. These people are, and communication. J the people who are doing this link angle, म्हाका दिसता त्या courses need to credit into their promotion. खूब खूब गरजेचे. स्पीकर सर, आज ज्या पद्दतीन टुरिझम वाडटा, ज्या पद्दतीन पुलिसां मदें घुसपट चल्ला, we need to seed a criminal asset reclamation fund. This fund, J rave structures, J illegal gambling dens, J encroached land, the power needs to be given, and this criminal asset reclamation fund, if within 5 crore rupees, gives the powers to the police. Speaker sir, आज म्हाका दिसता the police needs to get reform. I don't know how the मुखेलमंत्री says that खरें केसीस वाडला म्हूण अवेरनेस क्रिएट केला. म्हाका खबर ना केसली अवेरनेस क्रिएट केल्या. लोक भियेताय. आज he says awareness वाडला म्हूण केसीस वाडले. This is not true. This is bizarre. Speaker sir, real time police performance dashboard. ह्या डॅशबोर्डान patrol kilometres, FIR count, response times आनी नॅर्कोटीक सीजर्स, हे म्हाका दिसता it should be in public domain. People will then start trusting the Goa Police. Because एक performance linked incentive for the police, for the constables, for the sub inspectors, जेन्ना ते ट्राय टू जे रिस्पॉन्स जावं तेगे स्पीड जावं कंप्लेन हँडलिंग आनी citizen feedback, link all this आनी एक quarterly performance link has to be published and introduced. Speaker sir, आज command and control within the police, we need to build a system. Specially speaker sir, जे आमचे कोस्टल एरियान with urban hotspots, drone feeds, CCTV analysis आणि SOS routing. This is something that is required. Most of the tourism states in the country have this basic protocol. You cannot blame the police when they have nothing at all. मागीर सगळे पुलिसां ब्लेम करता, including us. But speaker sir, म्हाका दिसता एक खूब खूब गरजेचें एक फोरेन्सीक वॅन. ह्या फोरेन्सीक वॅनान DNA swabs, digital imaging, crime सिना मध्ये 30 मिनटां मध्ये पावपा जाय, पाव नाही missing. Speaker sir, forensic science lab पड सद्या आहा, तितून एक डेडिकेटेड सायबर लॅब, एक DNA sequencer, toxicology wing. This is what is missing, and within about 20 crores these things can be done. Speaker sir, senior सिटीजनाक जायत जे आमचे बरें येयले की थिंगा एक सेफ्टी सेल ना, पिरियॉडीक म्हाका दिसता एक आनी बायलांक हेल्प डेस्क ना. All police station need to be basically train the female constables for presence of a counsellor as well. This is mandatory. आज when we have IIT, आज when we have Goa University, I believe that you need to partner with them, run a crime data analytic fellowship. Goa has to run with the amount of crimes that are increasing. हितून जे and try and generate hotspot maps. Crime हुंय जाता, खंयचे जाग्यांतल्यान जाता, म्हाका दिसता these will give you a predictive models for crime. Why is the crime increasing? It is only when we put into things like this that the state, Speaker sir, म्हाका दिसता ही क्रायम देंवतली. आज स्पीकर सर, एक crowd management, disaster response drills for all field units. What happened at Devi Lairai, the police are equally responsible. It is not only the collector, it is a collective failure of the state. As per the NDMA guidelines, the police had to be present, there had to be drills, they had to, ते नाच थिंगा सारखे सर्वेलन्स केला, सारखे सीसीटीव्ही कॅमेरा केला, हो एकला पीआय सस्पेंड केला. This cannot be the model that this particular government follows. Because आज जरी तर चोयल्यार मेंटल हेल्थ कावन्सिलींग खूब खूब गरजेचें. They are also stressed. हे mental health counselling for all the polices should be organise. ज्या पद्दतीन आज रेव पार्टीज जाता, ज्या पद्दतीन night establishment like the casinos, हेंकाच because जर एक unified licensing e tracking system, make sure they are there. आतां तुका सगळ्यांक खबर आहा, जे आतां खबर आहा हांकां मडको हो चलता वो चलना, लिगल आहा तो, लिगल आहा, लिगल कांय ना म्हूण चलता. मागीर इतले इलिगेलिटीज चलता गोंयांत, but there has to be a policy. म्हाका दिसता आज ज्या पद्दतीन drug demand reduction outreach program इस्कॉलांत, कॉलेजींत, रेव झोन कम्युनिटी मध्ये आनी तांकां मागीर कावन्सिलींग करपाची खूब खूब गरज आसा. हे चोयल्यार स्पीकर साहेब, पुलिसाचे जेन्ना हांव एंड करता, almost one fifth of your budget towards these points that I have said will basically from आज it is a salary hiked police force. This salary hiked police force should could turn into a modern, accountable and citizen centric service. Speaker sir, आता स्पोर्ट्स आणि युथ अफेर्साचे उलयता. स्पीकर सर, स्पोर्ट्स आणि युथ अफेर्साचे उलयतना आज there seems to be just a marginal increase in this particular portfolio. आनीक गोंयाक एक रीच स्पोर्टींग स्पिरीट आनी लिगसी आसा, बट स्पोर्ट्सान we are completely under performing due to systematic inefficiencies. जेन्ना नॅशनल गेम जाले त्या वेळार 2023 ह्या वर्साक 92 मेडल्स आहले, 27 गोल्ड मेडल जाले. बट जेन्ना पयच्या दिसाक नॅशनल गेम जाले त्या वेळार we came 27 with just 2. म्हाका स्पीकर म्हाका दिसता की अनयुटिलायज इन्फ्रास्ट्रक्चर आज आमच्या गोंयांत, खास करून मुखेलमंत्री म्हणटा जायते स्टेडियम आसा, दुसरें प्ले ग्रावंड आयडल रावता, अनयुटिलायज. म्हाका दिसता government has to come out with an innovative way to make sure that these are utilized, हे sports facilities for a productive outcome. आतां स्पीकर सर, जरी तर चोयल्यार infrastructure in Goa, sports infrastructure is deteriorating. Pedem sports complex in Mapusa, Khelo India centre of excellence आहलें, पूण आतां थिंगा तो पूल सारको चलना, फिल्टरेशन प्लांट थिंगा सारको चलना. SAG swimming pool near Nehru stadium flooring सारकें ना, फिल्ट्रेशन सारकें ना, पुअर वॉटर क्वॉलिटी. तर हें कितें दाखोवन दिता की misutilized infrastructure. Manohar Parrikar stadium in Navelim, Shyama Prasad Mukherjee stadium in Kujira आनी एथलेटीक स्टेडियम इन बांबोली. हितून म्हाका दिसता speaker sir, world class facilities आहले, पूण हुंय ना हुंय all these utilities today are compromised. These venues that have been used for non sporting events, फक्त इव्हेंट आनी पॉलिटिकल रॅलीज. कॅबिनेटान जेन्ना श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाक it is been decided to convert this into a private party under PPP for 10 years, looks like the revenue comes first for this government rather than sports person goes for a toss. This is my charge. आतां funding issues, CAG audit रिपोर्टान कितलेशे म्हाका दिसता misappropriation cases within the directors of sport आनी युथ अफेर्सान काडा. Some have not been resolve for the last 10 years आनी डिपार्टमेंट कसलेंच हेजेर एक्शन घेना. Speaker sir, Goa Olympics association पळय आहा, they have been criticized. आतां कित्याक तांकां क्रिटिसायज केलें? For they are under funding the athletes, lack of directed coaching, आनीक 150 coaches under SAG. Despite that, swimming have no active coaches today in the state of Goa. Where we have Digambar Bab Kamath, who's now gone to the world level in swimming, in the swimming board. But use his experience. Nothing is done in the form of swimming. सारकें उदो पावपा थिंगा उदो ना. Because म्हाका दिसता जे नॅशनल गेम्स 2023 हितून 15 कोटी रुपया 35 असोसिएशनाक, and it is said that they failed to submit several audited accounts, bill, vouchers, utilization certificates. हेजे मुखेलमंत्रीन actually reality कितें तें आमकां सांगचें. सायकलिंग असोसिएशन ऑफ गोवा हेजेर they are under scrutiny for submitting 14 plus lakh of inflated bills. आनीक रेजिडेन्शियल ट्रेनिंग कॅम्प म्हणून तो कॅम्प थिंगा केन्ना जावंकूच नासलो आनी थिंगा 14 लाख रुपया तांकां दिले. स्पीकर सर, एसएजी हेमी 2 करोड 60 लाख रुपया बेसबॉल फील्ड एट कंपाल. हो मागीर उत्तर मेळो फील्ड, हो बेसबॉल फील्ड नाच, but the show must go on. J pending disbursement आहे, आज मुखेलमंत्रीन सांगला 11 कोटी रुपया सुमार फुटबॉला दिवपाक. आनी तो कायतान म्हणटाय तो मुखेलमंत्री गेलो फ्रेंड, मुखेलमंत्रीन तेका जिखयना कायतानाक, दुसरोय फ्रेंड आहलो, त्या फ्रेंडान न्हिदायलो, ह्या कायताना जीएफए प्रेसिडेंट केलो, पूण आज ताका पयशे दिना. 11 कोटी रुपया फुटबॉलाक, फुटबॉल स्टेट स्पोर्ट, आनी तेणे युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिल ना म्हूण सांगलें. युटिलायझेशन सर्टिफिकेट सगळे दिले ऑक्टोबरा हुणे, हे पयशे फुटबॉलाक पावपाक जाय. I agree with what बाब दिगंबर कामत said. जेन्ना जीएफडीसीचे एक बारीकसो मेळावो जालो, they said why football is coming down. Today you see, at one time football was Goa and Calcutta. Today you see football in Bangalore, in mainly Northeast. So what is the reason why football has degraded? Is it because of the introduction of GFDC as a parallel body to Goa Football Association? इंतून म्हाका दिसता खूब खूब म्हाका दिसता हेजेर डिबेट करपाक जाता, पूण 11 कोटी रुपया मातशे तेंगे ते ताबडतोब दिवपाचो दिवपाची गरज आसा. Speaker sir, looking at the way the sports department is functioning, I demand की एक state sports excellence fund including nutrition, physiotherapy आनी ट्रेनिंग किट्स आनी ट्रॅव्हलाक एक complete all pending projects like Dhargal cricket stadium. आतां हो काब्राला गेलो फ्रेंड हो आतां हे क्रिकेट स्टेडियम हांवें आयकिल्लें ते भाशेन बिचोली शिफ्ट करूं भोंवताय. हो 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 पर्टिक्युलर ग्रावंड पड आहा तो. We need to modernize existing facilities. Bambolim, Duler, Pedem. मुखेलमंत्री लक्ष खंय आहा? आतां मुखेलमंत्रीन बारीकशें high performance program with when you tie up with SAI, AIFF, AFI, कितले प्रायव्हेट पार्टनर आहे, but the government lacks the will. Taluka level school ground should be basically operational year round. हे ग्राउंड आज जे केलंय, they are basically lying idle. Speaker sir, Khelo India initiative जे म्हाका दिसता 24/7 एक open access, maintenance of staff, LED lighting आनी सेक्युरिटी ही इनिशिएटीव आसपाक जाय आनी in all the facilities. But हुंय ना हुंय सगळे कडेन चोयल्यार most of these facilities are lacking. Speaker sir, आज स्पोर्ट्साचे कोचिंग आनी रेफरी सर्टिफिकेशन एक सपोर्ट प्रोग्राम फुटबॉलाक आहा, पूण different streams for school children, for colleges, for PE teachers, this is something that is required and is the need of the hour. Speaker sir, now speaking on the one of the most important failing systems in the state, that is prosecution. सारक टायम आयला. जालें आनी 2 वर हें कर तुवें आहा टायम थिंगा. एक वर कितले वेळ उलयतलो आनी? हांव हें आयक, हें आयक, हें इम्पॉर्टंट. सोपय येता. सोपय ना, इतलें उरलां आनी बेगीन कोता. आनी प्रोसिक्युशन, प्रोसिक्युशनान, speaker sir, you have drop the budget. Prosecution जो 1544 is the total provision, जो 1966 आशिल्लो. आनी दीस, स्पीकर सर, शोज की जे एक progressive compression of resources today comes at a time when Goa's criminal justice system is under acute stress. Speaker sir, मुखेलमंत्री सर, प्रोसिक्युशन 20 स्क्वेअर मिटरान असलेले ऑफिस आता 200 स्क्वेअर मिटरान आसा. ना, हांव सांगत, ते 200 स्क्वेअर मिटर हांव काय तेंक थिंग अरे, तुका तांकां ई लायब्ररी, ट्रेनिंग रूम, तांकां प्रत्येकाक लॅपटॉप कितें दिवंक ना ते विचार. सिस्टम 20 स्क्वेअर मिटरान सगळे जाण बसताले सगळ्यात. आता ताका ज्या एकदा वचून पळय दाखयता. बरें, आयज चोयल तुगे व्हिडिओ चोयला, व्हिडिओ चोयला. आपय म्हणून. व्हिडिओ चोयला तुगे, व्हिडिओ चोयला. ऑफिसान वचून झेतान चलता तो चोयला. थिंगा टाक पयर इनॉग्रेट केलें तें चोयलाय न्हय? तूं एकदां वचून यो. स्पीकर सर, हे प्रोग्रेसीव जे पुलीस रिपोर्ट आज तुगेलो हाय डिटेक्शन रेट म्हूण तूं सांगता, पूण actual number in the correction convictions remains the lowest in the country, 19.8%. आनी why such yawning gap between the detection rate and a very slow conviction rate? Speaker sir, हे जरी तर चोयल्यार आमचे प्रोसिक्युशनल सिस्टम पळया, today is in the need of an urgent reform, not only giving them 200 square meters of land. Speaker sir, present demand जो पळया, एक कसलेंच विजन ना. वयल्या बजेट उण केला ह्या डिपार्टमेंटाक. हे ट्रेंड रिवर्स जावपाक जाय. हे रिवर्स कितको जाल्ले, स्पीकर सर? हेजे जरी तर बजेट प्रोविजन चोयल्यार सॅलरी कंपोनंट नॉर्थ गोवाक आहा 931 लॅक्स आनी दक्षिण गोंयाक आहा 611 लॅक्स. सॅलरी हेड पळया, if you look in the past, were under spend in the past. सारकें चॅक कर. आतां स्पीकर सर, जे अंडर प्रोफेशनल सर्विसीस, ह्या प्रोफेशनल सर्विसीस that हितून रोल कितें आहा? Expert witnesses, hiring specialized counsel, enhancing court room advocacy, एका फक्त 170 लाख in 23-24 provide केलेले आसा. एक्च्युअल युटिलायझेशन हे पण केल्ले तुवें 23-24 तेजेय युटिलायझेशन जालें ना. Speaker sir, IT equipment, digital evidence आनी forensic consultancy remains to be negligible. 10 lakh रुपया प्रोविजन केल्ले 23-24 फॉर IT, 10 lakh रुपया फॉर नॉर्थ गोवा. आनीक yet there is no indication today of any technological improvement in the system. Speaker sir, in this is completely unacceptable today. कित्याक आज quality of electronic evidence ही क्वॉलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक एविडन्स आनी कोर्ट रूम प्रेझेंटेशन जे पट जाता can make or break a case. Speaker sir, मुखेलमंत्री तूं पण म्हणटालो एक 20 स्क्वेअर मिटर 200 स्क्वेअर मिटर तांकां इन्क्रीज केला म्हूण. ह्यो सो वस्तू म्हाका दिसता खूब खूब गरजेचें तुगेलें हें सक्सेसफूल प्रोसिक्युशन जावपाक. Number 1, there has to be careful framing of charges. Charges सारके फ्रेम जायना. Number 2, timely service of summons. हे सारके टायमार सर्वीस समन सर्व करून. Number 3, comprehensive examination of witnesses. हे सारके जायना. चवथें, proper presentation of admissible proof. हे जायना. आनी स्ट्रॅटजीक लिगल आर्ग्युमेंट्स. हे वस्तू जर तर केल्यार तुगेलें हें प्रोसिक्युशन पळय हा ती रेट वाडटली. 20 स्क्वेअर मिटर जाल्यार 200 स्क्वेअर मिटर वाडले म्हाका दिसता हें तर कितें बरें जातलें म्हूण. पूण तरी तर स्पीकर म्हाका दिसता there is no mention today of an institutional mechanism like an independent authority of directorate of prosecution with budgetary autonomy. खूब खूब गरजेचें एक एन्युअल ट्रेनिंग स्पीकर जावपाक जाय about the upskilling mandates for prosecutors. हें जायना. म्हाका दिसता हे प्रोग्रेसीव रिफॉर्म जे हांवें प्रपोज केले आज मुखेलमंत्रीन तेजेर लक्ष घालपाक जाय. मातशें तुगे मनशां सारकें सांग बारीकशें दुसऱ्या स्टेटीन they are they've got better rates because this is the failure that has been identified. You need to introduce a performance link grant for high impact conviction. खूब खूब गरजेचें. All this can assure की detection only gets converted into successful conviction. आनीक त्या वेळार justice will not only be delivered just in form but in substance. Speaker sir, आतां इलेक्शन ऑफिसाचेर उलयता. इलेक्शन ऑफिसाचे आतां while this demand pertains to expenditure chief election officer आनी स्टेट इलेक्शन कमिशनाचे, म्हाका दिसता आज जेन्ना ह्या 2 वर्सांनी एक इंटेन्सीव इलेक्ट्रोल सायकल जातलें, खास करून पयले सुवातेर जिल्हा परिशद इलेक्शन जातलें, मागीर मुन्सिपेलिटी इलेक्शन जातलें, मागीर कॉर्पोरेशना इलेक्शन जातलें, मागीर आमगे इलेक्शन जातली, मागीर फक्त पंचायती इलेक्शन जातली. आतां speaker sir, despite of this, this demand fails to earmark any dedicated allocation towards the state election commission. Now, why have you all not put any allocation towards capacity building, since we are moving into a hectic election mode, electoral roll verification, public outreach, technical upgrades? हे म्हाका दिसता ह्या particular, is it that the absence of this have been, this been demarcated? Speaker sir, this omission basically is an this institutional omission म्हाका दिसता undermines the autonomy of this institute. आतां स्ट्रक्चरल गॅप जरी तर चल्यार पयर पणजेच्या गांवांत बीएलओच्या नांवान बोवाळ जाली. बीएलओ सगळे चेंज केले, मागीर ते state election commission intervene and everything was change. येल्ले आनी कोणाकाय मातशें ते वोटींग मशीन घेवन कोताय तुमी आयको येता रोलाचे मातशें कोणाकाय हें वाडयनाकाय. स्पीकर सर, आज जे बोगस एंट्री जाता इलेक्ट्रल रोल्स पळय आहाय, दीस स्पीकर सर म्हाका दिसता there is no mention of a dedicated verification exercise or integration of Aadhaar linked protocol. आतां वेबसायटीचेर स्पीकर सर हे सगळे इंग्लिशीन आहा, ऑफिशियल लँग्वेज एक्टान कांयच ना. दुसरें पब्लिकेशन मटेरियल पळय आहा, हेका कोंकणीन आनी मराठीन आसपाक जाय, तें ना. तिसरें जे एड्युकेशन पेम्फलेट जाताय, डिजिटल एनिमेशन जाताय, एनरोलमेंट ऑफ न्यू वोटर आहाय, हे सगळे म्हाका दिसता स्पीकर सर कोंकणीनूय जावपाक जाय, लोकल लँग्वेजी हें जायना आनी हे 6 म्हयने होवन जावपाक जाय. आज स्पीकर सर जेन्ना I would like to ask the honourable chief minister J physical infrastructure आतां previous years you saw the procurement of wheelchairs, water filters, fans, collapsible furniture आनी for election use. But what happens to that? ते मागीर घेन आयकत तूं न्हू सीएम बाब, हे इक्विपमेंट मागीर कितें कोताय तुमी, हेज कितें इन्व्हेंटरी एसोसिएशनाक दिता. आतां स्पीकर सर म्हाका दिसता की ज्या पद्दतीन आज एक फेलियर जाला about posting election result also, this is booth wise data, this is very fragmented. When I say fragmented into PDFs, हें म्हाका दिसता हुंय ना हुंय डिपार्टमेंटान हेजेर लक्ष घालपाक जाय. आतां process of delimitation and reservation, आतां हेजेर मुखेलमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय. जिल्हा परिशदाचे तुमकोतले कॉमेस जाली एक्सरसायज, मुन्सिपेलिटीचे तुमकोतले पयर जेन्ना तूं करपाक प्रयत्न जालो कोर्टान गेले, कोर्टान वचोन मागीर कोर्टान दुसरेंच जालें. तर हें डिलिमिटेशन ऑफ वॉर्ड्स हें कोण करतलो? आज ह्या ह्या पद्दतीन जर जर चोयल्यार जायती क्लॅरिटी जाय आनी हांव मागता की मुखेलमंत्रीन तें दिची. आतां coming to treasury and accounts administration, ह्या while this, Speaker sir, remains on paper to be a steady expenditure profile, but हुंय ना हुंय जर तर चोयल्यार, Speaker sir, reality of the accounts department is that it is far removed from modern financial governance expectations. The state of Goa, Speaker sir, हितून एक टेक्नॉलॉजी डेप्थ ना, पब्लीक अकाउंटेबिलिटीचे it लॅक्स. हें हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर, जे आज अकाउंट्स डिपार्टमेंट पड आहा, as a role as State Directorate of Accounts, as district sub treasuries across the state, आनी it is the backbone today of financial operations. It handles pension payments, it handles salary disbursement, it handles accounting transactions, fund releases for every department. But there are a lot of shortcomings. Shortcomings because पयले सुवातेर accounts departmentan outdated workflow system is outdated. That is the first thing. Fragmented database. Number three, slow reconciliation process. हे तीन मेन फॉल्ट आहे अकाउंट डिपार्टमेंट. आतां Speaker sir, the entire system operates with delays. हांव तुका कित्याक सांगता ऑपरेट्स विथ डिलेज? डेली आनी मंथली रिकॉन्सिलिएशन पण रिपोर्ट आहाय ते डिले जाते. Number two, inter departmental financial data is not seamlessly integrated. Number three, जो बजेट कंट्रोल रजिस्टर पण आहा, this remains manual or it remains semi automated. हे चेंज जावपाक जाय. Speaker sir, state wide deployment of real time figures to monitor grants, expenditure आनी स्कीम वायज फंड फ्लो हें जायना. मनोहर पर्रीकराक एक सॉफ्टवेअर आसतालो, ते म्हाका खबर आहा, तो सदां सकाळ घेवन बसोन आसतालो ते. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ह्या वेळार मेन म्हणटा तें this flaws in the government. Basically तुमकां एक क्रेडिबल फिस्कल इनसायट आनी एक मिड-इयर करेक्शन करपाक, this is what is lacking. सारकें मरे स्पीकर सर? जे इम्प्लिमेंटेशन ऑफ आयएफएमएस, आतां हे आयएफएमएस पळय आहा, Integrated Financial Management System, this is inconsistent. I charge there is no indication if all the DDOs are on board. Do you have any indication, Speaker sir? Number two, mobile based J treasury module आहे, they are deployed. If the system is upgraded to support this interface with banks, with the AG's office, this is lacking. तिसरें स्पीकर सर, आज ज्या पद्दतीन लोकांचे हे पयशे ट्रान्सफर जाताय, digital tracking today is unacceptable. Public pension disbursement, this, Speaker sir, म्हाका दिसता मुखेलमंत्री जे एक e life time verification certificate module, कित्याक जायते जाणटेले, they come to the accounts department. You should be the first to try to get this e life time verification certificate module. This is something that other states have done. एक what is basically required, Speaker sir, is the absence of quarterly performance reports by the Directorate of Accounts. आनीक department is central to government accountability. You all need to have gold standards. देड दोन वरां आहाय मरे स्पीकर सर. दोन वरां. Chief Minister reply. अरे, रिप्लाय करपा जाय म्हणून तुजें ते देड वर जालें. स्पीकर सर, आतां तुवें 25 पोर्टफोलियो तुगेलो, आज सिल्वर डे, फाल्यां आनी 20, 45. फाल्यां golden day. पांच हांवें केल्या. सोमारा तूं कित करपाक सोदीत मु चेंज करूं. थोडे टेलर बी येयल्ले सूट बीट जॉक घेवपाक. चोयलें ते येयल्ले मरे ब्लॅक सूट. घेवन ये जॉक. ते घेत ते मागीर गोल्डन डे जायत, तांकां बेगीन बेगीन Honorable कर जाल्यार. LOP, please. Speaker sir, आज बेगीन. There is no mention of the capacity building initiatives in an era of automation आणि AI. हे हुंय ना हुंय म्हाका दिसता जे फ्रॉड डिटेक्शन जावपाक जाय, ट्रेनिंग दिवपाक जाय ती हे स्टाफाक continually, they should be digitally upskill. आज स्पीकर साहेब, एक department to be a true फायनान्शियल डिसिप्लीन हें उरपाक एक इंटग्रेटेड आनी एक paperless, I demand a treasury management system. These are reforms. Honourable Chief Minister, मातशें हें उलोवन मागीर गेल म्हणून हेजेर मातशें लक्ष घाल तूं. मागीर हें एक monthly digital report, you need to publish it on your expenditure and grant in aid. Why is it not publish? Number three, जे तुगेले ट्रेजरी सिस्टम्स आहाय with citizen portals for tracking their subsidy payments, refunds आनी reimbursements. Introduce a centralized grievance mechanism. Today is because of for pensioners, for vendors and the beneficiaries. हे रिफॉर्म जरी तर हाडल्यारूय म्हाका दिसता जे today it is sorry to say that the accounts department is functioning with outdated systems. Speaker sir, आतां विजिलन्साचेर उलयता. पयले सुवातेर विजिलन्साचेर उलयतना एक तुवें म्हाका एक आन्सर दिवपाक जाय. जे हांवें पयर एक एलिगेशन केलें about fraud with the Bunaksh plans, हें विजिलन्स डिपार्टमेंट कित्याक घेयनाशिल्लो इतलो time? Why did they not act? This happened in 2024, so why was this particular subject? मातशें बरोवन हें इम्पॉर्टंट म्हाका आन्सर, कित्याक हें जालें ना and what is the system? पयर तुवें उतर दिलें, बाबूश मोन्सेरातूय आहा. What the बुनक्स चेंज केलें तेजी इन्क्वायरी मागिल्ली तुवें, तुगे सेक्रेटरी रिपोर्ट पावलो तो. I think from vigilance has sent it to secretary. That is what my one of my answers is. Complain withdraw केली मरे तेणी. कितें? कंप्लेन दिल्ली ती विड्रॉ केली. कोण तो? कोण कंप्लेन विड्रॉ केली? कोण तो आल्वारीस काय कोण तरी विजिलन्सान. तरी आमी इन्क्वायरी करतले, बट कोण तरी तो आल्वारीस काय विजिलन्सान कोण रे तो सांग. आल्वारीस दिसता तो काय कोण तरी. अल्वारिसू. हय. कंप्लेन कोणान कंप्लेन घायलो, विड्रॉ केली? हय. मागीर कंप्लेन घेवपाक तूं आमी इन्क्वायरी करता, ते फिक्सिंग केलें आसतलें. How many now? More than 6 months. अरे, तुगे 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 रिलेशनाक पासून पयशे मागपाक केले तेमी. तूंच मिनिस्टर थिंग गेल मु ते. Honorable member, आमी please वयता complete. सोंपें. Please complete. Question ते सेसा गेलो न्हू. Speaker sir, speaking on vigilance, आतां जे this appears to be a modest allocation, whatever you have given. But because unfortunately, both Director of Vigilance and the Office of the Goa Lokayukta, both of them remain underutilized. Anik, I have also written an email to the Honorable Chief Minister ki Goa Lokayukta office or Goa Lokayukta needs to be shortlisted fast. Today, it is underutilized, it is understaffed, it is structurally weak. Anik Directorate of Vigilance जरी तर चोयल्यार, because it is meant to function as a watchdog today against corruption. But in practice, it has become a post-retirement holding zone for senior officers. No independent authority. Absolutely no whistle blower protection framework. He whistle blower protection framework तुवें हाडपा जाय. तांकां कितें इन्सेंटीव दिवपाक जाय, मागीर कितल्यो केस येतल्यो. Speaker sir, there is minimal deterrent impact. हेजेर जरी तर चोयल्यार कंप्लेन जे for so many years, 5 वर्सां पासून कंप्लेन आहे. Complaints once received are either shelved or subject to endless internal inquiry. No outcome in the public domain. आज स्पीकर साहेब, म्हाका दिसता एक publicly accessible case tracking system is what is lacking. केसीसाचे हांव येता. Cases that are referred to vigilance department, Speaker sir, or by Goa Lokayukta or through public interest complaints, आज एंटायर सिस्टम मध्ये end up in a procedural limbo. थिंगा घुंवताय. डिस्पायट आतां एक्झाम्पल तूं सांगत ते भाशेन, विजिलन्सान कोणाक कंप्लेन दिली आनी ती विड्रॉ केली म्हणटा तूं, मागीर ते तुमी एक्शन घेवपा जाय तेजेर सु Action घेता आमी. त्या तेच पद्दतीन आनी कितें आनी दुसऱ्यो केस आहाय. एक्शन घेता. सस्पेंड कर. Because sir, आज जो एक्झिस्टींग फ्रेमवर्क आहा, प्रोएक्टीव म्हाका दिसता एक work on identifying patterns of corruption, irregularity जे प्रोक्युमेंटान जाता, टेंडर मॅन्युपुलेशन जो जाता, डिसप्रपोर्शनेट एसेट अक्युमुलेशन, हेजेर म्हाका दिसता Goa Lokayukta has to play a major role. When will you appoint it? Public visibility today is absolutely zero of this symbolic institution. Instead of acting as an anti-corruption authority, I believe this government has failed to empower this department with enforcement powers. तांकां दिवपाक जाय budgetary autonomy. थिंगा एकल्या म्हाका दिसता थिंग घालप म्हळ्यार पनिशमेंट अशें दिसता. कोणा पनिशमेंट दिवपा जाल्यार थिंग घालय हितून. स्पीकर सर, एक there is an absence of a high profile independent figure as Lokayukta backed by legislative आनी एडमिनिस्ट्रेटीव सपोर्ट. रोहन बाबा पावर खबर आहा लोकायुक्ताचो, तो हिंगा आसलो तेन्ना तेणें दाखोवन दिल्लें लोकायुक्ता कसले पावर आहाय ते. पूण आतां लोकायुक्ता ना, खंय कोणा सांगपाचें? स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता in the interest of the public the government has to act swiftly आनी एक कॉम्प्रिहेन्सीव व्हिसल ब्लोअर पॉलिसी म्हणटाय ती इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर, गोवा विजिलन्स डिपार्टमेंटाचे जरी तर स्टेटस चोयल्यार from March 2020 till 2025 total complaints received 2741. आतां मुखेलमंत्रीन आमकां आन्सर दिवपाक जाय, how many have been disposed in the last 5 years, how many of these complaints have been disposed. Speaker sir, म्हाका दिसता की key issues is today lack of autonomy. Anti corruption branch is often accused of selective action आनीक पुअर डिस्पोजल रेट. आज स्पीकर सर, जरी तर जेल्स ह्या हेजेर उलयतना these figures जे पड तुगेले of any reforms to be brought आनीक एक कपॅसिटी एनहान्समेंट जी जावपाक जाय ती केलो दिसना. आनीक नो वंडर स्पीकर, चोयल्यार ह्या jails are the most neglected sector of our criminal justice system. आतां गोंयांत फायव प्रिजन फॅसिलिटीज आहाय, कोलवाले सब जेल, ज्युडिशियल लॉकअप. कोलवालेचे पण एक मेन करेक्शनल फॅसिलिटी आहली, 624 inmates is the strength. But as we look today, Speaker sir, it 680 prisoners सध्या कोलवाले जेलींत आहेत आणि 109% कपॅसिटी जी आज ही चलता. Poor segregation of convicts. Now Speaker sir, odd पड हे जे प्रिझनर आहे consist of under trial prisoners. मुखेलमंत्री बाब, हे इम्पॉर्टंट, अंडर ट्रायल प्रिझनर आहे थिंगा चड. Many of them are marginalized, they are poor, तांकां कडेन बेल घेवपा जायना, लिगल शुअरिटी ना. तुगे फिगर चोयल्यार 2 वर्सां आहले 34% of these under trial prisoners. आतां ह्या 1 ते 3 वर्सां जरी तर चोयल्यार it is shot by 46%, it has increased. So ji central गव्हर्मेंटाची prime minister Narendra मोदीची ji scheme आहा, support to poor prisoner scheme, this remains very patchy in jails. It is no absolutely not being used. Number two, हे लोकांक पळय हाय हे ओव्हर क्रावडीड आहाय, they are poorly maintained, they lack surveillance mechanisms. हितून एक्सटॉर्शन जाता, ब्रुटॅलिटी जाता. पयर कोणान गांजा उडयले वयचे वयताय थिंगा एकमेकाक झगोटाय. एकलो पयर एकलो पिक्चर काडटालो, सारको शुटींग काडटा, सारको चल्ला सारको. ह्या पद्दतीन जेलींत हे आज घडटा. Prisoners today are denied basic hygiene. अरे तूं दोड मारनाका, मातशें काबार कोता रोकडो. आनी एक तूं बेगीन लागलो दोड कितें मात तूं तेकाय माता, तेगे गाडशे दोळे हे मरे, तेक तरी मातशें हें कर मरे, तो गाडशे दोळ्याचो. काबार कोता. स्पीकर सर, women in inmates पळय today they face institutional neglect, no specialized staff or gender sensitive programs. Prisoners lack adequate counselors, trained guards. हे लिगल बेल सिस्टम पळय हा, म्हाका दिसता आमकां काल कोण तो हो सांगता तो तेलंगणा कित केलें कामो तेलंगणा एकलो कोण सांगतालो. स्पीकर सर, जे दिल्लीचो मॉडल बाब वेन्झी वेगसा तेंगे model, fast track bail support system हो मॉडल पण डबल इंजिन जालें. So this was successful, Speaker sir. Model उलोवना, डबल इंजिन जालें म्हणून सांगता दिल्ली. जे एक implement of electronic tracking system, pre trial custody not to exceed 90 days in Kerala, this legal aid monitoring system is a success. Speaker sir, J facility annexed म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन तुवें करपाक जाय, video conferencing call, proper legacy council, हें थिंगा लॅकिंग जाता. ई प्रिजन मॉड्यूल तेलंगणाचें, हें तेलंगणाचें e prison module today introduces a daily digital FIR and remand monitoring system. हे मातशें स्टडी करपाक लाय. By integrating prison entry logs, they are more of people J 50% तुगेले जे थिंगा भितर हें केलो आहाय is have to go 90 days, have to go out. It is not happening. एक इंडिपेंडंट प्रिझन ओवरसायट बोर्ड हितून म्हाका स्पिकर दिसता एक हेजेर एक रिटायर्ड हायकोर्ट जज, एक एनजीओ, एक सायकोलॉजिस्ट हेजे एक representation empowered to make this particular inspection. Rajasthan आनी कर्नाटका, राजस्थान तुमगे आहा, हिंगा तेमी कर्नाटकान तुजें आहा. ओपन प्रिझन, ओपन प्रिझन म्हूण तो कन्सेप्ट केला 200 बेडाचो आनी minimum security inmates with vocational training. हे मातशें चोय थिंग तें आख्खें फ्लड जाला. वचून यो पयलीं एकदां कोलवाळे. खूंय तें? कोलवाळे. दोन पुसा गेल मरे हांव. अरे थिंगाचो इनपूट घेवन येयला हांव, जात तें हेच तेंगेलो इनपूट तो कळटलें, पळोवन येयल्यार कळटलें. Because sir हे म्हाका दिसता जे एक सेग्रिगेटेड विंग आहा dedicated to woman, trained female counselling ward, हे थिंगा लॅक ना. फर्स्ट टायम प्रिजनर आहा थिंगा रेप केलो मनशा बराबर जाताय, मर्डर केलो मनशा बराबर जाताय, ते सारकें सेग्रिगेशन जावपाक जाय. स्पिकर सर म्हाका दिसता ह्या जेलीचेर उलयतना आतां speaker sir, speaking about PWD जायते उलयले, रस्त्याचेरूय उलयले. What decision you will take? म्हाका दिसता पयले सुवातेर तुवें काल म्हणा की rights will be removed from transparency. Transparency is the main thing that is required in the PWD department. आनीक गॅरंटी की मुखेलमंत्रीन बजेट स्पीच आसा जाल्यार 5 वर्सां रस्ते फोंडपा दिवपा ना. सो 5 वर्सां तुगेले रस्ते उतले काय कितें विथ the quality, कितले कोणी रस्ते पळय हाय क्वॉलिटी ना. This speaker sir, and what is shocking is that rights मुखेलमंत्री has charge that rights compromises with the contractor, which is a fact. It is a fact. So which is the next agency? He says some sort of a PSU would come. So which is this thing in need of the hour? Speaker sir, रस्ते म्हाका दिसता if you look at the public grievance portal, बाब निलेश काब्रालान जे इन्व्हेंट केल्लें, इन्व्हेंट is department, हड्डे तुवें सांगलें सगळे दिसती पडपा नाय म्हूण. ह्या हेजेर 16,000 कंप्लेन जाले. एक खड्डो तुज्या वांगडा. एक वचूया सायडी आहा तुजें. स्पिकर सर हे PWD एपाचेर 16,000 16,000 complaints have been given आनी primary related to road conditions. So this is not a routine thing. This how many people have you black listed? तुवें 30 जाणां नोटीस धाडले, ब्लॅक लिस्ट कितले जाणां केलें? एकल्याकूय केलें ना. हें तुवें म्हाका दिसता सिरियसली तुवें हितून चोवपाक जाय, कित्याक रोड एक्सिडंटाचेर जेन्ना इतले वाडटा, आमी कॉलिंग अटेन्शनाचेर उलयले, तेजी हांव PWDचेर चड उलयना, बट म्हाका दिसता हूंय ना हूंय PWD has a lot of scope of improvement, and this scope is not that you सगल्यांक तूं सायन मारून दिता फायल, बट ते म्हाका दिसता फायल आतां इतले वर्सां जाली पेंडींग आहा, केन्ना तूं हे सगल्यो फायल पेंडींग आहाय त्यो टेंडरा लागून हे डिसिजन मातशें आमकां सांग. आतां स्पिकर सर, इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटीचेर उलयतना जे the figures सदांच आमी प्रश्न घाल्लो कितले एडवर्टीजमेंटा पयशे तुवें मिडिया एजन्सीक दिले काय म्हूण, सदां आन्सर मेळटा की वॉल्युमनस. 5 वर्सां मागलो इनपूट दिल ना, हे पुसा 1 वर्सा मागल्या पासून वॉल्युमनस. इतले कोटी रुपया कित्याक? Speaker sir, how is this budget used, for whom and for what? म्हाका दिसता एक मार्केट शिफ्ट फाल्यां फोटो हाडूंक जाय तुजो ना in the department functioning from facilitating citizens information to controlling political messaging. This seems to be the agenda of information and publicity. Speaker sir, मागीर कोणा कोणागे फोन येता, ट्वीट काड नाल्यार एड मेळपा ना, उमके मनशागे उमके घायनाका, हें कितें चल्लां? स्पीकर सर, म्हाका दिसता press advertisement, paid news, social media campaigns are today prioritized in information and publicity over health, over education, over environment, over citizens' rights. म्हाका दिसता this is not, this only raises ethical concerns but also diminishes public trust today in the state's communication machinery. आतां despite spending massively in this department, there is no RTI dashboard. Number 2, no daily briefing on the government's actions. Number 3, no multilingual accessibility to rural citizens. Government websites today are outdated, broken, प्रेस कॉन्फरन्सीस जे पट दिताय ऑफन लॅक सबस्टेन्स आनी इंटर कनेक्टिविटी. आनी मुखेलमंत्री जेन्ना प्रेस कितें येता जाल्यार तूं एश करून वता, कितें तरी कॉन्ट्रोवर्सल एश करून सारको स्टायल कितें तर तुमी जालें अमकें अमकें जालां, हें मातशें चेंज कर, आन्सर दी मरे तांकां. स्पीकर सर, म्हाका दिसता जे ह्या हितून जरी तर हे इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटीचो जरी तर हे कारभार चोयल्यार you need to create an open access for the state public communication portal. It has to be open, verified information, press releases, fast checks आनी फ्रिक्वंटली आस्क क्वेश्चन्स. Because J monthly details of all these government advertisements, why are you all not giving us the information? Why are you not giving what is the amount spent, including vendor names, formats used? हें जायना स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक capacity building workshop also for local journalist खूब खूब गरजेचें ऑन डेटा जर्नलिजम, आरटीआय आनी इन्व्हेस्टिगेटीव टेक्निक्स. हें चोयल्यार म्हाका दिसता एक वायट पेपर तुवें ह्या हावजा मुखार दवरपाक जाय. आतां लास्ट हेजे उलयतना स्पीकर सर, एक्सायजाचेर की ज्या पद्दतीन आज allegations of illegal manufacture of alcohol happening across the state, and there are allegations that hundreds of trucks are moving day in day out. I think लाटांबाटशे बिचोली त्या बॉर्डरान वयता आनी खंयच्या बॉर्डरान वयतले. म्हाका दिसता there has to be strict control. Today जून 17चो इन्सिडंट जो जाल्लो, ते जून 17चे इन्सिडंट जरी तर चोयल्यार it I believe that it is something that is an eye opener. It cannot happen without people being involved. Who are the people being involved? Which inspectors are being involved? Which, if there are politicians being involved? म्हाका दिसता मुखेलमंत्री, since it comes under your portfolio, you are accountable for this allegations that the oppositions are basically जेन्ना इतले लाखांनी सोरो आज illegally दुसऱ्या स्टेटीन वता, excise inspector are caught. What is the role and what renewed mechanisms do you plan? महाराष्ट्रान check post ban केले म्हण तुका खबर आहा. चेक पोस्ट आतां आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बॅन कोना, but it has to be banned as per your GST, your the GSP हे. So what new system do you have? Speaker sir, last art and कल्चराचे उलयतना आज ज्या पद्दतीन तुवें सांगलें रवींद्र भवन हे सत्तरी, पेडणे, सांगें, सांकवाळ आनीक आज कला अकॅडमीचेर चड उलयना, हाल उलयतले. कला अकॅडमीचेर जे पयशे मोडले फॉर the renovation, आतां रेनोवेशना नंतर परते आंकोडे पयशे, whether you blacklisted that contractor, whose fault is it? Technical faults, no proper sound, no lights, art classes, AC blowing on stage, हे सगळे जरी तर चोयल्यार sir, almost 70 to 80 crores of public money is just washed down the drain. Except Ravindra Bhavan Sanquelim, तुगे ते सारके चकाचक आहा, सगळे व्हिडिओ बी तुया काब्रालागे बारीकशें दिसता. दुसऱ्या कडेन ते कलाकार ते सुपारी दिवपाक सगळे तूं भोंवताय, तुम थोडे ते घेयनाय, सगळे कडेन भोंवताय दिवपाक. आरे ते कलाकार तेमची कला दाखोवपाक हे तुमी हुंय ना हुंय म्हाका दिसता तेजेर अन्याय केलेलो आहा. राजीव रवींद्र भवन मडगांव बाब दिगंबर कामत उलयले ते भाशेन, auditorium is under repairs but performing art classes थिंगा जावपाक जाय. Board is reluctant to even think and consider about it, but the whole idea was having classes over there. Why is this classes not being taken place? Ravindra Bhavan Canacona ते स्पीकर ना, तेजे उलयना, बट हे training sessions for performing arts in Ravindra Bhavan Margao, specially to cater the children of Salcete, खूब खूब गरजेचें. आतां तुवें अंडर युटिलायझेशन ऑफ बजेट तुगेलें जालेलें आसा. Speaker sir, when I say under utilization of the budget, 23-24 तुगेलो एस्टिमेट आहलो 285 crores, actual expenditure तुगे जालो 164 crores, which in other words is just 57%. For the year 24-25 budget आहलो 333 crores, estimate revise estimate केलो तुगेलो 275. So why is this department unable to utilize its own funds? What is the reason, Speaker sir? Speaker sir, म्हाका दिसता आर्ट एंड कल्चराच्या ईएसजी आनी लास्ट फिल्म डेव्हलपमेंटाचे उलयता. हेजेर speaker sir, Entertainment Society of Goa today is an event entertainment agency. Because I do not think that it has done anything or is doing anything substantial as for the film development in Goa. हांव फिल्म डेव्हलपमेंट इन गोवा कित्याक म्हणटा, ESG has only established Goa as an international film festival. तेज नंतर IFFI is organized by ESG in collaboration with NFDC, Ministry of Information. काबार कोता दोनू पेज उलय. IFFI, the Ministry of Information and Broadcasting, when we examine actual selection of films, today under the festival's official sections, because Goa's presence is almost non-existent. Under the dazzling lights of IFFI, decor lies a troubling truth. What is the truth? That there has been no Konkani feature film selected in the Indian panorama since 2017. This is the truth. Speaker sir, as for the much publicized Goa section of IFFI, it is nothing but little more than a PR exercise. Why it is a PR exercise? This section is unofficial. It is not official. Number two, film je showcase kelai, they here do not even receive a participation certificate. They don't receive participation certificate also. Number three, film finance scheme 2016 apod ahli, Speaker sir, is another disaster. Why I say it's a disaster? It resembles a patient on permanent life support. Occasionally it is revived once. ते व्हेंटिलेटराचे 100% घाताय, मागीर मदें स्लो देंवयताय, परत मागीर व्हेंटिलेटर लायफ सपोर्ट वाडयताय. This is what is happening. You are putting that particular scheme, you are putting them back to sleep. Speaker, we need to be honest about ESG. It is primary job seems to be entertainment and event management. It does not appear to be film development. खास करून फिल्म डेव्हलपमेंटाचे I propose की एक Goa film development corporation to aid, speaker, to assist, to protect आनी ऑर्गनायज and to promote hey cultural activities. Speaker sir, गरज खूब गरज आसा to finance the production, distribution and exhibition of films. Speaker sir, J soft loan आहे हे प्रोवायड करपाक to establish a local film producer in the state of Goa for films in Konkani हे खूब खूब गरजेचें. टू अंडरटेक आनी implement schemes related to development of film culture. This board has to happen. Speaker sir, एक state of the art theatre in Ravindra Bhavan and government cultural centres to enhance the theatrical experience of Konkani feature film. म्हाका दिसता मंत्रीन हेजेर आमकां जबाब दिचो. उदकाचें नांव उलयना, उदका तुगे लक्ष कितें आहा. बाब सुदीन बाब हिंगा ना, तो 24/7 म्हणटालो, निलेश बाब 8 वर म्हणटालो, तुवें गेले तो 4 वर म्हळें. आतां कितले और उदक उदो लोकांक मेळटलें हें टँकरात चला. इतलें म्हणून स्पीकर सर, thank you. एक निवेदन करता. सर्व नागरिकांच्या निदर्शनात आणून देण्यात येते की सभागृहाबाहेरील कोणत्याही व्यक्तीने सभागृहातील भाषण किंवा कार्यासंदर्भात माध्यमाशी संवाद साधू नये किंवा प्रतिसाद देऊ नये. अशी कोणतीही कृती किंवा सभागृहाच्या विशेष अधिकारभंग मानली जाईल. हे सभागृहाच्या कामकाजाचा नियम 75 नुसार आहे. तसेच माध्यम संस्थांनी संयम बाळगून अशा विधानाचे प्रकाशन किंवा प्रसारण करू नये जेणेकरून सभागृहाची प्रतिष्ठा व शिस्त अबाधित राहील. Speaker sir, leader of opposition 1.5 वर उलयलो म्हणून म्हाका दिसता म्हाका खरें 3 वरां उलोवपाक जाय. पण स्पीकर सर, ह्या हावजाचो हांव 3 वरां घेवचो ना, हांव 1 वर घेता आनी तेणी केल्लें 1.5 वर म्हाका दिसता बाकीचे सगळे मेळून 1.5 वर जालें सारकें. स्पीकर सर, ते आतां आनी म्हाका डिस्टर्ब करूं नाका म्हणून सांग. हांव 1 वरान म्हाजें वेवस्थीत रित्या उत्तर सोंपयता आनी सगळे तेंच्यांनी जे कट मोशन मांडल्या ताज्या सयत ते जे उलयल्या त्या सगळ्यांची उत्तरां आमचे सायडींतल्यान ज्या सगळ्यांनी अभिनंदन केलां, कोणाची कामां केलां, रिक्वेस्ट कितें केलां तेज्या सयत. स्पीकर सर, परतूय हांव सांगता, चवथ लागीं पावल्या आनी म्हणजे बजेट जें आसलेलें हें चवथीचे माटुळे सारकेंच आशिल्लें आनी म्हणून तर त्या चवथीच्या माटुळेक लायिल्लीं सगळीं फळां आमी गणपती पायलो काय ना ती सगळीं फळां मागीर सगळे जाण चवथीक एकी कडेन येयल्या, प्रत्येकाक एक एक फळ दिता देवाचो प्रसाद म्हणून. कोण आंबो व्हरता, कोण फणस व्हरता, कोण मको व्हरता, सगळे वांटीन दिता एक एकट्याक एक एकट्याक. लाडू सुद्दां दिता आनी नेवऱ्यो दिता, त्यो चवथी कडेन पावतल्यो. स्पीकर सर, सगळे उलयतना हांव पळयतालो की आमी बजेटात प्रत्येकाक 100 कोटीचें एलोकेशन केल्लें, 100 कोटीचें ह्या वर्साक. म्हणजे 100 कोटीची कामां प्रत्येकाच्या मतदारसंघात जातली म्हणून बरें तें आनी खरें तें कोण उलयना. म्हणून म्हणटा स्पीकर सर, केन्ना केन्ना निदान खरें आनी बरें हें उलोवपाक जाय, तेन्ना मातशें गोड लागता. स्पीकर सर, हांवें सहज म्हणून काडून पळयलें की आतां पर्यंत बजेट पास केल्या उपरांत आतां पर्यंत खंयच्या खंयच्या मतदारसंघात कितले पयशे पावले काय म्हणून. हांव सांगता, 1 एप्रील 2025 उपरांत आमी एक्सपेंडिचर सँक्शन खंयच्या खंयच्या मतदारसंघात कितले दिले काय म्हणून. सगळ्यांत हायेस्ट आसा आमचे पणजे, जे 100 कोटी रुपया एक्सपेंडिचर सँक्शन क्रॉस जालो पणजेंतलो. ओके, दुसरो तसो पळोवंक वचत जाल्यार ताज्या उपरांत आमच्या कुडचड्यार 39 क्रोर्स ऑफ रुपीज क्रॉस जालो. कुंकळेनूय बी 20 कोटी रुपयाची एक्सपेंडिचर सँक्शन ऑलरेडी दिल्ली आसा कुंकळेंत. बाणावलेन दिवंक ना अशें न्ही, बाणावलेन सुद्दां म्हणजे बाणावलेचोय फिगर मुद्दाम फातोर्ड्यात जवळपास 15 कोटीचो फिगर क्रॉस जाला आनी बिचोले चंद्रकांत शेटयाचो 30 कोटी सुमार कवर जाला. ओके, कुठ्ठाळी तसो हांव सगळें वाचिना आतां, बट ह्या सगळ्या म्हणजे हे हांव फक्त एक्सपेंडिचर सँक्शन ह्या वर्साक दिला पळय न्हू 100 कोटी पैकी तेचीच फिगरां वाचली हांवें. हांवें फाटल्या वर्सा कितें दिल्लें तें बी सांगूंक ना, ह्याच वर्साचें वाचलां. आनी हें कित्याक वाचलें मुद्दाम म्हूण, कारण हांवें जेन्ना बजेटान सांगलां तेन्ना आमच्या बजेट डिपार्टमेंटान हें ट्रॅक करपाक सुरवात केला की कितले कोटी रुपया आमी दर वर्साक दितले हाज्या वयल्यान आमी सुरवात केला आनी तें दिवंक आमी ऑलरेडी सुरवात केला. स्पीकर सर, आयच्या सगळ्या बजेटाचेर इन ब्रीफ उलयता आसतना हांव मुद्दामून आमचे बाय पृथ्वी रितेश नायक हे हरवळेचे खेलो इंडिया ह्या हातूंत तेणी 3 मॅडल म्हणजे काल गोल्ड मॅडल मेळयले, आयजूय बी तेणी 2 मॅडल मेळयली. हांव तेजें खूब खूब अभिनंदन करता. खूब बरो दीस आसा आमच्या खातीर, कारण खेलो इंडियात एक आमच्या गोंयांतले भुरगे स्विमिंगांत अशा पद्दतीन बजेट मेळोवपी. हांव पळयतालो की आमच्या स्पोर्ट्साचो बजेट हो 202 कोटी रुपयाचो सुमार आसा आनी तुमी सगळे जाण आमी ग्रावंड एसोसिएशन ह्या सगळ्याचेर उलयले. एप्रॉक्सिमेटली पयर म्हटलें त्या प्रमाणे 120 ग्रावंड आनी जेणे करून आमच्या कडेन 46 एसोसिएशन हे सगळे आसा. हांव पळयत 46 एसोसिएशन ही फिक्स आसा, 3 एसोसिएशन ही टेंपररी आसात. आनी हांव सहज विचारलें की आमच्या कडेन कोच कितले आसा काय म्हणून, तर आमच्या कडेन तितकेच कोच जे आहा पळय न्ही हे जवळपास टोटल कोच 112 कोच आसात, 112. आनी वेगवेगळ्या बरेच जाण म्हणटाले खंय कोच आहा काय म्हणून. आमच्या आतां डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्सान इन्स्पेक्शन करपाक सुरवात केलें आनी कोचाक म्हणून कितें कमी पगार दिना आमी. त्या कोचाचो टायम खरें म्हणजे सकाळी 5:30 ते 7:30 आनी सांजचो 4 ते 7 पर्यंत असो टायम आसा. बट थोडे स्पीकर सर कोचूच मेळना, ग्रावंडार गेल्यार कोच खंय आसा तेंच कळना. खरें एक तर हांकां पयल्यान पयलीं तेन्ना बेश्टेच दवरलेले तांकां कन्फर्म केलें, थोड्या कडेन कोचिंगाची सर्टिफिकेटूच ना तरी सुद्दां तांकां दवरले, फिक्स केले. निदान आतां तेंचें काम हांव तुमकांय सांगता, तुमच्या तुमच्या मतदारसंघांनी ज्या जाग्याचेर आमचे ग्रावंड आसात आनी कोच कोण नेमियार केल्ले म्हणजे थंय कोच कोण आसा हो आयडेंटिफाय करात आनी तो कोच कितें शिकयता काय ना, तो ग्रावंडार येता काय ना, कितलीं भुरगीं वयता हें सगळ्यांनी मॉनिटर करचें. आमचो डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स एक दीस सगळे वचोन ते कोच चॅक करूंक शकना. बींग अ लोकल रिप्रेझेंटेटीव सगळ्या जाणांनी आपल्या थंयसर कोच कितले आसा आनी ते काम करत खरेंच भुरग्यांक सगळ्यांक फिल्डार वेगवेगळ्या कोचिंगा खातीर आसा अशें न्ही, हँडबॉला खातीर आहा, स्विमिंगा खातीर आहा, फुटबॉला खातीर आहा, खो खो कबड्डी खातीर सुद्दां 10 कोच आसा. म्हणजे तायक्वांडो खातीर 4 आसा, क्रिकेटी खातीर 13 कोच आसा, बॅडमिंटनान 1 आसा, बॉडी बिल्डिंगान तर 13 कोच आसा बॉडी बिल्डींग शिकोवपा खातीर. ओके, टेनीस बॉल क्रिकेटी खातीर आहा, बेसबॉल आसा, चॅस आसा, आर्चरी आसा, ते रोलर स्केटींग आसा वेगवेगळे कडेन आनी बॉक्सिंग, बॉक्सिंग शिकोवपाक सुद्दां कोच आहा. म्हाका खबर जालें एक कोच खंय आसा म्हणून कळना म्हाकाय बी. तेन्ना हांव आतां स्पोर्ट्स मिनिस्टर जाल्या उपरांत म्हाकाय मेळूंक ना तें केन्ना खंयसर. हे एसोसिएशना कडेन हेंचो कांय संबंद ना थोड्या, हे तेंचे ते हांव नकळो आतां. स्विमिंगाचे आहा मरे, स्विमिंगाचे कोच आसा. स्विमिंगाचे आमचे कडेन वेगवेगळे कडेन कोच आसा, ते थोडे एसोसिएशनाक घेवन दिल्या. हांगा तेंचो फक्त दोनूच कोच दाखयला स्विमिंगाचे, बट स्विमींग एसोसिएशनाक जे आहा पळय न्हू, तेंकांय आमी घेवपाक कोच दिल्या. हांवें जी 40 एसोसिएशन म्हटली, त्या 40 कितें जाता स्पिकर सर, एक एकदां हांवें तशें म्हटलें, आतां जवळपास 120 ग्रावंड आनी ताज्या भायर इंडोर स्टेडियम आसात. आतां हे इंडोर स्टेडियम जरी म्हटलें जाल्यार ते 10 आसात. स्पिकर सर, व्हडल्या व्हडल्या राज्यांनी डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर जी फेसिलिटीज ना, ती आमच्या तालुका लेवलाचेर फेसिलिटीज आसा. हे आमी एप्रिसिएट करपाक जाय की इतकी बरी फेसिलिटीज आमकां तालुका लेवलाचेर सुद्दां आसा. एक एकदां आमी आसा तेजेर कोणूच उलयना, आमी ना तो सांगता आपल्याक एक दीस व्हडलो स्टेडियम बांदून दी आनी दी म्हणून, पण आसा तेणी निदान सांगूंक जाय, तुज्या फाटल्यान बसला तेणी की बाबा हय आमच्या कडेन स्विमींग पूल आसा, हें सांगपाची गरज आसा. म्हणून स्पिकर सर, हांव तितून चड वेळ घेयना आतां, बट आमच्या कडेन खेलो इंडिया, खेलो गोवा स्कीम फाटले फावटी आमी सुरवात केली. तेची 2 सेंटर आमी साखळे आनी फोंड्या सुरवात केल्या, बट तेची उरलेल्या बाराय म्हणजे 10 तालुक्यांनी आमी सुरू करपाचो आसा. आनी तातूंतल्यान आमी जवळपास 21 एथलेट्स रिप्रेझेंट केले in archery nationalist, 4 athletes junior kabaddi national, हे वेगवेगळे कोचिंग, डायट कोचिंग कॅम्प हे आमी सदांच ह्या हेंच्या खातीर ऑर्गनायज करता. Netaji Subhash National Institute of the Sports Patiala हांगासर आमी रिप्रेझेंट केले. स्पिकर सर, इतकेंच न्ही तर इंटर स्कूल स्पोर्ट्स प्रोग्राम हाच्या खातीर 34 35 स्पोर्ट्स डिसिप्लिन्स आमी अंडर 14 आनी अंडर 17 भुरग्यां खातीर सुद्दां आमी वेगवेगळ्याचे पार्टिसिपेशन करता. स्पिकर सर, ह्या state level, national level, district level 1,20,000 student 2024-25 आनी पार्टिसिपेट जाले. This is a big achievement. Total 2 lakh strength ji student शिकता, तितूंतले 1,20,000 स्टुडंट पार्टिसिपेट जावप कमी गजाल न्ही, हें कोणीच सांगूंक ना स्पिकर सर. येदी व्हडली गजाल म्हणजे आमी पळयता की प्री नॅशनल कोचिंग कॅम्प अशा पद्दतीचे वेगवेगळे, even though school students हे आमचे बॉयज गर्ल्स वेगवेगळ्या नॅशनल लेवलाचेर हेकाय पार्टिसिपेट जी आसा हे जाता. स्पिकर सर, आमी pension scheme for the indigent sports persons हांकांय बी पेन्शन स्कीम चालू आसा. हाज्या भायर स्पिकर सर, आमी सिवील सर्वीस टुर्नामेंट हो specially for the government employees हांच्या खातीर आमी ऑर्गनायज करता. Speaker sir, sports infrastructure development हाच्या खातीर आमच्या वेगवेगळे आमी जॉगर्स पार्क आसतले किंवा ग्रावंड आसतले, हे सातत्यान रिनोवेट आनी करप हे बी सुरू आसा. Speaker sir, Khelo India scheme हाच्या अंतर्गत म्हणजे state centre of excellence in the swimming, badminton, table tennis आनी प्रोफेशनल कोर्सीस, फिजियोथेरपी सपोर्ट हे सगळे अवेलेबल करपाचो आमचो प्रयत्न आसा, हे आमी करतले. मॅक्झिमम युथ एंगेजमेंट स्पोर्ट्सा कडेन जावची म्हणून स्पिकर सर, एनसीसी आसतले, रेड क्रॉस आसतले, स्काउट गायड आसतले, एनएसएस आसतले. एनएसएसान स्पिकर सर, 30,900 व्हॉलेंटियर्स गोंयांत पयले फावटी रजिस्टर्ड जाल्ले आसा, which is an 100% centralize scheme. आमी भुरग्यांक म्हणटा तर आमी राष्ट्रवादा कडेन भुरग्यांक कशें व्हरचें, नॅशनलिस्ट भुरगे तयार कशे करचे, तर हातूंतल्यान हे भुरगे जे आसा पळय न्हू, त्या खातीरच आमी ताचो इम्पॅक्ट एनकरेज करता. डिसिप्लीन, लिडरशीप, कम्युनिटी सर्वीस आनी युवा तयार जावचो. आमचें मूळ धोरण जो आसा स्पोर्ट्स अँड युथ अफेर्स, ह्या युथ अफेर्साचो धोरणूच तें आसा की एक राष्ट्रवादी युवक तयार जावपा खातीर हातूंतल्यान एनवायके आसतलें, एनएसएस आसतलें, ह्या सगळी कडल्यान हे आमी सातत्यान तयार करता. Speaker sir, Sports Authority of Goa हातूंतल्यान आमी वेगवेगळे ग्रावंड्स फंडींग करून ते ग्रावंड्स कन्स्ट्रक्ट करपाचे आमी सातत्यात करता. Speaker sir, Goa Football Development Corporation, जीएफडीसीचेर सगळ्या जाणांनी उलयला. This is a part time employees आमचे जे फिल्डाचेर वेगवेगळी जी आमची सेंटर्स आसा, म्हणजे आमी 6 ते 14 वर्साच्या भुरग्यां खातीर आमी तांकां शिकचे म्हणून ही सेंटर्स गोंयांत वेगवेगळे कडेन सुरवात केल्या. स्पिकर सर, अशा पद्दतीचे खंयचेच सरकार करिना, ते जे सर जे गोंय सरकारान आतां पर्यंत सुरवात केला फुटबॉला खातीर आनी गोंयच्या भुरग्यां खातीर. हातूंतल्यान वेगवेगळे प्लेयर सुद्दां आमचे एफसी गोवा किंवा जे हे क्लब्स आसात बाकीचे, मुंबय एफसी, आयएसएल क्लब्स हाज्या खातीर हातूंतल्यान भुरगे तयार जावन खेळपाक लागलेले आसा. This is a great achievement for the आमच्या जीएफडीसीच्या खातीर. आमी पळयता की गोंय हे स्पोर्ट्स डेस्टिनेशन म्हणून डेव्हलप जावचें, ताच्या खातीर वेगवेगळे टुर्नामेंट्स हांगासर ऑर्गनायज करीत आसा. वर्ल्ड टेबल टेनीस आमी हांगासर स्टार कंटेंडर ऑर्गनायज केले. भाऊसाहेब बांदोडकर मेमोरियल ट्रॉफी इंटरनॅशनल लेवलाचेर आमी परत एकदां सुरवात केली. आयर्न मॅन आमी हांगासर लास्ट इयर हाडलो. त्याच बरोबर आमी पळयता की All India Civil Service Football Tournament हाचेंय बी आयोजन जें आसा, स्पिकर सर, हे आमच्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान हांगासर आयोजन केलां. त्या खातीर अशा पद्दतीचे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट हांव प्रत्येकाच्या इंडिव्हिज्युअल कट मोशनांनी वयचो ना, बट हांवें हें सगळें सांगता आसतना स्पीकर सर म्हाका दिसता वेगवेगळे जाण जरी उलयले जाल्यार स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट परत एकदा रिवायव जावन खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हें करपाक लागलेलें आसा. Speaker sir, art and culture department, art and culture डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी म्हणटा की हॅपिनेस इंडेक्स वाडचो हाज्या खातीर सरकार जर कितें करता आसत जाल्यार म्हज्या आर्ट अँड कल्चर ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत सगळी कडेन जर तुमी पळयशे आसत जाल्यार वेगवेगळे कडेन आसलेली आर्ट, राजीव कला मंदीर किंवा ते रविंद्र भवन्स, फोंडेचे राजीव कला मंदीर, कला अकादमी हांच्या मार्फत ताज्या खातीर वेगवेगळे क्लासीसूय सुरू आसा. जी स्कुलान तेंच्या कडेन जरी तबला पेटी शिकयता आसत जाल्यार हांगासरूय बी ह्या पद्दतीचे वेगवेगळे कल्चरल एक्टिविटीज ज्यो आसा तुमच्या काणकोणान जर अजून सुरू करूंक ना जाल्यार थंयसरूय बी आमी काणकोणान सुरू करुया. Approximately 245 crores of the budget हाज्या खातीर आमी मोडटा. स्पीकर सर, इन्फ्रास्ट्रक्चरूय तयार करप आनी वेगवेगळ्या ह्युमन रिसोर्स हातूंतल्यान क्रिएट करप हे सातत्यात ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी पळयता. Speaker sir, promotion of the Goan heritage आनी फेस्टिवल, शिमगो आसतलो, लोकोत्सव आसतलो, गोवन हेरिटेज फेस्टिवल आसतले, तियात्र आसतले, मांडो आसतलो, हाज्या खातीर सातत्यात वेगवेगळ्या पद्दतीच्या ग्रँट्स दिवपाचें काम आमच्या सरकारान सातत्यात केलां. जो कोण ग्रँट मागता तेका ग्रँट केन्ना दिवंक ना अशें न्ही. एका वर्सा खातीर म्हाका दिसता 7 कोटीच्या पेक्षा चड ग्रँट ही आमी तुमी मागलेल्या सगळ्या म्हणजे नाटका पासून धालो पर्यंत कालो आनी फुगडी ह्या सगळ्या खातीर पयशे जे आसा सातत्यात सरकार वाटीत आसा. आनी प्रत्येक म्हणून हांवें म्हटलां की हॅपिनेस इंडेक्स वाडपाक जायो. मनीस खूश उरतलो आसत जाल्यार तेज्या गांवांत अशा पद्दतीच्यो कल्चरल एक्टिविटी जावच्यो म्हणून देखणी, मांडो आनी फुगडी हे सुद्दां आमचें सरकार हेका रिवायवल जावचें, हो जो लुप्त पावस पडलेलो देखणी आसतलो हेज्या खातीर आमचें सरकार काम करीत आसा. हा रवींद्र भवन थोडीशी आमची कारण कन्स्ट्रक्शन केल्या उपरांत स्पीकर सर तेका 15 वर्सां जावन गेली, तेका रिपेरींग हें लागतलेंच, कारण मदल्या काळांत रिपेरींग जावंक ना म्हणून मडगांवांतलें रवींद्र भवन हें रिपेरींग करपाक परत सुरवात केला. अशा पद्दतीची ही सगळी नवीन परफॉर्मन्स क्लासीस क्लासीस केन्ना स्पीकर सर थंयसरल्यो परफॉर्मन्स क्लासीस आत्ताच्या घडीक थोड्या तेंपा बंद आसत जाल्यार सायडीची बिल्डींग बेगिना रिपेर जाता, तितून ते रोखड्यो एटॅच बिल्डींग आहा ती रोखडी सुरवात जाता. त्या बिल्डिंगेत आमी परफॉर्मन्स क्लासीस ज्यो आसा त्यो शिफ्ट करता आनी मडगांवांतल्या रवींद्र भवनाचें काम 8 दिसाच्या भितर सुरवात करता. वर्क ऑर्डर ताका आमी दिवपाक लायला, ऑलरेडी जाला. त्या खातीर अशाच पद्दतीची वेगळी सगळी साखळेचे आसतले किंवा आमच्या कुडचड्या वयले आसतले, वास्को आसतले, काणकोण आसतले, ह्या पद्दतीचे. आनी हाज्या भायर सामाजीक, सांस्कृतीक आनी एड्युकेशनल अशे वेगवेगळे कार्यक्रम करपा खातीर तांकां खूब व्हडलो स्कोप ह्या कल्चरल सेंटरांतल्यान मेळटा. स्पीकर सर, पयर हांव एक 10 दिसां पयलीं महाराष्ट्रांतल्यान एक आमदार आयिल्लो म्हाज्या मतदारसंघात. म्हाका म्हणपालो अशा पद्दतीचें राजीव रवींद्र भवन आमच्या डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर सुद्दां आमकां पळोवपाक मेळना. डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर तुमच्या बरी इतकी फेसिलिटीज जर तुमच्या म्हणजे तालुका लेवलाच्या पेक्षाय फुडें वचून जर तुमी अवेलेबल करून दिता आसत जाल्यार तुमचें सरकार तुमच्या लोकां खातीर खूब मोठें काम करता. हांवें ताका सांगलें आमचें तर इंटेन्शन आहा की 12 तालुक्यांनी आसपाक जाय. आमच्या उपसभापतीच्या बार्देसान फक्त म्हापशान अजून जावपाचें उरलां, बट तरी तेणी म्हटलां की हनुमान थिएटरा ते टायम बींग रिपेर करपाची एक स्कीम आहा, ती बी ऑलरेडी ते कालूच म्हाका मेळ्ळें की हनुमान थिएटर टायम बींग म्हटलां थंय बांदता, पेडण्यांतलें आसा, काळजी करूं नाका, पेडण्यानूय करता. आनी सत्तरीन आहा ते सत्तरीत ते आमकां घेवपाचें आसा. खरें सत्तरींतलो तो मोल्ल्याचो कम्युनिटी हॉल बांदता आसतना तसो बांदलेलो खंय, म्हणल्यार मागीर तो ते राजीव कला मंदीर जावंक ना म्हणून ताका हॉलान कन्वर्ट केला आनी थंय लग्नात जावपाक लागली फक्त. त्या खातीर थंयसरूय म्हणजे प्रत्येक तालुक्याच्या ठिकाणी मिनिमम एक आसचें, म्हणजे हांव मतदारसंघात म्हणना पण प्रत्येक तालुक्याच्या ठिकाणी तरी मिनिमम एक आसप ही पयली काळाची गरज आसा, जेणे करून अशा पद्दतीत गोंयचो मनीस जो बरें तियात्र आनी नाटक पळोवपाक सोदता पळय न्ही रातचो, ताका तें पळोवपाक मेळचें, जेणे करून तो रिलॅक्स हॅपिनेस इंडेक्स ताचो आनीक बरो वाडचो, जेणे करून टेन्शन घेवचें न्ही. टेन्शन घेतल्या उपरांत मागीर तें बेश्टच आनीक ह्यो वाडटा. स्पीकर सर, ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी लायब्ररी आनी रिडींग कल्चर प्रमोट करपा खातीर जवळपास 157 लायब्ररीज गांवागांवांतल्यान चलयता विथ एनजीओ. म्हणजे 157 ऑलमोस्ट प्रत्येक पंचायतीन एक म्हटल्यार जाता. 191 पंचायती पैकी 157 लायब्ररी आमी चलयता. त्या लायब्ररींनी त्या लायब्ररीन आसतलो पेपर वाचपा खातीर पेपर आसतले, पुस्तकां आसतली, तेजे टीव्ही आसतली, हे सगळें सरकाराच्या मार्फत दिता की जेणे करून जाणट्यांक, भुरग्यांक, सगळ्यांक तांच्यांनी ती पुस्तकां मातशी वाचची. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी म्हाज्या कडेन पळयता, ताका खबर ना. तो आतां एप्लिकेशन व्हरोन दी आनी थंयसर तूं गांवांत तुज्या लायब्ररी सुरवात करूं येता, जेणे करून त्या लायब्ररीन खूब बऱ्या पद्दतीन अशा पद्दतीचें काम. आनी हाज्या खातीर कंटिन्युअसली आतां मदीं आमी IT बरोबर मेळोन ताका it is a digital infrastructure library तयार करपाचोय कन्सेप्ट हातांत घेतला. ऑलमोस्ट बऱ्याच जाणांच्या जाग्यार एक एक मतदारसंघात मिनिमम एक लायब्ररी तरी अशा पद्दतीची करची. It is under the government of इंडियाचो प्रोजेक्ट, हाज्या अंडर आमी सुरू करपाक घेतला, तोय बी जाता तितके बेगीन आमी कंप्लीट करतले. स्पीकर सर, आमी हे नवीन हांवें तिका सांगलें की नवीन खंय खंय बांदपाचें आहा त्या जाग्यारूय बांदता, पण ह्याच्या व्यतिरिक्त आमी एकाडेमिक्स आनी रिसर्च जे करपा खातीर there is 7 research chair at a Goa University under 35 lakhs initiatives आमच्या सरकारान घेतला, तेणे करून 24 स्टुडंट, 7 रिसर्चर आनी 116 publishers, authors is promoting the Goan literature and culture हाजेर रिसर्च करता. सातत्यात वेगवेगळ्या गोंयच्या कलेचेर रिसर्च करप, गोंयच्या तियात्राचेर रिसर्च करप हें काम जें आसा सुरवात केलां. गोंयचे तियात्र जे आसा जवळपास 24 पेक्षा चड राष्ट्रांनी पावले, राष्ट्रांनी ताका केन्ना रिकॉग्निशन दिवंक नासलें. आमी मदीं हांवें त्या तियात्र अकाडमीकूय सांगलां की हेजो आमकां रिकमेंडेशन जें आसा पळय तें करपाक जाय at a national level, कारण आमी जशें म्हणटा की गोंयचें नाटक, संगीत नाटक महाराष्ट्रात सुद्दां गेलें आसत जाल्यार केन्ना केन्ना पयलें येता, त्याच पद्दतीन तियात्रय प्रमोट करप हें गरजेचें आसा. स्पीकर सर, आमी आमचो म्हणजे आमी पळयता की वन तालुका वन कल्चर अशा वेगवेगळ्या पद्दतीत हे इनिशिएटीव घेवपा खातीर आमचे सातत्यात ह्या डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना कला अकादमीचें उरलेलें काम जाता तितके बेगीन पुराय करता. आनी आमी आमी ह्या आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमचे टिचर्स आनी हे प्रत्येक स्कुलांतल्यान वेगवेगळे आनी बरें काम म्हणजे तबला आसतलें, पेटी आसतलें, गायन आसतलो, नाच आसतलो, भारतीय नृत्य आसतलो. स्पीकर सर, आतां बरेच जाण आमचे स्टुडंट्स हे जे आसा पळय न्ही हे संगीत विशारद ही पदवी घेवपाक लागलेले आसा. म्हणजे सायड बाय सायड ते हांगासर 8वी 9वी शिकतात किंवा 11वी 12वी शिकता आनी तांच्यांनी संगीत विशारद ही पदवी पॅरलली पदवी जी आसा पळय न्हू ही तांकां मेळपाक लागलेली आसा. This is a great achievement, म्हणजे ताका आमी ड्युएल डिग्री म्हणटा, एट अ टायम ह्या पद्दतीत शिकता आसतना आमकां स्पीकर सर दिसता. स्पीकर सर, हांव थोडी थोडी डिपार्टमेंटां एकदम घेता की रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट, ग्रामीण विकास हो तसो म्हत्वाचो आसा आनी ग्रामीण विकास सांगता आसतना हाजे आमी बजेटरी प्रोविजन 69 क्रोर्स ऑफ रुपीजचें बजेटरी प्रोविजन केलां. Goa state rural livelihood mission हाच्या मार्फत आमी पळयता की वेगवेगळे प्रोग्राम सातत्यात आमचें सरकार हे करीत आसा. स्पीकर सर, 11,000 लखपती दिदी आमी करपाचें थारायलां. 11,000 लखपती दिदी सांगता आसतना हांव तेणी 1 लाख रुपया जोडलो हेजेर सांगना, तिका लाख रुपया जेन्ना प्रॉफीट जाता पळय न्ही, प्रॉफीट, तेन्ना तिका लखपती दिदी म्हटली म्हणटा. त्या ती अश्यो अश्यो म्हणजे हांवें कित्याक सांगलें स्पीकर सर, हांव सातत्यात सांगता आसतना सांगता की जवळपास 48,000 महिला ह्यो जवळपास 345 सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी जॉयन जावन 320 कोटीच्या वयर तांच्यांनी टर्नओवर फाटल्या 10 वर्सांत केलो. आनी हाजेर खंयच्याच पद्दतीन म्हणजे कसलीच गॅरंटी ना. हांगा फक्त गॅरंटी मोदीजीच्या गॅरंटीचेर बँक तांकां पयशे दिता आनी तेचोच विश्वास दवरून तेंच्यांनी इतक्या मोठ्या प्रमाणात. तूं कितें केलां काय विचारता, कुंकळींतल्या खंयच्या ग्रामीण भागात आरडीएच्या अंडर असलेल्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या एका महिला भगिनीक विचार, तुज्या सेल्फ हेल्प ग्रुपान लोन कितले काडले काय विचार. आरडीए रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या अंतर्गत आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा. कुंकळ हुंय आरडीए? कुंकळीच्या मतदारसंघात सांगता तुका, थंयसर अर्बन डेव्हलपमेंट आहा, मतदारसंघात पंचायती येता बरं काय तांकां विचारलो, फक्त त्या मुन्सिपालिटींतल्याच लोकांक घेवन बसूं नाका, उरलेल्या पंचायती लागता तुका. त्या पंचायत मतदारसंघ म्हटला हांवें, त्या त्या पंचायतींतल्या एका महिला भगिनीक वचून विचार आमचे, म्हणजे कळटलें तिणी लोन कितलो घेतला तो आनी तिका कितलो इंट्रस्ट पडटा तोय विचार. ताज्या वयल्यान तुका कळटलें की नक्की कितें करता ते rural development department. Rural development department आज म्हणजे आमचे एनआरएलएमच्या अंतर्गत जी काम करतात ती तांकां बिजनेस प्लॅन, तेंचो वर्किंग प्लॅन हे सगळे वेवस्थीत रित्या ती करून दितात. आमी तर क्लस्टर लेवल फेडरेशन हे फॉर्म करून तांकां प्रत्येक मतदारसंघात एक एक प्रायमरी शाळा तांकां ऑफिस म्हणून एलोकेट करपाचें थारायलां, जेणे करून तेंचें काम आनी ट्रान्झेक्शन ती स्मूथ रित्या करपाक शकतली. अशा पद्दतीन हें काम सुरू आसा. स्पीकर सर, त्यांच्याच मार्फत तेंच्यांनी दिवाळी आनी चतुर्थी बाजार, हांवें तांकां क्रिसमसाचोय बाजार सुरवात कर म्हटला, जेणे करून ते खूब मोठ्या प्रमाणात तेंच्यांनी केल्ले प्रॉडक्ट आज ती सेल करपाक लागलेली आसा. 18 CLF आनी जवळपास ताजी फुडें एखादी कॉपरेटीव सोसायटी करून मायक्रो क्रेडीट हे सप्लाय हें करप हें काम स्पीकर सर सुरू आसा. थोड्या दिसाच्या भितर आमी 48 व्हेकल्स ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक झिरो इंट्रस्ट लोनाचेर 48 व्हेकल दिवपाच्यो आहा, रिक्षा, स्मॉल रिक्षाज. तर तेंचे प्रॉडक्ट जे आसा पळय न्हू ही ती सगळ्या कडेन सेल करपाक शकतले, हे आमी घेतल्या ते तांकां दितले. स्पीकर सर, मनरेगाच्या अंतर्गत ह्या सगळ्या जाणांक आमी वेगवेगळ्या लोकांक काम दिता आसतना ह्याय वर्साक अशा पद्दतीचें प्रोविजन केलां की मॅक्झिमम मनरेगाच्या अंतर्गत ते तेंच्या डायरेक्ट एकावंटाचेर पेमेंट करपाचें आमी थारायलां. स्पीकर सर, ह्या खात्या अंतर्गत प्रधानमंत्री आवास योजनेचे जितके जाण इलिजिबल आशिल्ले, आमचे ओबीसी आसतले, एसटी आसतले, त्या सगळ्या फॅमिलीक प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या अंतर्गत सेपरेटली घर दिवपाचें काम ह्या आमच्या योजनेच्या अंतर्गत केलां. दीनदयाळ उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना जवळपास 2500 युथाक आमी ट्रेन करपाचें काम ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत करून जवळपास 70% प्लेसमेंट ह्या डिपार्टमेंटात दिला. ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आमी कन्स्ट्रक्शनची कामां हातात घेता. कम्युनिटी हॉल आसतले, खंयसर क्रिमिटोरियम आसतलो, प्ले ग्रावंड आसतलो, अशाय पद्दतीची वेगवेगळी कामां ही आमच्या ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत सुरू आसा आनी ती जाता तितके बेगीन सगळी कंप्लिटूय जातली. गोवा ग्रामीण ऊर्जा योजना हाच्या अंतर्गत जवळपास 15,450 बीपीएल फॅमिली हांकां गॅस कनेक्शन दिवपाचें काम हे ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत केलें. स्पीकर सर, आमी एक न्यू स्कीम इंट्रोड्यूस करून तांकां सेल्फ हेल्प ग्रुपांक मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष निधी योजना ही योजना सुरू करपाची आसा. तांकां मॅचिंग ग्रांट ही आमच्या आरडीए डिपार्टमेंटाच्या मार्फत दितले, जेणे करून तांकां अजुनूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात काम करपा खातीर तांकां संद मेळटली. स्पीकर सर, ताज्या उपरांत वता हांव म्हज्या जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटाचेर, जीएडीचेर. जीएडीचेर उलयता आसतना वेगवेगळ्या जाणांनी वेगवेगळे कमेंट केला. It is approximately budget of the 175 crores of rupees budget. सगळ्यात पयलीं म्हाका सांगपाक खोस भोगता की आमी 3801 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट अयोध्या हांगासर घेतलेलो आसा आनी अयोध्येंतलें राम भवन आमी अयोध्येंत बांदता. फुडले फावटी जेन्ना अयोध्येक वयतले, म्हणजे आनी एका वर्सात जेन्ना अयोध्येक वयतले, तेन्ना तुमकां हाफ पेमेंटात त्या श्रीराम गोवा निवास हातूंत रावपाचें प्रोविजन जें आसा पळय न्हू, हें आमच्या सगळ्या गोंयकारांक जावचें. राम आमी प्रभू रामचंद्राचें दर्शन घेवपाक वयतले तेन्ना आमी गोवा भवन जुहूचें परत चालू केलें. गोवा भवन वाशी हांगासर आशिल्लें. ह्या वर्साक आमी आमचो नवीन प्लॉट जो वाशी हांगासर आसा ताजें काम जाता तितके बेगीन सुरवात करता. गोवा सदन द्वारका हांगासर आमी एक एडिशनल आमकां लँड एलोकेशन हे दिल्ली गव्हर्मेंटा कडल्यान जालां, ते नवीन आमी द्वारका हांगासर एक गोवा सदन आनिकूय बांदपाचें आसा. स्पीकर सर, आमी ठरयलां की आमचे सद्याचे गोवा निवास चाणक्यपुरी रिनोवेशन करपाक सुरवात केला, ते जाता तितके बेगीन रिनोवेशन कंप्लीट जातलें. आनी हांवें पयर डिक्लेअर केल्ल्या त्या प्रमाणे विठ्ठल रखुमाई भवन एट पंढरपूर गोंयचें भवन आसतलें, हें बी हें तितक्याच मोठ्या प्रमाणात आमी जाता तितके बेगीन काम कंप्लीट करतले. स्पीकर सर, आमी पळयता की मेजर डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट आमचो प्रशासन स्तंभ आसतलो कदंबा प्लॅटूचेर किंवा आमचे स्वर्गेस्त श्री दयानंद बांदोडकर माजी मुख्यमंत्री हांची समाधीचें काम हेंय बी जाता तितके बेगीन आमी पुराय फुडल्या वर्साच्या भितर हें काम कंप्लीट जातलें. प्रशासन स्तंभाचो आमी फावंडेशन स्टोनी जाता तितके बेगीन घालतले. Speaker sir, digital transformation initiatives आमी ऑलरेडी घेवपाक सुरवात केल्ली आसा. ई व्हेकल मॅनेजमेंट सिस्टम आसतली किंवा ई क्वॉर्टर्स, आमी ऑलरेडी आमचें बुकींग जें आसा हें मुंबयचे निवास आनी हाजेर हे डिजिटल सिस्टमांतल्यान ऑलरेडी सुरवात केला. त्या खातीर परत बऱ्याच जाणांनी ताजेरूय बी हे ऑप्शन केलें. स्पीकर सर, आमी पळयता की scrap vehicle of the disposal पयले फावटी गोंयांत आमी जेका म्हणटा की जवळपास गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन हाच्या मार्फत आमी ई स्क्रॅप व्हेकल पॉलिसी, म्हणजे खंयसरूय डायरेक्टली त्यो गाडयो एकेच फावटी पयली एकी कडेन हाडल्यो, पण गोंयांतल्यो सगळो स्क्रॅप ज्या ज्या जाग्यार आसा थंयसरलो तेंचो टॅग घेवन तांकां डायरेक्टली तेंची तांकां स्क्रॅप करपाची जी पॉलिसी हाडली, तातूंतल्यान जवळपास 46 व्हेकल्स पडून आशिल्ल्यो तेजो स्क्रॅप व्हॅल्यू गव्हर्मेंटाक आयल्यो. आनी फुडल्या म्हयन्या त्या 2 म्हयन्या भितर खंयच्याच डिपार्टमेंटात खंयचीच गाडी न्हू, खंयचोच स्क्रॅप हो 2 म्हयन्याच्या भितर उरचो ना. सगळो स्क्रॅप हो डिस्पोज करपाचो थारायला, जेणे करून 250 व्हेकल्स ज्यो आसा पळय न्ही त्यो ऑलरेडी स्क्रॅप जाल्यो. म्हणजे इतक्या बऱ्या पद्दतीचे आनी फास्ट ट्रॅक करून 25-30 वर्सां पयलीं खंयच्या तरी ऑफिसा कडेन फाटल्यान जीप पडून आसताली आनी कितें पडून आसतालें, स्क्रॅप कितें जातालें तें कन्सर्न थंयच्यान हाड ती व्हर एकी कडेन दवर, हें सगळें कांयच न करता तो थंयसरूच ताका फक्त डायरेक्टली आमी ताचो QR code घेतलो, QR code घातलो आनी ही पद्दतीन ताचो व्हॅल्यू केलो. एप्रॉक्सिमेटली म्हणजे हातूंतल्यान जवळपास 2 कोटीच्या पेक्षा चड रेव्हेन्यू हो सरकाराक आयलो. हांवें मुद्दाम इतल्याच खातीर सांगलें कारण पडून उरलेल्यो गाडयो परत परत पेपरार येयत आशिल्ल्यो. स्पीकर सर, आमी human resource and performance management हातूंतल्यान जवळपास smart performance appraisal report recording in online window म्हणजे ग्रुप सीचो स्टाफ सुद्दां आमच्या कडेन स्पॅरो हाजेर आपलो रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही सगळ्या बऱ्या पद्दतीन आमच्या कडेन अपॉयंट करीत आसा. स्पीकर सर, आमी Goa chief minister apprenticeship policy हाच्या अंतर्गत घेवन जवळपास 12,000 पेक्षा चड भुरगे हे एप्रेंटिशीप स्किमींतल्यान जॉयन जाले. तुमी म्हणटले कितें जालें काय म्हणून, पयले फावटी एक वर्क कल्चर डेवलप जालो, तांकां एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट मेळ्ळी आनी हांव खरोखरच एप्रिशिएट करता एप्रेंटिशीप केल्ले भुरगे खरोखरूच बरें काम करता. एक एकदां कारण तेचें काम जर पळयत जाल्यार तांकां जस्ट पास आवट जाल्ले भुरगे आसता, त्या खातीर खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हे सातत्यान तेंच्यांनी करतना आमी पळयलां. त्या खातीर GAD आतां आमी आयगोड कर्मयोगी जो आसा हो 100% आमी आमच्या सगळ्या स्टाफांनी जवळपास 62,000 स्टाफ हे आयगोड कर्मयोगी ह्या प्लॅटफॉर्माचेर आयल्या. जवळपास तेंच्यांनी ट्रेनींग जी आसा ही घेवपाक सुरवात केल्या आनी ही ट्रेनींग म्हणजे national programme of the civil service capacity building mission Karmayogi हाच्या बरोबर आमचो MOU जातलो आनी हांकां continuously upgradation of their skills हें करपाचें काम आमच्या सगळ्यांच्या मार्फत सुरू आसा. आनी it is a online training, hey online training हे घेत आसा. स्पीकर सर, आमचे जिपाड हे हाच्या अंतर्गत येता, which is an ISO certified. तितून वेगवेगळे प्रोग्राम आनी ट्रेनींग प्रोग्राम आमी सदोदीत घडोवन हाडीत आसता. स्पीकर सर, कॉम्पेन्सेटेड अपॉयंटमेंट हाजेर थोडे जाण उलयले. कॉम्पेन्सेटेड अपॉयंटमेंटाची गव्हर्मेंटाची पॉलिसी, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची पॉलिसी आसा which is an 5% of the seat, 5% of the seat. एक Speaker sir, under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of sitting of the House by 1 hour. Motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. I say it, I say it. Duration of sitting of the House extended by 1 hour. Speaker sir, हांव वर्क एक्सपिरियन्सचें सांगतालो. गव्हर्मेंटात येवपी मनशाक खंय तरी LDC आसतलो, MTS आसतलो, एका वर्क एक्सपिरियन्स आसप गरजेचें आशिल्लें आनी त्या खातीर गव्हर्मेंटात तसो GR काडून प्रत्येकाक एक्सपिरियन्स कंपल्सरी केलें, जेणे करून आज म्हणजे एक्सपिरियन्स आसतलो मनीस गव्हर्मेंटाक येवपाक लागला, गव्हर्मेंटाचें काम ही स्पीडअप जावपाचें काम सुरवात जालां. Speaker sir, computer course recognised by institute हो पयलेच फावटी आमी केलो. पयलीं खंयचीय सर्टिफिकेट, कोणायची सर्टिफिकेट, खंयचोय कोर्स वचून खंयच्याय म्हणजे अनरिकॉग्नायज इन्स्टिट्युशनांतल्यान करताले. स्पीकर सर, आतां आमचे डायरेक्टरेट ऑफ स्कील डेव्हलपमेंट हाज्या आशिल्लो HRDF human resource development foundation किंवा ITG कॉर्पोरेशनान आसलेले ITG हाच्या कडेन आसलेल्योच इन्स्टिट्युशन ह्यो कोर्स रिकॉग्नायज्ड सर्टिफिकेट दिवपाक शकता. अदरवायज खंयचीच सर्टिफिकेट किंवा गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे खंयचे जर रिकॉग्नायज इन्स्टिट्यूट हांगा आसत जाल्यार, ना जाल्यार तेंच्या करिकुलमान तांकां कॉम्प्युटरचो सब्जेक्ट आसत जाल्यार त्या भुरग्याक गरज ना. बट हेज्या व्यतिरिक्त खंयचीच कॉम्प्युटर सर्टिफिकेट हांवें कित्याक सांगता स्पीकर सर, पयले फावटी अशा पद्दतीचें स्ट्रीमलायन हे आमच्या जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटात केलां. म्हणजे कोणूय खंयचोय कॉम्प्युटर कोर्स चलयतलो ना, he should be the affiliated with the government institution आसपाक जाय. ताजी फीस कितली घेता ही आसपाक जाय, ताजी एग्जाम कोण घेता हें आसपाक जाय. कोणूय कॉम्प्युटर सर्टिफिकेट म्हणून खंयची सर्टिफिकेट हाडचो ना. हें काम आमच्या स्पीकर सर आमच्या सरकारात केलां. म्हाका दिसता grant to the grant of the temporary status to the daily wages worker हे उलयता आसतना हार्डली कोण तरी उलयला आसतलो. पळयता आमी की गेली 10 वर्सां जे काम करताले, 20 वर्सां जे काम करताले डेली वेजीस म्हणून, हांकां टेंपररी स्टेटस दिवपाक. Not only the municipality worker, हे फॉरेस्टान आसात, परत आसा एड्युकेशनान आसात, हेल्थान आसात, सगळी कडेन आसा. म्हणजे डेली वेजीस म्हणून बाबडे 10-20 वर्सां तांकां कितलो तरी डेली वेजीस 400 आसले तेन्ना 400, 500 आसले तेन्ना 500, 600 आसले तेन्ना 600 इतके मेळटाले. बट आमच्या सरकारान आनी इतक्याचेरूच दवरूं ना, 3% एन्युअल इन्क्रिमेंट ऑटोमॅटिकली हें बी तांकां केलें की तांकां फिक्स पगार दवरून केलें अशें ना. अशा पद्दतीचे वेगवेगळे विशय सुटावे करपाचें काम हें सदोदीत म्हज्या डिपार्टमेंटात केलां. आनी म्हणून तर जे जीएडीत नवे रिफॉर्म हाडप, जीएडीच्या मदले अशा पद्दतीची वेगवेगळी सगळीं कामां करप हें सदोदीत आमी आमी करीत आसा. स्पीकर सर, आमी भवन एड वालांक्यांनी थंयसरूय हांव जागो घेवपाक लायता. वेलंकरीकूय जर भवन बांदपाक मेळटा आमकां आसत तर आमच्या सगळ्या क्रिस्तांव भाव जे वेलंकरीक वता थंयसरूय लायता. हांव एक पत्र बरयता, वेलंकरीकूय बी जागो घेवपाक जो आहा पळय न्ही तो लायता स्पीकर सर. हांव speaker sir, director of prosecution हांवें वदळ जशें सांगलें, प्रोसिक्युशनाचेर सगळे उलयतात. म्हणजे आमी पळयता की प्रोसिक्युशनचो आमचो ह्या वर्सा कन्विक्शन रेट जो आहा तो 40% जालो with compare to the 33% last year आशिल्लो. तो डे बाय डे वाडत आसा. वदळ हांवें सांगलें तशें हांव ऑफिसाचें इनॉग्रेट करून गेल्ली तेन्ना डीओपी म्हणपाक लागले आपूण 30 वर्सां जाली ऑफिसान आसा. की आमी त्या 20-25 स्क्वेअर मिटरानूच सगळीं बसतालीं. सगळो कोण डायरेक्टर आनी कोण डेप्युटी डायरेक्टर कोणाचो कोणाक पत्तो ना. सगळो पिवनूय बी त्याच मेजार आनी डायरेक्टरूय त्याच मेजार. तांकां प्रशस्त पैकी अशें बरें ऑफिस विथ बरी लायब्ररी, ट्रेनींग रूम ह्या पद्दतीचें आमी करून दिलां. Speaker sir, 2 post for the separate deputy director हे बी ह्या म्हयन्यानूच भरता आमी. 13 post for the public prosecutor हे नवीन क्रिएट केले आनी त्याच बरोबर तांकां लॅपटॉप आनी लिगल रिसर्च हे सगळें अलाव केलें. आतां there is a no shortage of APP किंवा पीपी हे शॉर्टेज आनी उरूंक ना. Speaker sir, new criminal laws येयल्या उपरांत तेजी टायम टू टायम ट्रेनींग तांकां दिवप, आमच्या सगळ्या पीपीची ट्रेनींग जी आसा ती कंप्लीट जाली. नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटी हाज्या खातीर वेगळे प्रोग्राम हे वेगवेगळे कडेन म्हणजे फोंड्या आसतलो किंवा साळगांवकर लॉ कॉलेज आसतलो, एनआयटी कॉलेज कुंकळी, लॉयड्स ह्या सगळ्या जाणांक आमच्या डीओपीच्या मार्फत ट्रेनींग ही सदोदीत जायत आसता. Public grievances are address on the priority basis. E prosecution is on board आनी better coordination between the police department and the police and prosecution department हे आतां सुरवात जाला. ई प्रोसिक्युशन हांवें मुद्दामून म्हटलें की तांकां साक्ष दिवपा खातीर आयदर जेलींतल्यान आसतलें किंवा पुलिशेंतल्यान आसतलें. आमी ही व्हिडियो कॉन्फरन्सींग सिस्टम ही ऑलरेडी आमी चालू केल्ली आसा. तेजो खूब फायदो हो प्रोसिक्युशन पीपीच्या बरोबर बाकीच्या सगळ्या जाणांक हो खूब फायदो जो आहा आनी बरो फायदो जातलो हाजी म्हाका खात्री आसा. Speaker sir, speaker sir, chief electoral officers हाजेर हांव चड उलयना कारण it is 39 crores of रुपीजचें budget आसा. It is an आमी पळयता की इलेक्शन कमिशन आपल्या वेगवेगळी कामां जी आसा पळय न्ही, the preparation of the updation election roll, conduct of the election ही वेगवेगळी घेत आसा. Preparation of the photo electoral roll आनी electoral photo identity EPIC card हे सातत्यात ते अपडेट करीत आसा. आनी उरलेले थंयसर बऱ्याच जाणांनी शॉर्टेज ऑफ स्टाफ वेगळे तेंच्या खातीर स्टाफ आमी डेडिकेटेडली करूंक शकना, but there is an 17 post already तेंचे भरल्या. उरलेल्या आतां तांकां डेप्युटेशनाचेर आमी कायम ते पोस्ट भरीत आसा आनी ते पोस्ट तांकां जेन्ना जेन्ना जाय तेन्ना ते आमी ऑलरेडी दिता. Speaker sir, speaker sir, next डिपार्टमेंटाचेर मूव जाता आसतना directly the account department. Account डिपार्टमेंटाचेर सांगता आसतना हांव स्पेसिफिकली उलयतलो की आमी बरेचशे फावटी एक्च्युअल रिसिप्ट्स आनी आमी कितले अचीव केले हाजेर एक्सपेंडिचर ह्या दोन गजालीचेर उलयता. स्पीकर सर, आमी जर पळयत जाल्यार आमी एक्च्युअल रिसिप्ट जी आसा पळय न्हू आनी एक्सपेंडिचर, एक्च्युअल रिसिप्ट आमी 85% ह्यो अचीव केल्ल्यो आसा. Almost 85% in the north account, 92% in the south account. तशेंच आमी एक्सपेंडिचर सुद्दां जो आसा पळय न्ही 90 to 94% दोन्ही कडेन आमी अचीव केला. स्पीकर सर, अकाउंट्स डिपार्टमेंटान ई स्टॅम्पिंग आसतलें, एसएनए स्पर्श आसतलें, ई कुबेर आसतलें, ऑनलायन आसतलें की अकाउंट ऑनलायन ह्या ई रिसिप्ट प्रोग्राम आनी system of the accounting the management for the pension संपन्न ही स्किम्स आमच्या ऑलरेडी डिपार्टमेंटात सगळ्या लागू केला. ज्या पद्दतीचो ई ऑफीस सुरू जावपाक जाय, आमचे SNA, DBT, direct benefit transfer ह्या सगळ्या जाणांक पेन्शनी पासून बाकीचे सगळे हे ऑलरेडी अकाउंट्स डिपार्टमेंटात सुरवात जाल्ली आसा. अकाउंट्स डिपार्टमेंटाचे ऑफीस सुद्दां म्हाका दिसता एलओपीन वचून मुद्दामून पळोवचें. बऱ्यांतलें बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर हे सातत्यान आमच्या सगळ्या एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसांक आमी दिवपाक लागल्या. वेंझीन अजून पळोवंक ना ऑफीस, एक दीस मुद्दामून डायरेक्टरेट ऑफ अकाउंट्साच्या ऑफिसान वचून यो, म्हणजे तुका ती बिल्डींग कितल्या बरी बांदल्या पळय बिल्डींग न्ही तें कळटलें. म्हणजे सरकाराचें विजन कितें आसा हें तुका विजन सरकाराच्या लक्षात येतलें. आमी जी बिल्डींग बांदता which is for another 100 years, ती बिल्डींग जी आसा पळय न्ही पळय सारकी बिल्डींग. हांव मुद्दम खोटें सांगना तुका, तूं पावूंक ना. डायरेक्टर अकाउंट्साक सांग ताका एक दीस इनवायट कर म्हणून, जेणे करून त्या बिल्डिंगेत एक दीस वचुनी आनी एकदां ती बिल्डींग पळोवनी. ओके, संस्कृत बरयल्यार ताका ते ट्रान्सलेट करून सांगतलो हांव. सुदीन, सुदीन बाब वतलो वांगडा सांगपाक जाय. Okay, speaker sir, excise department. Speaker sir, excise डिपार्टमेंटाचेर बऱ्याच जाणांनी टिका केली. बऱ्याच जाणांनी हांव वदळ मुद्दामून म्हणजे टुरिजम मिनिस्टराक सांगतालो की आमी म्हणटा की टुरिस्ट कमी जायत आसा. हांव फक्त एक फिगर सांगता कळपाक जाय म्हणून. आमकां एक्सायज डिपार्टमेंटाचो रेविन्यू म्हणजे 2020 जवळपास 491.83 क्रोर्स येतालो. आज आमकां एक्सायज डिपार्टमेंटाचो रेविन्यू म्हणजे फाटल्या वर्साचो सांगता हांव 947.87 क्रोर्स आयला, म्हणजे ऑलमोस्ट डबल. आमचो गोंयकार काय तितको डबल सोरो पियाना आनी इतके काय वाडोवंक ना, वयल्यान कमी जाले आतां थोडे पियाना, बरोबर बाबूश, बंद जाल्ले आसा. ओके, त्या खातीर हे ज्या म्हणजे ह्या फिगरा वयल्यान हांव सांगता की ट्युरिजम जो आसा पळय न्ही हो वाडत आसा डे बाय डे आनी हो फिगर हांव आतां कळपाक जाय म्हणून सांगता. तुमी म्हटलो पळय न्ही सोरो कोण ब्लॅकान व्हरता म्हणून, आमी होलोग्राम जो आसा पळय न्ही तो कंप्लिटली हाडटात. ताज्या उपरांत मागीर कित्याक हाडलो काय म्हणू नाका, थोडे जाण मेळटले न्ही होलोग्राम आतां कित्याक लावपाक लागले म्हणून. फुडल्या 2-3 म्हयन्या भितर आमी होलोग्राम हाडपाचें फिक्स केलां, टेंडर प्रोसेस बीन ऑलरेडी सुरवात करपाक लायला, जेणे करून आमकां हाज्या फुडें अशा पद्दतीची इलिगेलिटीज जी आहा पळय न्ही ती आमी सोडून कशेंच घेवचे ना. तेंच्यांनी सांगलें तूं कितें करता काय विचारलें तें, म्हणजे मुख्यमंत्री कितें करता, disciplinary proceeding against the 17 staff is going on आनी 2 are under the suspension. 2 जाणांक सस्पेंड केला, 17 लोकांच्या अंडर डिसिप्लिनरी प्रोसिडींग सुरवात आसा. जो कोण अशा पद्दतीचो आमकां जो कितें तो कारवार कोण मेळ्ळो म्हणटा ताका सस्पेंड केलो, म्हाका वेळ पडला तेजी प्रोसेस सगळें जाल्या उपरांत ताका म्हाका दिसना तो परत बेगीन येतलो. स्पीकर सर, आमी अशा पद्दतीचो सक्सेसफूल एनफोर्समेंट ड्रायव्ह आनी हें सुरवात केला. Recovery actions against the excise defaulter हें सुरू आसा. जी आय आमी फेणयेक आमचे जी आय मेळ्ळी ही आमच्या खातीर एक बरी गजाल आसा. स्पीकर सर, आमी welfare for the initiative order toddy taper, म्हणजे रिजिनलाचो आवडतो सब्जेक्ट आसा, टॉडी टेपरा खातीर तो कायम कितें केलां काय म्हणून विचारत आसता. टॉडी टेपराच्या खातीर आमी तेंचो डेथ इन्शुरन्स म्हणजे परमनंटली आमच्या कडेन आसा पळय न्ही, तांकां परत परत रिन्युअल बीन करपाचें ना. एकदां टॉडी टेपर म्हणून रजिस्टर्ड आहा ताका 5 वर्साचें रिन्युअल दिवपाक लायता. मागीर सांग म्हाका याद कर आनी जवळपास ताका आमी in case of something death जाल्यार 2 लाखाचो इन्शुरन्स दिता, परमनंट डिजेबिलिटी जाली जाल्यार 1 लाख रुपया दिता. बट तेंच्या वेलफेअर फंडा खातीर आजुनूय कितें तुका सजेशन्स आसत जाल्यार कर, ती करपाची तयारी आहा. ह्या डिपार्टमेंटाचो रेविन्यू म्हणजे ह्या वर्साच्या भितर आनिकूय वाडटलो हें हांव खात्रीनिशी सांगता. अशा पद्दतीचे जे कितें चालू आसा पळय न्हू खंयसरूय जाल्यार तें पूर्णता बंद करपाचें काम हें आमचें सरकार जें आसा स्ट्रिक्टली करतलें हें हांव आज ठामपणी स्पीकर सर सांगता. स्पीकर सर, हय, revenue rationalisation of the commercial tax हेजेर उलयता आसतना स्पीकर सर हांव इतकेंच सांगतलो की जी एस टी आनी VAT, G S T speaker sir plus 88.52% आमचो आमकां डिफरन्स जो आसा हो दिसून आयला. हेजोच अर्थ आमी जी एस टी हो डे बाय डे आमी वाडत आसा, आमी सरपास टार्गेट जे आसा हें आमचें सरपास करीत आसा. Speaker sir, old pending litigations आसली ती क्लोज करपा खातीर परत एकदां आमी लिटिगेशन स्कीम 2023 हाडलेली, ओनूय बी आमी परत एकदां अनावन्स केला this is the last time, आनीक परत आमी लिटिगेशन ही दवरचे ना आनी ते स्ट्रीमलायन करपा खातीर आमी हें हाडलां. त्या खातीर सगळ्या जाणांनी उरलेल्या त्या सगळ्या जाणांनी ह्या स्किमीचो फायदो घेवचो आनी हो विशय सोंपोवचो अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर, आमी modernisation of the software by the Goa VAT हेंय करून घेतलां, तेणे करून ते गोंयाकार ह्या नांवांत आमी ते नेम्ड केलां, तोय आमकां हाजो बऱ्या पैकी फायदो जो आसा तो सदांच जातलो. We have set up the dedicated enforcement and economic intelligence unit in the cell of the north and south Goa. खंयसरूच जी एस टीच्या मदीं फ्रॉड जावचें न्ही म्हणून आमचो डेडिकेटेड सेल काम करता आनी दर म्हयन्याक आमी पळयता की जी एस टी इन्क्रीज जो आहा सातत्यान जायत आसा. आमचे जी एस टी ऑफिसीस वेगवेगळे कडेन तालुका लेवलाचेर आसा, हेय बी खूब बऱ्या पद्दतीची काम सातत्यान करता आसतना दिसता. Speaker sir, lotteries and small savings हाज्या मार्फत आमी पळयता की पळय आमी आमकां हाजो रेविन्यू जो आशिल्लो हो रेविन्यू आमी इन्क्रीज केला. It is approximately म्हणजे आयज जर आमकां पयलीं 21 कोटी जवळपास आमी 26 कोटी रुपया हातूंतल्यान आमकां रेविन्यू ह्या वर्सा खातीर आयला, म्हणजे पयलीं हो कमी आशिल्लो. स्पीकर सर, ऑनलायन लॉटरी सुरू करता आसतना म्हणजे जवळपास तातूंतल्यानूय बी तितून ट्रान्सपरन्सी हाडपाचें काम हें आमच्या सरकारात केलां. स्पीकर सर, हो फंड्स आमी पब्लीक असिस्टन्स प्रोविजोरिया हाज्या खातीर सातत्यान वापरता. तातूंतल्यान ओल्ड एज होम हे आमची नॉर्थ आनी सावथ गोव्यात वेगवेगळी आसा, हो स्पेशली पयलीं पासून सुरवाती पासून चलत आयिल्ले आसा त्या पद्दतीन तो फंड्स हो युटिलायज करता. Speaker sir, demand number 32 finance. Finance सांगता आसतना म्हणजे एक्च्युअल आनी एस्टिमेटेड हांव मुद्दामून ताका कळपाक जाय म्हणून सांगता. स्पीकर सर, आमी पळयता की आमी रेविन्यू सरप्लस बजेट हो सातत्यात सांगलो आनी रेव्हेन्यू सरप्लस सांगता आसतना एस्टिमेटेड 434 कोटी रुपया 2023 सांगलेलो तो 2400 कोटी रुपया जालो. स्पीकर सर, आमी 2023-24 669 सांगलेलो तो 1423 आनी 24-25 1720 सांगलेलो तो 2867 सरप्लस बजेट हे टार्गेट आमी अचीव केल्ले आसा. फिस्कल डिफिसीटाचो टार्गेट अचीव करतना आमी 3% हेच्या सकयल एक्चुअल जे आसा हे प्रत्येक फावटी 1.10, 2 आनी 1.36 हो आमी फिस्कल डिफिसीट जो आसा पळय न्ही, it is an percentage to of the GSDP होय टार्गेट आमी अचीव केला. स्पीकर सर, आउटस्टँडींग गॅरंटी ही एक्चुअल तशें पळोवंक वचत जाल्यार ही गॅरंटी जी आसा ही विदीन the prescribe limit आसा आनी हेजो लिमीट जो आसा हो आमी केन्नाच क्रॉस करूंक ना. Ratio to the outstanding debt to the GSDP हो एक्चुअल रेशियो जो आसा नो डावट हो मातसो हाय आशिल्लो, बट तो डे बाय डे कमी जायत येयल्लो आसा. हो 25% हेच्या सकयल आसूंक जाय आसलो, तो 23 30 आशिल्लो, 24 तो 29.27 जालो, बट तो आज म्हाका सांगता आसतना बरें दिसता की तो आज 27.99% जाला. फुडल्या वर्सा तो आनिकूय कमी जातलो. फुडल्या 25 हाडपाचो आमचो प्रयत्न सुरू आसा आनी तो टार्गेट जो आसा हो आमी अचीव करतलो. स्पीकर सर, वदर तो सांगतालो पळय न्ही, हांव मुद्दामून सांगता, फाटल्या वर्सा आमकां 4400 कोटी रुपया जाय जाल्यार लोन घेवं येतालें, म्हणजे it is आमची लिमीट आशिल्ली 4400 कोटी रुपया घेवन आमचे जायते स्पेंड करूं येतात, बट आमी घेवंक ना. स्पीकर सर, तो म्हणटा लोन काडून म्हणजे तुमी रीण काडून सण साजरे करता काय म्हणून, आमी रीण काडून सण साजरे करिना. आतां ताका कळपा खातीर म्हणून सांगता, 4400 कोटी रुपया घेवपाक मेळटा आसतना सुद्दां फक्त 1500 कोटी रुपया आमी घेतल्या, ताज्या भायर आमी खंयचेच पयशे आनी घेवंक ना. हें ताका सांगता, तो काळजी करता की ताका नो डावट डेट वाडल्या हांव मान्य करता, but it is within the prescribe limit. प्रत्येक फावटी जे आसा पळय न्ही ते आमी पयशे घेता, but which is for the infrastructure creation, सण करपा खातीर न्ही तर इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन करपा खातीर स्पीकर सर हे पयशे घेता. स्पीकर सर, आमी तो जो सांगतालो ते सगळे advance system data analytics cell हो आमी आमच्या फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या मार्फत ऑलरेडी आमचे 33 डिपार्टमेंट्स आनी 66 डेटाबेस हातूंतल्यान वेगवेगळे रिकवरी ज्यो आसा पळय न्ही त्यो आतां सुरू जाल्ल्यो आसा. Speaker sir, special assistance from the government of India म्हणजे आमी जाका interest free loan for the 50 years double engine सरकार आसल्या कारणानूच हें मेळपाक शकता. म्हणजे 1266 कोटी रुपया हाजो आमकां लोन हाजो फायदो आमी घेतलो. ऑलरेडी 440 कोटी रुपया भितरले रिसीव जाल्या, उरलेले सगळे पयशे जाता तितके बेगीन मेळटले आनी हे सगळे पयशे आमी कॅपिटल इन्वेस्टमेंटा खातीर मोडटा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, फाटली सगळी लोन रिवायज करता आसतना म्हणजे utilisation of the funds from the NABARD आनी SIDBI which is the cheaper loan ही आमच्या with the low rate of interest ही आमी घेतल्या. Approximately the 700 crores of rupees at the rate of 5.5 crores of rupees hey speaker sir आमी घेतल्या. सांगपा खातीर बरें दिसता speaker sir, reducing the restructuring of the existing loan to the lower interest हे करता आसतना अटल सेतूचो आशिल्लो लोन 117 कोटी रुपया हो आमी प्री पेमेंट केलो, कारण तो हायर रेट ऑफ इंट्रस्ट आशिल्लो म्हणून तो प्री पेमेंट करपाक मेळटालो, तो प्री पेमेंट केलो. हें काम म्हज्या सरकारान केलां. स्पीकर सर, गतिशक्ती नावाचो नवीन पोर्टल जो सुरवात जाल्लो आसा with one map Goa GIS portal, म्हाका दिसता बाब विजयान तो उल्लेख केल्लो तेजो. ह्या गतिशक्ती पोर्टलाचेर आमी ऑलमोस्ट म्हणजे सगळें जें फुडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाता which is a futuristic infrastructure, फुडल्या 25 वर्सां खातीर ते मॅप जावपाक जाय, खंयचो रोड खंय कनेक्ट जातलो, खंयच्या पद्दतीन एअरपोर्ट, रोड, रेल कशा पद्दतीची कनेक्टिविटी आसतली, खंयचे स्कूल जरी खंयसर येतले आसत म्हणजे इन फ्युचर डेव्हलपमेंट दृश्ट हें कशें करप हाजें ऑलरेडी काम हें गतिशक्ती ह्या पोर्टलाच्या मार्फत सुरवात जाल्लें आसा. It is in line with the government of India. Speaker sir, online budget system ही ऑलरेडी आमी इन प्लेस हाडल्या, आमकां तेलंगणाची हाडपाची गरज ना. आमच्या ऑलरेडी बाकीची डिपार्टमेंटां जी आसा पळय न्ही ती इन लायन वीथ तो सांगता. म्हणजे ताका दिसता की तेलंगणा खूब बरें काम करता अशें, तेणी अजून आमची पळोवंक ना. जाय जाल्यार एकदां सीएसाक सांगता मातशी एलओपीक एकदां दाखोवन घे म्हणून. स्पीकर सर, हाजेर वयता आसतना फुडें फायनान्स डिपार्टमेंटाची कॉर्पोरेशनां जी आहा पळय न्ही त्या कॉर्पोरेशनांनी वता, कारण मागीर तुज्या PWD आनी हेजेर येता. SIDGL म्हणजे सिवरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन म्हणजे हे स्पीकर सर पयलेच फावटी PWD जे आसा पळय न्ही हे PWD DDW म्हणजे डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकींग वॉटर आनी सिवरेज हे हांवें सेपरेट केलें. सेपरेट इतक्याच खातीर केलें कारण आमी पळयता की सिवरेजीचें जें काम करता हें कंप्लिटली डेडिकेटिवली तेज्याच खातीर आसचें आनी ते तेंच्यांनी नवीन लायन घालप आसत, रिपेर करप आसत, मेंटेनन्स आसत, हें सगळें काम हें त्या पर्टिक्युलरली कॉर्पोरेशनान करप गरजेचें आसा. म्हणून हें कॉर्पोरेशन क्रिएट करून आमी म्हणटा की फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत हाडले. Zero discharge to the waste water into the environment ही आमची पॉलिसी आसा. ताच्या खातीर आमच्या सरकारान 210 कोटीचें प्रोविजन हे सातत्यात केलां. गोंयान आतां पर्यंत जवळपास 19% ही आमी सिवरेज लायन घालपाक शकला ज्या ज्या जाग्यार जाय ती. मडगांव आसतली, नावेली आसतली, कोलवा आसतली, कुडचड्या, फोंड्या, पर्वरी, साखळे, तालिगांव हांगासर मेळून जवळपास आतां पर्यंत 1700 कोटी रुपया हे आमची स्पेंड केल्ली आसा. स्पीकर सर, ऑल टुगेदर 14 STP आसात, भितरल्यान 113.85 MLD हे आमी ट्रीट करता, जेणे करून टोटल एक हजार 16,700, 16,748 सिवरेज कनेक्शन आतापर्यंत दिल्या आनी 46,936 units were connected हातूंतल्यान केल्ले आसा. Sewer network laid in the Margao is fully commission आनी ती ताजी हावज होल्ड कनेक्शन 5600 कनेक्शनां तेंची दिल्ली आसा. आमी पळयता की अशा पद्दतीचे सिवरेज नेटवर्क करता आसतना सगळे कडेन, मागीर जावं ते नावेली आसतले किंवा sewerage network among south coastal belt आसतलो किंवा नॉर्थ कोस्टल बेल्ट आसतलो. पर्वरीन आमी 20 MLचो सिवरेज प्लांट घेता, फोंड्यान आमी घेता. इन फ्युचर ह्या पद्दतीचे मडगांव आनी ह्या सगळे कडेन सिवरेजीस ज्यो आसा ह्यो आर्लेम सर्कला कडेन ऑलरेडी म्हाका दिसता नवीन वॅक्यूम सिस्टम आमी घेतल्या. हे सगळे आमी जाता तितके बेगीन कंप्लीट करतले. हांवें फक्त इतक्याच खातीर सांगलें की हें जें काम आसा हें कंप्लिटली अंडर सिवरेज कॉर्पोरेशन आमी मॉनिटर करता आनी जाता तितके सगळे प्लांट, इवन दो म्हणजे हाजो डिस्चार्ज ताका पयर म्हाका मायकलान रिक्वेस्ट केली, ताज्या उपरांत ताका फुडलो प्लांट ताजी वर्क ऑर्डरूय ऑलरेडी दिली. अशा पद्दतीन एडवान्स टॅक्नॉलॉजी वापरून तें उदक, खरें म्हणजे बाकीच्या राज्यांनी तें उदक कन्स्ट्रक्शन लायनीक विकता, आमी तें फुकट दिवपाचें थारायलां. बट तेंच उदक जें आसा पळय न्ही कन्स्ट्रक्शनाक आसतलें किंवा प्लांट झाडां खातीर आसतलें, ह्या उदकाचो उपयोग करचो म्हणून आमी हें उदक पूर्ण प्युरिफाय करून दिवपाचें ठरयलां. स्पीकर सर, त्या टँकरींचो प्रत्येक फावटी विशय करताले, ताका कलर कोडींग ऑलरेडी आमी डिक्लेअर केलें, तेजें नोटिफिकेशनूय काडलां की ज्यो फिक्स टँकर ताका GI tagging केला, त्यो टँकरी ज्यो आहा त्यो दुसऱ्या खंयच्याच कामाक उपयोगाक येवच्यो ना. त्योच टँकरी ह्यो तुज्यो सिवरेजी खातीर वापरल्यो वयतल्यो. ती तोय तें जें आसा पळय न्ही म्हणजे सिवरेज कॉर्पोरेशनान हें काम स्पीकर सर जाग्यार उडयलां. Speaker sir, finance corporation, finance डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत येवपी EDC हे सातत्यात फायद्यान असलेलें कॉर्पोरेशन आसा. तांच्यांनी आतां पर्यंत जवळपास सँक्शन त्यांनी 1112 कोटी रुपया लोन सँक्शन केलें आनी 84 कोटी रुपया लोन डिस्पर्स केलें 100% गोंयकारांक, भायल्या मनशांक न्ही. चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री रोजगार योजना ही ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत करता. आमी पळयता की ग्रामीण महिला जर काम करतली आसत जाल्यार तिका 2% रेट ऑफ इंट्रस्टान तिका लोन दिवपाचें काम म्हणजे EDC department करता. EDC डिपार्टमेंटान ADII नांवाचें नवीन आमी विद्या हांगासर ऑफीस सुरवात केला, which is an entrepreneurs development करपा खातीर. ह्या ऑफिसांतल्यान तुमी म्हाका दिसता सगळ्या आमदारांनी EDCचे कॅम्प हे आपल्या मतदारसंघात लावचे. Those who are interested for the self employment तांकां हँड होल्डींग करपाचें काम आमचें EDII ह्या ऑफिसा मार्फत करता. तुमच्या खंयचेय बिजनेस लोन दिण्या पासून ताका बिजनेस कितें सुरू करपाचो हाची ट्रेनींग. मुद्दामूच सांगता, तुमी MD ADCक सांगात, MD ADC तारीख दितलो. तुमी भितरले सिलेक्टेड भर लोकांक सगळ्यांक आफोवन कालो करपाची गरज ना. सिलेक्टेड 40 जाण, 50 जाण तांकांच आफयात, those who are ready to do the self employment, आनी ताका वेगवेगळ्या पद्दतीची सगळी फेसिलिटीज 2% पासून म्हणजे मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 5% पर्यंत हे आमी लोन दिता. 15% लोन दिना, ओके. ह्या 5 ते 2% हेज्या मदीं तो खंयच्या कॅटेगरीत पडटा तेज्या खातीर दिता. स्पीकर सर, हाज्या व्यतिरिक्त गोवा ट्रायबल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, ट्रायबलांच्या खातीर speaker sir separately employment generation जावचें म्हणूनय बी हितूर ट्रायबला खातीर आमी 2% लोन दिता आसतना 40% सबसिडी ही बी आमी ट्रायबलाक हाज्या मार्फत दिता. मुख्यमंत्री मॉडिफायड इंट्रस्ट रेबीट स्कीम आमी नव्यान सुरवात केल्ली आसा. ADII Goa centre आमी तें सांगलें, अहमदाबाद this is an आमकां जॉब ही एंटरप्रिनर डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूट आसा, एंटरप्रिनर्स कसो करपाचो शिकयता. त्या खातीर वेगवेगळ्या आतांय जर तुमी केन्ना तरी वचून पळयशात जाल्यार EDCच्या ऑफिसान हाजे ट्रेनींग प्रोग्राम सुरवात आसता. गोंयचे चले आनी चलयो सगळ्यो आपल्याक एम्प्लॉयमेंटाची ट्रेनींग घेवपाक, सॉरी, एम्प्लॉयमेंटाची ट्रेनींग घेवपा खातीर ह्या हातूंत येत आसा. मुख्यमंत्री स्वयंरोजगार योजनेचेर हांव उलयलो. हातूंतल्यान वेगवेगळीं कामां हांव म्हज्या EDC कॉर्पोरेशनाचें अभिनंदन करता, कारण ते सदोदीत आपल्या डेविडंड सरकारा खातीर दितात न चुकता. म्हणटा तसो दर वर्सा CSR activity करतात आनी आपलो डेविडंटूय बी जो आहा हो दिता. Speaker sir, Goa State Infrastructure Development आमी पळयता की 380 कोटी रुपयाचो बजेट आसतलें हें म्हजें कॉर्पोरेशन. ह्या कॉर्पोरेशनाच्या अंतर्गत आमी मेजर प्रोजेक्ट जे आमच्या राज्यांत करपाक जाय हे मेजर प्रोजेक्ट ह्या कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत करता. स्पीकर सर, तशें पळोवंक वचत जाल्यार आतां सर आतां जवळपास मेजर प्रोजेक्ट जे सुरवात आसा ते जवळपास 480 कोटी रुपयाचे प्रोजेक्ट हे GSIDCच्या मार्फत सुरवात आसा. म्हणजे बांबोळेचे आमच्या सायकेट्रीक ह्युमन रिसोर्स बिहेवियरचे हॉस्पिटल आसतलें किंवा जॉगर्स पार्क चिकालीमची दुसरी फेज आसतली किंवा आमी जशें डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशनची बिल्डींग आसतली. वेगवेगळे प्रोजेक्ट हे प्रोजेक्ट ह्या वर्साच्या भितर कंप्लीट जातले आनी न्यू प्रोजेक्ट जे आमी हातात घेतला ते जवळपास 206 कोटी रुपयाचे प्रोजेक्ट हे नवीन आमी हातात घेतलेले आसा. कम्युनिटी हेल्थ सेंटर तुवें हो कंप्लीट जावपाचो प्रोजेक्ट आसा. ताज्या उपरांत आमचो कॅप्टन ऑफ पोर्टाची बिल्डींग आसतली, परत रिनोवेशन रवींद्र भवन कुडचडे तेंय बी कंप्लीट जावपाच्या वाटेर आसा. हे प्रोजेक्ट जाता तितके बेगीन आमचे कंप्लीट जातले. सांग्यावेली PHC ही ऑलमोस्ट कंप्लीट जायत येयल्या, ताजें इनॉग्रेशन जें आसा हें थोड्या दिसाच्या भितर जातलें. दीनदयाळ पंचायत स्कीम हेच्या अंतर्गत जवळपास 5 कोटी रुपया ते पंचायत बांदपा खातीर दिता. आमी 12 पंचायती बांदप ह्यो आमच्या कडल्यान सुरवात आसा. आमी जाता तितके बेगीन त्योय बी कंप्लीट करतले. अशा पद्दतीन स्पेशल पर्पज व्हेकल म्हणून आमी आमच्या गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ह्या डेव्हलपमेंटाच्या मार्फत ही सगळी डिपार्टमेंट वेगवेगळ्या गव्हर्मेंटाची मेजर कामां आमच्या ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत सातत्यात करता. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता म्हाज्या ह्याय डिपार्टमेंटाक, म्हणजे केन्नाच ते आपल्याक 7th पे आहा काय 8th पे आहा हेजेर करिना. They are the fix term employment काम करपी म्हणजे सगळे वर्कर्स, म्हणजे ह्या कॉर्पोरेशनान जवळपास 100 सुमार वर्कर्स आसात. They are dedicatively day and night, ते टायम पळयनात, संडे सॅटर्डे पळयनात, बट डेडिकेटिवली काम करीत आसात. कंटिन्युअसली प्रोजेक्ट हातात घेतलो काय तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जायसर ते सातत्यात काम करता. खरोखरच म्हज्या कॉर्पोरेशनाच्या स्टाफाचो हांव खरोखरच अभिनंदन करता. स्पीकर सर, होमाचेर बजेट उलयता आसतना म्हणजे होमाचेर जवळपास 239.37 क्रोर्स हे ह्या होम डिपार्टमेंटाचें बजेट आसा. स्पीकर सर, होम डिपार्टमेंट म्हटल्यार काय आमकां फ्रिडम, थोड्या जाणांक होम डिपार्टमेंट म्हटल्यार काय कॅसिनो दिसता पयलीं. म्हाका होम डिपार्टमेंट म्हटल्यार काय फ्रिडम फायटर्स दिसता पयलीं, ज्यांच्यांनी गोंयच्या मुक्ती खातीर आपले प्राण दिले, ज्यांच्यांनी आपल्या मुक्ती खातीर लढले, हे पयलीं दिसतात. ताजो उल्लेख कोणीच केलो ना. तांच्या भुरग्यांक म्हणजे जॉब दिवपाचें काम हें म्हज्या सरकारात केलां. पयर पेडण्याचो एकटो येयलो, ताका 56 वर्सां जालें जिताच्या बरोबर, तो तेजे चली पातोळ्यो घेवन घरा कडेन आयिल्लें म्हाज्या बाबाक काम दिलें म्हणून. पण 56 वर्साच्या काळाचेर सुद्दां ताका नोकरी दिवपाचें काम हें म्हज्या सरकारात केलां. घडये ताका तें आहा पळय न्हू नोकरी कमी मेळो, बट तेणी बाबड्यान एकदां जॉब सोडलो, आपल्याक नाका म्हणलो आनी मागीर आतां येवन परत आपल्याक नोकरी दी म्हणलो. ताकाय नोकरी दिवपाचें काम हें तेंय काम म्हज्या सरकारान केलां. आतां पर्यंत 373 पोस्ट ह्या होम डिपार्टमेंटात केला. स्पीकर सर, आमी पळयता की फ्रिडम फायटराचे पेन्शन टायम टू टायम तेजे अलावन्सीस हे सदोदीत आमी दीत आसता. स्पीकर सर, म्हज्याच सरकाराच्या कार्यकाळात आमी म्हणटा तशें राणे रिवॉल्ट 26 जानेवारी आमी आमच्या दीपाजी राणे स्मारक हांगासर आमी करता. डॉक्टर देवी राणे यांच्या मतदारसंघात चिफ्टन प्रायझींग कॉमोमरेट आमी दिवपाचें काम युरी तुज्या मतदारसंघात करता. ताका पयलीं केन्नाच कोणी मान दिवपाचें काम करूंक नासलें. पिंटूज रिवॉल्ट 13 डिसेंबराक करता, martyrs day programme, Goa revolutionary day आनी बाकीचे सगळे. स्पीकर सर, पत्रादेवीचें स्मारक थोडेशें इनकम्प्लीट उरलां, पण ह्या 19 डिसेंबर पर्यंत तेंय जातलें. हिरवे गुरुजीचें स्मारक आनी शेषनाथ वाडेकर हेचें स्मारक तेरेखोल हांगासर फोर्टा कडेन कंप्लिटूय हें म्हज्याच टेन्युअरात जाल्लें आसा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमी पळयता की NRI commission आमच्या ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत येता. गोवा वेलफेअर पेन्शन स्कीम ही ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत चलता. त्या ती स्कीम ही आमी कंटिन्यू दवरपाचें थारायलां. ती ती स्कीम बंद जावची ना हें परत एकदां सांगता, फक्त ताका ती पूर्ण करपाची हें सुरू आसा. Speaker sir, overseas employment agencies ही NRI डिपार्टमेंटाच्या मार्फत करता. स्किलिंग आनी अपग्रेडेशन आमी नवीन प्रोग्राम हातांत घेवपाक सोदता की जर्मन, फ्रांस हांगासर लँग्वेज शिकप होय कार्यक्रम आतां हांव ह्या ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट एजन्सीज हाज्या मार्फत आतां सुरवात करता, जेणे करून 3 म्हयन्याचो लँग्वेज कोर्स जर दिलो आमी जाल्यार आमच्या हांगासर आशिल्ल्यो नर्सीस आनी हांकां ताचो खूब बरो फायदो जावपाक शकता, कारण तांकां बरो एम्प्लॉयमेंट हो ओवरसीज मेळटा. त्या खातीर आतां पर्यंत स्किलिंग वेगवेगळे कोर्सीस दिताले ते आमी सुरवात करता. स्पीकर सर, हाच्या अंतर्गत येवपी म्हणजे गोवा ह्युमन रायट्स कमिशन आसतलें किंवा आमी Goa state police, they are independent authority, they are doing their work hey independently करीत आसा. स्पीकर सर, आमी कॅसिनोचेर उलयता आसतना तांकां सगळ्या जाणांक नोटिसीस इश्यू केल्या. तेंची रिकवरी जी करपाक जाय ती रिकवरी करता. थोड्या जाणांच्यो केसीस ह्यो कोर्टात पेंडींग आसा, पण 100% रिकवरी ह्यो सगळ्यां कडल्यान आमी 100% करता. स्पीकर सर, आतां कोण ज्यो कॅसिनो मागता तेजी फीस जी आसा ही ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आमी मोर दॅन 50% ही फीस वाडयल्ली आसा. अजुनूय आमी वाडयत आसा, जेणे करून आमी प्रमोट करता अशें म्हणना, बट सरकाराक रेविन्यू येवचो म्हणून ताजी फीस ही आमी आनिकूय नवीन कॅसिनो जाय पळय न्हू, ताजी फीस ही मोठ्या प्रमाणात वाडयल्ली आसा. स्पीकर सर, म्हणजे पुलिसा वयलें बजेट सेपरेटली सांगता आसतना 1100 कोटी रुपया पुलिसाचेर बजेट आसा. हे पुलीस आमी जशें म्हणटा तशें क्रायम ब्रांच, सेक्युरिटी ब्रांच, परत foreign branch, legal cell, vigilance ह्या सगळ्या हातूंतल्यान डिवायड केल्लें आसा. स्पीकर सर, आमी जशें डिस्ट्रिक्ट नॉर्थ गोवा पुलीस आनी सावथ गोवा पुलीस हे सगळें सांगता आसतना प्रत्येकान आमी पळयता की तांची फ्लश आवट ऑपरेशन, जाका weeding out the illegality staying in the criminal element, हे जर पळयत 17 फॉरेनर्स जे हांगासर रावताले ते एफआरआरच्या अंतर्गत तांकां डिटेन केले. 37 फॉरेनर्स तांकां अरेस्ट करून ओवर स्टे म्हणून हांगासर रावताले. 5 फॉरेनरांक अरेस्ट करून एनडीपीएसाच्या अंडर भितर उडयले. म्हणजे 5 फॉरेनरांक, म्हणजे 37 हे ओवर स्टेईंग आशिल्ले आनी एफआरआरच्या अंडर 17 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा. हे म्हाज्याच पुलीस डिपार्टमेंटान केल्ले. Drugs seize under the NPDC NDPC cases, 64 NDPC cases registered केल्या. 70 एक्यूज आहा, तितूर भितरले 15 गोवन आसलेले, 48 नॉन गोवन आनी 7 फॉरेनर हातूंतल्यान आसा. स्पीकर सर, अशा पद्दतीत ह्या वेगवेगळे डिपार्टमेंट हे काम करीत आसा. टेनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह हो पयले फावटी सुरू जालो, तो तर आतां नो your neighbours ह्या हेडिंगाच्या सकयल आतां ऑनलायन पद्दतीत केला. गोंयांत जर कोणायगेर कोण रुमांक दवरपाचो आसत जाल्यार पयलीं टेनंट व्हेरिफिकेशन करात. ह्या गोंयकारांक स्पश्ट सांगता, टेनंट व्हेरिफिकेशन करिनासतना जर कोणाक दवरलो आसत आनी फाल्यां सकाळीं जर तेणी चोरी केली किंवा खून केलो किंवा रेप केलो जाल्यार जो घरान दवरता पळय न्ही तोय तितकोच जबाबदार आसतलो. तेकाय तितकेच फावटी मागीर फाल्यां सकाळीं पुलिशेन येवचो पडटलो. निदान आपल्या घरात कोण रावपाक येता, आपल्या शेजराक कोण रावपाक येता, नो इवन त्या खातीर म्हणटा ते टेनंट व्हेरिफिकेशन जें आहा पळय तें कंप्लिटली जावचें. ओके, हें आमी हळूहळू सुरू केल्लें. स्पीकर सर, नवीन भारतीय न्याय संहिता अंतर्गत येवपी सगळे जाण हांकां ट्रेनींग दिवपाचें काम आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान सुरवात केलां. एक्शन अगेन्स्ट टावट्स पयर सांगल्या, तेज्या उपरांत तेजे टायट बेगीनच एक्शन सुरवात जाल्या. 471 टावट्सांचेर केस बूक केल्ल्यो आसा आनी हाज्या फुडें ते आनिकूय स्ट्रीक करतलो. फुडल्या सिजनाक टावट्स जे आहा ते येवपा खातीर कशेंच दिना बिचांचेर. Action against the history sheeters, म्हणजे टावट्स आनी येवपाचें बंद जावपाक जाय. गोंयांत बरो ट्युरिस्ट येवपाक जाल्यार हें बंद जावपाचें गरज आशिल्लें. आमी हिस्ट्री शिटराच्या अगेन्स्ट एक्शन घेना म्हटल्यार 12 नवीन हिस्ट्री शिटर्स हांच्यो केसीस ओपनूय केल्ल्यो आसा. म्हणजे आमी हांव वेगवेगळे तेंची नांवां बिवां घेयना, बट तांच्योय केसीस सगळ्यांच्यो हिस्ट्री शिटर वजर कोण रावले तेंचेर केसी बिशी आमी घालिना. वयर बस आमी स्पीकर सर कोणाक तरी आफोवन हाडून थंय बसून तेंच्यो केसी बिशी आहा पळय न्ही. स्पीकर सर, आमी म्हटलां की कोण जे अशें तुमकां उलोवंक जाय, तुजें आमी सगळें आयकलां. हांवें तुमचें आयकलां. ना ना आयकलां तें, बेल मारीत रावले आमी तुजें. जालें स्पीकर सर, कोणाक कितें विचारपाक जाय तें मागीर एका एका मिनटान विचार. एका एका मिनटान न्ही, तुका 20-25 पोर्टफोलिओ सगळे गव्हर्मेंटूच तुजे कडेन आहा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, तेका कितें विचारपाक जाय तें स्पेसिफीक विचारचें. हांव तेका स्पेसिफीक. स्पीकर सर, आतां फ्रिडम फायटरांचे तुवें उलयलें न्ही, एकूच एक केस सांग, एकूच एक एग्जाम्पल दिता. स्पीकर सर, एक फ्रिडम फायटर आहा Vaman Surya Naik Mudkaikar, registered number 999, dated 22/11/1983. तो मनीस अरेस्ट जालो 1947, भायर सुटलो मागीर 1951 लग्न जालो, पयलो भुरगो 1954 जालो. भुरग्याचें नांव नायक, भुरगो जालो 1955, राया वामन नायक. आज तो 70 वर्साचो आहा. पयर तुवें कितें सांगलें की only first generation, second generation मेळना म्हणून. 70 वर्सांचे खंयचो जॉब दितलो तूं ताका? ना, आतां कसो दितलो ताका जॉब? ना ना ना, आयक आयक, तो रजिस्टर्ड आसलो ना. एक मिनीट, हांव तुका हिस्ट्री सांगल्या. तो रजिस्टर्ड आहा 83, आतां जालो 70. तो फ्रिडम फायटराचो चलो, ताजे फॅमिलीक कितें मेळ्ळां? तूं तशें फ्रिडम फायटराक केन्ना म्हणटाले this is a epic case. आमी त्या दिसा म्हणटाले कितें सेकंड जनरेशन ना, हें सेकंड जनरेशन दिवचेंच पडलें तुवें, ताजे ग्रँडसनाक दिवचें पडलें, ना he is not got any benefit out of it. Speaker sir, speaker sir, हांव फक्त सांगता, खरें म्हणजे त्या फ्रिडम फायटराचो चलो ते पयलीं जर असो जर एकदम कोटा दिल्लो न्ही जाल्यार ताका तेन्ना 84 म्हणजे 19 बीन जॉब मेळोन वयतलो आसलो. तेन्ना विजय खरें म्हणजे सरकारान तो सरकारान नासलो, म्हणल्यार सरकार तोच चलयतालो. तो मदीं तेन्ना 90 ते तेन्ना युरी तूं सांगा मरे, तेन्ना तोच आसतालो म्हणून सगळ्याक. You have to be serious. Speaker sir, freedom fighter, you have to examine. Speaker sir, You have to examine it. स्पीकर सर, हांव परत एकदा सांगता, हांव हेजेर फकाणां करिना. आमी 58चेर सुद्दां ताका जॉब दिला. मागीर जाय जाल्यार 4 वर्साचें एक्सटेन्शनूय दिला. पूण आतां 70 वर्साच्या भुरग्याक हांव कशें जॉब दितलो? ताका पेन्शन दिवपाचें आहा. सेकंड जनरेशनाक दी मरे तूं. It becomes a proper thing. He is not a beneficiary. See, his family has sacrifice. Sir, not a beneficiary. Speaker sir, ताणी केस म्हाजे कडेन दिवनी, हांव पळयता अश्यो कितल्यो केसीस अशा पद्दतीन सेकंड जनरेशनाच्यो उरल्या ते हांव चॅक करता आनी उरता. स्पीकर सर, अश्योय केसीस आसा, एका एका फ्रिडम फायटराक 4 भुरगीं आसा जाल्यार त्या 4ूय भुरग्यांक नोकऱ्यो दिल्ल्योय आसा. ते ते हांव ते उलयतना हांव स्पेसिफीक केस सांग. ओके स्पीकर सर, ताणी केस दिवची म्हाज्या कडेन, हांव पळयता. स्पीकर सर, मागीर सांग, मागीर सांग प्लीज. ओके, मागीर सांग. हय स्पीकर सर, आमी म्हणटा exposition of the relics of the Saint Francis Xavier हाजें सगळ्यांनी म्हणजे ताजो एलओपीन उल्लेख करूंक ना, कारण ते ताका खूब बरें जालें तें ताका दिसता केला. हांवें एवरी इयर प्रेज करपाचो. ओके, फॉर्म म्हूण केला मग तुका. बरें बरें केलां तें, बरें केलां म्हण तर. ओके ओके, एल्टनान म्हटलां, तुवें म्हटलें आयकूंक ना. ओके स्पीकर सर, आमी सातत्यात अशा पद्दतीन क्रायम रिडक्शन आनी डिटेक्शन हाजेर सातत्यात उलयला. आमी डिटेक्शन रेट हो डेली डे बाय डे वाडत आसा आनी सायबर अवेरनेस हो आमी खूब मोठ्या प्रमाणात करता. वुमन सेफ्टी मेजर इव्हेंट्स हे सातत्यात अशा पद्दतीचे वुमन सेफ्टी आनी सायबर अवेरनेस हे राज्यात वेगवेगळे कडेन घडोवन हाडीत आसा. स्पीकर सर, ताच्या खातीर आमी म्हणजे हे वेगवेगळे सगळे करता आसतना एक्सिडंट रिडक्शन जावचें, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करचो, ट्रेनिंग, प्रोएक्टीव पुलिसींग आनी पब्लीक वेलफेअर हे आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी सातत्यात करता. स्पीकर सर, आमी क्रायम ब्रांचीच्या मार्फत nodal agency new criminal law implementation करपा खातीर आमच्या डिपार्टमेंटात वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो इनिशिएटिव्स घेतलेले आसा. Raids on illegal narcotic activities hey speaker sir cases आनी बाकीच्या हांव डिटेलान वचना. वेगवेगळे कडेन गॅमलिंग एक्टिविटी आसतल्यो किंवा ह्युमन ट्रॅफिकींग आसतल्यो, ह्यो सगळ्यो केसीस म्हणजे एक्यूज अरेस्टेड is 9 आनी वुमन रेस्क्यूड is 3 अशा पद्दतीच्यो केसीस ह्यो पुलीस डिपार्टमेंटाच्या मार्फत. एकूच तें पळय तुवें सांगलेलें एकूय जाता तुका, ते ड्रग्स येयल्ले ते थायलंडच्यान येयल्ले म्हूण आनी तुगे तुगे डिपार्टमेंट सांगलें तें खबर ना म्हूण हें कितें जालें? सांगता हांव तुका, सांगता हांव तुका. सांग मरे तें. स्पीकर सर, ताका सांग, हांव सांगता म्हणून मातसो बरें सांग. तुवें म्हूण थायलंडच्यान येयलो, डिपार्टमेंट म्हूण थायलंडच्यान खबर खबर ना किंग पीन कोण तो. Please please take your seat. Speaker sir, SIT land grabbing हे म्हज्याच सरकारान सुरवात केल्या. जवळपास 30 एक्टीव लँड ग्रॅबिंग केसीस आसा. जवळपास 12 चार्जशीट जाल्यो, 2 फायनल रिपोर्ट जाल्यो, 3 एफआयआर कॉस्ट जाल्यो, 75 लोकांक अरेस्ट जाल्या, 14 युनीक इंडिव्हिज्युअल आनी 11 रिपीटेड ऑफेंडर आसात. स्पीकर सर, ही जर एसआयटी लँड ग्रॅबिंग फॉर्म जावन आसली जाल्यार ही लँड दुसऱ्याची तिसरो घेवन चालू उरतलेच आसले. हे 75 लोक जे अरेस्ट जाले हे अरेस्ट जावचे नाशिल्ले. एसआयटी लँड ग्रॅबिंग सुरू केल्या उपरांत कितें केलें काय विचारा, तेंच सांगलें हांवें तांकां. 2 मेजर लँड ग्रॅबिंग जे आसा पळय न्हू, आजुनूय बी थोडे जाण भितर आसात. स्पीकर सर, 6 गव्हर्मेंट ऑफिसरांक सुद्दां आमी अरेस्ट केल्या आनी सस्पेंड केल्या, 6 जाणां भितर. मागीर मामलेदारा पासून बाकीचे सगळे आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाचे, सब रजिस्टर ऑफिसाचे सगळे अशा पद्दतीचे वेगवेगळ्या 117 प्रॉपर्टी आसात. Speaker sir, 93 8 is an targeted for the forgery and 24 is an prohibited. आमी जवळपास 727 कंप्लेन रिसीव केल्यो, भितरल्यो 676 have been dispose, 51 is under the inquiry. आनी हेजे सगळो एकॉर्डिंग टू the जो एसआयटी कमिशन फॉर्म केल्ले तांच्या रिपोर्टाच्या नुसार फुडलो स्पेशल कोर्ट जो आहा तो फॉर्म केला, ताज्या नुसार बाकीचे सगळे हे जे आसा पेनी एक्टिवेट करपाक सुरवात केल्ली आसा. स्पीकर सर, आमची एसपीसीआर पणजे जी हेल्पलायन जी आमी डिजास्टर ह्याच्या अंतर्गत घेता आसतना 1077 डिजास्टर मॅनेजमेंटा खातीर हेल्पलायन आसा, 1091 ही वुमन हेल्पलायन आसा, 1090 ही सिनियर सिटीजन हेल्पलायन आसा, 181 ही वुमन आनी चायल्ड हेल्पलायन आसा. आनी त्याच बरोबर ह्या सगळ्यांक integrated number is 112. It is an general ERS number जो आसा, ईआरएसएस नंबर आहा पळय न्ही, 112 नंबर रुटीनली आमचो नंबर आसा. हातूंतल्यान कॉल केल्या उपरांत हेजो कमीत कमी टायमाच्या भितर म्हणजे मॅक्झिमम आमी पळयता की 11 मिनटाच्या भितर आमचो पुलीस जे आसा पळय न्ही, तुमी खंयचोय नंबर डायल केल्या उपरांत पुलीस त्या केसी पर्यंत पावपाचें काम हे सातत्यान आमचे पुलीस करता. हाच्या खातीर एडिशनली आमी emergency rescue unit, ERU unit ज्यो व्हेकल ह्यो वेगवेगळ्या हेच्या कडेन घेतल्या. थोड्या जाणांनी डिमांड केल्या, थंयसरूय आमी अशा पद्दतीच्यो व्हेकल्स आनी Yes, but only one, Chief Minister, see, you have only about 42 crores left after salaries, revenue. I think you have to allot additional thing towards equipment. I suggested several reforms. Please look into that. Speaker sir, आमी मेजर रिफॉर्म्स जे आसा पळय न्ही हे पुलीस डिपार्टमेंटान आमच्या केल्ले आसा. ताच्या खातीर प्रोविजन जर जाय पडलें आसत जाल्यार हांव सप्लिमेंटरी आनी करता. स्पीकर सर, सेफ्टी ऑन the motorist करता आसतना म्हणजे curtail the MV accident केला. Project trust traffic police coordination with the transport department हो आमी सुरवात केला. आमी quick pass system, it is a mobile app हे सुरवात केली. कॅशलेस सिस्टम आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटात हाडल्या. It is अशा पद्दतीत वेगवेगळ्यो इनिशिएटिव्ज ह्यो पुलीस डिपार्टमेंटाच्या मार्फत सदोदीत सुरू केल्ल्यो आसा. Speaker sir, anti narcotic cell हो एक्टिवली काम करपाक लागलेलो आसा. नशामुक्त भारत ही माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन ही कॅम्पेन पुराय देशभर एंटी ड्रग अवेरनेस कॅम्पेन ही जी चालू केल्ली आसा. त्या खातीर मास हेल्पलायन 1933 ही हेल्पलायन जी आसा ही ही नशामुक्त भारत हाज्या खातीर आसा. आमी मानस ही हेल्पलायन, सॉरी, मेंटल हेल्थ हेज्या खातीर आसा. नशामुक्त भारताचे कार्यक्रम along with the police department आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंट हे पुराय गोंयांत सगळे कडेन स्पेशली फॉर the drugs ह्या विशया खातीर आमी करीत आसा. Speaker sir, cyber cell, cyber सेलाच्या वतीन एकूच हांव हें दिता तुका, नशामुक्त मनसून ब्लास्ट जावपा आहा. नशामुक्त कितें? नशामुक्त मनसून ब्लास्ट 13 ते 14, 15 ते 16. बरें, मातशें चॅक पळयता. कर. स्पीकर सर, आमी पळयता की पार्टी पार्टी इन्व्हेस्टमेंट स्कॅम आसतले, सायबर सायबर किंवा ट्राफिकींग केसीस आसतल्यो, हाज्या खातीर ह्यो क्रप करपा खातीर AIML lab ही नवीन आमी सुरवात केला. रेडिकल कंटेंट एनलायझर आमी सुरवात केला. स्पॉट the scam हे सुरवात केला. डीप ट्रेस हे सुरवात केला. Cloud based cyber crime cell होय बी आमच्या डिपार्टमेंटात सुरू केल्लो आसा. स्पीकर सर, सायबर योद्धा म्हणून नवीन भुरग्यांक ट्रेनिंग घेवन सायबर योद्धा नांवाचो प्रोग्राम हो आमच्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत ऑलरेडी आमी सुरवात केल्लो आसा. सेक्युरिटी युनीट हाच्या अंतर्गत बॉम्ब डिटेक्शन स्क्वॉड डिस्पोजल हे आमी स्ट्रेंथन केला आनी तेच्या अंतर्गत डॉग युनीट आमच्या कडेन 3, बरें तूं सांगतालो तसले न्हय, मातशे कमी हेजे ब्रिडाचे, बट तीग जाण आमच्या कडेन डॉग्स आमी स्पेशली आमी हाडल्या. कसले ते? तो आमचो Belgian Malinois. Belgian Malinois. Belgian. Belgian Malinois. Belgian Malinois तोच बरोबर. स्पीकर सर, स्पीकर सर, ह्या सगळ्या खातीर जो फायनान्शियल सपोर्ट जाय तो आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान सातत्यान ऑलरेडी दीत आसा. स्पीकर सर, खंयच्याच पुलीस डिपार्टमेंटान म्हणजे प्रमोशन आनी हे ते कोणाचेच उरोवंक ना. म्हणजे 2002 विशय जे सांगता, डीवायएसपी गे उलो आहा. हवालदार बीन जावन ते खूब फुडें पावले. एटीएस एटीएसान तुजें डिस्क्रेशनरी फंड म्हणा गोफीण जी आसता पळय, गोफीण 150 रुपयान गोफीण मेळटा पळय, ती 1800 रुपयान घेतल्या तुमी बाय युजींग डिस्क्रेशनरी फंड. आनी तुजे कडेन वकलां आहा, हे म्हजे कडेन फोटो आहा पळय, हांव सांगूंक तुवें बेल मारीत रावलो, खूब आहा मटेरियल. 100 रुपयांनी ही गोफीण, ही गोफीण तुमी 1800 रुपयान घेतल्या. स्पीकर सर, हांव चॅक 150 रुपयांक मेळटा. चड डिस्क्रेशनरी फंडूच काडून उडय 25,000. डीवायएसपी पेंडींग आहे, तेंगे प्रमोशन. सर, स्पीकर सर, हांव कोणाची जर प्रमोशन उरल्या जाल्यार पळयता, पण म्हाज्या टेन्युअरान म्हाका दिसता जितकी प्रमोशन जे आहा पळय न्ही, हाज्या पयलीं हांवें कंपेर केलें. ना, पेंडींग आहे. उरल्या तेंकांय करता, कांयच चिंता करूं केन्ना ते मातशें लक्ष घाल. घालता. स्पीकर सर, अशा पद्दतीन म्हणजे एंटी टेररिस्ट स्क्वॉड हो जो आसा पळय न्ही, हो 9 quick reaction team, it is a counter terrorist commandos, ATS, 11 mock drill already आमच्या कॅप्टन ऑफ पोर्ट वेगवेगळे मॉक ड्रील घेत आसा. एस पी स्पेशल ब्रांच आमचे वेगवेगळे काम आमचे हे एस पीच्या मार्फत करीत आसा. Anti human trafficking unit in the woman police station, almost आमच्या कडेन वुमन PSI जो आहा पळय न्ही, हो सगळ्या पुलीस स्टेशनांनी ऑलरेडी अवेलेबल आसा. Woman help desk across the Goa केला, training for the investigation officer. Kunkolem 2 shortage आहे. खंयच्या हितून? कुंकोळे. PSI, woman PSI आसा थंयसर. ट्रान्सफर केल्या, सांग्यार गायल्या, मातशें सांग. थंय एक आनी वुमन PSI. आतां ते पयर सांगता तूं 20 जाणां धाड, कोण येयल्ले अजून? शॉर्टेज आहा 30 जाण स्टाफाची. ती करतात आतां ती. ते काजिनोचे कितें करता, 3 जाण व्हिडिओ काडून दाखयलो मरे तुका. कसलो? ते 3 जाणांचो व्हिडिओ दाखयलो तुका, हांवें प्रूफ दिलें सारको. काजिनो गोल्ड अटलांटीस आनी फिनिक्स म्हणटा. ती जालीच रेट तेंचेर. हा, रेट जाली रे, कळटलें तुका. रेड न्ही, तांची लायसन्स उडयलें न्हू, लायव्ह गेमींग करता ते. सर. स्पीकर सर, तांचेर इन्क्वायरी कायद्यान कितें इन्क्वायरी जावपाक जाय ती इन्क्वायरी करता ऑलरेडी. स्पीकर सर, तूं आतां जीएसटी मेंबर आहा, लॉ चेंज जाला, आतां डिफिकल्ट वचपाचें. आतां कजिनो येत कशें आहा, कशें येता ते? स्पीकर सर, ताका सांग हांव मातशें म्हाजें पयलीं कंप्लीट करता आनी थोडें उरलां. Speaker sir, SP headquarters जे सांगता आसतना ट्राफीक सेल फातोर्डाची बिल्डींग जालो मरे सुरू, ट्राफीक सेल फातोर्डा जालो. डिजिटलायझेशन आनी बाकीचे सगळे करीत आसा. कोंकण रेल्वे पुलीस तांकां आनीक स्ट्रेंथन करपाचें काम पेट्रोलायज आनी हें सगळें सातत्यात करीत आसा. स्पीकर सर, चांदोर सांगिलां ते डीजीकूय बरयलें, 8 म्हयने जाल्या ते कांय जालें ना. कितें तें? चांदोर पुलीस स्टेशन बजेटा अनावन्स केलें मग तें. ताका नवीन सुरू करीत जाचें, ताका पुलीस कोणाक भितर घालपाचो म्हाका खबर ना, पूण घालून ताका कोणाक घालपाचो ताका सुरू कर. प्रॉमीस केल्लें तें भितर घालपाक प्रश्न ना ताका. अरे कोलवा पुलीस स्टेशन नवीन बिल्डींग दिता जाता आसा तें. अरे बजेट हांव बजेट वाचिना आतां, तुमी कितें सांगला तें वाचता. तो उठना उडय तो उठलो बजेट ना, बट ते मातशें सांगता का Chandra police station. Speaker sir, वदर तूं ती विजिलन्सांतली केस म्हणटा ती अशे लोक फाटीं बी घेता केशी त्यो केस. कोण ते? कोण ते? तो तुका नांव दिल्लें बरोबर, कोण तो? अविनाश म्हणून कोण तरी तेणी केस फाटी. स्पीकर सर, हांव फिल्म फेस्टिवलाचेर ईएचीचेर येतलो तेन्ना उलोवनी ताका. ना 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 ना. Let him complete, honourable member. विजिलन्साचे. Speaker sir, ही विजिलन्साची केस कोणी तरी अविनाश म्हणून घातलेली फाटी घेतली, पण ती फाटी घेतली म्हणून तेजी इन्क्वायरी बंद जावची ना, तेजी इन्क्वायरी चालू उरतली. केन्ना घातलेली केस? आता ते हांव डिटेलान पळोवंक वचना. घातली तेणी आनी फाटी तेणीच घेतली. ना, घातली फाटली कितें, but department has to act, no? Department act जातले केन्ना बाबूश बाब? डिपार्टमेंट विजिलन्स डिपार्टमेंट करता, जातली इन्क्वायरी. केन्ना आतां केन्ना रिलीफ मेळट, एक्शन केन्ना जातली? एक्शन दिसतो कोणी जाली. गुनक्ष State Crime Control Record Bureau room, speaker साहब, QR code for development of the Medilab, e Sakshya, e Sakshya आणि online services to the citizen. Okay, training program हो आमी ऑलमोस्ट आमचो सगळी कडेन सुरू आहा. इओसी डिपार्टमेंट हे वेगवेगळे तांच्या कडेन आयिल्ल्यो केसीस त्यो स्ट्रेंथन करीत आसा. आतां पर्यंत तेंच्यांनी प्रॉपर्टी आनी हेच्यो सगळे सीज केल्ले आसा. एफआरआरओ सेल बद्दल सांगलें, कितल्या फॉरेनरांक धरून तेंच्यांनी भितर उडयला तें सांगलें. बाकीचे एक रिक्वेस्ट, ऑनरेबल चीफ, एफआरआरओ पळय आहा ते डेटा मातशे रोहन बाबाकय मातशे दी. टुरिस्ट पळय ते, you all have to share that, raised it, no, because the department FRRO registration is 2947 हेंच्यांनी केला. विजा एक्सटेन्शन 1237 लोकांनी घेतल्या. न्यू विजा 2220 लोकांनी घेतल्या. एक्झिट परमीट 3378 लोकांनी घेतला. पोलीस क्लिअरन्स 73 आणि विजा कन्वर्जन 192 इतक्या लोकांनी घेतला. जवळपास फॉर्म सी सबमिशन 2,90,038 लोकांनी फॉर्म सी सबमिशन केला. No, that means you have a figure. हय. See, that means you are saying that you all didn't. No problem, आमी ते tally करपाक येता. 23 international tourists you all have not given us, but he is reading a figure. Restrictions and deportation of overstaying foreigners ते केला. तुगेले speaker sir, 2 lakh Please sit down. Speaker sir, ताका हांवें डिस्टर्ब करूं ना. तो आतां कित्याक परत परत ना ना, एक एक एक. You are like, you are interrupting him every 2 minutes. अरे यार. Please sit down. Yuri Alemao. Honorable CM, please continue. अरे 25 पोर्टफोलिओ आहे मरे. संकल्प रावला, 8 तारखे रावला. बेग बेग संकल्प रावला. अच्छा राव, postal security police, speaker sir. काय काय रावला. पोस्टल सेक्युरिटी पुलीस, तेज्या उपरांत ह्या सगळे खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करीत आहा. टुरिस्ट पुलीस युनीट हो वेगळो आमी एस्टाब्लीश केला. वेगवेगळ्यो प्रॅक्टिसीस तेंच्या मार्फत जाता. अशा पद्दतीचें पुलीस डिपार्टमेंटांतलें काम हें खूब बरें काम करता, तेंच्यांनी तें करपाक जाय. फॉरेन्सीक सायन्स. जय माता दी. ट्रक व्हरतना सोऱ्याचो तो जय मातादी म्हणल्यार तो सोडटा थंय. मागीर सांग कितें तें. स्पीकर सर, सोऱ्याची गाडी खंयचीच सुटची ना. तेका परमीट जय आसा तोच माता दी. सुट्टलो. हांव पळयता speaker sir. Speaker sir, achievement of the forensic science laboratory hey department आमी वेगळे फॉरेन्सीक सायन्स डिपार्टमेंट म्हणून वेगळें केलां. हांगासर डीएनए डिविजन लॅब, त्याच बरोबर overall reporting of the percentage cases वाडला. फिंगरप्रिंट ब्युरो सेपरेटली एस्टाब्लीश केला. हांगासर आमी तांकां जायते time all staff FSL at Verna training आनी वेगळो टिपा हे तेजे आमी ऑलरेडी सुरवात केला. स्पीकर सर, जेलीचेर सगळे उलयले, पण जेलीन वताना हांव येताना सर म्हणजे पळोवंक म्हणटा, अशें म्हणना, वचून पळोवन येवचें. अरे पळोवन येयला हांव, तीन पुसा गेला, ते सगळे दिले तुका. स्पीकर सर, पळोवन येयला जाल्यार ताका थंयसर दिसपाक जाय आशिल्लें. आमी सोलर पावर प्लांट सुरवात केला. Speaker sir, rain water harvesting आमी सुरवात केला, गोशाळा आमी सुरवात केल्या, ई प्रिजन मॉड्यूल आमी सुरवात केला, ई पेशी सुरवात केल्या, ई मुलाखत सुरवात केल्या. म्हाका दिसता तूं जेन्ना सुरवात केला तूं कोणाक तरी रॉंग मनशाक तूं कैद्याक बीन मेळोंक ना मरे. स्पीकर सर, थंयसर त्या ऑफिसराक मेळपाचो आसा, तो कैद्याक मेळोंक ना. केद्या मेळ्ळ्या की तूं रॉंग आहा तितून. काय ना मेळपा म्हळ्यार तो एक्सप्लेन करूंक पावतलो हें ना ना सगळें. ना, थिंगा कपॅसिटी आहा तुगेली 624, एक एक टायम जाता 690, 110%चेर वयता. अंडर ट्रायल पळय हाय is one of the highest. हेचेर तुवें लक्ष घाल. सर, अंडर ट्रायल आहा तांकां लक्ष घालता, तांकां कितें तो assistant No percent, तोय आमी not more than 90 days करता. उरूंक तूं म्हणटलें तशें ई प्रिजन, ई साक्ष, ई पेशी, ई मुलाखत ह्यो फेसिलिटीज ज्यो आसा थंयसर एवेलेबल आसा. 11 VC cubicles थंयसर आमी ऑलरेडी केल्या. Poor prisoner scheme, ministry of the home affairs तांकां टील 50,000 रुपया पर्यंत मेळटा. त्या 5 पेन्शनर, 5 प्रिजनरांनी ह्या स्किमीचो फायदो घेतला. स्पीकर सर, ते कळपाक जाय म्हूण सांगता. रूफ टॉप सोलार घातला ते तुका कोणी दाखोवंक ना आसतलें. ओके, आमी थंयसर स्किलिंग युनीट सुरवात केला. तर इवन दो बेकरी युनीट सुरू केला, मसाला मेकिंग केला, ते पापड मेकिंग केला, पोट्री केल्या, तांच्यांनी केल्ले वेगवेगळे युनिट्स जे आहा पळय न्ही, तुका जाय जाल्यार एकदां दाखयता. हय, तो ते फिल्म फेस्टिवलाचे म्हाजे पळय 1585 जाता तें, नाजाल्यार म्हाजें पोस्टपोन कर तें, नाजाल्यार गोंयकार भायर वतलो सारको हातांतलो. 85-15 आसपा जाय तें. कन्सिडर it, तांचे कडेन उलय न्ही तुमी, कित्याक करता. Speaker sir, fire and emergency service खरें म्हणजे ह्या डिपार्टमेंटाची तशी तोखणाय सगळ्यांनी केल्या, कारण प्रॉम्प्ट सर्वीस दिवपी आमचे फायर अँड एमर्जन्सी डिपार्टमेंट आसा, ज्याच्या मार्फत सगळ्या तालुका लेवलाचेर हेज्या आमचे कडेन फायर स्टेशन आनी थंयसरल्यो व्हिकल्स ह्यो एवेलेबल आसा. 129 कोटीचें बजेटरी प्रोविजन तांकां केलां. म्हणजे वेगळे कडल्यो ज्यो फायर स्टेशन बिल्डिंगो अजून जावंक ना त्यो फायर स्टेशन बिल्डिंगो आमी कंप्लीट करता. बट आमी पळयता की within short span of a time आमी सातत्यान थंयसर पावपाच्यो हें आमचें डिपार्टमेंट काम करीत आसा. ह्याय डिपार्टमेंटांतले प्रमोशन्स आनी तेज्यो उरलेल्यो वेकन्सीज ह्यो आमी सातत्यान भरता. स्पीकर सर, ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत जवळपास ह्याच वर्साक 44 कोटी रुपयाची प्रॉपर्टी वाचोवपाचें काम हें आमच्या सरकारान केलां. Animal life saved it is जवळपास 815 ही एनिमल लायफ सेव्ड करपाचें काम आनी वेगवेगळे फायर इन्सिडंट हे जर पळयत जाल्यार ह्युमन लायफ सेव्ड जवळपास अशा पद्दतीचे उजो लागलेल्या जाग्यार 403 लोकांक फाटल्या 5 वर्साच्या भितर भायर काडपाचें काम हें सातत्यान म्हज्या सरकारान जें आसा हें केल्लें आसा. स्पीकर सर, आमी सगळ्या जाणांनी तशें ह्या डिपार्टमेंटाची तोखणाय केल्ली आसा. खूब बऱ्या पद्दतीचें काम आमचें फायर डिपार्टमेंट सातत्यान करीत आसता. Speaker sir, home guard, home guard हेजेर उलयता आसतना कोणी तरी सांगलो ताका 9,000 रुपया पगार दिता म्हणून. स्पीकर सर, ताका 9,000 रुपया पगार न्ही, तांकां डेली वेजीस प्रमाणे नॉमिनल वेजीस मेळटा. तांचो पगार 24,000चेर सुमार म्हयन्याक वयता. स्पीकर सर, पुराय भारताच्या इतिहासांत 15 वर्सां कंप्लीट जाल्ल्या होमगार्डाक पुलीस करपाचें काम हें फक्त आनी फक्त गोंयांत केलें, दुसरे कडेन खंयसरूच करूंक ना, फक्त गोंयांत जालां. जाय जाल्यार काडून पळय, दिल्ली जेन्ना जावंक नासता आनी पंजाबाकूय जावंक ना. वयल्यान जाल्यार पंजाबाक सांग निदान 20 वर्साचे होमगार्ड जाल्यार पळय न्ही, आनी तेलंगणाक आनी कर्नाटकाकूय सांग, हांसो नाकात. कर्नाटकांतले होमगार्ड जे आहा पळय न्ही, रडटा बाबडे ते कर्नाटकांतले होमगार्ड. आतां निदान आमचो प्रत्येक 15 वर्सां जाल्लो होमगार्ड हो पुलीस जातलोच, ताका 10वी पास सर्टिफिकेट फक्त आसपाक जाय. तेणी 10वी पास सर्टिफिकेट इन सर्वीस आसतना घेवपाक जाय. हें काम स्पीकर सर केलां. तांकां वेगवेगळे फावटी मॅडल दिवपाचें काम हें सगळें करता. तांकां मेडिकल फेसिलिटीज आनी वेरियस ट्रेनींग प्रोग्राम तांकां आतां तांचो डेली अलावन्स जो आसा तो 932 आसा. म्हणून तांकां आमी here it is not a service, it is हें ताका थोड्या जाणांक आमी वन टायम ग्रांट आनी हें तें दिता. फक्त जेका पुलिशेन वचूंक मेळूंक ना ताचो कितें तरी विचार करपाचें काम हें आमच्या हाज्या मार्फत आमी करता. सिवील डिफेन्स आनी तें वेरियस ट्रेनींग प्रोग्राम आनी तें आमी होमगार्ड ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत करता. Speaker sir, major PWD department आनी DDW department परत ही बाकीच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचेर उलोवपा खातीर हांवें वदतूच सांगलें की बजेटरी प्रोविजन जें आसा हें आमच्या PWD डिपार्टमेंटाचें 1975 कोटी रुपया आसा आनी DDW डिपार्टमेंटाचें जवळपास 801 कोटी रुपया आसा. ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत सांगता आसतना सबका साथ सबका विकास म्हणजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांचे आत्मनिर्भर भारत हे विजन स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर आमी सातत्यान वावरीत आसा. म्हणून पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आतां आमी रोड्स डिविजन वेगळे, ताचो सीई वेगळो आसतलो. इन फ्युचर बिल्डींग डिविजन वेगळें, ताचो सीई वेगळो आसतलो. डीडीडब्ल्यू सेपरेट केलात आनी सिवरेजूय हितून सेपरेट काडला. आतां हे स्ट्रीमलायन जावन काम करपा खातीर खूब बऱ्या पद्दतीन आनी एकाउंटेबिलिटी जी आसा ती ह्या डिपार्टमेंटाक तो मागीर सांगता तुका. त्या खातीर ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत हें काम जें आसा पळय न्हू तें दिसता. रोड, ब्रिजीस, इन्फ्रास्ट्रक्चर हे सातत्यात वेगवेगळे कडेन रिनोवेट करप, नवीन काम घेवप, एन्युअल मेंटेनन्स करप हें काम आमच्या ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत घेता. आमी रोड सेफ्टी ऑडीट तशेंच ब्लॅक आनी black spot, accident prone zone हे सातत्यात काडीत आसा. डिकंजेस्टेड एक्झिस्टींग एट आमच्या एनएच हायवे वयले काडीत आसा. वेगवेगळ्यो एजन्सीज किंवा आमी हे पळयता की henceforth AI based signals at a 91 locations आमी घालपाचें डिसायड केलां, तें बेगिनात बेगीन घालतले. स्पीकर सर, रोड सायड ब्युटिफिकेशनचो प्रोजेक्ट घेवपाचो थारायला. पयलो project from the Manohar International Airport to Panjim आनी म्हणजे पर्वरीच्या स्ट्रेचा पासून सगळो आनी तेज्या उपरांत पणजेच्या सर्कला उपरांत टील ओल्ड गोवा पर्यंत हे ट्रायल बेसीसचेर म्हणजे आमी कंप्लिटली ब्युटिफिकेशन करपाचो project. It is an various different types of flowers अशा पद्दतीचो प्रोजेक्ट डिझायन केला. ह्या वर्साच्यान तो सुरू जातलो. फुडलो तो तुजो स्ट्रेच जो तिसरो स्ट्रेच जो आहा पळय न्ही, it is from Panjim to till Zuari Bridge, तो स्ट्रेच घेता. स्पीकर सर, तोय स्ट्रेच घेता आनी ह्या फावटी कामाक तेच्या सुरवात करता. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स खूब कडेन खूब जाण उलयता आसतना आपल्या कडल्यो बिल्डिंग्यो ह्यो डेलिबिरेटेड कंडिशनान आसा हाजेर खूब जाणांनी सांगलां. आमी ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केलां, ताचो रिपोर्ट आयला. जे जे गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स रिनोवेट आनी रिपेर करूंक मेळटले ते रिपेर करून आमच्या ज्या डिपार्टमेंटाक यूज किंवा क्वॉर्टर्स रावपाक हे तांकां दितले आनी जे सामके कंडिशन तेची वर्स्ट आसा त्या जाग्याचेर मोडून नवीन बिल्डिंग्यो बांदपाचें काम आमी सुरवात केलां. Structural audit of the building हेजें काम ऑलमोस्ट कंप्लीट जायत येयल्लें आसा. हिस्टॉरीक आनी एस्थेटीक इम्पॉर्टन्स आसलेलें हाजें प्रिजर्वेशनचें काम हें आमच्या ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत करता. म्हणजे मडगांव आसतलें, वास्को आसतलें किंवा म्हापशात अशा पद्दतीच्यो मेजर सिटीज आसलेल्यो बिल्डिंग्यो सगळ्यो आयडेंटिफाय केल्या आनी तेजें काम सुरवात केलां. जवळपास 173 रेग्युलर मेंटेनन्स हाजें काम हातात घेतलां. वेगवेगळे कडल्यो शाळा रिपेर करपाचें काम हें आमी सुरवात केलां. जवळपास हे सगळ्या स्ट्रक्चरल ऑडिट जे पळय तूं सांगलें, कितले अनसेफ स्ट्रक्चर आहे after the end of your thing? Speaker sir, हांव ताका जाय जाल्यार तो वेगळो परत दिता. आत्तां हांवें कितले अनसेफ आहा ताचो आंकडो हाडूंक ना, मागीर जाय जाल्यार दिता. स्पीकर सर, आमी प्रत्येक स्कुलाक वॉटर फिल्टर बसोवपाचें, गव्हर्मेंट स्कुलां जितकी आसा त्या सगळी कडेन वॉटर फिल्टर बसोवपाचो टार्गेट हातात घेतला. फुडल्या 2 म्हयन्याच्या भितर म्हाका दिसता काम जें आसा पळय न्ही, 2-2.5 म्हयन्याच्या भितर वॉटर फिल्टर दिता कंप्लीट गव्हर्मेंट सगळ्या स्कुलांक, जेणे करून आतां पर्यंत नासलो तें काम हें आमच्या मार्फत दिता. तुज्यो पब्लीक टॉयलेट्स ह्यो ज्यो सगळ्या तांकां दिला, पब्लीक टॉयलेट सगळ्यो क्लीन करपाक घेतला. स्पीकर सर, बिल्डींग सोंपल्या उपरांत I am coming to the department of the drinking water. Drinking water डिपार्टमेंटाच्या मार्फत हांव मान्य करता, 24/7 drinking water with tap water दिवप it is possible नाशिल्लें. तेन्नाच सांगलां हांवें, हांवें फाटले फावटी म्हटलां की मिनिमम 4 वरां उदक जें आसा पळय न्ही हें टॅप वॉटर दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी 100% आमी येता त्या काळात हो टार्गेट एचीव करतले. हाज्या खातीर जितको इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाक जाय तो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी रेडी करपाक 40ूय कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान घेतला. खंयसरूच आमी म्हणजे दुजा भाव करूंक ना, कारण उदक पिवपाचें जें आहा पळय न्हू हाजें उदक पिवपाचें म्हणजे ज्या जाग्यार वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाची कॅपेसिटी वाडोवपाक जाय थंयसर आमी कॅपेसिटी वाडयल्या. नवीन प्लांट घालपाक जाय थंयसर नवीन प्लांट घातल्या. पण it is almost 1136 कोटी रुपयाचे प्रोजेक्ट हे ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत वेगवेगळे कडेन चालू आसा, ते कंप्लीट जातले, वॉटर रिजर्वरा पासून ते वॉटर प्युरिफिकेशन पर्यंत. Speaker sir, NABL accreditation regular water testing laboratories ह्यो आमी सेटअप केल्या. त्या त्या जाग्याचेर प्लांट आहा थंयसरूच आनी ताज्या मार्फतूच हे उदक टेस्ट करून लोकां पर्यंत पावोवपाचें हें काम आमी सुरवात केलां. जवळपास आमी जेका म्हणटा की रुरल आनी ग्रामीण भागात जें उदक दिवपाक जाय तें उदक सुरवात केलां आमी. हातूंतल्यान आमी पळयता की लिकेजीस आनी हे जे आसा पळय न्ही हे मोठ्या प्रमाणात सातत्यान जाता आसतना आमकां दिसता. थोडे लोक कन्स्ट्रक्शन आनी हेकाय उदक जें आसा पळय न्ही हें उदीक वापरतात, ताच्या खातीर तेजेरूय कंट्रोल घेवपाचें काम आमच्यान केलां. अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय ही मेजर ज्या जाग्यार आमचे प्लांट आसा थंयसर तांकां अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय जाय ती आमी ट्रॅक केला आनी हाज्या फुडें आमी पळयता की अशा पद्दतीचे even though for the water tanker hey GPS device आनी तेकाय बी परत कलर कोडींग ह्यो ज्यो आमी म्हणटा की पंचायतीन गांवांनी सुद्दां ज्यो वॉटर टँकर चलता त्यो वॉटर टँकर ज्यो आसा पळय न्ही, ह्यो लिस्टेड करून ताका जीपीएस सिस्टम ती उदीक हाडटा पळय न्ही, हें बी प्युरिफायड वॉटर जें आसा हें लोकां पर्यंत तेणी पावपाक जाय. त्या खातीर त्याच पॉयंटा वयल्यान उदीक भरून ते लोकांक दितले. त्या खातीर टँकर माफियांचो धंदो बंद जावचो हाज्या खातीर आमचें सरकार जें आसा पळय न्ही, हें काम सातत्यात केलां. स्पीकर सर, आमी एमएलए लॅड फाटले फावटी जी चालू केल्ली तेंची जी चालू आहा ती स्कीम पुराय तेंचे पयशे जेन्ना आमी एकदां प्रॉमीस केलें जाल्यार ते सगळे दिता, ते चालू आहा त्यो स्किमी कंप्लीट जातल्यो. मागीर सगळे जाण जवळपास 100 कोटीच्या स्कॅपार येतले. पयलींच्यो आहा ते कंप्लीट करतले, ते कांय चिंता करूं नाका. तर तुका दिला ते जातले, तुजें सँक्शन जातलें speaker sir. Okay speaker sir, quality work to be maintain हाज्या खातीर जवळपास अगोदर जशें म्हटलां क्वॉलिटी कंट्रोल मेकॅनिजम हो आमच्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी सुरवात केला. नवीन पब्लीक सेक्टर अंडरटेकींग घेवन क्वॉलिटी कंट्रोल दवरपाचें काम हें आमी सुरवात केलां. इंटर डिपार्टमेंटल कॉर्डिनेशन हांवें बदलूच म्हटलां त्या प्रमाणे स्ट्रिक्टली पीडब्ल्यूडी रोड्स डिविजनाच्या वतीन सर्कुलर इशू जातलो. हेन्स फोर्थ केल्लो रोड जो आसा पळय न्ही, हो रोड कोणूच विदावट परमिशन ऑफ सोडचो ना. एक तर सुटलो आसत जाल्यार concern engineer is also responsible. ज्या ज्या कोण फोडूंक ताका लायतात तोय जबाबदार आसतलो. तुमी जेन्ना सांगला पळय न्ही मेलिंग ऑफ the road, म्हणजे जे हायट चड वाडलेली आहा रोडांची, ज्या जाग्याचेर नवीन रोड करता ते काडून परत मेल करून परत घालप, कारण ऑलरेडी ते वयर रोड वयर गेला, दुकानां सगळे कडेन सकयल उरल्या. सिटी एरियेनी हो प्रकार जाला. आमी पणजेन 2-3 कडेन आमी ट्राय केला, म्हणजे जाग्यार घातला तो रोड सकयल घेवन कंप्लीट काडून उडोवन स्लॅपाचे रोड जे आसा पळय पणजेनी केला. आनी त्याच पद्दतीन स्पीकर सर आमी वेगवेगळे करता. ई गव्हर्नन्स आमी हितूर पीडब्ल्यूडीनी यूज करपाक सुरवात केला. सीपीडब्ल्यूडी मॅन्युअल आमी फॉलो करता, पीएम गतिशक्तीची गायडलायन आनी जीआयएस प्लॅटफॉर्म हाजेर आमचें डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्हू, ते जीआयएस कॉर्डिनेशनान आमचें डिपार्टमेंट पीडब्ल्यूडी काम करता. हांव खात्री दिता रायट्साची रायट्साक आमी काडून उडयलो. कोण आतां नवीन पीएसयू आमी आं ना तेजेर आजून डिसिजन घेवना, डिसिजन घेता. तुमी सगळ्या जाणांनी डिमांड केला ते सगळे कॉर्डिनेट करून थोडोसो विचार करून 100% डिसिजन घेता. थोडो दीस राव, कालूच तुमी मांडला तुमच्या रेजोल्युशन आनी आज म्हाका डिसिजन घेवंक जावं नाका, पण निर्णय घेता हांव, निर्णय घेता जाता तितके बेगीन निर्णय घेता. ओके, तर 20% म्हटलो तेणी तो. हय, पीडब्ल्यूडी रिक्रुटमेंट सोसायटीचो स्टाफ आमचे घेवप इंटरव्यू सुरवात जाली. पीडब्ल्यूडी रिक्रुटमेंटाचो स्टाफ जाता तितके बेगीन कंप्लीट करता. सेंट्रल स्किम्स ह्यो ज्यो आसा पळय न्ही, हो आमी एक्सटेंड करता. अर्देवर कर half an hour. The house is extended by 15 minutes. 15 minutes? 50. 15 मिनटां म्हणटा. बरोबर, 15 मिनटां सोंपोया. तूं सांग हॉर्लिक्स सेंट्रल स्कीम जी आसा पळय न्ही, ही आमी जल जीवन मिशन आसतली, प्रधानमंत्री ग्रामीण सडक मोर्त जो सगळो, फक्त तुका आतां कळपा खातीर सांगता, ह्यो सगळ्यो स्किमी सोडून आतां पर्यंत नॅट जर पळयत more than 30,000 crores of rupees double engine सरकार had given for the state of Goa. हे हे सगळ्यात व्हडलो, म्हणजे मागीर तो सगळे आयले तो आमी जेका मुद्दामून जुवारी ब्रिजाचेर आमचो तो रेस्टॉरंट येता वयर फ्लोटींग रेस्टॉरंट, हाजेर सरकाराचो पयसो एकूय आमी स्पेंड करिना. जो डेव्हलपर आसा ताज्यान मार्फत जे आसा पळय न्हू, पूण कित्याक जाय काय इतरा it is an touristic attraction आसा म्हणून आमकां तें जाय, हाजो जें आहा पळय न्हू तेका लागून करता. स्पीकर सर, राज्य भाशा संचालनालय हाजें आमचें भाशा भवन बांदपाचें उरलां. आमी म्हटलां की भाशा भवन बांदून ऑफिशियल लँग्वेजी तितूर घालून सगळ्या जाणांक आमकां प्रॉपर हें दिवपाक जाय. तें जाता तितके बेगीन भाशा भवन जें आहा पळय न्ही तें बांदता. भाशा विकास योजना आमी सुरवात केल्या, मराठी खातीर आसतली, कोंकणी खातीर आसतली. ह्या सगळ्या हितून मार्फत आमी वेगवेगळे जे आसा पळय न्ही हें सातत्यात आमी हाज्या मार्फत सपोर्ट करपाचें काम हें केलां. स्पीकर सर, हातूंत एक नवीन म्हणजे लँग्वेज रिसर्च सेल हो म्हाज्या डिपार्टमेंटात सुरवात केला. आमचो गांव आमची परंपरा आमचें दायज ही स्कीम आमी हेज्या मार्फत सुरवात केला. आमकां जेज्या खातीर आमकां जें दायज आमचें जें राखोवन दवरूंक जाय म्हणटा पळय न्ही, तुमी जर हेज्या मार्फत मागत जाल्यार ते पयशे आमी दिता आनी जें दायज आमकां राखोवन दवरपाचें आसा, मांडो आसतलो किंवा ती गोंयची दायज आमाडली स्कीम काँग्रेसीन हाडली, बाबा राव मातसो राव, दिगंबर बाबा हाडली मराठी लँग्वेज गोंयची दायज स्कीम, नवीन ट्रान्सलेटर आनी हें तें सुरवात केला. बस हय, पयली स्कीम ती मातशी एक्टिवेट कर. चोणेकार फुलकार सगळे आहले तेन्ना. स्पीकर सर, ऑफिशियल लँग्वेजीच्या अंतर्गत येवपी आमी हाज्या वेगवेगळे वर्कशॉप आनी सातत्यात कोंकणी मराठी कोंकणी खातीर ट्रान्सलेटर करपी वर्कशॉप फॉर हेज्या खातीरूय बी आमी वेगवेगळे फावटी आयोजीत करीत आसा. स्पीकर सर, आमकां हांगासर मराठ हांगासर कितें जाल्लें तर मराठी भाशे खातीर कमी ग्रँट्स दिल्या अशें थोड्यांचें म्हणणें आशिल्लें. आमी तितकीच ग्रँट्स आमी कोंकणी भाशे खातीर वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो ग्रँट्स आनी कार्यक्रम करपाक दिता. त्याच धर्तीचेर मराठी भाशेकूय बी तांकां ज्यो ग्रँट्स दिवपाक जाय पयलीं कोंकणीच्या बरोबरीन दिता. हातूंत खंयसरूच आमी दुजाभाव करिना हें हांव स्पश्टपणे सांगता. हांवें परत एकदां म्हजें ऑलरेडी बजेटात तें रेक्टिफाय करपाक लायलां. त्या पद्दतीचें सप्लिमेंटरी बजेट घेवन तेंय काम हें सातत्यान म्हजें करता. आमी वेगवेगळीं पुस्तकां खरेदी करपाची, ओपिनियन पोल डे सेलेब्रेट करपाचें ऑफिशियल गॅजेट जो आहा पळय न्ही तो काडलो, तोय एक उरिल्लो तोय बी आमी ऑलरेडी काडलो. अशा पद्दतीन कोंकणी आमचें भवन हें म्हणजे भाशा भवन जाल्यार कोंकणी अकादमी ही नवीन जागेन शिफ्ट केल्या. त्या वर्सा तें बरें काम जें आसा पळय न्ही करीत आसा. Speaker sir, department of the public grievances हाजो 4 कोटीचो बजेट आसा. स्पीकर सर, बऱ्याच जाण कोणूच हेचेर म्हाका उलयता आसतना दिसूंक ना. स्पीकर सर, आमी पब्लीक ग्रिवेन्सीस हे जवळपास 8956642400 हो आमचो नंबर आसा. कोणीय पब्लिकान जर आपल्याक कितेंय ग्रिवेन्सीस आसल्यो आसत जाल्यार ती 91 9319334335. स्पीकर सर, तरी तूं विचारता कोणाक कळपाचें काय म्हणून, तेचेर हांव तुका एकूच आयक. स्पीकर सर, तेज्या म्हायती खातीर सांगता हांव, जवळपास 14,767 लोकांनी हेजेर वॉट्सॅप नंबर 14,767 लोकांनी हाजेर ग्रिवेन्सीज आपल्यो धाडल्यो आनी 12,073 लोकांच्यो ग्रिवेन्सीज रिजॉल्व जाल्या. हें हांव सांगना, ऑनलायन पब्लीक ग्रिवेन्सीज पोर्टलाचेर चल आनी पळय, तुका हें दिसतलें ऑनलायन गेल्या उपरांत. हो वर्किंग अवर्सानूच चलता. आतां लागू नाका, मागीर म्हणटलो लागना मरे म्हणटलो, आत्तां सांगतलो जाल्यार. It is morning 9 to 5 हो नंबर चलता म्हणून सांगलें तुका. नंबर आसा 9319334335. हय, ओके. स्पीकर सर, हाजो एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आसा हो सातत्यान तुमच्या मुखार आमी दवरता. बट पब्लीक ग्रिवेन्सीस सेल लोकांच्यो ग्रिवेन्सीस हें करपा खातीर सातत्यान काम करता. Speaker sir, skill development department, skill development department कितें करता काय म्हणून विचारताले. आमी नवीन 10 पद्दतीचे नवीन कोर्सीस, सोलार टॅक्निशियन आसतलो, ड्रोन पायलट आसतलो, ड्रोन टॅक्निशियन आसतलो, फॅशन डिझायनींग एंड टॅक्नॉलॉजी आसतलो, फायर टॅक्नॉलॉजी आसतलो, फूड प्रोडक्शन आसतलो, फूड अँड बिवरेजीस आसतलो किंवा वेस्ट मॅनेजमेंट आसतलो. अशे 10 नवीन कोर्सीस आमी आय-टी-आयनी इंट्रोड्यूस केल्या. ज्या भुरग्यांक स्कील केल्या उपरांत ह्या कोर्सीसान तांकां इन फ्युचर तांकां वेगवेगळे कडेन जॉब मेळटा खातीर मेळटा. त्या खातीर आमी आमच्यो आय-टी-आयज ह्यो ISO certified सगळ्यो केल्ल्यो आसा. आमी नॅशनल टिचर्स अवॉर्ड आमी ह्या कार्यक्रमाच्या मार्फत आमी आय-टी-आयनी वेगवेगळ्या पद्दतीचे हांच्या कडेन MOU sign केल्या. हितूर पुटमायजर आसतलो, डायकीन आसतलो, ओके, तेज्याच बरोबर जॅकवार आसतलो, ऑटोमोबायल कॉर्पोरेशन आसतलो, हांच्या कडेन हॉटेल ताज सिदाद आसतलो. हांच्या कडेन ऑलरेडी MOU sign करून एप्रेंटिशिपा खातीर सगळ्या भुरग्यांक ह्या हातून व्हरपाचें हेतून करता. जवळपास आमचो प्लेसमेंट जो आसा स्पीकर सर, 84% प्लेसमेंट आय-टीयांतलो आसा. सगळ्या भुरग्यांक आमी आय-टीयांतल्यान डायरेक्टली 84% एप्रेंटिशीप किंवा बाकीच्या प्रोग्रामा खातीर प्लेसमेंट करता. आमी वर्ल्ड स्कील डेच्या निमित्तान फक्त वेगवेगळे कार्यक्रम सातत्यान आय-टींतल्यान करीत आसा. आमची ह्या कार्यक्रमाच्या मार्फत आमी prime minister national apprenticeship programme हो ह्याच कार्यक्रमाच्या मार्फत चलयला. चीफ मिनिस्टर कौशल्य पथ योजना ही ह्या कार्यक्रमाच्या मार्फत आमी आमचो स्कील डेव्हलपमेंट हे वेगवेगळ्या आय-टीआयनी आमचो ताज टाटा बरोबर जाल्लेलो एग्रीमेंट म्हणजे 160 क्रोर्स ऑफ रुपीज टाटात घातल्या आनी एप्रॉक्सिमेटली 60 क्रोर्स ऑफ रुपीज आमी घालता. 6 ते 7 आय-टीआयतलें काम इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करून ऑलरेडी सुरवात जाला. ह्या फायनान्शियल इयर पर्यंत तें काम जें आसा पळय न्ही कंप्लीट जातलें. स्पीकर सर, ह्या डिपार्टमेंटाच्या ती करता मरे, करता. स्पीकर सर, आमचे Goa human resource development corporation हाच्या मार्फत आमी हे जे आसा पळय एप्रॉक्सिमेटली 5,000 पेक्षा चड भुरगे आज स्कील करून ह्या कॉर्पोरेशनान आमच्या काम करता. आयदर फॉर the housekeeping आसतलें, सेक्युरिटी आसतलें, एलडीसी आसतलें, एमटीएस आसतलें. हेज्या फुडें गव्हर्मेंटात कॉन्ट्रॅक्ट कामांक घेवपाचें पूर्णता बंद. ज्या डिपार्टमेंटात घेवपाचें आसा तेंच्यांनी फक्त गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत घेवपाचें आनी ह्या डिपार्टमेंटांतल्या सगळ्यो तांकां फॅसिलिटीज ज्यो आसा पळय न्ही, मॅटर्निटी लीव आसतली, casual leave, privilege leave, okay, आनी हाजे ईएसआय, पीएफ, हाज्या पासून ताका annual increment 6%, okay, completion of the 2 years आनी एन्युअल बोनस हो जो आसा पळय न्ही, हो ह्या डिपार्टमेंटांतल्या सगळ्या भुरग्यांक. खंयच्या फाटल्या घेतल्या तांचे कितें करपाचें? खंयच्या हितून सगळे कितले डिपार्टमेंट आहा. ते तर आमी केले न्ही आतां. म्हायती खातीर सांगता, जे डेली वेजीस आशिल्ले तांकां आमी टेंपररी स्टेटस दिलो डेली वेजीसाक, आनी जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल आशिल्ले पळय न्ही तांकां ती वेगळी स्कीम हाडटा आमी आनी ताका ताका टेंपररी स्टेटस दिता आनी कंप्लीट करता. आसा तेंच्यांनी 7 वर्सां कंप्लीट जाली काय ना ताका टेंपररी स्टेटस मेळटलो. सपोज आतां कोणाक 4 वर्सां जाल्ली आहा, ताका 3 वर्सां रावचो पडटलो, 7 वर्सां जाली काय ताका टेंपररी स्टेटस मेळटलो. ह्या पद्दतीची स्कीम आहा ती. त्या खातीर आतां आनी कोणीच घेवप ना. आसा ते ह्या हातूंतल्यान आमी सोंपोवपाचें काम हातूंतल्यान केलां. पयले फावटी हे सगळें स्ट्रीमलायन करपाचें काम हे म्हज्या सरकारात ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत केल्लें आसा. स्पीकर सर, लास्ट इन्फॉर्मेशन आनी पब्लिसिटी म्हाका दिसता आमी ते बरें आहा तुका प्रेस मिडिया आनी सारकें केलां तुवें. ते आनी वायट म्हणूंक जायना हेंच्यांनी. स्पीकर सर, आमी त्या इन्फॉर्मेशन आनी पब्लिसिटी डिपार्टमेंटाचेर सरकाराचो सगळीं कामां जर लोकां पर्यंत पावयतले जर डिपार्टमेंट आसत जाल्यार ते इन्फॉर्मेशन आनी पब्लिसिटी. सरकार काम करता. ते प्रश्न राव सांगता तुका. आमी 28 जर्नलिस्ट जे आहा पळय न्ही, 28 जर्नलिस्ट तांकां ई बायक घेवपा खातीर सबसिडी दिली already. Very good. Okay, 13 beneficiaries आसा आमचे लॅपटॉप आनी कॅमेरा हेज्या खातीर, आनी 76 जर्नलिस्ट तांकां आमी फॅमिली पेन्शन जे आहा पळय न्ही, आनी 14 फॅमिली पेन्शनर्स आसात हांकां आमी दिता. गोवा स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन आपलें काम करता, फिल्म पब्लिसिटी. जर्नलिस्टाचे पात्रांवांक कितें दिलें तें मातशें सांगा. तें सांगना तुमी, वॉल्युमनस म्हणटा. जर्नलिस्टाचे आमचें कांय ना. हय, पात्रांव मेन पात्रांव भरपूर दिला. सर, आमी टायम टू टायम सगळ्या जर्नलिस्टाचो आमी टायम टू टायम म्हाका दिसता जरी म्हज्या आयचे 25 डिमांड सुद्दां जरी आसले आसत जाल्यार प्रत्येक डिमांडाक हांवें टच केला. प्रत्येक डिमांड जो आसा पळय न्ही हो मांडला. आनी परत एकदां स्पीकर सर सांगता, हे डिमांड तांच्यांनी पास करचे, कारण ह्या डिमांडात तांच्यांनी 100 कोटीचो उल्लेख तांच्यांनी करूंक नासलो. आमी कमिटेड आसा, कारण विजयाच्या मतदारसंघात आतां पर्यंत 15 कोटी रुपया मोडल्या. ताज्या बद्दल 15 कोटी जाल्या ह्या वर्साचो टार्गेट. 100 कोटी रुपया पर्यंत आमी सगळ्या मतदारसंघात मोडटले म्हाका दिसता. हा, एमएलए फंड आतां दवरूंक ना, ते 100 कोटी नेले ना. सांगता सांगता, सोंपयता सोंपयता सोंपयता. स्पीकर सर, आमकां आमकां जो आसा म्हणजे विकसीत भारत 2047 करता आसतना विकसीत गोवा 2037 हे आमकां कंप्लीट करपाक जाय. गोंयचो विजन डॉक्युमेंट स्पीकर सर आमी करपाक घेतला. आमकां सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोंयांत पुराय करता आसतना गोंयच्या ह्या विकासात तुमच्या सगळ्यांचो हातभार लावप हे गरजेचें आसा. आयचे पोर्टफोलियोज जे आसले हे खूब म्हत्वाचे पोर्टफोलियोज आसले, तातूंतल्यान सगळ्या जाणांनी आपलें योगदान सजेशन्स दिलां. ते म्हणटले आमी उलयला ते हांवें आयकोंक ना काय म्हणून, हांव तांकां मुद्दामून कळोंक जाय म्हणून सांगता. हे सगळें बरोवन आनी टायप मारून तुमचें सगळें काडलां. तुमी जरी हांव हावजान नासलो जाल्यार प्रत्येक जाण कितें उलयलां हेजो सगळ्याचो म्हाजे कडेन पुराय स्टेटमेंट हांवें घेतलां आनी हे सगळें कन्सिडर करून हांव म्हज्या पर्टिक्युलरली डिपार्टमेंटाक ते कर दिता. एकूच minute speaker sir, speaker sir, speaker sir, हांव ताका सांगता की तांच्या सगळ्या जाणांनी विकसीत गोवा 2037 पार्टिसिपेट जावचें इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां हांव सोंपयता. देव बरें करूं. विरेश बोरकर. जो पयलो प्रश्न आसा तो म्हणजे ते हार्नस केसीस आसा कॉम्पन्सेट ग्राउंड 732 आसा. सो हो केन्ना पर्यंत क्लियर जातले हें मातशें मुखेलमंत्र्यान सांगचें, कारण अशें जाला कितलींशीं वर्सां जालीं ती पायलींग जायत आसा. स्पीकर सर, तशेंच कोवीड वॉरियर्साच्या टायमार स्टाफ नर्सीस आनी एमटीएस हेंकां रेगुलरायज करतले म्हूण सांगलेलें, पण ते अजून पर्यंत जाल्लें ना. तशेंच स्पीकर सर, आमचे आगासाहेब पुलीस स्टेशनान 20 स्टाफ शॉर्टेज आसा आनी आमी डिमांड केल्लो की ट्युरिस्ट पुलीस जे आसा ते आमकां डिप्लॉय करचे, हे केन्ना मेळटले? स्पीकर सर, आनी जो शॉर्टफॉल वॉटर शॉर्टफॉल जो आसा तो 1334 वॉटर शॉर्टफॉल ऑल ओवर गोवा आसा आनी आमच्या मतदारसंघात 2 MLD water shortfall. Speaker sir, जो मंगेश कुट्टीकर म्हणून आसा तेजो कॅश मातसो एक Can I just speak? तो कॅश अमावंट आसा तो आउट करचो मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट ब्लॅक स्पॉट आमच्या हितून ते ब्लॅक स्पॉट आसता, Speaker, sir. UP आसा पळय. I have brought an important issue. तेजी मातशी ब्लॅक सांगची आनी सायन कित्याक? तेजे मातशें एश्योरन्स दिवचें की ती फायल आसा, हांव तो कित्याक ते उलयता. Honorable Speaker, I have brought issue relating to Principal Chief Engineer who has committed a fraud by promoting 49 ad hoc when even financial provisions are not made, overlooking DAs. हांव चेक करता. And next thing, I have also उलयता. got his brother-in-law, his उलयता, brother Speaker which he has sir. Promoted. PC Gauresh Naik I have also spoken about. Speaker sir, हांव उलयता. Venzy Vegas. Yes, and one minute. Coastal Police, we have not filled up posts on 2021, though the posts are available, if you can just fill them up. Okay. And IRBN merger, you are saying it is under consideration, but nothing has Okay. been given. And multipurpose health worker, you had assured last time that those under skill development, you will make some provision for them, but poor boys are still waiting outside. Nothing can be done. You had even said to modify that Venzy mark Vegas. sheet, if something Yes. can be done. Yeah? Now I put the cut motions to demand sir, numbers. एकूच हांव 2 मिनटां सांगता फक्त. हार्नेस केसीस तेणी सांगल्या पळय न्हू, तेज्या अंतर्गत ते आमी 10%चो कोटा आसा, म्हणजे 700चें लिस्ट आसा. पण जो आतां डायरेक्टली लायनमॅन आनी कोण जर एक्सिडंट जावन वता जाल्यार ताका आमी प्रायोरिटी दिता आनी करता, इतके प्रायोरिटी घेतला. कारण करता आमी सगल्या गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया 5% कोटा आमी 10%क दिता. स्पीकर सर, हे जे म्हणजे आमी जे डेली वेजीसचेर वर्कर आहा तांकां 5 वर्सां आतां जाल्या, ते 2 वर्सांनी स्पीकर सर तेंचे प्रोविजन आसा, तांकांय बी टेंपररी स्टेटस मेळटलो. ब्लॅक स्पॉट सगळी कडले हांवें काडपाक लायला. आमी हाजो जो एडॉक प्रमोशन आनी ते according to the procedure it is have completed, तितूर faulty procedure कांयच ना. कोस्टल पुलीस जी आसा स्पीकर सर हांव घालपाक लायता. आयआरबीनाचेर अन्याय जावचो ना. एमएचडब्ल्यू जे आसा पयलीं मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर हांचें क्वॉलिफिकेशन ते एएनएमाच्या एट पार करपाक जाय, ते फक्त हांव करून तांकां थंयसर एप्लाय करपाचें प्रोविजन हें हांव करून दिता. And the Crorepati police constable, तें दिता हांव. you have to conduct inquiry on that. I've given ते the तो documents. तो करता हांव. करोडपती कळ्ळो म्हाका. Take हो action करता. against him. Now I put the cut motions to demand numbers 42, 43, 85, 2, 5, 6, 8, 9, 11, 12, 14, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 30, 32, 56, 61 and 90 to the circulated list number 9, 9A, 9B, 9C, 9D, 9E and 9F to the vote of the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. The noes have it, the noes have it, the cut motions are negative. I put the demand number 42, 43, 85, 2, 5, 6, 8, 9, 11, 12, 14, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 30, 32, 56, 61 and 90 listed for today to the vote of the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The demand numbers 42, 43, 85, 2, 5, 6, 8, 9, 11, 12, 14, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 30, 32, 56, 61 and 90 are passed. Honorable Minister Atanasio Monserrat, Minister for Revenue, may move. The House is extended by 10 minutes. Atanasio Monserrat, Honorable Minister for Revenue, may now move the motion for leave to introduce Indian Stamp Goa Amendment Bill 2025. Sir, I request for leave to move the move the motion to introduce bill number 38 of 2025, the Indian Stamp Goa Amendment Bill 2025. The question is that leave be granted to introduce the Indian Stamp Goa Amendment Bill 2025. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The minister may now introduce the bill. Sir, I introduce the bill. The Indian Stamp Goa Amendment Bill 2025 is introduced. Now, Honorable Minister Shri Mauvin Godinho, Minister for Panchayats, may move the motion for leave to introduce the Goa Panchayat Raj Amendment Bill 2025. So I request for leave to move the motion to introduce Bill number 41 of 2025, the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2025. The question is that leave be granted to introduce the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2025. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The minister may now introduce the bill. So I introduce the bill. Goa Panchayat Raj Amendment Bill is introduced. As there is no business before the House is adjourned till Wednesday, the 6th of August, 2025 at 11:30. Thank you.